डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. इंडस्ट्रीज आणि पंचायत आणि ट्रान्सपोर्ट ताका सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा. सगळ्यात पयलीं कमिंग टू इंडस्ट्रीज. स्पीकर सर, हांव परत एकदा रिपीट करता. म्हाका दिसता आमकां आमदार जावन 4 वर्सां जाल्लीं आसात आणि म्हज्या मतदारसंघात लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. हाचो जो प्रोसेस जालो तो एक्झॅक्टली आतां 10 वर्सां जाल्लीं आसात. ऑक्टोबर 4, 2016 ही जागा ऑफिशियली IDCक ट्रान्सफर केल्ली आणि मागीर ट्रान्सफर जातूकसुनी मागीर तुका 2017 प्रोविजनली अराउंड 98 प्लॉट जाले. सबंद जागा असली ती 3,25,000 स्क्वेअर मीटर असली आणि मागीर स्लो काम चल्लें. जेन्ना हांव आमदार जालो 2022 हांव जावच्या पयलीं थंय फक्त बारीक रस्तो आशिल्लो, लायट नासली, उदक नासली. 2022 जेन्ना आमदार जालो रस्तो वायडनिंगाक घेतलो. उदकाचो जो विशू आसलो ते आमचे WRDन 20 MLD रॉ वॉटर प्लांट केला आणि तितले 5 MLD आसा ते हे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक दिला. ते ग्राउंड लेवल रिजर्व केला, ओव्हरहेड टँक केला, सबंद पायपलायन केली. इलेक्ट्रिसिटीचे काम चडशे जाल्ले आसा पण सबस्टेशन अजून जावंक ना लाटंबारचे इंडस्ट्रियल इस्टेट. मिनिस्टर आसता, मिनिस्टराक कितें दिसता पळय, स्पीकर सर हांव इतलेंच सांगता, ते लोक ते इंडस्ट्रीक पळोवन म्हातारे जाल्यात. 2016 आमी सुरू केल्ली आसा आणि आतां खंय तरी प्लॉट अलॉट जाल्यात. 3 फेजींनी प्लॉट अराउंड 50 प्लॉट अलॉट जाल्यात. फक्त 3 प्लॉट जे IPBक जाले तितले एकट्यानच काम सुरू केलं. इम्पेरियल डिस्टलरी म्हणून तांणी 15,000 स्क्वेअर मिटराचेर. हांव कितलेशेच फावटी MDक सांगला, चेअरमॅन म्हजे सायटीक आसा तांकांय सांगला. सो म्हजो एकूच आसा रिक्वेस्ट सिन्सियरली मिनिस्टराक, मिनिस्टर म्हणजे इंडस्ट्रीच्या देगेक रावता, की तांणी स्वता मन घालून लास्ट 1 वर्स उरला त्या कंपनीक जांकां तुम्ही प्लॉट दिला तांकां सुरू कर म्हणून सांगात, नाल्यार रिवोक तरी करात. म्हाका दिसता की ही इंडस्ट्रियल इस्टेट सुरू करपाक मिनिस्टरान स्पेशल लक्ष घालपाचो इतलो म्हाका एश्युरन्स आज तांणी दिवपाचो आणि इट शूड गिव मी अ टाइम फ्रेम. बाबा ह्या टायमाक इतले प्लॉट जातले. 3दा प्लॉट ऑक्शन केला. हांव जाल्यार सांगता फेब्रुवारी 2024 27 प्लॉट हे केला, अलॉट केला. 25 14 प्लॉट अलॉट केला आणि परत एकदा 25च्या म्हणजे सेकंड हाफाक 13 प्लॉट केला. ऑलरेडी 53 प्लॉट अलॉट केल्ले आसा. एकट्यानूय काम सुरू करू ना आणि दिस आर ऑल तुम्ही आम्ही जेन्ना तशी ठरयल्ली तशी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री तशी तुम्हीच ठरयल्ली मंत्री साहेब. सो म्हजो एक सिन्सियर रिक्वेस्ट कशें आसात अनएम्प्लॉयमेंट हो इश्यू वाडत आसात. आमच्या भुरग्यांक तिसल्या सावरदाट आसूं, उस्पा आसूं, लाटंबारसे तांकां दिसता ही इंडस्ट्री केन्ना तरी सुरू जातली आणि आमी जे हांगच्यान वेर्णा वता, हांगच्यान कुंडय वता ते इतले डिस्टन्स हे जातले. आय फील समवाव म्हाका पर्सनली दिसता हांव कितले पुश करून देर इज अ लिमीट फॉर मी. सो समवाव हांव MD बसला दिसर MDकूय हांव कितले फावटी सांगला, बट हॉनेस्टली स्पीकिंग आय एम नॉट फायंडिंग एनी प्रोग्रेस. सो मिनिस्टरान ताचेर म्हाका आज एश्युरन्स दिवपाचो, ना जाल्यार तरी सांगपाचें बाबा ही आनी फुडली 5 वर्सां जावची ना 10 वर्सां आमी लोकांक सांगता हाच्या वयली आशा सोडात म्हणून तूं सांगता इंडस्ट्रियल इस्टेटी वयली. सो हाचेर मातशें सिरियसली हे करपाचो हो म्हजो मेजर इश्यू आशिल्लो. स्पीकर सर, सेकंड इश्यू आमचे बस स्टँडाचें काम ह्या फावटी खूब प्रोग्रेस जाल्लें आसा. म्हाका लास्ट एक 20% बी उरला फिनिशिंग काम. सो प्रोबेबली एक पावसा पयलीं इनॉग्रेट जातलो अशी अपेक्षा धरता. चडशें काम जाला, मदीं इन बिटवीन स्लो जाला फॉर मेनी रिजन्स, कॉन्ट्रॅक्टर एंड ऑल, पण आता जाला. कित्याक लोकांचें कशें आसता एकदा ते सुरू जावन जाल्लें आसता. स्पीकर सर, म्हजो जो मतदारसंघ आसा तो असो खूब हे आसा, म्हणजे वायड स्प्रेड आउट आसा, स्पेशली द रुरल एरिया. सिटीन आमचे बरें आसा, एकूच कॉम्पॅक्ट एरिया, म्हणजे मिनिस्टराक सगळें खबर आसा. सो त्यामुळे ह्या हातून मतदारसंघात बसी आसपाचें खूब गरज आसा. लास्ट 4 वर्सांक एकदाच आमकां एकूच बस दिल्या, ती वडावल म्हणून आमच्या गांवांत बसूच वचनाशिल्ली, ती एक कदंबा बस दिल्ली आसा. सो आनीक बसी घालचे गरज आसा. म्हाका दिसता कदंबा कॉर्पोरेशनाक म्हाका दिसता तांचे ते कदंबा बसी आतां फुडल्या वर्सा वॉट आय गॉट द डेटा आनी एक 150 बसी स्क्रॅप जातले. सो ह्या बजेटीन 137 बसीस हाडटा म्हटल्यार म्हाका दिसता तो नंबर इज नॉट इनफ. तो नंबर खूब वाडोवचो पडटलो, चड बसी लावचे पडटले. आज कितें जालां, शहरांतल्या लोकांक आपले स्वताच्या व्हेहिकलान काम करू शकता, पण गावात तशी परिस्थिती ना. गावात अजूनही लोक आसात
की जे सकाळचेच बशीक रावतात, अजूनही लोक रातचे पणजेच्यान घरा येवपाक रावतात, आमच्या गावांनी येतात, असे कितलेशेच लोक असतात बशीक हे वचपाक. सो त्या खातीर मंत्र्यान लक्ष घालून अवनू तरी त्यांनी जास्त बशी घेऊन गावांनी जाय. म्हज्या मते जाय सांगात कितली कडेन जाय. म्हज्या मते स्टोरी सांगता, एक बस साखळेच्यान ती म्हाका दिसता ओल्ड गोवा येता. सो आमचे बिचोलचे लोक उठतात आणि सकाळी उठता आनी साखळे वतात आनी थंयच्यान बस घेवन येतात. ताका कोणाक तरी पेरंट्सांक सोडची पडटा, इतली कमतरता आसा. बस बी हे म्हणटात न्ही, बस स्टँड हे कॉमन मनशाचे प्रश्न, आणि हे कॉमन मनशाचे प्रश्न सुटावो जावपाची खूप गरज असता. नाजाल्यार आमी कशे आसा जे व्हडले व्हडले हायफाय गोष्टी उलोवन हांगा बेजीक जर नेसेसिटी ना, इट स्पीक्स बॅड. आमच्या आतां एक मेणकुरच्या शाळेक ती म्हाका हेडमास्टर येवन मेळपाक सोदता, तर तांकां डेडिकेटेड बस ना, तांकां बस दिल्या, त्याच बसीन भुरगीं वतात, त्याच बसीन बाकीतले गांवाचे लोक वतात. असे प्रत्येक गांवांचे इश्यू आसा. एक टायमाक आमच्या गांवांनी, म्हणजे हांव भुरगें आसतना दिसता गांवांनी कितलेशेच बशी वताले 21 वर्सां पयलीं, आतां कमी जाल्ले आसात बशी. सो मंत्र्यान ताचेर लक्ष घालून हे करपाचें. कमिंग टू पंचायतीन पयलींच आमचे स्टाफ कमी आसता आनी त्या स्टाफाक तुम्ही ती मदीं SIR ड्युटी, मागीर BLO ड्युटी, आणि मागीर कितें जाता, लोकांची कामां अडकता आनी सेक्रेटरी कितें म्हणटा, स्टाफ कोण ना म्हणून आपण हे करू शकना म्हणटा. सो देर आर कितें आसता, मल्टिपल एक्सक्युजीस आसता. सो तो पंचायतीचो जो स्टाफ आसा तो वाडोवपाचो हे म्हणजे तो वाडोवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, थँक्यू स्पीकर सर. Thank you, Honorable MLA Chandrakant Shetty, Honorable MLA Kedar Naik. I stand to support the demands and oppose the cut motions placed in the House. Speaker sir, demand number 13, transport. Speaker sir, I'd like to thank Honorable Transport Minister for providing KTC bus service at Sangolda, Girim, Mapsa, which was much needed. Because the last assembly आम्ही request केलेली आणि Honorable Transport Minister was kind enough to give me bus service which was appreciated by all the locals, especially senior citizens. एक खरेच Honorable Ministeraक प्रसाचे त्यांनी ब्लेसिंगूय दिल्या. स्पीकर सर, सामके बरें काम जालां, पूण मातशी सर्वीस जी आसा इरेग्युलर आशिल्ली. आय हॅव कन्वेड दीस टू दी KTC ऑफिशियल्स आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की KTC ऑफिशियल्सांनी की ही बस नवी दिता म्हणून आमकां, पूण ती बस अजून नवी येवंक ना, पन्नीच आसा आनी सर्वीस मातशी इरेग्युलर आसा. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की मातशें हितून लक्ष घालून एक नवी बस दिवची आनी सर्विसूय आसा ती मातशी रेग्युलरायज करची म्हणून. स्पीकर सर, फ्रेश एकेडमीक इयर फॉर स्कूल विल स्टार्ट इन दीस इयर जून. स्पीकर सर, निदला ते कुजिरा आमचे खुबशे स्टुडंट वता आनी थंय बसीची KTC बसी शॉर्टेज असल्या कारणान कितलेशेच पेरंट्सांक म्हणजे तांकां स्वता मागीर ते पावूंक वयचें पडटा. सो जर एडिशनल बस घातली जाल्यार हेजो आमकां फायदो जातलो, आमच्या स्टुडंटांक फायदो जातलो. स्पीकर सर, एक कोणी पेरंटाक 2 जर भुरगीं आसा जाल्यार एक भुरग्याक ताका स्पेशली एक भुरगें बसीन वता आनी दुसऱ्या भुरग्याक सोडपाक लागून ताका परतून त्या कुजिरा कडेन वचचें पडटा. सो मातशें हेजेर लक्ष घालचें. 137 बसीस नव्यो येता, त्यो म्हाका दिसता ह्या एड्युकेशन सेक्टरान घालपाच्या भुरग्यांक बस दिवपाची गरज आसा. आनी हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की मातशें लक्ष घालून ह्यो बसी आमकां दिवच्यो म्हणून. स्पीकर सर, मोटरसायकल पायलट जे आमी सदांच पळयता, आमकां ते एवरी नाक्यार आमी म्हणटात नाक्यार TTR बाजारांत आमकां पयलीं दिसताले, पूण आयज हो कावंट देंवन सामकें ते मूठभर उरलेले आसा म्हणटा तशें जाल्या. ते जाणटे जाल्या आनी ते म्हणजे ते प्रोफेशनांनी फुडें व्हरपी कोण ना. सो म्हाका दिसता जी तांकां स्कीम आशिल्ली, जे फायनान्शियल असिस्टन्स तांकां मेळटाले, हे फायनान्शियल असिस्टन्स ही स्कीम म्हाका दिसता परतून सुरवात करपाची गरज आसा. हे कितलेशेच पायलट आसा, हे म्हणजे जाणटे जावन ते दुयेंत आसा, कितलेशे जाणां किडनी फेल जावन ते डायलिसीस तेंचे चालू आसा. सो मातसो तांकां फायनान्शियल असिस्टन्स जर गव्हर्मेंटा कडेन मेळत जाल्यार तांकां आनी तेंच्या फॅमिलीक फायदो जातलो. स्पीकर सर, आनी एक तांचे रिक्वेस्ट आशिल्लें की हेल्मेट जे आसा म्हणजे ते पिलियन रायडराकूय घालचें पडटा. म्हाका खबर ना ते म्हणजे इफ इट इज नॉट पॉसिबल, पूण रिक्वेस्ट करता की आनी कितें हेजेर सोल्युशन काडूंक मेळटलें आमी तांकां हेल्प करची गरज आसा. स्पीकर सर, आय कॉम्प्लिमेंट एंड एप्रिशिएट गव्हर्मेंट फॉर टेकिंग इनिशिएटीव टू रिजॉल्व टॅक्सी इश्यू. स्पीकर सर, एक खरेंच प्रोएक्टीव स्टेप ह्या वटी गव्हर्मेंटान घेतलेले आसा आनी एक प्लॅटफॉर्माचेर हाडून एक मिटींग कॉल आउट करून तेंचे इश्यूज जे आसा हे जाणा जावन घेवन
एक बरो ते दिसा आउटकम आयिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता ते दिसा 3 असिस्टंट डायरेक्टर आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स जे आसा यांचे आनी आमचे टॅक्सी असोसिएशन त्यांचे एक असोसिएशन हे करून मिटींग अनेकदां सिरीज ऑफ मिटींग घेवन म्हणजे कितें कितें शॉर्टफॉल आसा ह्या हितून तेंच्यांनी ते पॉयंट टू पॉयंट सांगलेले जावं आनीक तेंचे इश्यूज जे आसा टॅक्सीकारांचे म्हाका दिसता ह्यो मिटींग सिरीज ऑफ मिटींग जर जालेले एक हे आमचे इश्यू आसा हो रिजॉल्व करूंक आमकां फायदो जातलो आनी स्पिकर सर म्हाका दिसता एक विन विन सिच्युएशन आसतलें कित्याक इतल्या वर्साचें एक पेंडींग टॅक्सी इश्यू आमी म्हणटा जाल्यार हो जर रिजॉल्व जालो जाल्यार विन विन सिच्युएशन फॉर टॅक्सी ओनर्स फॉर द गव्हर्मेंट आनी सगळे टुरिस्ट कोण हांगा गोंयांत येता तांकां हेजो फायदो जातलो सो खरेंच एक बरें स्टेप घेतला हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की हे फुडें व्हरचें आनी जाता इतल्या बेगीन जो डिजिटल प्लॅटफॉर्म आमी इंट्रोड्यूस करूंक सोदता तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन हे इश्यूज ऑल्सो रिजॉल्व करचो आनी एट द सेम टायम वी हॅव टू टेक केअर की आमचे टॅक्सी भाव जे आसा आनी टॅक्सी बिझनस जो आसा हो आमच्या नीज गोंयकारां कडेनूच उरचो सो ताका लागून ते दिसा हेंच्यांनी बॅचाचे आनी वेरियस अदर इश्यूज दे हॅव रेज्ड तोय बीन म्हाका दिसता सुटावो करपाची आमकां गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा की सरकार हेजेर बेगींतल्या बेगीन एक बरें सोल्युशन घेवन येतलो स्पिकर सर डिमांड नंबर 19 इंडस्ट्रीज ट्रेड एंड कॉमर्स स्पिकर सर वेकन्सीज ज्यो इंडस्ट्रियल इस्टेटीन येता ह्यो वेकन्सीज म्हाका दिसता न्यूजपेपराचेर येवपाची एडवर्टायज जावपाची गरज आसा जे करून आमचे लोकल युथ्स आसा आमचे गोंयकार भुरगे जे आसा तांकां ह्यो वेकन्सीज अप्लाय करून तांकां म्हणजे थंय एम्प्लॉयमेंट मेळटले स्पिकर सर अनेक गरज आसा की जे जॉब्स थंय येता ते जॉब्सांचेर कॅपिंग करपाची सर्टन पर्संटेज ऑफ जॉब्स शूड बी मॅन्डेटरी फॉर गोवन युथ्स आनी लास्ट टायम आमी हे डिस्कस केल्लेले आनी म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी एक पॉलिसी घेवन येवपाची आमकां गरज आसा आनी खात्री आसा की ऑनरेबल मिनिस्टरी हाडटले म्हणून स्पिकर सर बर्जर फायर उगडास आसतली की 2 वर्सां पयलीं पिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेटीन एक बर्जर पेंट फॅक्टरीक उजो लागलेलो तेजो स्पिकर सर इन्क्वायरी रिपोर्ट कित्याक लागून उजो लागलो कितें जालें अजून भायर येवंक ना आनी जे लोकल्स आसा हे परतून परतून आमकां विसरत आसा तांकां खंयच्यान तरी कळटा हे फाटल्या दिसांनी कळयलें की ही परतून फॅक्टरी स्टार्ट केल्या म्हणून सो देर इज अ फियर एंड एन्झायटी अमॉंग द लोकल्स एंड सरावंडींग एरिया हेका तेकून सामके सगळ्यो रेजिडेन्शियल एरिया आसा सो आमी तेन्ना रिक्वेस्ट केल्ली की इदर शिफ्ट दिस इंडस्ट्री टू अदर इंडस्ट्रियल इस्टेट ऑर शट डावन दीस फॅक्टरी म्हणून सो गरज आसा की जो इश्यू म्हणजे इन्क्वायरी रिपोर्ट आसा हो मातसो पब्लीक करचो आमकांय कळोवचो जे करून लोकां कडेन आमी पावयतले आनी ही इंडस्ट्री आसा हांव अनेकदां रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी म्हणजे एक इदर ती भायर व्हरची नाजाल्यार त्या एरियाची रेजिडेन्शियल एरियाच्या कडल्यान पयस व्हरची स्पिकर सर डिमांड नंबर 31 पंचायत स्पिकर सर म्हाका दिसता कंटिन्युअसली ईच एंड एवरी MLA जे म्हाज्या पयलीं कोण उलयला तो ह्या टॉपिकाचेर उलयला मोस्ट ऑफ द पंचायत स्टाफ म्हाका दिसता BLO म्हणून ड्युटेक ते घालता आनी टोटल पंचायत जी आसा ही पंचायत ऑपरेट जायना टोटल पंचायत पॅरलायज जाता आतांच SIR एक्सरसायज जे आसा तितून कंटिन्युअसली तांकां म्हयनोकून मायज तांकां BLO ड्युटी आशिल्ले पंचायतीन अशें म्हणजे इन्कम सर्टिफिकेटीक लागून लायसन्साक लागून तेंच्या रिन्युवलाक लागून आमच्या साद्या टॅक्स भरपाक लागून सुद्दां कोण नाशिल्लो पंचायतीन सो एवरी इयर हो टॉपीक येता एवरी इयर सगळे आमदार उलयतात पूण म्हाका दिसता हेजेर कांयच हेजेर सोल्युशन येना हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता सगळे सरपंच पंचायत मेंबर आमकां कंटिन्युअस 4 वर्सां जालीं ह्या इशूक लागून आमकां सांगता खरेंच सिरियसली आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हे घेवचें आनी जे करून म्हणजे एक मिनिमम स्टाफ एक BLO बीन घालूंक दिवचो पण अशें मॅक्झिमम घालून दिवचें न्ही हेजेर लक्ष घालचें आनी हे म्हणजे हो इशू सॉर्ट आउट करतो स्पिकर सर आय थँक गव्हर्मेंट फॉर रिवायझींग द ऑनररियम फॉर ZP सरपंच पंचायत मेंबर्स एक खरेंच बरें काम केलेलें आसा सरकारान आनी ताका लागून हांव मिनिस्टराक कॉम्प्लिमेंटूय करता CMाकूय कॉम्प्लिमेंट करता स्पिकर सर government have announced in the budget to regularize the service of contract employees who have completed 10 years. But Speaker sir, similarly there are so many contract daily wages employees in the panchayat who have completed 10 years. So तांकांय consider करचें आनी सेम स्किमीच्या अंडर तांकांय घेवचें तांकांय रेग्युलायज करचें 15-15, 20-20 वर्सां आतां जालेली आसा की अजून कॉन्ट्रॅक्ट आनी डेली वेजीसाचेर एम्प्लॉईज आसा स्पिकर सर लास्ट स्पिकर सर 7th पे कमिशन it is still not implemented to panchayat employees अजून तांकां 6th पे मेळटा
तांकांय दुखता की सगळ्यांचे म्हणजे एवरी इयर आमी पळयता पंचांचे सरपंचांचे सगळ्यांचे सॅलरीज आमी वाडयतात पूण तेंचे 7th पे अजून तांकां इम्प्लिमेंटेशन जायना. सो हांव रिक्वेस्ट करता की एटलिस्ट ह्या बजेटान तेंचे म्हणजे तांकां इम्प्लिमेंट करून तांकां हेजो म्हणजे फायदो जावन दिवचो आनी तांकां ते इनजस्टीस तांकां दिसता की आपल्याचेर जाता हे काडून घेवचे. इतलेच स्पीकर सर, थँक्यू. Honorable Member Pramesh Seth. स्पीकर सर, आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 31 पंचायत, हांव आमचे आदरणीय मंत्री यांचे आभार मानपाक सोदता जेंच्यांनी आमकां दीनदयाळ पंचायत राज ऍक्ट स्किमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट स्किमीच्या अंतर्गत आमची कारापूर सरवण पंचायत बिल्डिंग बांदून दिली आणि त्यान पयलीं मये आनी चोडण ही सुद्धा पंचायत बिल्डिंग ह्याच फंडासून बांदून दिली. स्पीकर सर, हांव आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता की आमची मतदारसंघातली एक नारव्या पंचायत बिल्डिंग नवी जावची असो एक अर्ज आमी प्रपोजल मूव केल्लो आसा पेंडींग बिफोर DOP. ही पंचायत बिल्डिंग सुद्धा ह्या फंडांसून जावची अशें मागणी करता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव आमच्या मंत्र्याचे आभार मानपाक सोदता जेंच्यांनी आमकां GIA फंड टायमली दिल्लो आसा आनी त्यामुळे आमच्या गरीब पंचायतींचे थोडीशी कामां फुडें सरलेली आहा. स्पीकर सर, तशेंच हांव आमचे माननीय मंत्री आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे अभिनंदन करता, आभार मानता जेंच्यांनी आमचे सरपंच पंच मेंबर यांचे ऑनरेरियमूय वाडयल्ले आसा. स्पीकर सर, थोडीशी सजेशन आनी डिमांड करपाक सोदता. जे आमचे MRF शेडी आसता पंचायती बिल्डिंगेन किंवा पंचायतीच्या भायर, ह्यो MRF शेडी बांदून तर सरकारान दिल्ले आसा किंवा त्यो एक्झिस्टिंगली काम करता, पण प्रॉब्लेम अशें जाता स्पीकर सर की लोकांचे कंप्लेन्स खूब येता आनी कंप्लेन येवपाचें कारण कितें? आमी पंचायत सगळी जबाबदारी घेता, पंचायत जबाबदारी घेता की कलेक्शन ऑफ वेस्ट कलेक्ट करता, पण तो डिस्पोजल सारको जायना, टायमली जायना, त्यामुळे एक्युमुलेशन ऑफ वेस्ट जाता आनी थंयसर मागीर जीव जंतू निर्माण जाता आनी वास येता आनी ह्या वासाक लागून जे नियर बाय विसिनिटींतले लोक आसतात ते कंप्लेन करपाक लागता. म्हणून हांव मागता स्पीकर सर, हे जे वेस्ट मॅनेजमेंटाक जो पयसो जायो तो जास्तीत जास्त पंचायतींक दिवचो आनी जेणे करून हो जो वेस्ट आहा तो टायमली सेग्रिगेट जावन तेजो फायनल डिस्पोजल जावपाक जाय. तेन्नाच ह्या विसिनिटींतल्या लोकांक हेजे इम्पोर्टन्स कळटलें की आमच्या गांवचो कचरोय बी उचलोवपाक जावो आनी तांकांय बी त्रास जावंक जायना. अशा तरेचे ट्रिटमेंट ह्या MRF फॅसिलिटीन मेळपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जो EHN नंबर एनेबल हाऊस नंबर जे आमचे पंचायत डिपार्टमेंटान आमच्या काही लोकांक पयलीं दिल्ले आनी हे नंबर दिवपाचें कारण आसलें फक्त हाऊस टॅक्स कलेक्शन करपाक लागून. पण स्पीकर सर, ज्या नागरिकांनी आपली घरां बांदली हे नंबरांक एप्लाय केले, पंचायतीन तांकां हे नंबरूय दिले, पण आयज कोर्टाच्या आदेशानुसार ह्या घरांक लायट आनी नळ मेळना. स्पीकर सर, तेन्ना आमच्या सरकारान एक निर्णय घेवन एक कायद्यान बदल करून हे EHN नंबरांक वन टायम जांकां मेळ्ळा आपल्या घरान आपली ज्या जागेन घरां बांदलेली आसा अशा ह्या घर मालकांक EHN नंबरान पासून फायदो जावपाक जाय आनी लायट आनी उदक मेळपाक जाय, इतले प्रोटेक्शन बील हाडपाक जाय अशी मागणी करता. स्पीकर सर, तशेंच 15 फायनान्साचो आनी 16 फायनान्साचे पयशे जास्तीत जास्त स्पीकर सर आमचे हे कचरो विल्हेवाट करपाकूच लागता. त्यामुळे खंयच्याच वॉर्डान पंचायत वॉर्डान हे 15 फायनान्स 16 फायनान्साचो पयसो एक डेव्हलपमेंट वर्क करतलो म्हटल्यार मेळना. म्हणून हांव मागणी करता स्पीकर सर, 15 फायनान्साचो पयसो आनी 16 फायनान्साचो पयसो जो आसा तो स्पेशली डेव्हलपमेंट कामाकूच दवरचो, तो स्पेशली हेका कचऱ्याची विल्हेवाट करपाक वापरचो न्हू. स्पीकर सर, तशेंच आमचे पंचायत सेक्रेटरीज जे आसा ताका काही कडेन 2 चार्जीस आसता, काही कडेन 3 चार्जीस आसता.
पण अशें हे कितले पर्यंत चलतले स्पीकर सर. म्हणून आमच्या माननीय मंत्र्यान बेगींतल्या बेगीन हे जे सेक्रेटरीज कमी आहा ते भरून घेवचे आनी डिपार्टमेंटान सिंगल्ली जो काम करूंक शकतलो अशें स्पीकर सर सेक्रेटरी नेमपाक जाय स्पीकर सर. तशेंच BLO जे आसता सर स्पीकर सर, जे आमचे स्टाफ आसता ताका BLO ड्युटी दिवची न्हू अशें आतांच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जशें डिसिजन घेतलेलें आहा की त्यांचो स्टाफ जो आहा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो तो BLO ड्युटीक आसलेल्या सगळ्यांक काडटले ते. तशेंच डिसिजन आयज आमच्या डायरेक्टर ऑफ पंचायत ह्या डिपार्टमेंटान घेवन BLO ड्युटी तेंचे कॅन्सल करून दुसऱ्यांक दिवची अशी मागणी करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना हांव मागणी करता जे आमचे पायलट भाव खूब तेंपा पासून हे पारंपारीक पायलट वेवसाय करीत आसले. 2003 मेरेन तो हेंची संख्या जी आसली ती 5 ते 6 हजार आसली. आयज प्रेझेंटली हेची संख्या फक्त 1600 आसा. म्हणजे हे जे पायलट वेवसाय हो कमी कित्याक जाला हेचेर विचार करपाची गरज आहा स्पीकर सर. आज हे जे पायलट आसा हांकां खंय तरी 50 वर्सां जाल्या नंतर एक तांकां 2000ची फायनान्शियल स्कीम मेळटाली, तांकां बॅकींग मेळटालें, ते आयज बंद जाल्लें आहा. 2018 मेरेन ही स्कीम चालू आसली, तेच्या नंतर ती बंद जाली. तशेंच तांकां मोटरसायकल जी आसा ती रिप्लेस करपाक तांकां एक स्कीम आसली, ती बी स्कीम बंद जाल्ली आहा स्पीकर सर. तर ह्यो आमचे जे पायलट भाव आहा तांकां हो हेल्पिंग हँड म्हणून आमच्या गव्हर्मेंटाचो मेळपाक लागून ह्यो स्किमी चालू करच्यो आनी पारंपारीक जो पायलट वेवसाय आहा गोंयांत, टॅक्सी सारको जो पायलट वेवसाय तो बी ताका चालना दिवची स्पीकर सर. तशेंच आमच्या रुरल एरियांनी जो ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी बरी वाडपाक जाय म्हणून आमी वारंवार ह्या सभागृहांत स्पीकर सर आमी आवाज उठयता की आमकां कदंबाच्यो सर्विसीस रुरल गांवांनी जास्ती जावपाक जाय. पण आज पासून स्पीकर सर ही फॅसिलिटी बरी जाली ना. आमकां जितल्या पर्यंत बसी अवेलेबल जावपाक जाय त्यो बसी येयना स्पीकर सर. म्हणून हांव मागणी करता डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष घालून बेगींतल्या बेगीन जे ट्रान्सपोर्ट हाडपाक जाय बसीज ह्यो हाडच्यो. तशेंच आतां आनीक अश्यो टायमार 15 वर्सां जाल्या नंतर बसी स्क्रॅप जाता. त्या स्क्रॅप जाल्ल्या बसीचेर परत तेजें कॉम्पेन्सेशन कशें करतलो, दुसरे बसी हाडपाक लागून एक प्लॅन तयार करचो. नाजाल्यार स्क्रॅप जाता बसी आनी थंय खूब लॅप्सीस जाता. अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. आज आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान परमिशन दिल्या नंतर खूब जाग्याचेर हे करता म्हणजे स्पीड ब्रेकर घालता. पण स्पीड ब्रेकर घालता आसतना इतले टायम लॅप्स करतात ते की पेंटींग जायना तेंचे. हे पेंटींग सुद्दां करून दिवपाक लागून इन्स्ट्रक्शन तशेंच दिवपाक जाय स्पीकर सर की वन्स इट इज इन्स्टॉल्ड स्पीड ब्रेकर घातल्या उपरांत तेचेर बोर्ड सायन बोर्ड जावपाक जाय आनी तो पेंटेड आसपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन इंडस्ट्रीज म्हाका दिसता स्पीकर सर 1-2 मिनटां उलयता. स्पीकर सर, आमचे गोंय एका कॉर्नराक आसल्या कारणान जास्तीन जास्त इंडस्ट्रीज प्रॉब्लेम फेस करता त्या रॉ मटेरियल अवेलेबिलिटीचे आनी तशेंच फिनिश प्रोडक्ट जे आसा हे भायर धाडपाक लागून तांकां एक्स्ट्रा एडिशनल कॉस्ट जाता. पर कॅपिटा जास्त जाता तेंच्या इनकम. म्हणून हांकां आयज इंडस्ट्री हांगासर चलोवपाक लागून खूब त्रास जाता. पूण हांव मागणी करता सरकारा कडेन आमच्या सरकारान हेचेर विचार करचो आनी एक बरी पॉलिसी हाडची ज्या जाग्यार आमच्या आतां इंडस्ट्री येयना ह्या गोंयांत. बरे इंडस्ट्री जर येतलो जाल्यार एक तरी पॉलिसी एक चेंज करचो पडटलो. मॅटर ऑफ पॉलिसी आसा तो जर चेंज केलो जाल्यार बरे इंडस्ट्री येवपाक खूब हेल्प मेळटले स्पीकर सर. तशेंच काही इंडस्ट्रीज ज्यो आसा त्यो आपली सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी सांबाळना स्पीकर सर. आपल्या वाठारांतल्या CSR फंड सुद्दां केन्ना यूज करिना. हेंचे केन्ना तरी एक इयरली ऑडिट जावचें स्पीकर सर. सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची जर ते करिना जाल्यार तांकां खंय तरी ते करपाक लावपाक सांगपाक जाय स्पीकर सर. तशेंच सेफ्टी ऑडिट जे आसता ते कंपल्सरी करपाक लागून तुमचे वारंवार विजिलन्स वाडोवपाक जाय स्पीकर सर.
जे इंडस्ट्रीज खंय तरी एका वर्साचो दाखलो घेता परत दुसऱ्या वर्साच्या रिन्युअल टायम काडटा आनीक 2 वर्सां वयता पण हे ऑडिट आमी जर इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटान जर केले जाल्यार हेजे सेफ्टी ऑडिट बरें जातलें तशेंच सोशली ते कनेक्टेड उरतले लोकां कडेन थँक्यू स्पीकर Thank you. Honorable MLA Ullas Tuwekar. स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कटभुशनाक उपस्थित करपाक उबो रावला स्पीकर सर डिमांड नंबर 13 ट्रान्सपोर्ट आमी पळयता की प्रत्येक गांवांनी जे ग्रामीण भागांत सुद्दां बशी आसच्यो लोकांक ते फॅसिलिटी मेळच्यो ह्या खातीर ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी आमचे मुख्यमंत्री यांच्यांनी एक बरी स्कीम काडल्या म्हजी बस आनी ह्या अंतर्गत जे आमचे गोंयचे जे गोंयकार आमचे जे ट्रान्सपोर्ट धंद्यान आसा तांचो खंय तरी धंदो आयज खंय तरी कमी जायत आसा अशा लोकांक एक बरें एक सपोर्ट मेळपा खातीर ही एक स्कीम काडल्या म्हजी बस आनी तांकां पर किलोमिटर 3 रुपया प्रमाणे म्हयन्याक तांकां 18,000 मेळटले आनी त्याच प्रमाणे त्यांचो जो इन्शुरन्स आहा तो 30,000 हो सरकार दितले आनी तांकां जर नवी बस घेतली 10 लाख दिवपाची अशें करून एक बरी स्कीम तयार केल्ली कडेन आसा आनी ह्या स्किमीन जर सगळे आमचे बस ओनर जर पार्टिसिपेट जाले जाल्यार गोंयान खुबशे आमचे जे रूट जे लोकांक बशी आहा थंय हे लोकांक पावपाक शकता स्पीकर सर आमी पळयता की प्रत्येक बस स्टँड हो बरो आसचो आमी भायल्या गांवांनी पळयता की बस स्टँडाचेर बरे मॉल आसता शॉप्स आसता आनी अशे तरेचे बस स्टँड आमच्या गोंयानूय आसचे ह्या खातीर ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सुद्दां एक बरी येवजण केल्या की PPP मॉडेलाचेर वास्को मडगांव आनी म्हापसा हे बस स्टँड जातले म्हणून आनी मागता मंत्र्या कडेन मातशें जाता तितले बेगीन जर जाले जाल्यार लोकांक बऱ्यो फॅसिलिटी मेळटल्यो आमी पळयता की स्कूल कॉलेज खुबशा कॉलेजींक स्कुलांचे बशींची मागणी आसा आनी त्याच प्रमाणे ह्या खातीर सरकारान ह्या बजेटान आमकां बसी घेवपा खातीर थारायल्ले कडेन आसा आनी हांव मागता की मंत्र्यान आमकां ह्यो बशी जाता तितले बेगीन दिल्यार ह्यो खुबशे लोकांची मागणी आमी पूर्ण करपाक शकतले स्पीकर सर आयज नवी टॅक्निक्स यूज करपा खातीर ITMSL यांच्या मार्फत बस ट्रॅकिंग आमची बस खंय वयता ती केन्ना येतली हें सगळें पळोवपाचें जावं तुजें तें कार्ड पेमेंट आनी समज कार्ड घेतलेलो 10% डिस्कावंट अशी कितल्योशी फॅसिलिटी ह्या फुडल्या येणाऱ्या काळान कदंबान आमकां पळोवपा खातीर आमच्या ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान ह्यो नवी टॅक्नीक हाडपाची थारायल्ले कडेन आसा स्पीकर सर आमी पंचायतीच्या डिमांड नंबर 31 आमी पळयता की म्हाज्या मतदारसंघात 5 पंचायती आसा आनी ह्यो पंचायती डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करता पूण सर अशें जाता की हे थोड्या पंचायती गरीब असल्या कारणान तांकां ते डस्टबीन घेवचे पडटा जावं तांकां ते मॅन पॉवर जाय पडटा ह्या खातीर त्या अशा पंचायतींक जे गार्बेज कलेक्शन करता डिस्पोज करता अशा पंचायतींक चड फंड्स दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर आमी पळयता की दीनदयाळ इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट स्किमी अंतर्गत नवी पंचायत बांदपाक सुद्दां ह्या हितून फंड्स दवरले कडेन आसा तर म्हाज्या मतदारसंघातल्या दवर्ली जावं आकेबायज अशा पंचायती हांगा नवी पंचायत बांदपाची खूब गरज आसा स्पीकर सर आमच्या मतदारसंघात चडशे असे ST लोक रावता आनी ते स्वता आपल्या शेतान भाजी रोयता आनी ती भाजी घेवन ते रस्त्याचेर बसता आनी म्हाका मिनिस्टरांक सांगूं सोदता की प्रत्येक पंचायतीन अशें एक मिनी मार्केट आसचें कारण ते जे रस्त्यार बसून जे विकपी आसता आमचे गोंयकार भाव तांकां एक बरें एक जागा मेळची पावसान वतान बसता ते अशा लोकांक जर बजेटा भितर एक तुम्ही प्रोविजन करून अशा पंचायतींक जर तुम्ही पैसे दिले जाल्यार खुबशे अशे प्रॉब्लेम हितून सॉल्व जावपाक शकता त्याच प्रमाणे आमचे नॉर्थ गोवा ZP साउथ गोवा ZP हांकां 34 crores ह्या वर्सा फंड्स दिवपाची थारिल्ले कडेन आसा त्याच प्रमाणे त्यांचे मानधन सुद्दां आसा ते 5,000 वाडयले कडेन आसात पंचायतीचे मेंबर सरपंच ZP हे बरें काम आमच्या ह्या मिनिस्टरान केल्ले कडेन आसा हांव तेजे अभिनंदन करता की अशे ग्रासरूट लेवलाचेर काम करपी जे आमचे इलेक्टेड मेंबर आसता तांकां सुद्दां खंय तरी एक आपल्या बोल्सांतले खर्च करून खुबशी कामां करची पडटा स्पीकर आमी पळयता की भायल्या गांवांनी ZPचे भवनां आसता तशें आमच्या गोंयान नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवा ZP भवन आसपाचें आनी ह्या खातीर गेल्ल्या विधानसभेत आमी उलयल्ले आनी त्या खातीर ह्या वर्सा तरी हे ZP भवन आसचें अशें हांव मागता मंत्र्या लागीं
तशेंच आमी पळयता स्पीकर सर फंड्स 15 फायनान्स फंड्स जावं अशे वेरियस फंड्स पंचायतीक दिता पूण कांय पंचायती त्यो फंड्स युटिलायज करना आनी ते पयशे खंय तरी बँकेन दवरता आनी म्हाजे कडेन एक लिस्ट आहा म्हाका दिसता आमचे सालसडीन 30 पंचायती आहा तितले जवळ जवळ 10-15 तरी पंचायतीन फंड्स यूजूच करना हे असो फंड जे पंचायत यूज करना तांकां टायम बाउंड ते यूज करपा खातीर दिवपा जाय किंवा जे फंड्स जर ते काडून बँकेन दवरता एफडी आनी बारीक बारीक कामां जर आमी पळयता की ते फंड्स तशे उरले जाल्यार दुसरे पंचायतीक तरी ते फंड्स दिवन ते युटिलायज करपाक जाय दुसरे स्पीकर सर आमी पळयता की रेनी सिजन तेन्ना गांवची जी गटरां आसता ती वर्सान एकदा तरी क्लीन जावपाक जाय आनी पंचायत जेन्ना म्हणटा की आमचे कडेन फंड्स ना आनी हांव मागता की मिनिस्टर की अशा पंचायतींक एक स्पेशल क्लिनिंग ऑफ गटर्स हे अंतर्गत तांकां फंड दिवचो जेणे करून आमदारांकूय खूब त्रास जाता की मागीर आमकांच खंय तरी लेबर दिवन ती गटरां क्लीन करची पडटा हांव मागता मंत्र्या कडेन की मंत्री आमचे खूब एक्सपिरियन्स मनीस आसा आनी ते ह्या खातीर आमकां हे मदत करतले अशें समजता आनी थँक्यू स्पीकर सर. Honorable MLA Rudolph Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर ट्रान्सपोर्ट डिमांड नंबर 13 उलयतना म्हजें घर ह्या गोवमेंटान जें हाडला हें बऱ्यांतलें बरें म्हजी बस म्हजें घर म्हजी बस ही बऱ्यांतली बरी बस हाडलेली आहा आनी आमच्या सांताक्रुजान ही खूब कडेन लोकांक बेनिफीट दिता तशेंच थोडे कडेन लोकांचो डिमांड आहा की थिंगासोरी घालची म्हणून कित्याक कोविडाच्या टायमार थोडी पळय बसी चलताल्यो त्यो आतां बंद जालेल्यो आहा आनी त्यो त्या जाग्यांचेर आमच्या मिनिस्टरान त्यो घालच्यो तशेंच कितें आसता स्पीकर सर जे प्रायवेट बसी आहा त्योय अपग्रेड करपाची गरज आहा कित्याक प्रायवेट बस ओनर आहा तांकांय त्रास जावपाना आनी तेंच्यो बसी मातशें अपग्रेड करून मातश्यो बऱ्यो करपाच्यो तशेंच टॉयलेट फेसिलिटी बसींनी आसूंक जाय जे लॉंग डिस्टन्स बसी वयता आमच्या आउट ऑफ स्टेट जे वयता ते बसीक कंपल्सरी टॉयलेट आसूंकूच जाय भितर कित्याक जेन्ना सिनियर सिटीजन ट्रॅवल जाता तांकां बसीन तर टॉयलेट आसूं जाल्यार एटलिस्ट तांकां मनाक तरी तांच्या शांती जातली आनी तांकां ट्रॅवलिंग करपाक तांकां अशें प्रॉब्लम आसचें ना तशेंच एक पाटी जाता स्पीकर सर जे बसी जे थांबता बस स्टॉपांचेर ह्यो बसी न्हू बस स्टॉप एक कडेन आसता आनी बस थांबता दुसरे कडेन जंक्शनाचेर थांबता आनी थिंगा मागीर ट्रॅफीक जॅम जाता ताका लागून इंस्ट्रक्शन दिवचें ती सारके बस स्टॉपाचेर त्यो थांबोंक जाय आनी तशेंच बस स्टॉपांक टॉयलेट फेसिलिटी आसूंक जाय आमच्या सिनियर सिटीजनांक बा तशेंच कितें आसता फ्री ट्रान्सपोर्ट हांवें फाटीं मागलेलो आमच्या सिनियर सिटीजनांक दिवपाक की सॅटर्डे संडे कितें आसता केन्ना आमचे सिनियर सिटीजन आपल्या जे फॅमिलीक मेळोंक वयता आपल्या भुरग्यांक मेळोंक वयता कोण माय आपल्या चेड्याक मेळोंक वयता आपणाच्या भावाक मेळोंक वयता कोण अशे सिनियर सिटीजन तांकां अशे फेसिलिटी दवरच्यो सॅटर्डे संडे तांकां फ्री वचपाक फ्री दवरपाचें हक्क सॅटर्डे आनी संडे कितें आसतलें कोण आतां म्हापशेसान जर मडगांव वयता मडगांवासान जर पेडणे वयता कित्याक तांकां फ्री दवरलें जाल्यार कितें जातलें तांकां तेंच्या फॅमिलीक तरी मेळपाक बऱ्याक पडटलें आनी गोवमेंटाकूय लॉस जावचें ना कित्याक चडशे सॅटर्डे संडे आमचे हॉलिडे आसता आनी बसी आदींच एमटी वयता ताका लागून ते गोवमेंटाक की व्हडलें लुकसाण जावचें ना तशेंच बस स्टँडाचेर डिफिब्रिलेटर चड इम्पॉर्टंट कित्याक केन्ना कितें जाता सिनियर सिटीजनाक जर हार्ट प्रॉब्लम बा जाले जाल्यार बस स्टँडाचेर अशे डिफिब्रिलेटर आसूंकूच जावं तशेंच कदंबा बस टर्मिनल आसता बस टर्मिनलाचेर कितें आसता स्पीकर सर एक सोलर सिस्टम जें बसूंक जाता एक मायक्रो ग्रीड सोलर सिस्टम तर आख्ख्या बस स्टँडाक तर घालीत आनी त्या बस स्टँडाक एक गिगा बॅटरी म्हणून बसोवपाची एक गिगा बॅटरी ही तर बॅटरी बसयली जाल्यार ती कितें जाता आख्खो दीस ती चार्ज जातली आनी रातच्यो ज्यो जेन्ना बस पार्क जाता तेन्ना त्यो बसी चार्ज जावपाच्यो आनी अशें करून गोवमेंटाक खूब फायदो जातलो आनी हें चड आनी चड इम्पॉर्टंट हें एका आमच्या ही बसीकूच न्हू हें म्हाजे हिसपान आख्ख्या गोंयान सगळ्या डिपार्टमेंटांक व्हडलें आसूंकूच जाय तशेंच ही बसी वाडोवपाची गरज आहा कित्याक आतां 2027 ह्यो बसी चडश्यो एक्सपायरी जावपाच्यो म्हणून आयकलां कित्याक ते एक्सपायर जावच्या पयलेच त्यो तर घेतल्यो ऑलमोस्ट अबावट 200 बसी सुमार एक्सपायर जावपाचे म्हणून आयकतालो हांव त्यो तर पयलेच घेतल्यो जाल्यार फुडें लोकांक त्रास जावचे ना तशें डिमांड नंबर 31 उलयतना पंचायतीचेर गोंयान पंचायती खुबश्यो बऱ्यो चलता थोडे पंचायत सरपंच बरें काम करता पंच मेंबर बरें काम करता सेक्रेटरी थोडे बरें काम करता मात थोडे पंचायतीन कितें जाता
थोडे पंचायतींनी तुका थोडे पंच मेंबर तांकां सतायता, थोडे सेक्रेटरी लोकांक सतायता, आयज यो फाल्यां यो करता. आनी जेन्ना कितें जाता, एक मनीस आतां नॅ घर बांदतलो जावं हावज रिपेर करतलो, हो मनीस कितें आसता, केन्नाय लायफान एक पाट मनीस घर बांदता आनी त्या मनशाक केन्ना त्रास जावपाक ना. ताका जाता तितले फॅसिलिटी खरें म्हणल्यार पंचायतीन दिवंक जाय. पंचायतीन ताका आपूण हाडून ताका परमिशनां बा दिवंक जाय. तेज्या घरा वचोन पंच मेंबरांनी तेंच्या घरा वचोन तांकां परमिशनां बा दिवन तांकां त्रास जाता तशें करूंक उपकारना. जाल्यार कितें जाता आतां चडशे थोडे पंच हांवें पळयले सगळे थोडे पंच जे आसता ते कितें करता, गांवांत पळयता एक ट्रक तर फातरांचो ट्रक गेलो, त्या ट्रकाच्या फाटाफाट वयता पळोवपाक कोणाल्या घरान वयता पळय तो, आनी मागीर ताका वयता सतावपाक. मागीर ताका वयता आनी ताका कडेन कितें पयशे मागूंक सोदता. व्हडले बा जावं उपकारना. आनी एक एक फावटी आसता एका गांवांत एका घरान 2 भाव रावता. फाटीं ऑनरेबल सीएमांनी ही बरी स्कीम काडल्या की डिविजन करपाक. जेन्ना दोग तीग भाव रावता आनी तांकां तर सेपरेट रावपाचें आहा जाल्यार तांकां सेपरेट हावज नंबर दिवपाचे आनी सेपरेट उदकाचें कनेक्शन, सेपरेट तांकां लायट कनेक्शन. अशें केल्यार तेंच्या मदें कन्फ्युजनूय जायना आनी फॅमिली बरे भाशेन चलता, मोगान चलता. तशें तें एक चड इम्पॉर्टंट आसता. तशेंच आनीक एक इम्पॉर्टंट आमच्या सांताक्रूज गांवांत ट्रान्सपोर्ट टॅक्स इतलो वाडयलो, म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान विसरूंक जाचो ना. 25,000 दवरला ट्रान्सपोर्ट टॅक्स. केन्नाय कोण फ्लॅट ट्रान्सफर करतलो जावं कितें करतलो जाल्यार ताका 25,000 ताका ट्रान्सपोर्ट टॅक्स धरला. हांवें मागलें ऑनरेबल मिनिस्टरांनी म्हाका तेणें प्रॉमीस केल्लें की एक थोड्या दिसां भितर ते जाग्यार घालता म्हणून आनी सर्क्युलर काडटा म्हणून सगळ्या पंचायतीक हुमको ट्रान्सपोर्ट टॅक्स धरपाक. मात हांव मागता मिनिस्टरा कडेन ते मातशें तेणें प्रॉमीस तो फुलफील करचो. कित्याक एवरी पंचायतीक जेन्ना ग्रामसभाक आमी वयता तेन्ना लोकय आमकां विचारता कितें जालें काय म्हणून. आनीक हांव जाणा ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो ताकाय जाय लोकांची कामां जालेली आनी तो 100% हें करतलो. तशेंच पुलीस ग्रामसभाक आसपाची चड गरज. तशेंच डिफिब्रिलेटर आमचे ग्रामसभाक चड गरज आसपाची. कित्याक फाटल्या दिसांनी जे ग्रामसभाक फाटीं हांव गेल्लो तेन्ना आमचो सिनियर सिटीजन आमचो ओला फेर्नांडीस बरो सारको एक्टिविस्ट आनी गांवचे बरे चिंतपी गांवचो एक हांबो कसो आहलो. ताका तेजो प्रेशर वाडलो आनी तो आमचो हार्ट एटॅक जावन तो थिंगाच मेलो. आनी हो डिफिब्रिलेटर जर आहलो जाल्यार म्हाका दिसता तो त्या घडी सेफ जावपाचो. तशेंच गार्बेज प्रॉब्लम गांवांनी चड आसता आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन असलें जाता. कितें आसता, विलेज बाउंड्री मार्क करपाची चड इम्पॉर्टंट. एक एक पाट लोक आतां कितें करता, बाउंड्रीचेर सारके उडयता गार्बेज. बाउंड्रीचेर उडयता आनी कितें आसता, पंचायत एक एक पाट म्हणटा कितें हें आमकां लागना ते पंचायतीक लागता. मागीर ती पंचायत म्हणटा हें आमकां लागना हिंकां लागता. एक एक पाट हायवेक वा सर्वीस रोडाक पडयत पंचायती म्हणटा की हायवेक लागता म्हणून. हे प्रॉब्लम मातशे मिनिस्टरान हे सॉल्व करची. कित्याक गार्बेज अशी पडलेली आनी लास्टाक कोणूच ती काडिना. आतां आमच्या नियाजा कडेन पासून इतली गार्बेज पडलेली आहा. आतां आमी तांकां सांगलां की काडची म्हणून दी. मात खंयचे पंचायतीक पडटा ते पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन दिवन एटलिस्ट डिमार्केशन करूंक जाय. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन विलेज बाउंड्री थिंगासर रोडांचेर सर्वीस रोड जावं इंटरनल रोड आसता जे बाउंड्री पळय लागता थिंगासर थिंगा मार्क करची. ती एक कसली लायन मारची, येलो लायन जावं ग्रीन लायन कसली तर मारली जाल्यार गमतले की ती सायड बाबा चल मेर्शे विलेजीक पडटा जावं ही सायड सांताक्रुजाक पडटा जावं चिंबलाक पडटा ते लोकांक गमतले. हे सगळे म्हाजे हिसपान आख्ख्या गोंयान पंचायती हे केलेले हे चड आनी चड इम्पॉर्टंट. कित्याक अशें करून लास्टाक गाबेजी जाता. तशेंच एवरी वॉर्ड आनी विलेजींनी कितें आसता पंचायतींनी म्हाजे हिसपान कॅमेरा बा फिट केल्ले बरे. कित्याक कॅमेरा तर फिट केले जाल्यार खंयच्याय वाड्याचेर जर केन्नाय कितें एक एक पाट कितें आसता एक एक पाट क्रायम जाता जावं कितें जाता डिटेक्शन करपाक बऱ्याक पडटलें आनी पंचायतीकूच पावर दिवपाचें तें मॉनिटर करपाक. हें तर जालें जाल्यार पंचायतीकी बरें आनी पुलिसीकी खूब बऱ्याक पडटलें. कित्याक एक एक पाट थोडे क्रुशल पॉयंट्स आसता. त्या पॉयंटाचेर कितें आसता केन्नाय तसले अनटुवर्ड इन्सिडंट जाता आनी ते तसले इन्सिडंट जावपाक पावचे ना. तशेंच डिमांड नंबर 19 उलयतना आमच्या इंडस्ट्रीजाचेर उलयतना चड गरज आहा स्पीकर सर अशे विलेजींनी अशे इंडस्ट्री घालपाक, नॉन पॉल्युटेड इंडस्ट्री. कितें आसता आनी अश्यो घालूंक जाय की गव्हर्मेंटाकय फायदो जाता पळय तसो प्लस एम्प्लॉयमेंटूय जाता तशें. आनी अशे इंडस्ट्री घालूंक जाय की एक एक पाट थोडे लोक शिकलेले आसता, थोडे चड शिकोंक ना, तांकांय असले फॅसिलिटी आनी जॉब मेळता पळय तसल्यो घालपाच्यो. आनी अशें केलें जाल्यार कितें जातलें, जॉबूय मेळटले प्लस आमचे गोंयान आमचे लोकय सेल्फ सफिशियंट जातले. खुबशीं कामां तर अशी बऱ्यांतली बऱ्यो तर इंडस्ट्री तर हाडल्यो जाल्यार गोंयान आमच्या खूब बऱ्याक पडटलें. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हें मातशें करचें. आनी म्हाका तेणें
ते हेजेर एश्युरन्स दिवचे आमच्या ट्रान्सफर टॅक्साचेर ते मातशें एश्युरन्स दिवचे. Honorable Member Divya Rane. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 13, transport. I'm thankful to the Honorable Chief Minister and Honorable Minister for Transport and Chairman KTCL for providing us a KTCL bus last year from Pariye to Valpoi via Molle, which has benefited students from remote areas of Sattari who are studying in Bhumika Shikshan Sansthan, which runs a primary school, high school, high secondary and nursing college. I also want to thank the Honorable Chief Minister and Honorable Minister again for including in the budget the proposal for purchase of 137 buses for Kadamba KTCL. But I would like to bring to the notice of the government the shortage of buses which are currently faced by KTCL across Goa. At present, there are 480 diesel buses, 123 electric buses operating under KTCL. 48 EV buses are operating only within Panji smart city routes. It's important to note that around 150 buses are likely to be scrapped next year. At the same time, there is increasing demand for buses for school and college students, which is estimated at least that we require at least 100 additional buses. Further, there are several interstate routes where buses are presently not operating due to shortage of buses, despite these routes having good passenger demand and revenue potential. Considering the buses to be scrapped and increasing demand from educational institutions, I think the need to operate interstate routes, the state requires at least 250 to 300 buses, I think, in total. Even if the government procures 137 buses as promised in the budget, I think we would significantly, there would be a shortfall of at least 170 buses, which could significantly affect the public transport system majorly in the coming couple of years. I request the Honorable Minister to please kindly review the requirement of buses and ensure that the procurement of the remaining buses is taken on top priority. I would like to mention the requirement of KTCL buses in Sattari Taluka. Like most of the buses are over 15 years old, still in operation, unsafe for commuting, and request that they should be scrapped and replaced with modern ones. I need a new dedicated electric bus from Valpoi to Ponda, which is a major route, and because a lot of people go to work from there to the IDC hospital there and onward. Providing a new school bus for government high school Morle, because the school bus allotted to GHS Morle frequently breaks down, and this is causing a lot of inconvenience and safety concerns for the students. And this same bus is used on a sharing basis with Sri Bhumika Nursing College. So I request the Minister to provide at least 2 new buses for GHS Morle and the Nursing College. A dedicated bus departing from Valpoi to Kopade village to drop the school students back home, because 50 students from Kopade travel every day to Valpoi for their education, and they are forced to walk back at least 4 to 5 kilometers in the afternoon, and this is because of the the bus travels from Valpoi to Thane without stopping in Kopade. So I'm requesting the Minister to for an additional bus, especially for the students of Kopade village, because they have to travel quite a long distance. Additional bus for students of GHS Thane. There's a large enrollment of over 265 students in GHS Thane, which has been designated as a PM Shri model school. And this is one of the 12 such schools in the state of Goa. But the students commute from far-flung villages, almost 18 kilometers, 15 kilometers, and this one bus is not enough for so many students. So this has led to the decrease in admission in this school, and it is affecting the overall working of the school. Requesting the Minister and the Chairman to provide an additional bus at the earliest for GHS Thane school, so that it can, this issue of theirs they are facing in decrease in enrollment because of lack of bus, that it will tackle. So requesting the Minister and Chairman, as you have promised me, that you will look into it at the earliest. Please
give us this at the earliest because it's urgent and really a need of the hour. Few schools have written to the Director of Education requesting to provide more school buses for their students from Sattari Taluka, and I will submit the list again to your office very soon, sir. I've raised this issue several times over the last 4 years, that lack of buses, the problem that our people are facing in our villages, the locals and the school students and the college students because of the lack of buses, requesting the Honorable Minister and Chairman to please look into it and provide us buses at the earliest. Infrastructure upgrades, we have 2 bus stands, one in Valpoi, one in Honda. But there are no basic facilities at the Valpoi bus stand. It's one of the busiest bus terminus. Every day there are large number of students, senior citizens, daily wage workers, patients visiting Valpoi Community Health Center, and they depend on this bus stand for travel to Panji, Mapsa, Bicholi, nearby areas. But the bus stand lacks basic passenger amenities like inadequate sitting arrangements, causing inconvenience and hardship to senior citizens. Women and students who are forced to stand for long hours, sometimes more than 1 hour during peak hours. At present, the lighting is not adequate at the bus stand. Further, it's observed that no major maintenance or upgradation works has been carried out in the last 3 years, resulting in poor upkeep of the bus stop and its surrounding. I'm requesting the Honorable Minister that to improve the facilities at the Valpoi bus stand and enhance the public convenience for the safety and dignity of the commuters, and this is going to benefit thousands of residents of Sattari Taluka. Immediate repair and upgradation of KTC bus stand at Honda. The Honda bus stand was constructed 15 years back and later handed over to the KTCL for operation and maintenance. At present, the bus stand is facing severe problems which I have raised over the last 4 years. The roof structure is faulty, causes water accumulation leading to seepage inside the shop premises. The building has not been painted since its construction and is in a very shabby condition. The RCC slabs placed over the cross drains are damaged and pose a safety risk to commuters and shopkeepers. In addition, the street lights, electrical fixtures in the bus stand are not adequate, resulting in poor lighting and inconvenience to the public. And time and again, I've raised this issue requesting the Honorable Minister to take it up for upgradation, but it hasn't happened. I'm requesting the Minister to take it up on urgent basis, the repair of this bus stand. I would like to speak on demand number 19, industries. Formulation of a policy to promote employment of Goans in industries established in the state. It has been stated on the floor of the House that there is presently no policy in place to ensure employment opportunities for Goans in industries being set up in the state. I'm referring to the LAQ in 2022. Despite steady industrial growth and expansion, many qualified Goan youths continue to struggle to secure employment within their own state. Industries established in Goa benefit from government support in the form of land allotment, infrastructure, subsidies, and various incentives. It is therefore unfair that the local population is deprived from employment benefits. I strongly urge the government. 5 minutes. Sir. No, another 2 minutes, finish, please. Sir, I've just started. You just started 8 minutes, 30 seconds back. It's there all right in front of you, you can see. Just 5 minutes. Yeah, 2 minutes more, finish, please. I just have to speak on a very important thing, that is Panchayat. Speak and finish it. 2 minutes, I please. strongly Thank you, urge the madam. government to formulate a comprehensive and time-bound policy to promote and prioritize at least 50% employment opportunities for qualified Goans in industries operating in the state. I would like to speak on the pending compensation to village panchayats in the IDCs. I've spoken about it last time, and these are my 2 panchayats, that is Pisulle and Honda, which have not received the granted aids from the IDC since 2017. Requesting the minister to please look into it because these are economically weak panchayats and they need the support of the government to run properly, because even the granted aids are very slow for the panchayats. I would request the Minister for installation of CCTV surveillance cameras in the village panchayats.
because at present, most of the panchayats do not have CCTV surveillance. The absence of such basic security infrastructure makes village vulnerable to antisocial activities, theft, damage to public property and delays, and even garbage menace. And for example, Keri village panchayat has 4 major entry and exit points into Goa, like from Maharashtra to Goa, from again Virdi, Maharashtra to Goa, Sorla Ghat, that is Karnataka, to again Keri, that is my panchayat. So each village, I would request the minister to please provide adequate funds to install CCTV cameras, at least at these strategic points. Financial, 2 minutes, sir. 10 minutes, it's over. 2 minutes, 2 No, minutes. no, one last point to say, because you're... no. 2 minutes, sir. Last point, one last point and finish it off. Thank you. madam. Financial difficulties being faced by Gram Panchayats in managing solid waste. The Panchayats were provided assistance under schemes such as the Garbage Menace scheme. But for the last 3 years, 23, 24, till 26, no grants have been allotted. And at present, these Yes. Panchayats are largely dependent on the 15 finance Yes. funds, and they are utilizing these funds for the Tied solid grants. waste. And so they can't use Yes, the yes. rest of the money for basic Yes. infrastructure. Thank so you. requesting the Mr. minister Rajesh to kindly Faldesai, look into it. Honorable Member Rajesh Faldesai. Speaker sir. Speaker sir. Speaker sir, हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक अपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 13, 19 आनी 31 हेजेर उलोवपाक स्पीकर सर हांव उबो आसा. स्पीकर सर, सगळ्यांनी पयलीं हांव आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, पंचायत मंत्री, इंडस्ट्रियल मिनिस्टर हांव खरोखरच तेजें अभिनंदन करता, ताका कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण एक डायनॅमीक आनी डॅशिंग असो मंत्री आसा. त्याच बरोबर आमचो चॅरमॅनूय आसा. पण आमकां खूब सपोर्ट जाता, कारण ट्रान्सपोर्टाचेर जर हांव पयलीं जर उलयतलो जाल्यार ट्रान्सपोर्टान ज्यो आमकां खंय खंय बशी जाय, फाटल्या दिसांनी हांवें चॅरमॅनाक फोन मारलो, हांव मिनिस्टराकूय सांगलें, जाल्यार आमकां थंय थंय अवेलेबल करून दिल्या. कारण सकाळी फुडें भुरग्यांचो एक स्कुलाक वचपाचो टायम आसता. आमी लास्ट टायम सांगलें की आमकां आखाडा म्हणटा त्या गांवांत टायमार आमकां कदंबा जाय, ती आमकां तेणी अवेलेबल करून दिल्या. तेज्या बद्दल खरोच ताका हांव थँक्स म्हणटा मिनिस्टराक. स्पीकर सर, कारण आमच्या करमळेन, आमचे करमळे म्हणटा तो एक गांव, तितून आमची वारयां, भाजी म्हणजे भरपूर रोयता लोक, आनी खूब एसटी समाजाचो, त्याच बरोबर कुंभारजो एसटी समाजाचे लोक हे भरपूर आसा आनी भाजी रोयता. स्पीकर सर, कितें जाता एक एकदां तांकां ती बशी जर टायमार जर मेवळे ना जाल्यार तांची ती भाजी तशी उरता. म्हणून करमळेन फाटल्या दिसांनी म्हाका एक प्रॉब्लेम जाल्लो, आमच्या सगळ्या लोकांचो इश्यू जाल्लो. जी पळय बायलां आमची भाजी विकता तांकां ती एक 7:30 बस जाय म्हणून. त्या प्रमाणे हांवें 7:30 बस सांगली, पण अजून म्हाका दिसता 7:30 बस जी पळय आमकां म्हाका दिसता बशी शॉर्टेज आसलेल्या कारणान त्यो बस म्हाका अजून पर्यंत मेळना. ती एक म्हाका मंत्र्यान अवेलेबल करून दिवच्यो, कारण जायत्यो तेंची EV बशी येवपाच्यो आसा. आनी आतां ट्रान्सपोर्टाचें उलयत जाल्यार बशीचें आतां म्हाजी बस ही स्कीम काडून लोकांक खुबसो आदार जाल्लो आसा. जेणे करून म्हणजे जो कोणा कडेन आयज जर बस चलयता ताका आपले दिसवाडो सुद्दां म्हणजे कसो ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक दिवन तो सुटना आसलेलो. आयज गव्हर्मेंटान ती बशी, म्हाजी बस ही स्कीम करून तांकां एटलिस्ट बाबा म्हयन्याक 18,000 रुपया तरी उरता, बाकीचे सगळे काडून. तेज्या बद्दल खूब मंत्र्याक हांव थँक्स म्हणटा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव इंडस्ट्रियल स्टेटीचें उलयतां. सगळ्यांच्यानी पयलीं म्हणटा ती खोर्ले म्हाज्या मतदारसंघान इंडस्ट्रियल स्टेट आसलेली. फर्स्ट म्हणजे 1967 ही सगळ्यांच्यानी पयली गोंयान आनी खंयच नासलेली. स्पीकर सर, तितून कितें जालां, आमची एक डेक्कन फायन केमिकल म्हणून एक आमची कंपनी आसा, सदांच आमकां मदत करीत आसता, भुरग्यांक हेल्प करता, भुरग्यांक स्कुलाक म्हण, एड्युकेशनाच्या वटेन म्हण, बाकीच्या गोरगरिबाक म्हण, चवथीक जाल्यार चवथीक, मागीर सांगडाक जाल्यार सांगडाक, किंवा आमच्या बनेरांक, अशें करून आमकां बनेरां अजून पर्यंत आमकां हेल्प केलां. म्हण अशें तेंची एक हें आसा की आमी हेल्प करतले. अशे खुबशे सार्वजनीक कार्यक्रमांक ते आमकां खूब मदत करीत आसता, गरिबांक कितें रेशनाच्या वटेन मदत करीत आसता. एकूच कंपनी आसा कितल्यो स्पीकर सर, जवळ जवळ म्हाका दिसता 100च्या वयर आमच्यो कंपनी आहा म्हाज्या मतदारसंघान खोर्लेन. पण एकूच आमकां कंपनी जी पळय डेक्कना ती एकूच आमकां सपोर्ट करता, दुसरी सिजांटा आहा. स्पीकर सर, मंत्र्यान हेजेर मातशें लक्ष जर घालीत, म्हाका दिसता हे सगळे CSR फंड जो पळय आसा हो सगळो व्हरून आनी आमच्या खोर्लेन म्हाज्या मतदारसंघान हांगासर पयशे जमयता आनी कितले हजारांनी कोटी आनी व्हरून पुना, बॉम्बे जी तेंची मेन हेड ऑफिसां खंय थंयसर खर्च करता.
CSR फंड्स हो कोणाक दिवंक जाय, हो आमच्या जनतेक गोर गरिबांक जो कोण आजू बाजूचो कोण गरीब आसा एक तर ते जॉब पयलीं सारके दिना, तर तितून भितर हे पळय हे आनी आमकां एक आयज पर्यंत एक खंयची कंपनी दुसरी जाल्यार म्हाका दाखोवन दिवचे खंयचीच कंपनी दुसरी हेल्प करना, हेजेर कडक कारवाई जावंक जाय. कारण जो पळय फंड्स आहा तो कायद्या प्रमाणे 2% जो पळय आमकां मेळोंक जाय तो मेळोंक जाय स्पीकर सर. ते आमकां 1 रुपया म्हणजे आमकां सोड आमकां तर नाकाच, पूण जे पळय कितें करूंक जाय एक्टिविटीज ती ते करना. बाबा खंय एक ओपन स्पेस आहा थंय एक बाबा कितें भुरग्यांक खेळपाक गार्डन करूंक दी, कांयच ना. सगळे कोण डेक्कन फायन केमिकल एकटो करूंक शकना, तरी ते वर्साक कितले करोडांनी खर्च करता आमकां लागून. पण जे पळय आसा दुसरी फॅक्टरी हजारांनी कोटी जोडून घेवन वयता. स्पेशली हांव सिजांटाचें सांगता, एक भुरग्याक जॉबूय दिना, 8 तास सगळे भुरगे भायले. स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा, हितून जर मंत्र्यान आमकां लक्ष घालीत जाल्यार म्हाका दिसता 100% इवन आमचो चेअरमॅन IDC चेअरमॅनानूय हितून लक्ष जर घालीत, तांकां आफोवन जर हाडीत, त्यांचे मेन हेड कोण आसा जावं HR कोण आसा जाल्यार आमकां हे सगळें मेळोंक शकता. अदरवायज कारण आमी तांकां तशें आमचे कडल्यान खूब फायदो करून घेता ते पंचायतीन फायली येता तेंच्यो सगळे येता पूण आमकां फायदो कितें आमच्या लोकांक कांयच ना. हजारांनी करोड जोडले आनी वयले आनी भायर तेंची हितून दुसरे कडेन मेन हेड ऑफिसां थंय खर्च करता. मंत्र्यान जर हेतून जर तांकां स्ट्रिक्ट जर वॉर्निंग जर दिली इंडस्ट्रियल स्टेटीन जे जाग्यार इंडस्ट्री आहा, कारण सर सांगपाचें म्हणजे डेक्कन फायन केमिकल आमकां खूब मदत करता. एवरी इयर आमच्या बरोबर ते सदांच भुरग्यांक म्हण एका म्हण सगळ्यांक आमकां बाकीचे जे सिजांटा आसा आनी बाकीच्यो ज्यो पळय दुसरे फॅक्टरी आहा ते आमकां केन्नाच मदत करना. स्पीकर एकूच मिनट तू उलय पण तू तेच रिपीट करता, तू 4 मिनिटात तेच रिपीट करून दाखयता तुका. सांग न्यू पॉइंट सांग. मिनिस्टराच्या नदरेक हाडून दितालो स्पीकर सर. त्याच बरोबर हांव पंचायतीचें उलयतां. स्पीकर सर म्हाज्या मतदारसंघान 7 पंचायती आहा. स्पीकर सर 7 पंचायतीन आमच्यो 50% मतदारसंघ आयलंडान आसा. आमकां आयलंडान आसलेल्या कारणान आमच्या पंचायतीक थंय हॉलूय ना. आमच्या दिवाडे साव मातायस ह्या पंचायतीन हॉल ना आनी एक म्हणजे एक पंचायत सारकी बॅड कंडिशनान कशी आसा. आमी जर हात लायतलो जाल्यार आमी जर कितें मॉडिफाय करतले जाल्यार आमकां करूंक मेळना. सो मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा एटलिस्ट ती पंचायत जर बरी बांदली जाल्यार पंचायतीक आनी एक तेच्याच बरोबर एक जर हॉल जर काडले जाल्यार पंचायतीकय रिवेन्यू कितें येतलो. त्याच बरोबर आमची खोर्ले पंचायत आहा. आमी म्हाका दिसता लास्ट 2 वर्सां जाली आमी स्टोन घालून न्यू पंचायत बांदतले म्हणून. त्याच बरोबर आमकां हॉल पूण आयज पर्यंत तेजें मातशें कांय जालें ना. मंत्री मातशें रिक्वेस्ट आहा की तेणी मातशें आमकां थंयसरूय एक मातशी मदत करची आनी जे पंचायतीक आमकां कितें कितें लागता जे आमचे इक्विपमेंट आसा ते आमकां जर दीत जाल्यार सगळी पंचायतीची आमची बरी कामां जातलीं, जेणे करून आमकां भायल्यान आनी कितें हाडूंक मेळचें ना. कारण पंचायत म्हणजे आमचे सगळे सर्वश्रेश्ठ कशें. कारण गांवांत जर कितें इशू आहा जाल्यार पयलीं पंचायतीन येता. पंचायती जर सगळो इशू जर सगळो सारको जर केलो जाल्यार आमकां आनी फुडें कांय हें येवचें ना. आतां त्याच बरोबर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या मिनिस्टराक आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याक. कारण आतांच तेंच्यांनी फाटल्या बजेटान प्रत्येक पंचाक सरपंचाक झेडपीक हांकां तेंच्यांनी 5-5 हजार वाडयल्ल्या. तेच्या बद्दल तांकां अभिनंदन. कारण एक पंच आपले स्वताचे पयशे मोडून तो पेट्रोल घालून तो दुसरे कडेन वचून तेंची कामां करून दिता. ते आमचे कडेनूय तांकां घेवन येता. म्हणजे तो स्वताचे पयशे दितून तेजे वेस्ट जाताले. आज 5 हजार मेळोन एटलिस्ट तेजे कितें तरी एटलिस्ट ताका आनी मातसो हेल्प जातलो. त्याच बरोबर स्पीकर सर आमची ओल्ड गोवा पंचायत म्हणजे एक बरी पंचायत, म्हणजे एक सारकें नांव आसलेली पंचायत सामकी बरी. तितून कितें जालां स्पीकर सर आमचे वयर हॉल आसा. आमकां न्यू बांदतलो जाल्यार आमचे कडेन तितले फंड्स ना. स्पीकर सर जर आमकां जर ती जर बांदून जर दिली आनी वयर जर आनी एक हॉल जर आमचे जर काडले जाल्यार एवरी डे म्हाका दिसता आमचे ते हॉल बूक उरतले. जवळ जवळ 1000 लोक बसपाचो इतले हॉल आमकां वयर बांदूंक मेळटा. स्पीकर सर मिनिस्टरान जर मातशें जर हितून आमकां लक्ष घालून एक 4-5 कोटी जर तितून इन्वेस्ट जर करीत म्हाका दिसता 4-5 कोटी 2 वर्सां भितर रिकवरी जावंक शकता. स्पीकर सर इतले मोठो थंय जागो आसा आनी इतले व्हडले हॉल आसा. स्पीकर सर ताका लागून मंत्र्यान मातशें जर हितून जर घालीत आनी म्हाका 100% आय एम शुअर का मिनिस्टर आमचो डायनामीक आसा, बेस्ट आहा. आयज पर्यंत कितें सांगलें आमकां दिल्लें अशें कांयच अशें ना. मंत्र्यान जर हितूनय लक्ष घालीत जाल्यार म्हाका दिसता तें रोखडें जातलें. हांव ताका लागून परत एकदां मंत्र्याचें आनी मुख्यमंत्र्याचें हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता. थँक्यू म्हणटा स्पीकर सर. ऑनरेबल आंतोनियो. ठीक आहे सर. डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशन हांव ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. ट्रान्सपोर्ट 13. स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे धाकटोसो गांव आसा जो कुणसुआ आनी मिनिस्टराक खबर आसा की हांगासर आमचे धाकटे जे गांवान जे ट्रान्सपोर्ट जे आमचे जे बसी आसात
त्यो टायम टू टायम हांगासर येयना कित्याक ह्यो बसो आमचे जायते आमचे जावं स्कूल भुरग्यांक जाय जावं आमचे सिनियर सिटीजन तशेंच आमचे वेन्ना IDC हांगासर वर्कर्सांक कामाक वयता हांगासर टायम टू टायम बसो येयना हांव मागता मिनिस्टरा लागीं हेचेर लक्ष घेवन हे आमचे लोकांक टायम टू टायम हांगा बसो आमकां दिवच्यो म्हणून तशेंच स्पीकर सर वेन्ना जंक्शन टू एअरपोर्ट रोड हांगासर जायते आमचे जे सायडीन ट्रक टँकर हांगासर सायडीन लायलेले आसा ते हांव मागता पुलिसूय केन्नाय तेजेर एक्शनूय घेना हांव मागता तेजेरूय एक्शन घेवन हे ट्रक तशे टँकर काडचे म्हणून तशेंच स्पीकर सर आमी लास्ट टायम असेंब्लीक हांवें डिमांड घातलेलो जेन्ना आमचे इस्कॉलाची जी टिचरी आसा ते म्हाका सदांच म्हज्या लागीं ऑफिसान येता आनी सांगता आमकां कदंबा बस जाय म्हणून पूण आजून पासून आमकां कदंबा बस मेळोंक ना हांव मागता मिनिस्टरा लागीं जाता ते बेगीन आमकां आमच्या इस्कॉलाक कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी बसी दिवच्यो म्हणून तशेंच स्पीकर सर आमचे जे कोर्ताली तशेंच सांकवाड जावं आमचे वेलसांव कांसावली हांगासर पेंजीम टू मारगांव हांगासर आमची बस कमी आसा हांव मागता आमच्या जे मिनिस्टरा लागीं तूं जाता तितले बेगीन आमचे आनी एक्स्ट्रा इनक्रीज करच्यो आमच्यो बसी घालून स्पीकर सर डिमांड नंबर 31 पंचायत स्पीकर सर कितलीशीं वर्सां जालीं आमी सांकवाडे विलेज पंचायत जें घर आसा तें आजून पासून न्यू बिल्डींग येवपाची आसली पूण आजून पासून जावंक ना कितलीं वर्सां लास्ट टायम देखून आमच्या मिनिस्टरान एश्युरन्स दिलें की नोव्हेंबर 2024 हेचें फावंडेशन घालतले म्हणून हेच्या फुडें कितलीं फावंडेशनां घाली पूण आयज पासून हें जावंक ना हांव मागता मिनिस्टरा लागीं जाता तितले बेगीन आमचे जे सांकवाडे जे पंचायत आसा तें घर बेगीन जावचें कित्याक हें आजून पासून रेंटाक आसा कितले रेंट वयता हांव मागता जाता तितले बेगीन आमचे सांकवाडचे जे विलेज पंचायत आसा ती बांदून दिवचें म्हणून स्पीकर सर कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जायते आमचे विलेज पंचायतान जे इलिगल स्क्रॅप यार्ड आसात आनी स्क्रॅप यार्ड ही चडशे आमचे सांकवाडे जे विलेजीन आसा हांगासर कितलीशे आमचे कोर्ताली ओल्ड सांकवाडे ओल्ड चर्च सांकवाडे हांगासर स्क्रॅप यार्ड आसा आनी हे स्क्रॅप यार्डान कितलेशे आमचे हांगासर सरावंडींग आमची घरां आसा लोक रावता आनी हांगासर जायते आमचे जे स्क्रॅप यार्ड आसा जाता तितले बेगीन ही स्क्रॅप यार्ड बंद करचें कित्याक हांगासर आमचे ओल्ड चर्च आसा लोक ट्युरिस्ट येता हें जाता तितलें बंद करून हांव मागता तशेंच स्पीकर सर लास्ट टायम एक म्हयनो देखून जावंक ना आमचे केलोसी हांगासर स्क्रॅप यार्डाक उजो लागलो एक म्हयनो जाता एक म्हयनो सुमार जालो उजो लागलो आजून पासून ताचो धुंवर येता हांव मागता हेचेर जाता तितले बेगीन एक्शन जावपाक जाय कित्याक हांगासर स्क्रॅप यार्डूच न्हू हे स्क्रॅप यार्डान हांगासर कोंबयो आसा जावं आमचे गोट आसा हेवूय हांगा फसलेली आसा हांगा जाता तितले बेगीन हे स्क्रॅप यार्ड हें बंद करपाक जाय स्पीकर सर तशेंच हांव मिनिस्टराक तशेंच आमचे CMाक हांव कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जेन्ना आमचे जे मागणी आसली लास्ट टायम आमी असेंब्लीक उलयल्ले ती ZP जी हांव पयलीं सद्या आमचे जे ZP न्यू इलेक्शन रिसेंटली इलेक्शन जालां ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी आतां न्यू ZP येयल्ली आसा आनी हालींच आमच्या बजेटान आमकां ते आमी लास्ट टायम डिमांड केलो तेन्ना हे फावटी आमकां 5-5 हजार हांचे सरपंचाक जावं ZPक वाडयले हांव खरेंच कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांव सदांच जेन्ना आमी ZP कडेन उलयता हांव ZP जावन येयल्लो जेन्ना हांव आमच्या ZP कडेन उलयतालो ते म्हणटाले तुमी कितें तुमकां पेमेंट बरो आसा मरे आनी आमकां कित्याक वाडयना अशें म्हणटाले पूण हांव थँक्यू म्हणटा ताणें हो वाडयलो म्हणून कारण सदां म्हजी जावन मिसीसूय तर एक ZP ती म्हाका सदां म्हणटाली कितें रे तुमकां बरो आसा आनी आमकां कित्याक लेस पेमेंट येता अशें म्हणून म्हाका म्हणटाली हांव थँक्यू म्हणटा तशेंच स्पीकर सर आमचो ZP जे ऑफीस आसा तें कमी एरिया आसा आनी तांकां बिल्डिंग तांकां करपाक मेळना हांव मागता आमच्या सावथान तुमी जाता भशेन आमचे ZP ऑफीस न्यू लँड एक्वायर करून हांकां न्यू ऑफीस दिवचें अशें म्हणून हांव म्हजी मागणी आसा स्पीकर सर आमचे कोर्ताली वेर्ना हांगासर IDC कितले कंपनी आसा आनी ह्यो कंपनीक कितलेशे वेकन्सी येता आनी ह्यो वेकन्सी आमच्या लोकलाक मेळपाक जाय ह्यो आनी जे वेकन्सी येता तेन्ना एडवर्टायजमेंट आमचे दुसऱ्या स्टेटान जाता हे दुसऱ्या स्टेटान जावपाक जायना आमच्या गोंयान वेकन्सी क्रिएट जावपाक जाय हांव मागता आमच्या लोकल भुरग्यांक तुमी काम दितले म्हणून थँक्यू सर Honorable MLA
Alternative cost. Speaker, sir, I rise to speak on the demands pertaining to Department Transport, Panchayat Raj, Industries, Trade and Commerce. Speaker, sir, these departments play a crucial role in overall development of our state and directly impact the daily lives and livelihoods of our people. Transport is the backbone of connectivity, ensuring that citizens can travel safely, efficiently while supporting economic activities across the towns and villages. Panchayat Raj institutions represent the foundation of grassroots democracy and are essential for strengthening rural governance and development. Likewise, the Department of Industries, Trade and Commerce are vital for promoting entrepreneurship, generating employment opportunities and boosting economic growth in our state. Speaker, sir, when we speak about transport, demand 13, Goa is a tourism state, and in fact, being from a tourism background, Speaker, sir, jenna tourists amche Goa yetai, they face a lot of hardship because of transport. Speaker, sir, and then Goya, Magsasta, accidents, I think so 65 accidents, Magsata, this renter bikes and this renter cars, they contribute in 65% of accidents. I'm not blaming the owners or anything, but in fact, somewhere something has to be formulated. Anik, apart from renter bikes, I think so many years back, this license have been kept on hold, rent a bike, new license denied. But many of them who want to do something, employment, then they try to get illegal bikes, private bikes and give it on rent. So I urge the Honorable Minister to find out a solution, something. And again, if you can give some bikes to put genuine amge goinkarang, so they can at least create employment and in a legal way. Otherwise also they try to give the bikes on rent and private. And हाल तरी तर सांभाळले समज तर ₹5 them जोड्या then 10-15,000 they get fined. So I feel that government has to think over it. And एक streamline kon rent a bike magsta puttun it, not a rent a car. I'm talking about rent a bike. If you can at least open that for few days and needs going karang, more going karang समज तरी केला, it will be a great help because day by day tourists are growing and local tourists coming. So I feel that should be done. Speaker, sir, when we talk about transport, Kadamba bus, every time I ask, to na kenna muna, but end result kahin jaina, because it is not in his hand. He always says buses are short, drivers are short. Kittarina. Anik, last 4 years I'm demanding some buses. Out of that, I think so 7-8 demands, just one is fulfilled. I'm just taking the names of these places: Subdole and Dabe, Popoidando, Kudi in Khola. ये area, people are struggling. ये बारीक लोग आम गेले to get a bus. You all cannot. I don't know where the department is heading to. Kadamba transport. See, सरकार इतली पैस मोटा. Why not on transport? Why not give benefit to our local? आणि ये गोंयकारांक they come with their vegetable. बिन त्यांका ते पावन आले त्यांगे ते कित खावड जो तिलो पेडे जावन येता. So just see, you increase the buses. Now you have given that you all are going to 169 some buses more in the budget. You all have said you all are going to give. But just see as soon as possible, because I think so, not only me, everyone is facing the problem of because of KTC buses. Sometimes sokaneta buso dempor ine ratiko ine. So then they get stuck. I also get a lot of calls when I send my hotel taxis to pick them up from Margo and Paupa. So just see this Kadambas are streamlined. Kitte ko rahe na sokan today dadai dempor danai, my evening with my danai. So just see that you all streamline this Kadamba buses, because this are the major source, at least in my constituency, Kadamba is a major source of transportation. So just see that you do it. Speaker, sir, in schools you all have buses. And last time also I had mentioned this name of Baldi Government High School. One bus, one driver, 3 to 4 trips in a day from morning. He starts at 5:30, 6 o'clock. Just take down this Baldi Government High School. Eku driver rahato bablo, sokanson 3-4 trip mada. He is also a human being. Just see that you give instantly one bus to this Baldi High School, Government High School. Masekor, because Captain MP Namga, Captain Virato has given almost 3 buses in my constituency. I'm grateful to him. But I feel that you also, Kadamba should at least give this particular school a bus dipak. It becomes a difficulty at least for these students around Baldi area. Speaker, sir, I'm going to Don Bosco Vocational School College in Kepe. And these people, this priest or this association helps the downtrodden, barik loka samajak, and help all these vocational courses.
but they don't have, the father principal had come to me, they don't have, people, students want to come, but because of transportation, they cannot afford. The same courses which are by 50, 60,000, they give it for 10 and 15,000. So just see Don Bosco Vocational College in Kepe, we need a bus starting from Betul via Bali, Kokoli until Kepe. Just note down this, at least one bus there in Bali and one bus for this Don Bosco Vocational College in Kepe. Speaker sir, Amgelia RTO department, at least in Kepe, Assistant Director Baba Rajesh Shetty, he's doing, and all his officers are doing a very good job. Can I complain in Amka? Local Baba think Trask bin Kelmund. But Magdista RTO apna काम kutai. But it does not come in the transport, but roads. Definitely we charge, we fine gata hai. Itlan amkele overspeeding of fine ata hai magir. But amkele roste sarka swaja isle. So tomorrow we'll speak on that. But on the when you are fining, fine matai. See that the infrastructure is put in place. How tam fine matai baki che kai na. Because there was one initial bus going and Tuekar Baba Hobara Agonda to Vasco, Italy. Early morning from Agonda to Vasco MPD. There are a lot of employees who work in MPD. That bus has stopped. Just see that you can revive that bus because Gaurav Jaha, because there is this road from Amgela Khola to Margaon road from Kanangini side. And if Friday, Saturday, Sunday, it will problem. A lot of accidents, at least 2-3 accidents on Friday, Saturday, Sunday. So the Honorable Minister just keep a tab on this. Here, road RTO tab 90% are tourists. Itli speed in cholita locals kanagin itli loka tras race driving zada. So just see at least you can streamline thank tariko RTO thing dan mashe kitan thank streamline kurpa. Speaker sir, bus stand amgele last time a concern well kepe matdar sang bus stand foundation gele honorable minister silent is file na kaina mun. I don't know how far it is through what, but we need a bus stand since it's a Kushavati now district. We need a proper bus stand in Kepe. So we have to identify the place and see that a proper bus stand with good facilities have to be there in Kepe. Since it's a third district and Kepe is going to be a center, just see that a new good bus stand has to be there. I'm getting a taxi, rickshaw by taxi by pilot high. In fact, one pilot for the stand, I had put my own funds and I had done a small stand for that pilots. But rickshaw stand, I'm getting rickshaw by. There is place, if you can do something for those rickshaw fellows, I'm getting cab car, I think it would be a great help for them. Speaker sir, I'm getting pilot mujhe goya chahe bike, ani hui nahi. So good, something a good facility for these pilots to they're all over Goa. If you can come up with some facilities, then it would be a great help for these pilots. Because sir, when we speak about panchayats, Maksada, ye basic staff ha, tenka clerk peon ya barik sarki काम कुदाई दे, इतने और सान लोका के बारीक काम कुदाई दे, tenka आज 6th pay ha. You had promised them to give them a 7th pay from 2016. Now we are दूसरा 8th pay लापा लागली. See that this staff gets the 7th pay at least by this year. It is very important. Your government has promised, tum thank deen hai diya, and they are the people who are working for the people, the locals from the panchayat. See that you do that. Speaker sir, amgele Anton bhai bolela, tenka 5,000 salary vadela, good thing. But I feel that Zilla and the Punch members, Sarpanch, tenka petrol traveling allowance, basic thodentari petrol allowance thank dile for the Zilla members. So we are also getting 500 liters, I think so, per month as MLAs. So see that something you can give allowance as petrol allowance to Zilla members and the Panchayat members, Speaker sir. Speaker sir, Janna Ami trade industries are Jolaitai. Kitol Aerosports Hub, one thing is come on the paper. It's a big thing issue which is happening in South. And it has been approved from IPB. Anik, in fact, I spoke to the Honorable Chief Minister, and Chief Minister has told me that he'll give me a detailed thing on it, presentation. Speaker sir, amge kisa ta chukta. IPB, it's a board which approves, but amge chukt kit kono, soglem pehla am approve kotay, and magi goinkara sangtay. This has to be changed. Yang goinkara gele, and anything when you all come up with some project, you all take the local person or MLA or the panchayat, the local Gram Sabha into confidence and get it done. See,
लोक मागीर उचांबळ जाता मागीर राजकारण जाता मागीर दोन भाशेन ग्रुप्स जाताय. So instead of doing this, when you all have everyone inclusive, you all get the people, you all get the local body, locals into confidence and then approve. There is nothing bad in doing anything. Goa wants development. It has to be sustainable. लोकांक कितें भायल्यान घालपाक ना. Now it is 2,48,000 square meter of land. आमगे केपेकारांगे जमीन दी, localsange जमीन दी. We are not without knowing the facts. We don't want to oppose it, but we have to know. The locals have to know. The panchayat, the gram sabha have to know what they want to come up with. Will it create employment? Will it आमगेले natural जे आमगे resource आहे ते आमगेले दोतले सांभाळटले? It might be a distraction. What it is? We don't know anything about it. IPB jail पेपराचे येयले आमकां कळ्ळें and people get frustrated. Sarkar म्हाका दिसता it has to be people oriented projects. People should know what they is coming in their locality. कित्याक ही जमीन आमी आमगे गोंयकारान सांबाळ्या and I urge the government, Honorable Chief Minister and the Minister, because it's IDC land, don't get things which are affecting the livelihoods of people. If it is good, definitely we will support. If it is bad, we will oppose it. And I will, on this floor of the house, I will tell you, I will stand with the people of my constituency. But give us a presentation, what is going to come there. In the similar way, the huge warehouse, ammunition, tinga ek old ek warehouse, and there was a big blast, ammunition as a blast sallo. Anik, the panchayat did not give any license to them. All this time, there was no license. They were running it for almost 10, 15 years. And it was, when the blast took place, everyone came to know, they Kodang Lolit. Now, because the panchayat has not approved it, IPB has approved this. And basically, people want of my constituency have to know when you are approving and when this project is coming within a 500 radius, that means 1 kilometer diameter, there will be no development. Lokage zaga hato because of this one thing. I urge the government, before approving, giving a final thing, we will come all out against this project. If you all are doing to take people for granted and panchayat local bodies samajtari tummi deprive kontari tum IPM plan tari approve kon startalo, I will see that it is not been come. On the floor of the house, because 1 kilometer of the diameter, 500 radius, people won't be doing anything. Thank development Kurman because of this one person's benefit. I urge the government to cancel this project which is coming. Speaker sir, आता ONGC या, अनेक ONGC चा मुद्दाम सांगता. It is not now. It is last 30-35 years ONGC is there. There were local transport operators. There were local contractors. Now ONGC has got contractors. I'll just read out the names. Second contractor आहे ते गोंयकार आमगेले पहिलं प्रकाश ट्रान्सपोर्ट, श्री शांतादुर्गा ट्रान्सपोर्ट कोंकळ्या. We are famous for transport companies. आमगे स्पीकर जाण आसलो ट्रान्सपोर्ट कंपनी कितें आहा ते. But all these companies कोण आहे ते कोण Ashok Agarwal from West Bengal, Jageshwari Enterprise from Rajasthan. These people have been given contract. And here local Lakshmi Paulu Travels, all these people were operating there. Yeah, Bailan Kota going Amgele, you are coming with industries, you are coming with things and employing outsiders. Going car konna taxi, even single taxi rent is been given to outsider from Delhi, ONGC. We will go out, I will tell, and last time when this taxi thing happened during that energy week, I urged the Chief Minister intervenes on it. But now these tenders, all these local taxi and the bus tenders are given outside. Don't blame us if we try come on the road and mold todi geldale. I urge the government, the minister has to give us in assurance that ONGC, whatever tenders of transport and whatever local, what Goinkaran Korpa Jata, Goinkara ko samaj of capable of doing it, it has to be given to a Goan, not outsiders. So with this, I feel the Honorable Minister will Honorable listen to our demands. MLA Thank you. Cruz De Silva. Speaker sir, I rise to oppose the demand in support of cut motion for the demand number 13, 19 and 31. Demand number 13. Speaker sir, there is a marginal increase in funding from 340 crores to 366 crores this year. These are not inadequate and there are several issues facing the people. Speaker sir, government claim Kota Majegas 2025 covers all the routes, but in Valley, Uncha route cover Kona. Amka ek EV bus dilla, Kudban to Margaon. Pun Pitwell route आहे आमचे जायते. जाऊन ते आमचे कुंबिया बाट, गोंयची बाट, असोलना बांदा, सालजारा, ब्रह्मपूर, हे भितरले
विलेज आसाय वाडे आसाय थिंगा खंयचे बस कनेक्टिविटी ना. सो म्हाका हे रूट ह्यो धाकटे धाकटे वाडे आहाय तांकां कनेक्टिविटी दिवची म्हणून. स्पीकर सर, आमचे मोटरसायकलिस्ट पायलटांचे उलयता आसतना हे आमचे युनीक ट्रान्सपोर्ट पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जायतीं वर्सां जालीं. हे मोस्ट ट्रस्टेड हें ट्रान्सपोर्ट जे खंय आमच्या गांवांनी बस ना, कोणें खंयच्या टायमार ट्रान्सपोर्ट ना, हे आमकां सर्वीस दितले. जायते गोंयकारांक सर्व केल्या तेमी ट्युरिस्टांक सर्व केल्ले आहाय. पूण तांकां तेंची डिमांड आहाय ते तांकां आजून पासून कोण फुलफील करना आनी तांकां कोण इम्पॉर्टन्सूय दिना. स्पीकर सर, आयज हे नंबर आमचे मोटरसायकल्स पायलट आहाय ते डिक्लायन जायत आहाय. लास्ट सेशनान हांवें क्वेश्चन घातलें LQ नंबर 6C आनी तेजेर आमकां दिश्टी पडटा 1,500 मोटरसायकलिस्ट आहाय आतां ऑपरेट करताय एट 220 डेजिग्नेटेड स्टँड्स अक्रॉस गोवा. सो तो डिक्रीज जायत आहाय. सो तांकां आमकां दिसता तांकां स्ट्रेंथन करपा जाय, तांकां आमी सपोर्ट करपा जाय. स्पीकर सर, गव्हर्मेंटान एक स्कीम केल्ली फॉर मोटरसायकलिस्ट पायलट इन 2013. हिका 25% सबसिडी मेळटाली ते सिंगल टॅक्सी मोटरसायकल पायलटांक ते परचेस करपाक एक मोटरसायकल. ही स्कीम अप टू 31 मार्च 2020 उरली. फाटल्यान ही स्कीम लास्ट 5 वर्सांत ही स्कीम डिस्कंटिन्यूड जाल्ली आहा. सो मोटरसायकल पायलट एसोसिएशन लेड बाय श्री सुरेश ठाकूर हो कंटिन्युअसली एफर्ट घाता, मागता, डिमांड करता ही स्कीम कंटिन्यू करची म्हणून, तांकां दिवची म्हणून. आनी तांचे ताडे बारीक डिमांडूय आहाय आनी तेय तांचे फुलफील करचे. सो म्हाका आयज मिनिस्टरा लागीं हे कंटिन्यू करची आनी तेंची डिमांड आहाय ते थोडेचे जावन ते रिइंट्रोडक्शन एंड अपडेट द सबसिडी स्कीम टू हेल्प मोटरसायकल पायलट purchase new or replacement of motorcycles, provide financial support for safety gears including helmets for rider and pillion, introduce special insurance cover for motorcycle pilot and their pillion riders, especially covering injuries or death due to accident while on duty. Speaker sir, आयज आमचे गोंयचे गव्हर्मेंट जायते पयशे मोडटा कोर्टांनी, इव्हेंटांनी, फेस्टिवलांनी. सो थोडेशे पयशे हेंचेर मोडले जाल्यार कांयच वेस्ट जावचें ना. म्हाका तेंचे टिकेट डिमांड आहाय ते तेंचे मातशें फुलफील करचें म्हणून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 19 and 31 इंडस्ट्रीज आनी पंचायताचेर हेचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, आमची एक मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेट आहा सांजे दियार आनी तुमकां जाणा आतां शिवाय जायते पार्टी हाडलो आहा. थिंगा पोल्युशन जाता आनी थिंगा इतल्यो इंडस्ट्रीज आहाय आनी हो एक इंडस्ट्रियल झोन आहा थिंगा त्या गांवांकूय सगळीं घरां आहाय आनी लोकांची हेल्थ थिंगा पेड्यार जाताय. थिंगा उदकाचे प्रॉब्लम जाता, तेंचे शेत पेड्यार जाताय. पूण तांकां कांयच फॅसिलिटीज ना. इतली इंडस्ट्रीज येवन इतली तेंची जमीन वचोन तांकां एडवांटेज कांय मेळना. सो जशें सुप्रीम कोर्ट ऑर्डरा प्रमाणे एक मिनरल फंड फॉर मायनींग एरियांत केल्लो आहा तांकां मेळटा, तेजे भाशेन एक आमकां इंडस्ट्रियल इम्पॅक्ट फंड म्हण कितें करचो. म्हाका कितें आतां 45 हेक्टराचे 1994 ताका आतां पंचायती एलावड करता की त्या बिल्डिंगाचे ट्रेडाचे ताका पयशे घेवपाक टॅक्स घेवपाक. पूण हेका एक मेकॅनिझम ना की रिकवर करपाक कॉम्पन्सेशन फॉर पोल्युशन कितें करता, कोण इंडस्ट्री पोल्यूट करता तेंचें कितें कॉम्पन्सेशन केलें हें आमच्या पंचायतान तांकां मेळना, रायट ना. सो हांव म्हाका कितें पंचायत राज हे मातशें एमेंडमेंट करचो. गोवा पंचायत राज एक्ट आमचें सेक्शन 153 आहा शूड बी एमेंडेड आनी पंचायता एलाव करचें हें तुमचें टॅक्स घेवपाक एनवायरमेंटाचेर. सो स्पीकर सर, आतां एक टॅक्स कलेक्ट केलो जाल्यार कितें जातलें, हे पयशे पंचायताक दिवपाक सेक्रेटरी स्ट्रिक्टली फॉलो करपाक जाता. तांकां हे पयशे थोडे एकठांय केले, फंड क्रिएट केलो जाल्यार तांचे हेल्थ कॅम्प करपाक जाता, मेडिकल सपोर्ट दिवपाक जे हे इंडस्ट्रियल पोल्युशनाक लागून तांकां कोण दुयेंत पडलें तांकां एनवायरमेंट प्रोटेक्शन मेजर्स घेवपाक सच एज ट्री प्लांटेशन, वॉटर बॉडी रिज्युनरेशन एंड एअर क्वॉलिटी मॉनिटरींग, कम्युनिटी डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट घालपाक क्लीन ड्रिंकींग वॉटर, सिवेज ट्रिटमेंट, एक स्कॉलरशीप दिवपाक जाता कोणा भुरगे किंवा इफेक्ट जाले तांकां, एमर्जन्सी रिलीफ दिवपाक जाता फॅमिलीक ज्यो इम्पॅक्ट जाले त्यो इंडस्ट्रीज हेका लागून. आनी स्पीकर सर, हें दिल जाल्यार म्हाका दिसता सांजे ती आरएल सामकी गरजेची आहा. कित्याक ते सदांच ते प्रोटेस्ट करतात, कोर्टांक वयतात, एनजीटी वयतात, झगडटात, पूण कांयच तेंचें जायना. सो हांव मागता स्पीकर सर मिनिस्टरान हें तेंचें मागणें आयकचें म्हणून आनी हो फंड एक क्रिएट करचो म्हणून. स्पीकर सर, पंचायताचेर उलयता आसतना
हांव एक हायलायट करपाक सोदतां द एम्प्लॉईज ऑफ नॉर्थ एंड साउथ गोवा जिल्ला पंचायताचे ते एम्प्लॉईज आहाय ते तांकां अपॉयंट केल्ले ताका कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ म्हूण सिन्स फॉर्मेशन जिल्ला पंचायत and the government has not taken any concrete step to provide relief to them and then regular them. And I case out to President Gorpaso that there were 15 employees in both the Zilla Panchayat and they were recommended by personal department and appoint on a compensate ground. After thank like me director of Panchayat DOP appoint Zilla Panchayat officer in north and south. And आजपासून ते थिंगाच काम करतात आणि ते बेसिकली त्याचे पिवन आहे LDC आणि ड्रायव्हर्स आहे सो पर्सनल डिपार्टमेंटान एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑर्डर काढली टू DOP and they were supposed to observe them as in their office but instead they are sent to Zilla Panchayat office. No posts were created nor sanctioned in Zilla Panchayat and hence though they are working there for nearly 25 years and more, their status is unknown. They are not getting any benefit except salary. There has been no pension provided to one staff who retired recently. There is no benefit of 7th pay commission given to them. Speaker, sir, for issue, Fatle Assembly, the MLA Dayanand Sopte, NAS demandaची उलयता 2016-17 बजेटाचे ताका एश्युरन्स दिल्ले आनी हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले आयज पासून ते सॉल्व जालें ना. So I once again request this House and Honourable Minister that this matters may be resolved and the staff be provided all benefits of the regular employees. Speaker, so हांव तुका सोगती तेजे पेपर्स कितें हांव प्लेस करपाक सोदतां आनी मातशें तेजे नांव हें घालची रायट घालता तेंचे रेग्युलर तेंगे दिवचें म्हणून. स्पीकर, सो आनीक एक आमची डिमांड आहा. आतां आमची एक कॉन्स्टिट्युएन्सी दावोळी दिगारपाली म्हण एक पंचायत आहा, दोनी कंबायन आहाय. आतां दावोळी नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आनी आमची दिगारपाली वेल्ली पडटा. दिगारपालीचे फकत 3 पंच आहे. आज दोन्ही विलेजांनी पॉप्युलेशन वाडलां, दिगारपाली वाडलां आनी दावोळीय वाडलो आहा. सो लोकांचो एक डिमांड आहा ही बायफर्केट करची आनी दावोळी सेपरेट आनी दिगारपाली एक सेपरेट पंचायत करची म्हणून. कित्याक तेंचे इंडिविज्युअल तेंचे डेव्हलपमेंट जातलें एक सेपरेट पंचायत जाल्यार. कित्याक आज दावोळी व्हडली जाल्ली आहा, पॉप्युलेशन वाडलां आनी आमचे दिगारपालींकूय पॉप्युलेशन. सो एक डिमांड आहा म्हाका एक एश्युरन्स दिवचें हो आमचो एक दिगारपाली पंचायत म्हणून सेपरेटूच करची म्हणून. थँक्यू. Honorable MLA Alex Reginald. Speaker, sir, I speak in support of the demands. Panchayat Raj, I just want to speak 7 pay salary hathenge staffachi. So 169 village panchayats are there, out of which 80 totally 196 panchayats increase keldala kind problem na. Only 80 panchayats have a problem because they weaker panchayats. The rest can manage. So Tengele, and they just got an increase of 3,000. Thanka Mashe, if the minister could help them and give them their raise. Speaker, sir, panchayats, there is a lot of garbage issue. Sogla log garbage udeta. Panchayatik funds pawn nahi de for garbage. Ata garbage funds pawn amun garbage collect kela pasun log wade udeta. What steps the panchayat, the government will take to see that maintenance is stopped? Kan log udeta. It is a moral responsibility of the people also. Lakaji responsibility. Ami ata amge area kadit rawtat. Every 15 days rastar side udete 4 trip kattai ani oil on udete. आमगे सोशल ड्राय गार्बेज ती बट उडयत तो मनशाक इली रिस्पॉन्सिबिलिटी ना म्हणून ताका कितें जाल्यार एक्शन करपा जाय. वी हॅव टू कम विथ अ सिस्टम वेर वी हॅव टू शेम देम अ बीट ऑल्सो. जाल्यार फेसबुकाचेर बी फोटो घालपाचे कोण उडयताय ते फोटो काण कितें जाल्यार करचें पडटलें नाल्यार हें चलपाना. दीस इज गोईंग ऑन फॉर अ लॉंग टायम. मारगांव म्युनिसिपालिटीन स्ट्रिक्ट केलें म्हणून सगळी गार्बेज हाडटाय आनी आतां थिंग उडोवपाक लागले. इतू लेवलार उडयताय यू कांट इवन इमॅजिन. तूं पास जाता आसतलो स्पिकर हात पडे आमगे स्पीकर आहा तो तूं पास जाता ते सायडीन यू नो दोनी सायडीन खुर्च्यार वयता आसतना तुका दोनी सायडीन ऑल सायड्स गार्बेज उडयताय. एनी सायड यू कम सोशल्यारसान कॅमेरा घाल कितें घाल आतां एक्शन घेवन हें करपाचें. आय वॉज रिक्वेस्ट मिनिस्टर टू कम अप विथ सम सिस्टम वेर वी विल एबल टू if they will pay us for the cameras, we'll put cameras in all the areas and identify people and shame them and then fine them.
स्पीकर सर ट्रान्सपोर्टाची उलयता आसतना हो पण टॅक्सी इशू आहा तो I think finally somebody has to take a call whether that app based जावन तुगेलें हें जायें काय नाका because थोड्यांक जायें थोड्यांक नाका how to come with the system. एक मिनिट. Yeah. 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. 3 hours. The question is that the duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. Those who are in favor may say ayes and those who are against say no. Nobody wants? Very, very difficult issue. Ayes have it, duration of the House is extended by 3 hours. Very difficult issue as far as the taxi issue is concerned because it is there for a long time. There are people, like Minister has said, that there was a survey conducted and that everybody wanted a app. But somehow we have to come up with a system and finish off this matter. This matter is going too far. It is creating a bad impact on the industry also. Sit down with them and finish it this session only because every session we are coming up for the last taxi issues चार full term जालो गेल्या वर्सा half term जालो आणि ह्या वर्साचो term कापा जापयलो term कापा जापासून रावपाक because sir I just want this issue to be settled, some decision to be taken in the interest of the state and in the interest of the tourism industry. Speaker sir, I know Ola जावन तुगे Uber high. I was the guy हांव सदांच taxi association हांव रावलो आहा. हांवें सदां म्हणलें I was on record that we didn't want an app. And the first app came in, that is the Goa Miles. I was here in the house opposing that app. आनी हांव सांगतालो तेंकां हांव सांगतालो तेंकां की सगळे तो तुक पॉइंट करता. Speaker Go sir. ahead, go ahead. Yeah, I'll go ahead. Regional Bob, you are wasting time. No, I'm Finish. not wasting time. You got another 2-3 minutes. There are two opinions. तू म्हाका उलोवपाक दिना जाणा पूण हांव सारको 10 मिनट घेतलो हांव तेच्या सकयल घेना. Speaker sir, delivery and there are two opinions. Goa taxi, but there is no two opinions that Goa taxi has contributed to the industry. Speaker sir, I think I am expecting a good decision. Subsidies आहे bus subsidy operators तेंगेले आमगे कुर्तोरी constituency थोडे operator आहे तेंक subsidy मेळना ती मातशे clear करची should clear the past subsidy. I've been informed that bus operators from other places also have not received. So Speaker sir, I would expect the minister to clear all subsidy तेंगे payments private operators ancho जाऊ the operator मेळना तेजे. EV buses आहे पडे ती मारगांव पेंजिम वाया लोतोली कोर्ताली एक बस वयता ती सोमराजी येना बाकी दिसान येता ती लोकां शिरीपोट्या थिंगा आमगे स्टाफ वयता आमगे जायतो गव्हर्मेंट स्टाफ वयता हू आर इन द सेक्रेटेरिएट तेंगे जोतर ती डील जाल्या तेंक ती रेग्युलर येयल जाल्यार म्हाका सद्दां ती बरी जातली. बिकॉज सर आमी कुर्तोरी लास्ट इवनिंग बसीस फ्रॉम मारगांव टू कुर्तोरी आमगे KTC बस ती सारकी रेग्युलर ना थिंग आनी एक देखून घायल्या जाता प्रायवेट बसीस राती आहाय त्यो लेट आहाय त्यो एक पट चुकयताय. सो आय वूड रिक्वेस्ट KTC बस हेज अ फूल फ्लेज टायम शेड्यूल इन मारगांव कुर्तोरी रोडाचेर त्यो बस ऑपरेट करनाय त्यो मातशे ऑपरेट करच्यो बिकॉज वी हॅव ऑलरेडी पयलीं आमी बस घायल्ल्यो वेन आय वॉज अ चेअरमॅन आमी घायल्लें. सो आय वूड रिक्वेस्ट यू टू पुट अप दॅट बस बिकॉज sitting arrangement for senior citizen, we would request you to increase the number of sitting arrangement, especially during office hours. Prime peak timing achir increase करपा मेळटा जाल्यार करपाचें peak timing achir. KTC बसीचेर जे हें आहा जे तुगेले designation places where to go board आसताय. If you could give me Roman script as well as Devanagari script in Konkani would be much appreciated. I would expect you to do it. Speaker sir, as far as panchayats are concerned, one more issue I want to take up is additional director of panchayats and Zait matters pending ahead. If you could hurry up those matters and see that you give a time bound clearance because lot of issues have been pending there as far as illegal constructions, illegal this. I know आता Majegar scheme zala, regularization zala, Ruka zala, but still. Another issue I would like to raise is trade license for structures without occupancy.
कितले ट्रेड लायसन्सीस दिलो आहाय? I have asked a question on 23rd. I hope the reply come. EHN हाऊस नंबर्स दिलो आहाय. Commercial हे पासून जालो establishment जालो आहा EHN नंबराचेर. All these issues have to be tackled. It is partially injustice for some people who have put up constructions, who have regularized the constructions, and given all the इतले त्यांनी त्रास करून सगळे लायसन्सीस बी काढले आणि तुम्ही हे केला, तुम्ही तेका EHNाचे रेग्युलरायझेशन केला, whereas the others have to pay a lot. Speaker sir, इंडस्ट्रीजाचे गोवा IDC के अचीवमेंट आहे आणि ते अचीवमेंट आहे ते ओपन पोर्टल, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, and even so services preview पडे हा ते आम्ही there are a lot of improvements that have been done. आता allotments केला आहे आम्ही. We have done allotments, we have done e-auction 91 allotments, we have done plots which are given advertising. Under advertisement इला सोनी झाला, but e-auction आजी चोड झाला. Women entrepreneurs also we have given. Exit scheme पासून केलो हा. Now I'll raise few points. आता when everybody is talking, I have seen posts coming on Facebook. He IFB पासून industry. Honorable MLA. Yeah, speaker sir. एक मिनिट cover 1 minute cover कर. 1 minute रे. माका IDC चे थोडे उलोय नाही मरे. IDC तू उलोव शकना. हाँ उलोय तरी. How you cannot speak, Honorable MLA, Chairman IDC. I'm talking overall. I'm not talking detail. उलोवपा शकना नहीं. I can speak. Speaker You sir. can't. You are MLA. Nets Chairman. company, Eurostampa, Centaur Pharmaceuticals, 14. These companies have come and started their factories also. And IFB, I post sayla कि IFB chair कि IFB ran off because of corruption. I just want to tell you that they want to start another factory. They have come for more factory in Goa, and they want to start. They want to have the factory on e-auction. E-auction आजे त्याने e-auction gain tech factory गालपा सोरिता and गालपा सोरिते सगळे बरे हाँ. गालपा सोरिते बरे हाँ तेंगा. They are asking for some benefits from the company, from the government. ते गव्हर्नमेंटान अजून देखून ते फायनल केला नाल्यार IFB आज पासून हाल्या पासून येवपा रेडी आहा. बिकॉज सर दीज आर इश्यूज विच हॅव बीन रेज्ड. इन फॅक्ट आनी एक मिनट पूण दी मरे खबर बता. बिकॉज सर सो ऑल दीस इश्यूज ते भायर आमकां वी हॅव इवन गॉट अवॉर्ड्स देर इन दॅट टीम. बिकॉज सर आमकां वी IDC फॉर कोलॅबोरेशन जाला, जे ओपन पोर्टल जाला तेजेर जायती चर्चा जाता. चर्चा जात तेजेरी. I just want to tell you that the Karnataka government and the Maharashtra and two successive governments want to even tie up with this. आमगे facility केलती. Because sir. Thank you. Yes, sir. Honorable MLA Venji Vegas. Honorable MLA Venji Vegas. Thank you Anmuna तुका. Thank you Anmuna. Because sir 8 मिनिटं आमकां MLA क्रूज उलयला. 22 मिनिटं आहे म्हाका. तेच्या पयलो काबार करतलो. बेल मातशें मारीत राव नाका. स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव पयल डिमांड नंबर 19 इंडस्ट्रीज एंड ट्रेडाचेर उलयतलो. स्पीकर सर द गव्हर्मेंट हॅज रिड्यूस्ड द बजेट by almost. There is a drop of 145.64 crores 2025-26. A budget check केलो आनी आतां चेक केलो जाल्यार it has dropped by 145.64 crores. म्हाका खबर ना हो बजेट कित्याक रिड्यूस केला and how it is going to benefit the industries and trade, which is one of the major segment. आनी हो major segment जरी तरी एक budget दिन boost कोनाय जाल्यार our entire economy then finally gets dependent only on tourism. So industries are जरी तरी आम budget देवयत रावले जाल्यार how is the industries going to perform? And what I'm going to now tell you all is that the industries, this department and this demand is not actually performing. Speaker sir, GIDC industrial estates remain half empty. Unemployment is rising and the state still ranks only 19th in the ease of doing business. Speaker sir, आणि हे जात कित्याक तांकां पयशे नाही आणि तांकां पयशे दिले आणि इक्विप केलो आणि स्टाफ गायलो जाल्यार हो डिपार्टमेंट हो डिमांड जो आहा तेन्ना they will able to come to a higher rise. Because sir, I would want the honorable minister to come up with a roadmap to the government and tell the government that you need so much of money if you want to bring this ranking of Goa state to first in ease of doing business. हे हावजार तू हे मांडचे आनी तांकां सांगचें आनी हे जरी तरी तू हें करपा जाता जाल्यार उमको बजेट लागता म्हणून सांगचें and we will stand by you for making sure that ease of doing business Goa stands number 1. For MSMEs, Kaju and food processing,
they are all announced every year, but never they translate into real jobs because of. हे आमी जायत फूड प्रोसेसिंगाचे उलयताय, कॅज्यूचे उलयताय, हे उलयताय, पूण तेजे एक व्हाईट पेपर लास्ट इयर कितले आमी कन्वर्ट केले तितूंतले जॉब्स, कितले एंटरप्रिन्युअर्स जाले, कितली लोकल्स तितून मुखार सरपा पावले, हे व्हाईट पेपर म्हाका सदां एक तयार करपाची गरज आहा, बिकॉज दीज MSMEs नीड टू हॅव सपोर्ट. सद्या तांकां जो सपोर्ट मेळपा जाय तो मेळना, आनी द रूट कॉज इज ड्रॉप ऑफ budget. Every year if there is a drop of budget, how are these people in the MSMEs going to get support? How are they going to rise up? Because demand number 31, हांव पंचायतीचे उलयता स्पीकर सर. 7 पंचायत आहे म्हाका, आनी 7य पंचायतींक मेन सोर्स ऑफ डुईंग देअर वर्क इज 15th फायनान्स कमिशन. आतां कावेलोसी सरपंच डिक्सन बाब मुजबरे आशिल्लो, and he was briefing me of the difficulties स्पीकर सर. आनी हे चोयल जाल्यार तेंगेले जे ग्रांट्स आहाय, ते ग्रांट्स इज नॉट सफिशियंट फॉर देम. तांकां 15th फायनान्सांतल्यानू आतां गार्बेजा सांबाळपा लायलो आहा, आनी गार्बेजा सांबाळपा म्हळ्यार ऑलमोस्ट 50 to 60% ऑफ द 15th फायनान्स शूड बी युटिलायज फॉर द गार्बेज. सो हे गार्बेज कलेक्शना जरी तर पयशे गेलो जाल्यार मुखावयल डेव्हलपमेंट आहा तो धाकटे पंचायतींक उरिना. आनी स्पेशली आमगे उर्लीम पंचायत आनी सेरावलीम पंचायत आर स्मॉल पंचायत्स, दे डू नॉट हॅव रेव्हेन्यू जनरेशन. रेस्ट अदर्स पंचायत एटलीस्ट कॅन मॅनेज सम रेव्हेन्यू. सो इट बिकम्स सो डिफिकल्ट. हे आम गेलते पार्टी सांगलेलें, आयडेंटिफाय वीकर पंचायत्स and create a separate budget itself for them, so that and give them directions that you will use this budget only for these purposes, and then I think we can able to move in a better way. Because our village sarpanches are forced to beg for funds. Thank by force thank big mark pa pata department akode baba e drainage kor ye korun ge, and the citizens are suffering. ते एक आटीन तांकां पगार आसना बरें. They are voluntarily doing all these jobs, the sarpanches, punches who are there, and then it looks like they are beggars, begging to get the jobs done, and this is not happening. This is a deliberate sabotage of the 73rd constitutional amendments. Because sir, our specific demands, we need to support, we need to uplift, आणि अपलिफ्ट करतो जाल्यार हे जे फंड्स आम आटाय ते आमी फंड सारखे तांकां चॅनलायज करून दिवपा जाय. स्पीकर सर जायत्यो फायल्यो स्पीकर सर पेंडींग उताय, आणि पेंडींग उताय, आणि फायनली ते BDO अप्रुवला म्हणून उताय, आणि BDO अप्रुवल बऱ्यान डिले करता. आणि कित्याक करता तोंडान सांगना BDO कित्याक प्रॉब्लेम ते गुणोन सांगता, आणि फायनली दिस इज लिडिंग टू करप्शन. स्पीकर सर मुगे चार्ज आसा स्पीकर सर, मोन्यान हेटाय आणि मागीर कॉन्ट्रॅक्टर हॅज टू पे, and you have to find out. स्पीकर सर हेंचे इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय. स्पीकर सर हे जे कोण हे पोझिशन घेवन इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय. आणि हांवें गेलते पार्टी हे हावजा हांवें रिक्वेस्ट केलेली. स्पीकर सर पुट अप अ सर्टन टर्म, 1 वर्स 2 वर्स हे पोझिशनाचे टर्म घाल. स्पीकर सर स्पेशली द पंचायत सेक्रेटरीज हे मोगान पडाय. स्पीकर सर सगळे, आणि मागीर देर इज लॉट ऑफ मिसयूज ऑफ पावर दॅट इज हॅपनिंग. गिव देम अ टर्म सो दॅट नोबडी इज फिक्स्ड. जावं तो पंचायत सेक्रेटरी जावं तो BDO जावं कोणू पोझिशन जावं, पुट अप अ टर्म. इट बिकम्स इजी फॉर एवरीबडी. आमकांय इजी जाता, बिकॉज वी वॉन्ट मेक शुअर दॅट एवरीथिंग गोज वेल, अँड वी डू नॉट वॉन्ट थिंग्स टू हॅपन इन अ रॉंग डायरेक्शन. सो हे जावपाक गरज आहा. अंडर स्टाफ आहा. स्पीकर सर आतां सांगोच म्हणल्यार आख्खे सालसेतीक, जस्ट टू ब्रिंग इट टू युअर नोटीस, देर आर ओनली 2 ज्युनियर इंजिनियर्स, 2 JE आहे आख्खे सालसेतीक, आणि सालसेतीक 30 पंचायत आहे, 2 JE, एक JE एक असिस्टंट आसपाचो. आता दोन्ही JE आहे फर्स्ट ऑफ ऑल टू हँडल द होल ऑफ सालसेत पंचायत जॉब्स, आणि ते 2 JE 2 असिस्टंट आसपाचे, पूण आता सध्या एकूय असिस्टंट आहा. आय थिंक समबडी इज गॉन ऑन अ लीव, बट टेक रिप्लेसमेंट जावं. सो हे JEs वाडोवपा जाय. टेक द ब्रीफिंग, टेक देअर से, अँड चेक एक पंचायती कितू JE दिवपा जाय ते. सो वेदर यू वॉन्ट टू क्लब देम by a few constituencies, because 30 panchayats having only 2 JEs, I think somewhere it is a shortfall. Speaker sir panchayat staff asata. Speaker sir ek depends on the grade of the panchayat, 1 or 2 staff is being paid by the government. Speaker sir ek 2 staff an panchayat chalna nahi. Find out how much staff is actually required and how much the panchayats are paying by themselves. ते प्रमाणे एक सर्वे करा, आणि ते प्रमाणे you all arrange funds in the budget. समज केडशे पंचायती समज 100 स्टाफ आहा, कुरमणी पंचायती समज 2-3 स्टाफ आहा, जाल्यार ते भाशेन प्रत्येक पंचायती आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी तुमी एक घेयाय, फीडबॅक घेयाय, अँड ट्राय टू मेक शुअर दॅट स्टाफ इज बीन टेकन केअर बाय द गव्हर्नमेंट. बिकॉज स्पेसिफीक डिमांड आहा, हो डिमांड 3 वर्स जाली हांव घालिता, आणि हो डिमांड घायलोले पाटी फायल तोडी मुखार वयता, आनी मुखार आनी टायम उरना. दिस इज द लास्ट
demands what we are placing here in this particular term speaker sir. Amge Kolwa Panchayat Ghar and Saravlim Panchayat Ghar files have already reached tender zal nahi, but already most of the work is done. The work order is remaining speaker sir. So maksada before monsoon 2027, before the 30th of May, doni work order meon doni foundation stone galpak mashe help kor. Let us get these files moved on. We can inaugurate these two panchayats Ghar speaker sir. Speaker sir, I will come to demand number 13. Speaker sir, I come from a coastal belt speaker sir. Ani amka basi भरपूर गरज आहा. हांवें गेलते पाट मागोन एक बस आमकां रिलीज जाली स्पीकर सर. आतां आनीक कदंबा बस पॅरलल गरज आहा रुटाक. आमगे एक रूट आहा मोबरा टू कावेलोसीम टू जालोर फातराडे मारगांव. इथं हो रूट कवर करून जाता जाल्यार जालरासन कॉमेस जाताली बस. सो ह्या वाटेन एक बस जाय स्पीकर सर, बिकॉज देर इज नो बस. And there is no bus because they say that very less people are going now. So एक पार्ट कॉमेस जाल म्हणटरी सर्वे कराय. I had called up the director, transport assistant director a call कोण I request केलो आ एक सर्वे कराय म्हणून आणि सर्वेया प्रमाणे थिंग ती बस घाले म्हणून स्पीकर सर. स्पीकर सर, I will come to the main topic, that is our taxi drivers speaker sir. म्हाका सगळी हॉटेल लागताय 10 major segment luxury segment hotel मुगे constituency आहे स्पीकर सर. आणि या 10 हॉटेलांक टॅक्सी स्टँड आहे. We are one of the major booster of the economy. When I say major booster of the economy means we hold the second largest coast, and holding the second largest coast, all this revenue that is coming to tourism is coming majorly also from our constituency. And the major logistic tourism ambassadors, when I say logistic tourism ambassadors म्हणजे हांव ल्हान आसतना मोबरार गांवान तेनो लिला येत तेनो सगळें थिंग साफ केल्लें. साफ करून ती हॉटेल येवपा लागली आणि आमगे भुरगे तेन्ना कारवार आसले कोण आसले धंदो सोडून गाडी घेवन ते येवपा लागले आणि ते टुरिस्टांक व्हरपा लागले. तेन्ना 90s तेमी टुरिस्टांक सेलिब्रेटींग सेफली वयलो म्हूण आज ही हॉटेलां जी 50 रूम आसले ते 100 रूम करपा पावले. पूण आमगे टॅक्सी ड्रायव्हर एक टॅक्सी आसलेलो 100 टॅक्सी कोणें केलो ना. मोबरकार जावं कावेलोसीम जावं कार्मोना या वार्का या बाणाले 100 टॅक्सी कोणा कडेन जाले नाही. पूण हॉटेल 50 रूम आसले 10 रूम आसले ते 100 जाले स्पीकर सर. द हॉटेल्स हॅव ग्रोन, देयर रेव्हेन्यू हॅज ग्रोन. वाय? बिकॉज दीज पीपल हॅव सेफली टेकन. एमको एक आहा ती 2 गाडी जाले या एक गाडी पयली आलो ती आतां क्रिस्टा जातली. आणि तेजेरी जरी तरी हो धंदो जो आहा हो गोंयकारांगे धंदो हो लोकल धंदो जो हाती लोकलांको आहा हो धंदो लोकलांको उरपाचो. आणि हो लोकलांको उरतो जाल्यार वी हॅव टू डू वॉट एवर इज रिक्वायर्ड इन दीस इंडस्ट्री स्पीकर सर. Everybody is doing any rates. बाजारांत गेले जाल्यार नुस्त्या प्रेस सदां सेम आसना. हॉटेलांत गेले जाल्यार चाये प्रेस जावं जेवणा प्रेस सदां सेम आसना. फ्लायटी टिकेटी प्रेस सदां सेम आसना. आमी हे फ्लायटी टिकेटी आम रेग्युलेट करूं सोदनाय कित्याक आम जाणाय ते आमको ना. पूण आम टॅक्सी ड्रायव्हराक गेल्यार 500 रुपये 200 रुपये 1000 रुपये मोपा वचपाक कोणी सुबेज घेता ती आम रेग्युलेट करूं सोदताय. करया आम ना म्हणनाय. एवरीबडी सेज लेट्स रेग्युलेट, लेट्स बी व्हेरी ट्रान्सपरंट. फ्लायटी टिकेट ट्रान्सपरंट करना काय तुमको जायना म्हणटरी. हॉटेला रुमा टिकेट ट्रान्सपरंट करना काय. क्रिसमसा दिसा 70,000 1 लाख देखून रूम जाता तेजे रेग्युलेट करना काय. तेजे ट्रान्सपरन्सी हाडना काय स्पीकर सर. हाडचो न्हू. पूण टॅक्सी ड्रायव्हर बारीक मनीस लोअर इन्कम कॅटेगरीचो तेका दामपा जायो दांबिया स्पीकर सर. ट्रान्सपरन्सी हाडया. पूण आमकां जाय ते भाशेन ट्रान्सपरन्सी हाडया स्पीकर सर. हो धंदो भायर वचपाक दिसना. Why I am speaking so much? Because sir, I have got lot of hotels. I also have respect for them. But at the same time, these boys are working right from the grassroots to make sure that the tourism is growing. Because sir, all the tourist taxi owners, जे taxi owners, drivers आहे, ते stakeholders, and ते stakeholders म्हणून पहिले 240 रुपये tourism department हारिकोताले. आणि हे 240 रुपया त्यांना receipt मेळटालो as a stakeholder. तो बंद जाल स्पीकर सर. हो म्हाका सुद्दां डिपार्टमेंटान आतां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटांतल्यान स्टेक होल्डर्स टॅक्स असतो 240 रुपये. दे आर रेडी टू पे. वाय दे आर रेडी टू पे दॅट स्टार्ट दॅट अगेन. कित्याक तेंक हुंय काय तो एक दर्जो मेळटलो. तेंक भितरल्यान तो एक एम्पावरमेंट मेळटलो की दॅट दे आर कनेक्टेड टू द ब्रँड गोवा. ब्रँड गोवा फिलींग येतो तेंका. दे वॉन्ट टू पे दीस. पोतोन कॉमेस करे स्टेक होल्डर टॅक्स येसो 240 rupees जाल्लो तो. So let them feel empowered that they belong to our tourism industry as well as they are part of our transport. Because sir, at the time of new commercial vehicle was purchased, jenna commercial vehicle purchase जाताली, the owner was given a subsidy from the manufacturing company
under the government through the transport department. I last time थोड्यो pending file हाडिल्ल्यो मागीर म्हूण तुमी ना तो स्कीम आम उडयली आम ने स्कीम हाड म्हूण ने स्किमा प्रमाणे आमगे भुरग्यांक ते लायक जायना. सो जरी तरी भुरग्यांक लायक जायना एंटरप्रेनर्सांक ते लायक जायना जाल्यार पोन्नी स्कीम आहलो तीच डिस्कस कराय आनी तीच रिवायव कराय न्हू. आम कितें आहा हिंगा आम जनते लागून आहाय. जनता जरी तरी म्हणटा न्यू स्कीम आहा ती आम अवेल कोनाय आम पुणे भाशेनूच स्कीम जाय. So let us improvise the old one and talk to the manufacturers and come up with that scheme back again, Speaker sir. At the time of replacement of commercial vehicle, after 9 years, during the late Manohar Parrikar government, 30% was refunded back to the buyer of a new vehicle. This has also been stopped, Speaker sir. So your poili jo hosta hai, jo thank avadtai, they want this practice to continue. Please look into this, discuss with them, and you can put in your new points and improvise it and get them revived. COVID time was, Speaker sir, सगळ्या सांगलोलें आफ्टर पेईंग ऑल द टॅक्सीज कांयच उरना म्हणून नथींग वॉज वेव्ड ऑफ. हे गव्हर्मेंटान सांगलोलें की वेव ऑफ करतो म्हणून तेंगे जे मिटर रिडींग आहा जे टॅक्सीज आहाय ते वेव ऑफ करतो म्हणून पूण ते अजून कांय जालें ना. स्पीकर सर वेबसायट उगडल्या आज जायत्यो टॅक्सी आहाय वेबसायटीचे इल्लिगल वेबसायट्स त्यो नॉट रजिस्टर्ड वेबसायट not coming under the government or the transport department protocol. Your soglo illegal taxi website business should be stopped because of illegal website should be stopped because of टॅक्सी जो रेट आहे आज रेटी लागून आम्ही सगळे एक ती पॉलिसी लागून उलयताय. रेट आहे तो युनिफॉर्म जावपा जायो. सगळे टॅक्सी ड्रायव्हर सगळे गोंयचे नॉर्थ जावं साऊथ जावं सगळे युनिफॉर्म रेट करपा रेडी आहे. Everybody is ready for a uniform rate. It is just that we have to make sure we come out with a uniform rate proposal from A to B, Speaker sir. One of the local taxi drivers, आमची नोटीस येयला कोण एकलो local taxi driver आमगेलो भाव तेणे एक proposal दिला and he has drafted a proposal without consulting the local taxi operators. एक पॉलिसी तेणे आपण ड्राफ्ट करून दिली ही कोण तो हांवूय नको स्पीकर सर. बट असली कसली पॉलिसी कोणी टॅक्सी ड्रायव्हरान सगळ्यांक घेनासतना वांगडा घेनासतना जरी तरी सबमीट केल्या जाल्यार दॅट शूड नॉट बी टेकन फॉर एक्सेप्टेड बिकॉज इट इज नॉट कमिंग आउट फ्रॉम एवरी वन. स्पीकर सर वी आर ऑलवेज रेडी फॉर ट्रान्सपरन्सी बट वी विल ऑलवेज मेक शुअर ट्रान्सपरन्सी म्हणजे सरकार जे भाशेन सांगता आपल्या ऍप करपा जाय आपल्या आनी कितें करपा जाय ऑलवेज दॅट शूड नॉट बी द एक्सेप्टन्स. ट्रान्सपरन्सी जायच. A to B वयता जाल्यार कितू पयशे हारी करपा जाय कितकोन हारी करपा जाय तुका कॅश दिवपा जाता जीपे करूं जाता आनी केसो पे करूं जाता. दॅट इज ट्रान्सपरन्सी एंड दॅट वी आर ऑल रेडी फॉर इट. We are also ready, all the coastal belt MLAs are ready, the taxi drivers are also ready. So I think we are ready for this transparency mechanism, but the way you all want to put it, I think we do not want that mechanism, Speaker sir. Speaker sir, there are two existing app-based taxis, Speaker sir. One is Goa Miles, run by the transport minister or the department, and one is the Goa Taxi app, run by also the tourism minister, tourism department additionally. GEL app is going to be run by whoever is going to be running that, Speaker sir. So, दोन-तीन भाषेन app आहे. जायत भाषेन हिंगा आता हा. Goa Miles हा, Goa Taxi app हा, GEL app हा. So, I think somewhere all these have to be scrapped off and we have to come on one digital way of transparent system which we all are awaiting for the committee to be formed, Speaker sir. Speaker sir, Goa Taxi badge must be made compulsory. Goa Taxi badge for every taxi driver. It should be printed in the MVA rule book with the rule number and at least minimum 20-year or X number of domicile requirement to be enforced. या domicile period सगळ्यांकडे discuss करून ये enforce करपा जाय, Speaker sir. Speaker sir, जेन्ना टॅक्सी पॉलिसीचेर आमकां कोस्टल बेल्टाक गेले ते 6 म्हयने पयलीं आपयल्ले. आतां फाटल्या दिसांनी एक मिटींग जाली आनी ते मिटींगेक आपयना, Speaker sir. एश करपा न्हू, Speaker sir. कोस्टल MLAंक आपयल्ले पयले, सो हेज्या मुखारू आपोवपा जाय. कमिटी जी फॉर्म कोता ते कमिटीचे आमकांय घालपा जाय, Speaker sir. Speaker sir, हांव एक ऑफिशियल गॅझेट नोटीस हाडपा सोदिता 13 डिसेंबर 2006 आनी हेजेर इट स्टेट्स दॅट फिक्स सेपरेट रेट्स वर कमिंग आउट फ्रॉम दिस गॅझेट, Speaker sir. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा सांगूंक सोदिता हेजेर कितें बरयलो हा तें दॅट फिक्स सेपरेट रेट्स फॉर सेल्फ एम्प्लॉयड टुरिस्ट टॅक्सी ऑपरेटर्स अटॅच्ड टू बीच एंड स्टार्ट हॉटेल्स. So why I'm saying is self-employed word is very important. ये आमी retain करू जाय. ये self-employed म्हणटाय तें आनी गोंयकारांक आमी ये retain करू जाय, Speaker sir. This is going to be very important, Speaker sir. Also, I'm coming out with on the 9th of May 2016, Speaker sir.
There was a committee which was formed. I will give you these documents. There was a committee which was formed, and the first report of the committee was announced, yes, because actually same committee करची because हो सगळ्यांक गेलो मागणे सगळे टॅक्सी ड्रायव्हर मुझ बरे येयले हे सगळ्यांनी मागलोले and they have requested to form a similar committee. I will give you these papers. I am sure you must be also having these papers. Speaker sir, टॅक्सी ॲप पॉलिसी नोटिफिकेशन आमकां हिंग पयर चर्चा जाली ते चर्चेचे आमकां मोठे सांगलोले ते नोटिफिकेशन ऑटोमॅटिकली दुसरी जेन्ना न्यू पॉलिसी न्यू डिस्कशन जातलें ऑटोमॅटिकली जातलें ते ऑटोमॅटीक नाका स्पीकर सर मॅन्युअली ते नोटिफिकेशन काडाय ते स्क्रॅप कराय ते भायर उडयाय क्लियर कट आनी न्यू जेन्ना कोताय ते करूया सो ऑटोमॅटीक आनी नाका वी वॉन्ट टू मेक शुअर दॅट दिस पॉलिसी नोटिफिकेशन इज विड्रॉन स्पीकर सर लास्ट पॉयंट हांव बरे भाशेन पोलायटली मांडिता स्पीकर सर so that no one should get offended. But Speaker sir, one sincere request. The taxi owners and drivers are hurt by the Honorable Minister's statement that there was a fight between them. And this statement was cleared by the Honorable Chief Minister that there was no fight. तू एक ओडील ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो हेड तुगे काडीज व्हडले चीफ मिनिस्टर ते धाकटे तांबडे लायन भोंवन ते म्हणून सेपरेट बट यू हॅव अ बिग हार्ट येस they all feel that maybe तुवें बोड्यान म्हणला ओ ते अगो तुका ते एअर होस्टेस सांगलो ते तोंडात तूं सुटोला बट वी हॅव अ रिक्वेस्ट नॉट टू रिपीट सच स्टेटमेंट्स एंड इफ यू कूड रिग्रेट फॉर सेईंग दॅट ते दीस तुवें म्हणलो तेका तूं रिग्रेट जावचो आनी द सेम एंड इफ यू कॅन रिग्रेट एंड प्रेजेंट युअर रिग्रेशन इन अ वे इफ यू कॅन से दॅट यू नो कम अप with a statement saying that you regret ते दिसा कित म्हणलो ते झाले ते चुकोन झाले ओ स्टेटमेंट तुम्ही काढचो दिस इज द रिक्वेस्ट ऑल्सो फ्रॉम द टॅक्सी ड्रायव्हर्स दे ऑल विल बी comfortable if you come up with this statement and we have a demand that you should also say that काय जायना गोय चीफ मिनिस्टरानूय एक apology मागली तो रागार जालो on the floor of the house he also asked for an apology जायतपाट जाता हांवूय जायतपाट चुकोता हांवूय जायतपाट रागार जाता तुही रागार जालो म्हाका सता ड्युरिंग युअर डिमांड्स इफ यू कॅन पोलायटली regret for your statement and it will give a overall larger picture for the better of Goa, for the better of everyone to be collectively, we all have to work together and I think this is my final request to you. तो टॅक्सी ॲप पॉलिसी जो आहा तो गोंयकारां टॅक्सी ड्रायव्हर आमगेल्या नाका परत बसया ते नोटिफिकेशन आमी भायर उडोवया and let us together work to make sure that Goa's name and brand Goa is in our hearts and is not pushed upon us. Let us be and let us continue to be the ambassadors as we walk and as we move around in Goa. Thank you, Speaker sir. माननीय आमदार गिरीश बोरकर. Speaker sir, I rise to support the cut motions and oppose the demands. Demand number 13, transport. Speaker sir, जो ट्रान्सपोर्ट आसा हो खूब गरजेचो डिपार्टमेंट आसा आनी तितून आमी पळयता की टोटल आउटले ऑफ रुपीज 36,650.01 lakhs फॉर फायनान्शियल इयर 26-27 अगेन्स्ट जो गेल्या त्या वर्साचो आसलो तो 26,136.27 lakhs एक्चुअल एक्सपेंडिचर जो जाल्लो इन 24-25. आतां स्पीकर सर आतां सडन ताका ऑलमोस्ट रायज येयल्ली आसा तितून ऑलमोस्ट 10,500 lakhs ही रायज जाल्ली आसा आनी आमी पळयता की इम्प्रुवमेंट गोंयान समज घडपाक जाय नाल्यार रिलायबिलिटी खूब गरजेची आसा जो सेफ्टी रोड सेफ्टी हे खूब गरजेचें आसा तशेंच डिजिटल सर्विसीस ट्रॅफिक डिसिप्लीन हेंय गरजेचें आसा. स्पीकर सर आमी हितून आतां पळयता आसतना आमी पळयता की जो टोटल रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आसा तो 33,594.38 lakhs आसा वायल कॅपिटल एक्सपेंडिचर only rupees 3,055.63 lakhs आसा. सो स्पीकर सर हितून इतलेंच कळटा की चडसो एक्सपेंडिचर आसा तो रेव्हेन्यूचेर स्पेंड केला आनी जो कॅपिटल म्हटल्यार एसेट जो क्रिएट करतलो कॅपिटल तो कॅपिटल आमकां दिसून येना आनी हे ओवरवेलमींग जो स्पेंडींग जो हेजेर रेव्हेन्यूचेर करता तितून लॉंग टर्म एसेट्स आमचे कितें आसा नाल्यार ते लॉंग टर्म एसेट्स आमकां मेळपाचे ना. स्पीकर सर
हे इतलेच कळटा की फायनान्शियली एक विकनिंग आसा जो अनहेल्थी म्हणटा आमी पळय ते फायनान्शियली अनहेल्थी अशें दिसून येता आनी मॉडर्न जेन्ना आमी पळयता की एसिड्स आमकां क्रिएट करपाची गरज आयज कितलेशे बस स्टॉप जावं बस स्टँड्स आयज सारके ना कितलेशे जाणांनी हांगा डिमांड केले बस स्टँड जावपाक जाय बस स्टॉप्स येवपाक जाय नवी फॅसिलिटीज आसपाक जाय सायड जे आमी पळयता की ड्रायव्हराक लागून एक बरी ड्रायव्हिंग ट्रेनिंग फॅसिलिटीज आसपाक जाय इंटेलिजंट मॉनिटरींग सिस्टम आसपाक जाय पॅसेंजर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय सो हे सगळे करतलो नाल्यार टॅप इन करपाक लागून हांगा बजेट जो आसा तो कॅपिटल लेआउट जो आसा तो चड आसपाक जाय तो कमी केल्लो आसा स्पीकर सर आतां आमी पळोवया की सगळ्यांकून बिगस्ट कन्सर्न कितें आसा तो आतां कन्सर्न अंडर 3055 रोड ट्रान्सपोर्ट हितून टोटल प्रोविजन रायज जाल्लो आसा 32,109 लॅक्स जाल्लो आसा येट the structure of spending shows that the system is increasingly subsidy driven म्हटल्यार सबसिडी दिवपाकूच हो चड हे जाल्लो आसा नॉट रिफॉर्म ड्रिवन आमी नवे रिफॉर्म्स हाडपाचे हे पळयना आमी तीच सबसिडी म्हटल्यार वर्सान वर्स ते सबसिडी काडटा पळय तशीच सबसिडी दीस सोडलेली आसा आतां स्पीकर सर आतां आमकां कितें करपाक जाय आसलें आमी खरें म्हटल्यार डिमांड असो आसपाक जाय की रूट रॅशनलायझेशन हे जावपाची गरज आसली ऑक्युपन्सी इम्प्रुवमेंट जावपाची गरज आसली पंच्युअलिटी स्टँडर्ड्स हे हाडपाची गरज आसली ट्रान्सपरंट फ्लॅट मॅनेजमेंट हे खूब गरजेचें आसा आनी आयज आमचे जो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा हो टॅक्स पेयराचो पयसो सारको मॉनिटर करपाची खूब गरज आसा स्पीकर सर हे जाता अशें दिश्टी पडना स्पीकर सर आमी फुडें जेन्ना पळयता तेन्ना सिंगल लार्जस्ट आयटम सबसिडी टू कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेड हेका 21,373.99 लॅक्स दिल्ले आसा तो वाडलेलो आसा गेल्या त्या फावटाकून 17,400 आसलो लॅक्स आनी आतां स्पीकर सर तो प्रिवियस तेजो पयलीचो बजेट जेन्ना आसलो तेन्ना 14,770.88 लॅक्स आसलो एक्चुअल 2024-25 हितून स्पीकर सर इतलेंच कळटा की आयज सामको डिपेंडन्सी ही आयज उरलेली आसा की आमी फंडींग करीत आसा बट तो इम्प्रुवमेंट आयज आमकां येवपाक जाय जो इम्प्रुवमेंट आमकां दिश्टी पडना कित्याक दिश्टी पडना स्पीकर सर आयज आमी पळयता की ह्या हावजाक एक सारको व्हायट पेपर दिवचो पडटलो कित्याक एवरी टायम आमी पळयता की KTCL जो आसा तो लॉसान वयता लॉसान कित्याक वयता हेजो व्हायट पेपर आयज हाडून टेबल करपाचो गरज आसली मात ती हांगा एवरी टायम आमकां मेळत ना स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता व्हायट पेपरान आमकां रूट वायज लॉसीस आसपाक जाय फ्युअल एफिशियन्सी आसपाक जाय स्टाफ टू बस रूट आसपाक जाय तशेंच ब्रेकडावन रेट्स आसपाक जाय डेपो परफॉर्मन्स रेव्हेन्यू लिकेजीस बिफोर सिंकींग सच अ लार्जली सबसिडीज कित्याक सबसिडीचेर आयज KTCL चलता अशें तरी जालें स्पीकर सर आनी तेजे वयल्यान 1,400 लॅक्स हेजो ग्रॅच्युटी पेमेंट आसा KTCLाक फर्दर 1,000 लॅक्स वन टायम स्पेशल एसिस्टंट KTCLाक आसा आतां हे सगळे आमी पळोवंक गेले ह्यो सगळ्यो सबसिडीज नाल्यार जो आयज बर्डन जो आसा हो बर्डन वाडत चल्लेलो आसा हो कमी जायना आनी वाडटा सो हो कसो आमी रॅशनलायज करपाक जाय हेजेर काम करपाची खूब गरज आसा आयज मिनिस्टर आमी प्रत्येक वेळार हें नोटिफाय करता परत परत सांगता की बाबा हें करपाक लागून तुमी कितें केलां एवरी टायम तेच आमी हांगा उलयता स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता ते रॅशनल सोल्युशन क्लियर आसा हितून आमकां रूट ऑप्टिमायझेशन हें गरजेचें आसा जो फेज्ड रिटायरमेंट ऑर अनइकॉनॉमिकल सर्विसीस विथ प्रोटेक्शन फॉर असेन्शियल रुरल रूट्स GPS बेस्ड मॉनिटरींग ई टिकेटिंग डेपो ऑडिट मंथली पब्लीक डिस्क्लोजर्स परफॉर्मन्स इंडिकेटर्स हे सगळे इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आसा हे अजून पर्यंत जाल्लें ना स्पीकर सर आमी पळयता की बाकीचे कडेन खूब कडेन अशें जालां जितून जे कॅशलेस ट्रान्सपोर्ट आमकां दिश्टी पडटा तितून ई टिकेटींग हे आमकां दिश्टी पडटा आयज हे इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आसा स्पीकर सर आमी फुडें जेन्ना पळयता बजेटान 1,715.67 लॅक्स हे रॅशनलायझेशन ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट सर्विसीस हेका दिल्ले आसा इट इज अ वेलकम मूव पण स्पीकर सर कितें आसा ह्या हावजाक कळपाक जाय की रॅशनलायझेशन कशें एक्झॅक्टली कशें केल्लें आसा कित्याक एवरी आमी म्हणटा रॅशनलायझेशन करता ते कशें करतले फक्त सॅलरी दिवन रॅशनलायज करतले काय रूट एडमिनिस्ट्रेशन वाडोवन जावं रूट एडमिनिस्ट्रेशन सारकें करून हे रॅशनलायज करतले तेजे रिफॉर्म्स कशे आसा हेजे क्लियरिटी मिनिस्टरान दिवची पडटली हे रिडिजायनींग ऑफ रूट्स सायंटिफीक जो रिमुवल जो सायंटिफीक रिसर्च करून तुमकां रिडिजायनींग ऑफ रूट करचो पडटलो आनी इम्प्रुवमेंट ऑफ कनेक्टिविटी जो टोटल कनेक्टिविटी विलेज वायज कनेक्टिविटी आसा ती खूब इम्पॉर्टंट आसा आतां इंटिरियर एरियान आज खूब प्रॉब्लेम जाता आमी पळयता की एक LEQ आसा ते LEQन आमकां
क्लियर आन्सर येयल्लो आसा LQ नंबर 127 हितून स्पीकर सर कितें आसा की मिनिस्टरान जाप दिल्ली की 171 डिझल बसीस EV जातल्यो म्हणून रिप्लेस जावन आता तितून स्पीकर सर अशें येयलां की 99 EV बसीस वर टू बी रिसिव्ड अंडर फेम इंडिया स्कीम फेज 2 स्पीकर सर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ही जेन्ना हे येता तेन्ना 72 बसीसूच येयल्यो 9 मिटराच्यो ज्यो 70 म्हळ्यार 27 बसीस 99तल्यो 72 येवन 27 मायनस आता ह्यो 27 खंय गेलो कित्याक लागून पेंडींग आसा हे आमकां खबर ना हे कितली वर्सां आतां 3 वर्सां जाली आमी हेचो फॉलोअप करता परत विचारता मग ते जावंक ना तरी पूण स्पीकर सर हे सगळे 72 आसून बसून आयज पळयता आमकां तरी पूण शॉर्टफॉल आसा कित्याक 171 बसीस जाल्ल्यो सो टोटल 171 आच्यो 72 बसीस येयल्या सो लोड स्पीकर सर इतलो वाडला की कंटिन्युअसली रूट्स मॅनेज जायना आनी एक एलिक्यून आमी मागले तितून आमकां गावले की जानेवारी 2026 लोन 1 जानेवारी 2026 टू 12 जानेवारी 2026 हांगा आमकां एलिक्यू आसा त्या एलिक्यून आमकां अशी रिप्लाय येयल्ली आसा की 380 ट्रिप्स कॅन्सल्ड जाल्ल्यो म्हणून स्पीकर सर हे खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसा मातसो मिनिस्टरान आयक मायकल मातसो राव हांव मिनिस्टरान आयकोपाचें 380 ट्रिप्स 12 दिसां भितर 380 ट्रिप्स कॅन्सल जाली आनी कित्याक लागून तो आमी विचारले प्रश्न विचारलो तेन्ना एक आमकां आन्सर एक येता तो म्हटल्यार लॅक ऑफ व्हेकल्स हे इतले क्लियर कट सांगता की आयज KTCL कडेन सारक्यो व्हेकल्स ना त्यो प्रोवायड करूंक शकना सो 12 दिसांच्यो समज इतलो बॅकलॉग आसा 380 ट्रिप्साचो नाल्यार इमॅजिन करा तुमी कितलो हे आसा तो सो स्पीकर सर हे फुडें कशें चलतलें कित्याक आतां पासून जो कॅपिटल लेआउट आसा तो कॅपिटल लेआउट खूब कमी आसा सो तो समज आमी बिल्ड करूंक शकना नाल्यार परत सेम सिच्युएशन जातली सो हेजेर मिनिस्टरान आयज सारकें आमकां सांगपाक जाय स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की स्मार्ट सिटीन ज्यो EV बसीस घातलेल्यो आमकां डेटा गावला त्या प्रमाणे जो KTCL प्रोजेक्टेड रेव्हेन्यू जो आसा तो 3.39 करोज आसा फॉर 25-26 बट मार्च 2026 रेव्हेन्यू शॉर्टफॉल जालो आनी 30 लॅक्स सुमार शॉर्टफॉल जाल्लो आसा आता तितून आमी पळयता की बसीस ज्यो आसल्यो त्यो आमकां दाखयल्या स्मार्ट सिटीन स्ट्रेंथन करपाक बसीस हाडल्या म्हणटा 48 बसीस येयल्यो 2024-25 पण आमी परत विचारले की बसीस 48 बसीस आसा त्यो 43 बसीस 2025-26 दाखयता म्हटल्यार बाकीच्यो 5 बसी गेल्यो खंय हे मिनिस्टरान मातशें आयकून घेवचें की बाबा ह्यो 5 बसी स्मार्ट सिटीच्यो गेल्यो खंय कित्याक तेजो ट्रॅकिंग काय ना कोण घेवन गेलो बसी आसा तरी 5 बसी ना चोरयेची कंप्लेन घालची पडली कित्याक तुमचो रिप्लायन क्लियर आसा की एक वर्सा तुमकां 48 बसीस आसा नेक्स्ट इयर तुमकां 43 बसीस आसा 5 बसी खंय गेल्यो कोण खंय पावयल्यो हेजो उत्तर आयज मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर आतां आमी पळोवया डिपार्टमेंटान जेन्ना आमी पळयता की डायरेक्टरेट एंड एडमिनिस्ट्रेशन हेका 8,334.36 लॅक्स दिल्ले आसा हो व्हेरी लार्ज एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बर्डन आसा हो खूब व्हडलो बर्डन आसा आनी हितून आमी पळयता की जो कॅप नॉन एसेन्शियल एडमिनिस्ट्रेशन ग्रोथ आसा तो खूब वाडलेलो आसा आमी पळयता की वाडत चल्लेलो आसा आतां आमी जेन्ना परमिट्स आसता लायसन्स आसता फिटनेस सर्टिफिकेट्स आसता रिन्युअल्स आसता टॅक्स क्लियरन्स आसता हे सगळे हायर सायडीन जाता सो हे कशें रॅशनलायज हे कशें आमी कमी करपाचें हेजेर काम करपाची खूब गरज आसा स्पीकर सर रोड सेफ्टी एलोकेशन आयज आमी पळयता रोड सेफ्टी हे खूब गरजेचें आसा गोंयभरांत कितलेशे एक्सिडेंट जाता आनी ते एलोकेशन 761.65 लॅक्स जाल्ले आसा आनी हितून स्पीकर सर विथीन 170 लॅक्स फॉर ऑफिस एक्सपेन्सीस घातला सो स्पीकर सर 65 लॅक्स फॉर स्टेशनरी फक्त 65 लॅक्स स्टेशनरी 200 लॅक्स फॉर प्रोफेशनल फीज दिस कंपोजिशन रायझीस कन्सर्न रोड सेफ्टी इन गोवा शूड नॉट बिकम पेपर सेफ्टी स्पीकर सर आयज अशें दिसून येयला की फक्त इतलोसो पयसो दिवन रोड सेफ्टी आमी बरें कितें करतले अशें दाखोवन सोदता आनी तितलेय जे पयशे आसा ते कॅपिटल रेव्हेन्यूक लागून स्पेंड करता स्टेशनरीक लागून आनी रोड डेंजर जो आसा म्हणल्यार आयज तो वाडत चल्लो आसा 2 व्हिलर एक्सिडेंट्स तुम्ही पळयता की रायडर्सांचे एक्सिडेंट चालूच आसा पेस्टल एक्सिडेंट चालू आसा स्कूल जेन्ना आमचे भुरगे वयता सिनियर सिटीजन वयता ट्युरिस्ट वयता तेन्ना कितलेशे एक्सिडेंट आमकां पळोवपाक मेळटा पूण हेका लागून जो ब्लॅक स्पॉट्स करेक्शन आसा
क्रॅश बॅरियर्स आसा, पेस्टल क्रॉसिंग आसा, स्पीड क्लेमिंग एरियाज आसा. सो हे सगळे जेन्ना आमी पळयता जे जंक्शन्स आसा रिडिझायन करपाचे, ह्या जावं स्ट्रिक्ट ऑडिट्स जे आसा हे सगळे करपाक खुबसो पयसो लागता स्पीकर सर. आनी आमी पळयला की आमचे मेर्शे जंक्शन एक टायमार म्हाका देंवन थंय मेर्शे जंक्शन पोवचें पडलें. थंय सारकें सिग्नल ना, अशे कितलेशे जंक्शन्स आसा आमी ऑलरेडी हे मूव केल्ले आसा, मात ते केन्नाच पास जायना. म्हाज्या मतदारसंघानूच कितलेशे हांवें डिमांड्स घातल्या जंक्शन्स जे आसा ते थंय सिग्नल्स घालपाक जाय म्हणून. पण डिपार्टमेंट हे रोड सेफ्टीचे घेवन कितें करता म्हाका खबर ना. ते फक्त जो रेव्हेन्यू आसा म्हटल्यार फक्त जो ऑफिसांत उलोवपाक जाय आसा तितल्या पुरती दवरला काय कितें. कित्याक मेजर जंक्शन आमी पळयता जेन्ना आमी मेर्शे जंक्शन जे पळयता ते सारके कॉलेप्स जाला. तशेंच तुमी पणजेन जेन्ना पळयता पाट्यार जो केटीसी क्रॉसिंग जाता थंय कॉलेप्स जाला. एवरी असेंब्ली सेशनान आमी तो इश्यू काडटा. हो फंड एलोकेशन करून तितून आनी जेन्ना सेपरेट रोड सेफ्टी फंड एलोकेट केल्लो आसा 2749.31 लॅक्साचो. स्पीकर सर हो जो आसा तो आनीक परत तांकां आनीक बजेट दिला. आतां हो बजेट बसून दिवन समज हेंचे कडेन करपाक जायना रोड सेफ्टी, नाल्यार हांव नको कित्याक लागून गेली ती 4 वर्सां आमी परत हांगा येवन बोवाळ मारता की बाबा रोड सेफ्टी इम्पॉर्टंट आसा, रोड सेफ्टी इम्पॉर्टंट आसा. मात तेजेर इम्पॉर्टन्स हो आमकां मात्तूय दिश्टी पडना, कित्याक सरकार जो आसा तो दुर्लक्ष करून आसा. स्पीकर सर तशेंच 453.11 लॅक्स जो आसा तो कॉम्प्युटरायझेशन रिकॉर्ड्स हेका लागून केल्लो आसा. आनी इन्क्लुडींग 260 लॅक्स जो आसा तो आउटसोर्स केल्लो आसा DOE आनी ज्युनियर स्टेनोज हेंका लागून. तशेंच 100 लॅक्स जो आसा ऑफिस एक्सपेंडिचराक केलो, 50 लॅक्स जो आसा तो IT इक्विपमेंट्साक केला. आनी हो जो स्पेंडींग आसा स्पीकर सर हो स्पेंडींग वाडटा. पण कितें आसा स्पीकर सर जी सर्विसीस प्रोवायड करपाक जाय आमच्या गोंयकारांक ती सर्विसीस टायमली सारक्यो प्रोवायड जायना. आयज कितल्योश्यो कंप्लेनी येता की अशें जायना तशें जायना. सो हें जेन्ना आमकां रॅशनलायज हें आमकां सारकें करपाक जाय तेन्ना हेजो जे कामकाज आसा तो वाडोवन घेवपाक जाय, मात तो जायना. तशेंच आमी बॉर्डर चॅकपोस्ट जे आसा तेका प्रोविजन दवरला 413.40 लॅक्स हेजो जो मोस्टली आतां ते सॅलरीज म्हटल्यार 375 लॅक्स जो आसा तो फक्त सॅलरीक दिता. सो स्पीकर सर मॅन पॉवर हेवी मॉडल जो आसा तो केल्लो आसा. आयज खरें म्हटल्यार आमकां जे चॅकपोस्टाचेर आसा ते चॅकपोस्टाचेर कॅमेरा सर्विलन्स, डिजिटल टॅक्स व्हेरिफिकेशन, ऑटोमेटेड डिटेक्शन ऑफ ओवरलोडेड गुड्स व्हेकल्स, रियल टायम शेअरिंग ऑफ डेटा हे सगळे करपाक जाय. पुलिसांक आनी ट्रान्सपोर्टाक दोगांकूय शेअर करपाक जाय. आतां हे कंट्रोलिंग नाल्यार इनलिगल सद्याक कमर्शियल जे चालू आसता ते कंट्रोल करपाक हे डिजिटल केल्यार वयल्यान ट्रान्सपरन्सी उरतली. आनी ही ट्रान्सपरन्सी हाडटा जाल्यार ताका कॅपिटल फंड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हो कॅपिटल फंड आमकां दिना नाल्यार ही ट्रान्सपरन्सी केन्नाच जावपाक शकची ना. आनी हांगा ते चॅक पोस्टांचेर खूब जे व्हिडियोज तुमी पळयले आसतले, कोण सोरो धाडटा, कोण आनीक कितें धाडटा हें चालूच आसता. सो हे चॅक पोस्टाचेर तुमी ते करपाक सोदता मॅन पॉवर लावन हो प्रश्न पडटा. सो करप्शन हांगाल्यान वाडटा. सो हेका लागून ते डिजिटलायझेशन करपाची खूब गरज आसा. आनी हे सायंटिफीक वेन जो न्यू आमी जो मॉडर्न वे आसा पळय तो इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयलें की जो एक स्कीम आसा गोवा स्टेट टॅक्सी अतिरिक्त सहायता योजना ही स्पीकर सर ती स्कीम जी आसली ती 1,000 लाखाची आसली. आयज ती स्कीम फक्त 10 लाखाची केल्ली आसा. सो इतले कमी करपाचो कारण कितें? तुमी टॅक्सीकारांक सामकें जाम करपाक सोदता कितें? कित्याक तुमी स्किमी व्हडल्यो अनावन्स करता, नांवांय बरी दिता, पण ती स्कीम सकयल देंवली. तशीच इंटेलिजंट ट्रान्सपोर्ट मॅनेजमेंट सिस्टम होय ड्रॉप केलो, 15 लाखांतल्यान 7 लाख केलो. तसोच तुम्ही पळयता की ग्रांट टू द KTCL फॉर हायरिंग ऑफ प्रायव्हेट कॅरेज सर्विसीस होय तुम्ही 800 लॅक्सांतल्यान फक्त 10 लाख केल्लो आसा. सो हितून इतलेंच कळटा की आयज पुअर युटिलायझ तर तुमचे पुअर युटिलायझेशन आसतलें, पुअर डिझायन आसतलो, सायलंट तुमी विड्रॉ करपाक सोदता. ज्यो स्किमी अनावन्स करता, व्हडल्यो घोशणा करता पळय ती घोशणा तुमी अश्योच काबार करपाक सोदता. स्पीकर सर आयज आमकां हितून इतलेंच कळटा की आमचे जे ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आसा हें बेटर फुडें बरें व्हरपाक जाय आसलें, बट तें आयज खंय ना खंय सकयल देंवता. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट जो आसा जो पॉयंट आमी पळयता तो रेंट कॅबाचो. आतां रेंट कॅब व्हेकल्स ज्यो आसा तितून स्पीकर सर आयज आमचे रेंट कॅब जे ऑफिशियली कोणान लायसन्स काडल्या तांकां खूब जाण ब्लेम करता. पूण हांव एक मिनिस्टराकूय सांगपाक सोदता, हांगा रेंट कॅब एसोसिएशन आसूं जावं तेंचे मेंबर्स आसूं तेंच्यांनी कंप्लेनी घातल्यो
की पलटी नंबर प्लेट, पलटी मारता नंबर प्लेट आनी प्रायव्हेट व्हेकल्स जे आसा ते चलोवपाक दिता. प्रायव्हेट व्हेकल्स चलयता हेजेर कंप्लेनी घातल्यो, कोण डिपार्टमेंट एक्शन घेयना, पुलीस एक्शन घेयना. म्हटल्यार कोण तांकां सपोर्ट करता, हांगा झूम कार्ड म्हणून येता, झूम कार्ड कोण एजन्सी रजिस्टर करता ते आपणाक जाय तशें चलयता. सो अशें स्पीकर जर जालें जे इनलिगल ऑपरेशनल जाता आनी तितून मागीर कितें जाता, एक्सिडेंट जाता. आमकां ऑलरेडी जे कंप्लेन्स आसा त्यो कंप्लेन्स तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनान दिल्या, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाकूय दिल्या, सगळ्याक दिल्या. पण हेजेर एक्शन कित्याक जायना हें मिनिस्टरान सांगपाक जाय. आनी मागीर एवरी टायम तुमी कितें करता, रेंट कॅब ओनर्स जे आयज गोंयकार आमचे कोण धंदो कितें करूंक सोदता तांकां तुमी काबार करपाक सोदता. सो हेका लागून हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की तेजो जो मुवमेंट आसा तो सारको वचपाक जाय. तुमी ओगीच रावन आयकता मागीर कांयच करिना, हे असेंब्लीन आयकतले आयज सांगतले आय विल टेक एक्शन म्हणटाले मागीर फुडें कांयच करची ना. सो आमी परत मागता की हे एक्शन प्लॅन सारको वचपाक जाय. तशेंच जो टॅक्सी इश्यू आसा हो खूब इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. हेज्या बाबतींत आमी लास्ट टायम उलयल्ले आसा. पण हांव परत एकदां सांगता, जो ॲप एग्रिगेटर गायडलायन्स जी आसा तेजो टॅक्सीकारांचो पूर्ण विरोध आसा. जो ट्रेडिशनल टॅक्सीकार आसा तो प्रत्येक वेळा सांगता की आमकां हो नाका म्हणून. जेन्ना ते नाका म्हणटा, इतल्यो कंप्लेन्स येयल्ल्यो आसा, जे ऑब्जेक्शन्स येयल्ले आसा, तेन्ना ते नाका म्हणटा तेन्ना तेंचो जो मुवमेंट आसा तो धरून तुमी हे फाटी मारपाक जाय, हे स्क्रॅप करपाक जाय. आनी स्क्रॅप करिना जाल्यार परत परत टॅक्सीकारांक भायर हाडचें पडटलें. म्हणल्यार आयज जे टॅक्सीकार आपणा पोटा पुरती कितें तरी करता ते पासून तांकां करपाक दिवची ना. सो हांव मागतां की हे पयलीं स्क्रॅप करा आनी मागीर तुमकां कशें तांकां डिजिटलायज करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय हें तुमी हाडचें. आमदार स्पीकर सर आनी आमदार तुमचो टायम डिस्ट्रीब्यूट करा बाकीचे डिपार्टमेंटाक मागीर हें करूं नाका. स्पीकर सर मागीर तशेंच जो टॅक्सी स्ट्रीमलायन जो रेट्स आसा टॅक्सीचो तो स्ट्रीमलायन करपाची खूब गरज आसा. आनी स्ट्रीमलायन म्हटल्यार कितें, सगल्यांक एक प्लॅटफॉर्माचेर म्हणजे एकूच रेट सगल्यांक दिवचो हें तेंची मागणी आसा. ही मागणी तेन्ना आयकून घेवपाक जाय. कित्याक आतां तुमी म्हणटा एक ॲप बेस्ड ऑपरेटर येयलो आनी जे ट्रेडिशनल आसा ऑपरेटर आसा एक रेट समज दवरिल्लो ना सगल्यांक स्ट्रीमलायन जातलें, सगल्यांक तो डिस्ट्रिब्युशन सारकें जातलें. हें कित्याक करपाक सोदना तुमी? एक सायडीन एक जो ॲप बेस्ड आसा तांकां प्रायोरिटी दिवन तुमी एक सायडीन तांकां वाडोवंक सोदता आनी आमचे ट्रेडिशनल जे टॅक्सीकार आसा तांकां तुमी फाटीं काडपाक सोदता कितें हो प्रश्न पडटा. हांव मागतां जशें वेंजिनूय मागलां जे मिनिस्टरान एक एपोलॉजी जावं तेजे सायडीनच्यान एक क्लॅरिफिकेशन दिवची गरज आसा. कित्याक ते दिसता ताणें जें म्हटलें की झगड्यो जाल्यो म्हणून मिटिंगेक तें जावं ना, तें क्लॅरिफिकेशन सीएमान दिल्लें आसा. त्या दिसा मिनिस्टर जाल्लो. हें परत मिनिस्टरानूय क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा. कित्याक तेंचे सेंटिमेंट्स हट जाल्ले आसा. आयज टॅक्सीकार सगळे बेजार जाल्ले आसा की आमी झगडीत करूंक ना, मात आमचें नांव घाण करता एवरी टायम की आमी झगडी करता म्हणून. सो हें क्लॅरिफिकेशन खूब गरज आसा. स्पीकर सर आमी फुडलो जो डिमांड आसा तो पंचायत घेवया, डिमांड नंबर 31. स्पीकर सर पंचायत डिपार्टमेंट खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट. कित्याक आख्खे आमचो ग्रास रूट म्हणटा तो पंचायतीन आसा. आतां हो ग्रास रूट जेन्ना पंचायतीन आसा हेज्या पयलीं आमी खूब कितें कितें उलयलें. पण एक पयलू तुमकां हांव प्रश्न करता, जेन्ना सेक्रेटरी आयज जे आसा ते सेक्रेटरींक आमी एक खंयचे पंचायतीन आसा ते पंचायतीन कितलीं वर्सां रावंक मेळटा? तांकां 3 वर्सां रावंक मेळटा. आयज स्पीकर जर अशें जाल्लें आसा, आयज प्रत्येक पंचायतीन परमनंट पोस्ट कसो होल्ड केला ते त्याच कदेलीर बसता, ते उठत ना. कित्याक तांकां खंय ना खंय कितें तरी मेळटा. आनी आयज जो डिपार्टमेंट आसा जावं मिनिस्टर आसा हो तांकां तर सपोर्ट करता आसतलो. कित्याक तेंच्यो ट्रान्सफर ऑर्डरी काडीत ना. हें कितें चलना स्पीकर सर? कित्याक 10 वर्सां पासून आयज सेक्रेटरीच आसा ते आपणाक जाय तशी मनमानी करता, आपणाक जाय तशी फायल पास करता, तांकां कोण लागना. आयज हांगा जो आरपोरा इन्सिडंट जालो इनवॉल्व आसा सेक्रेटरी, तुमी मागीर काडटा आनी बर्डन सेक्रेटरींचेर घालता. बर्डन पयलीं हेंचेर येवपाक जाय. आयज मिनिस्टरान सांगपाक जाय आसलें आमकां की बाबा हे सेक्रेटरींचेर आपूण स्ट्रीक एक्शन घेतलो म्हणून. जितले सेक्रेटरी आसा तांकां ट्रान्सफर मारचे. जेंचो टायम काबार जालो 3 वर्सांचो पिरियड ऑफ जो टायम काबार जालो तांकां ट्रान्सफर मारपाक जाय. तुमी कितें करता, पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स लावन तांकां थंयच दवरिता की आपणाची कितें तरी कामां करपाक जाय. सो हेजे प्रश्न आमकां मिनिस्टरा कडल्यान जाय. स्पीकर सर आमी पळयता की ह्या पंचायत डिपार्टमेंट आसा, ह्या पंचायत डिपार्टमेंटान जेन्ना टोटल जो बजेट आसा तो बजेट 29,302 हो आसलो 2026-27 आमकां दिल्लो आसा. आनी जो रेव्हेन्यू आमकां एक्सपेंडिचर आसा तो 24,857 दाखयला. कॅपिटल 4,445 दाखयला. सो स्पीकर सर हांगाय सेम केल्लें आसा की कॅपिटल जो बजेट आसा तो खूब कमी, जो रेव्हेन्यू आसा तो खूब वाडला. कॅपिटलाची गरज आमकां आसा स्पीकर सर की खुबशे डेव्हलपमेंटल करता, जे ग्रास रुटाचेर आमकां वाडयतले, ग्रास रूट बरी करपाक जाय नाल्यार ते जाय पडटा, पण ते आमकां दिसना. आनी हो जो कन्सर्न आसा हो फुडें फुडें वाडटा. कित्याक आमकांय पंचायतीचे पंच मेंबर तुमकांय सांगता आसतले, पंच मेंबर आमकां सांगता की आमचे कडेन फंडूच ना म्हणून. सो हें कित्याक लागून जाता, हेजेर कित्याक लागून जो ग्रास रूट जो आसा आमचो, जो ताका सपोर्ट करपाची गरज आसली ताका तुमी करूंक शकना, हेजो प्रश्न आमकां दिवपाक जाय.
स्पीकर सर, हांगा अंडर युटिलायझेशन आमकां दिसून येयलें. आमकां हेच्या पयलीं स्लो सपोर्ट, आमकां लोकल जो सपोर्ट मेळपाक जाय तो सारको सपोर्ट मेळना. आतांच वेंजी उलयल्लो, जो ग्रांटीन एड आसता त्यो ग्रांटीन एड टायमली ग्रांट जायना. तांकां जो 15 फायनान्स आसता तो टायमली सारको ग्रांट जायना. सो हे जे फायनान्शियल कित्याक जायना हेजो प्रश्न मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमचे डेमोक्रेसीन डिसेंट्रलायझेशन खूब गरजेचें आसा. जेन्ना डिसेंट्रलायझेशन म्हणटा आमी तेन्ना पंचायत आयज अशें आसा की पंचायती कडेन कांय मेळना, सगळें वयरसून येता. आतां हेवी डिपेंडन्सी गव्हर्मेंटा कडेन आसा. गव्हर्मेंटा कडल्यान जेन्ना सगळें येता, आमी ज्यो पंचायतींक कशें एम्पावर करतले? जेन्ना पंचायत डिपेंडन्सी दवरिल्ली आसा, जो रूल आसा, फायनान्स आसा, तो स्टेट गव्हर्मेंटाच्या थ्रूच येता. सो हें करपाक तांचो फॉर्म्युला कितें आसा? जो फॉर्म्युला एक हाडचो पडलो न्हू, कित्याक नाल्यार अशेंच चलतलें, अशेंच चालू उरतलें. हें चलोवन उपकारना. आमकां जाय की सगळे डिपेंडन्सी जी आसा ती काडपाची आनी सेल्फ गव्हर्निंग जी पंचायत आसा तें करपाक लागून गव्हर्मेंटा कडल्यान एक प्रोजेक्ट येवपाक जाय, एक कसलो तरी फॉर्म्युला येवपाक जाय. तो हाडपाचो कितें तरी हें आसा काय कितें ग्रासरूट डेव्हलप करपाक लागून हें मिनिस्टरान जाप दिवपाची गरज आसा. अंडर 25-15 जो डायरेक्शन एंड एडमिनिस्ट्रेशन एका प्रोविजन जो आसा तो 3,428.30 लॅक्स दिल्लो आसा. आनी लार्जली एडमिनिस्ट्रेटीव आउटले. आतां हांगाय स्पीकर सर सेम जाला. एडमिनिस्ट्रेटीव हेका सगळ्यांकूच चड हें दिल्लो आसा. आनी ऑफिस एक्सपेन्सीस जे वाडटा. 150 लाख जो आसा तो ऑफिस एक्सपेंडिचर जाल्लो आसा, जो रिवायज करून आमी गेले ते हे पळयला. पूण पंचायतीचो जो एडमिनिस्ट्रेटीव कॉस्ट आसा हो परत परत वाडटा. हो कित्याक वाडटा स्पीकर सर? कित्याक हेजी मॉनिटरींग सिस्टम जो टॅपिंग करपाची गरज आसा, विलेज लेवलाचेर टॅपिंग हें जायना. स्पीकर सर, नॉर्थ गोवा ब्लॉक हेडक्वॉर्टर्स जो आसा तितून 1,367.75 लॅक्स आनी साऊथ गोवा ब्लॉकाकूय अशेंच दिला एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल. आनी गोंयांत जेन्ना आमी पळयता इस्टॅब्लिशमेंटाक लागून पयसो जाय, मात तो इस्टॅब्लिशमेंटाक लागून पयसो ना, एडमिनिस्ट्रेशनाकूच चडसो पयसो येता. स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट मुद्दो जो अंडर ट्रेनिंग ऑफ ऑफिशियल्स, नॉन ऑफिशियल्स ऑफ विलेज पंचायत आसा ताका फक्त 6 लाख दिल्या. स्पीकर सर, चिंतपाक शकता तुमी, फक्त 6 लाख. आतां 6 लाखान कितें करचें पडलें? आयज पंच मेंबर समज आसा जावं बाकीचे सेक्रेटरी कोणूय आसूं, हांकां स्पीकर सर कितें करचें पडलें? बिल्डींग मटेरियल्स जाय, तांकां सॅनिटायझेशन जाय, वेस्ट अकाउंट्स जाय, डिजिटल रिकॉर्ड्स मेंटेन करपाक जाय, मागीर तांकां सेंट्रल स्किम्स पळोवपाक जाय, पब्लीक ग्रिव्हन्सीस पळोवपाक जाय. आनी हें सगळें करतले जाल्यार 6 लाखा भितर कशें जातलें? 6 लाख आख्खे स्टेटीक अशें न्हू एकूच पंचायतीक दिता तुमी. 6 लाखा भितर तुमी सगळें जे ट्रेनींग प्रोवायड करता म्हणल्यार तुमकां ग्रासरूट डेव्हलपूच करपाचें ना, तुमकां तांकां ट्रेनिंगूच दिवपाची ना. ते मागीर म्हणटाले आमकां फंड ना, आमी कित्याक ट्रेनिंग दिवं? हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक तुमकां ट्रेनिंग दिवपाची ना म्हणून तुमकां वयर काडपाचें ना. आयज गांवच्या लोकांक, आयज आमच्या खेडे गांवच्या लोकांक तुमकां तांकां वयर काडपाचें ना. 6 लाख दिवप थंय बंद आनी फुडें कोण काय जावपाचें ना. चडांत चड 2-3 पंचायती जातल्यो. स्पीकर सर, तशेंच आमी अंडर 101 जो पंचायत राज आसा हितून स्पीकर सर टोटल 13,110 लॅक्स दिल्लो आसा, जो कमी जाल्लो आसा. कित्याक गेले ते हेका 17,806 लॅक्स दिल्लो आसा. आतां हांगा परत एकदां दाखयता की जो सरकार आसा हो पंचायतीक एम्पावर करपा सांडून आयज पंचायतीक सकयल काडटा. आनी पंचायत राज एक्ट जे आसा ते पंचायत राज एक्ट खूब इम्पॉर्टंट आसा, जितून आमचो ग्रास रुटा वयले जे गांवकारी सिस्टम आसा, गांव जे आसा ते गांव वयर सरपाक जाय. बट परत सरकारान तांकां डिमोरलायज करता आनी सरकार तांकां काबार करपाचो प्रयत्न करता. तशेंच आमी पळयता की असिस्टंट टू विलेज पंचायत हे सुद्दां रिड्यूस केल्या. जो नॉर्थ गोवा असिस्टंट आसा जो फॉल्स फ्रॉम 200 लॅक्स टू 280 लॅक्स. जो साऊथ गोवा आसा तो फॉल्स फ्रॉम 240 लॅक्स टू 280 लॅक्स. सो हे पासून स्पीकर सर कमी जाल्ले आसा. सो सगळ्या वाटेन तुमी तांकां कमी करपाक सोदता. आतां आमी पळोवया जिल्हा पंचायत. आतां रिसंटली जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन जाली. खुबशे घोशणा मुखेलमंत्र्यानूय केली, मुखेलमंत्र्यान खूब कितें सांगलें, पण जिल्हा पंचायतीन पासून तुमी ड्रास्टीक कट केला. म्हटल्यार तितूनय तुमी पयशे देंविल्ले आसा. आतां नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत आमी कितले देंविले ते पळोवया. 497 लॅक्स आसले आनी आतां तुमी ताका 200 लॅक्स केल्या. म्हटल्यार डिफरन्स पळया, मोर दॅन 50%, ऑलमोस्ट 60% केल्या. तुम्ही साऊथ गोवा पळया 450 लॅक्साचे तुम्ही 250 लॅक्स केल्या. सो हे कित्याक लागून केल्या? फायनान्शियल जेन्ना तुम्ही पळयता मॅपिंग करता तेन्ना तो डिस्ट्रिक्ट लेवल. माननीय आमदार कन्क्लूड करा तुम्ही. दोनूच मिनटां. टाइम तुमचो सोंपत दोनूच मिनटां. सो स्पीकर सर, आयज आमी नवीन
जे आमचे झेडपी इलेक्ट करून हाडल्या ह्या झेडपी इलेक्ट करून हाडल्या ते एक उमेद घेवन येयल्या की बाबा हय आमी खुबशे कामां करतले खुबशे आमी फुडें व्हरतले सीएमानूय अनाउन्समेंट केल्लें की आमी तांकां खूब कितें कितें दितले म्हणून सपोर्ट सिस्टम दितले म्हणून मात तो आयज हांगा दिसून येना स्पिकर सर आनी हें करतले नाल्यार वील पॉवर आसपाक जाय सरकाराक जायच ती वील पॉवर आमकां तरी दिसना स्पिकर सर तशेंच नॉर्थ आनी सावथ गोवा जेन्ना आमी पळयता रिस्पेक्टिवली 400 lakhs and 300 lakhs हे जो सॅलरी स्ट्रक्चर दिला आतां सीएमान अनाउन्समेंट केला जो हॉनरेबल आसा तो सरपंच आसूं पंच मेंबर आसूं पंचायतीक तांकां वाडयतलो म्हणून पण तो केन्ना वाडटलो म्हाका खबर ना कित्याक जो बजेट आसा ह्या बजेटान तरी तें जावपाचें ना कित्याक आसा तितलोच तेंच्यान फ्लॅट दवरला दुसरें स्पिकर सर जेन्ना आमी पळयता वेबसायट्स ज्यो वेबसायट खूब गरजेच्यो आसा पंचायत लेवलाच्यो आयज ते वेबसायट समज इम्प्रुवमेंट करतले नाल्यार तेंचो जो फंड आसा तो 0.1 lakhs दवरला सो इतलोच फंड दवरला सो तो वाडोवंकूय ना तो ऑलमोस्ट 60 lakhs जाल्लो तो चड वाडोवंक ना सो कशें तुमी हें करतले तेंय आमकां खबर ना की जातलें काय म्हणून सो आमकां तेजेर क्लियरिफिकेशन सरकारा कडल्यान जाय तशेंच लास्ट म्हाजो डिमांड हांव घेवपाक सोदता तो इंडस्ट्रीज एंड ट्रेड एंड कॉमर्स स्पिकर सर इंडस्ट्रीज एंड ट्रेड एंड कॉमर्सान हांव चड उलयची ना पूण हांव एक सांगता की हांगाय तुमी बजेट जो आसा तो कमी केल्लो आसा हांगा तुमचो जो आवटले आसलो तो टोटल आवटले आसा तो 10,827 lakhs आसा 2026-26 कंपेर्ड टू गेल ते फावट 7,322 lakhs आसलो सो ऑलमोस्ट तुमी जो कॅपिटल तेतून आसा तो 3,505 lakhs हो कॅपिटल आसा आतां स्पिकर सर जो गेल ते फावट आसलो तो 14,563 lakhs आसलो म्हणजे ऑलमोस्ट तेंच्यांनी 3,700 सुमार लाख जे आसा ते कमी केल्ले आसा सो ग्रोथ स्पिकर सर इंडस्ट्रीचो कसो ग्रोथ दोनूच पॉयंट घेता स्पिकर सर इंडस्ट्रीचो कसो ग्रोथ जातलो हो प्रश्न पडटा कित्याक हांगा इंडस्ट्री आमी ग्रोथ करता म्हणटा नवे इंडस्ट्री हाडपाक सोदता म्हणटा सो तुमी पयलूच जो इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो करपाक जाय तो बजेट तुमी कमी केला सो इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो बजेट हें जावची ना आमी फक्त चडशी आयज सॅलरी जावं रेव्हेन्यू आसा ते रेव्हेन्यूक चड स्पेंडींग करता तशेंच स्पिकर सर जो अंडर 2,851 विलेज जो हेड आसा तेजे अंडर जो स्मॉल इंडस्ट्रीज आसा ताका एलोकेशन जे आसा 3,976 lakhs इतलो केल्लो आसा तोय लोवर केल्लो आसा तो फ्रॉम 4,186 lakhs आतां स्पिकर सर हांगाय सेम प्रॉब्लेम आसा कित्याक MSME जे आमी म्हणटा ते लोवर इंडस्ट्री आमी जे गांवांनी इंडस्ट्रीज करता तो बारीक बारीक इंडस्ट्रीज करता त्यो लोवर इंडस्ट्री हितून स्पिकर सर ग्रो जाता सो हे मार्केट आमकां वाडोवपाक जाय आमी म्हणटा की स्वयंपूर्ण करतले नाल्यार हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा सो हें ना स्पिकर सर लास्ट एकूच व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पिकर सर हांव एक मिनिस्टरा कडेन डिमांड करता की तुमी जो आयज पोल्ट्रींग इंडस्ट्रीज आयज खूब कडेन पोल्ट्रींग इंडस्ट्रीज आसा खूब जाणांनी हें मेन्शनूय केल्लें आसा सो ह्यो पोल्ट्रींग इंडस्ट्रीज आसा स्पिकर सर तेंचे सर्वे करपाची गरज आसा आनी खंयच्यो सर्वे सारक्यो ना नाल्यार तांकां फायन जावं तेंचेर कितें तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा दुसरें म्हटल्यार जो नॉन पोल्ट्रींग इंडस्ट्रीज आसा हांकां वेलकम करपाक जाय मॅक्सिमम पोल्ट्रींग इंडस्ट्रीज आमी पळयतात त्यो फोन करूंक जाय ओके थँक्यू सर माननीय आमदार विजय सरदेसाय Speaker sir, I rise to speak on the cut motions I have moved and to oppose the demands. Speaker sir, पहिले म्हणल्यार डिमांड नंबर 31 पंचायत गेले खेपे ह्या पंचायतीचे डिमांडाचे टायमार हांवें खूब कितें एक्सपोज केल्लें पूण आज जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की इट हॅज गॉन फ्रॉम बॅड टू वर्स. स्पिकर सर 15 जानेवारीक हांवें एक प्रश्न घाल्लो की तुमी पंचायतींक कितल्यो पावर दिल्या आनी घटनेचे खाला तांकां कितल्यो पावर मेळटात. स्पिकर सर म्हाका उत्तर अशें दिलें की 25 पावर्स तांकां दिल्या पूण तातूंतल्यो फक्त 2 पावर्स ह्यो गोंयांत तांकां दिल्ल्यो आहा. खंयच्यो त्यो? एक पॉयंट म्हणटा तो मायनर इरिगेशन वॉटर मॅनेजमेंट एंड वॉटरशेड डेव्हलपमेंट हो एक पॉयंट. दुसरो म्हणल्यार रोड्स कल्वर्ट्स ब्रिजीस फेरीज एंड अदर मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन. स्पिकर सर functions related to agriculture, animal husbandry, fisheries, health, women and child development, social forestry, markets and fairs, health and sanitation हाका ऑफिशियली ह्यो विलेज पंचायतीक डेलिगेट करूंक ना म्हणला. कित्याक म्हणून विचारलें जाल्यार अशें उत्तर दिलां गोवा being a small state, the outreach of government departments looking after the subjects is much better than
better for the rural population of Goa. The government says that the subordinate offices of departments handling these subjects are present in each of Goa's 12 talukas. This structure means Goa's rural population does not have to travel long distances for services, unlike in larger Indian states, as primary services are virtually at their doorsteps. These services are delivered through conversions via rural local bodies, ensuring Goans face minimum inconvenience compared to residents of larger states. म्हणजे स्पीकर सर जस्टिफाय केला की पंचायतीक पावर दिल्यो ना जाल्यार पसून पंचायती आणि थंयचे लोक गांवांतले लोक खुश आहात. स्पीकर सर, आय वॉन्ट टू रिबट दिस स्टेटमेंट. तुम्ही कोट्यांनी रुपया मोडून सरकार तुमच्या दारी व्हरतात. इतलें जर सगळें बरें आहा जाल्यार सरकार तुमच्या दारी वचपाची गरज कितें आहा? जनता दरबार घेवपाची कित्याक गरज आहा? स्पीकर सर, हे आउटरीच प्रोग्राम म्हणटा ते घटना सांगता की इज द फंक्शन ऑफ द लोकल बॉडी, म्हणून तुम्ही तांकां दिनात. म्हणजे म्हाका एक अश्युरन्स जाय की ह्या 25 पावरांतले एटलिस्ट 10 तरी तांकां दितले म्हणून एक अश्युरन्स दियात. जर दिना जाल्यार हे बीजेपीचे पंच जे निवडून येतात तांचे गळ्याक जे तुम्ही तो पट्टो घालतात तांचे तरी दोळे उगडे जावंक जाय की तुमकां फक्त पट्टो घालपा मेरेन तितले आहा, ताजे फुडें तुमकां कांयच पावर मेळच्यो ना. स्पीकर सर, आता जिल्हा पंचायतीचे पयर इलेक्शनां जाली, व्हडलो बोवाळ जालो, तुम्ही जिखले, तुम्ही व्हडली स्टायली मारल्यो, पूण हे सगळें जातकर जो प्रश्न हांवें घाल्लो ताजेर तुम्ही म्हाका उत्तर दिलां की डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी फॉर द टर्म 2025 to 30 is yet to be constituted. स्पीकर सर, जेन्ना ही कमिटीच जावंक ना तेन्ना डिस्ट्रिक्ट डेव्हलपमेंट प्लॅन म्हणटा तो कसो येतलो? स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्याच्या हातान जे कितें पोर्टफोलिओ आहा तातूंत मुखेलमंत्र्याक आतां एक एग्रीकल्चर मेळ्ळा. ताणे बावड्यान एक म्हणलें की कम्युनिटी फार्मिंग तरी आपूण हे जिल्ल्यांक म्हणटा ते दितलो म्हणून, आनी हे ताणें दिल्लें आहा अशें म्हणून ताणें अनावन्स केलां. हांव ताचें स्वागत करता. पूण एक स्पीकर सर अशें दिसता की गोंयांत अश्यो खूब गांव आसात जंय एसेन्शियल पब्लीक इन्फ्रास्ट्रक्चर, चड करून क्रेमेटोरियम्स, MRF फॅसिलिटीज, डॉग शेल्टर्स, कॅटल पाउंड्स हे नात आनी जमीन ना, शॉर्टेज ऑफ लँड फॉर दीस फॅसिलिटीज. स्पीकर सर, धाकटे गांव जे आहात they cannot individually accommodate such facilities with their limited jurisdiction. म्हणटकर practical solution कितें जाता की district level planning through village clusters where shared infrastructure can be created for multiple panchayats. हे जर जालें जाल्यार एक बरो district development planan एक fragmented village level projects हे बरोबर घेवं येता and better use of land, funds and resources जावंक शकता. स्पीकर सर, ताजे खातीर मंत्र्यान आमकां एक एश्युरन्स दिवपाक जाय की एक क्लियर पॉलिसी फॉर द प्रिपरेशन एंड इम्प्लिमेंटेशन ऑफ अ डिस्ट्रिक्ट डेव्हलपमेंट प्लॅन आनीक एक डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी म्हणटी बेगिनतल्या बेगीन जातली. स्पीकर सर, GI फंडाचे जेन्ना आमी आयकतात, आतांच बाय डिलायला लोबोन पसून म्हणलें की डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर म्हणल्यार पयशे डायरेक्टली पंचायतीच्या अकाउंटान वचचे म्हणून. हाजे पयलीं हांवें बोवाळ केल्लो, खूब कितें जालां, पूण कांयच बदलूंक ना. तें चालूच आहा, तोच सिस्टम चालू आहा. आतां कॉन्ट्रॅक्टरूच वचून ती फायल क्लियर करून हाडटा हें आमकां कळ्ळां आनी हाजेर कळटा की तुमकां अजून लज ना. स्पीकर सर, एज पर LAQ नंबर 0035 डेटेड 15/1/26 अशें कळटा की 31 वेकन्सीज आहात पंचायत सेक्रेटरीच्यो, 13 ग्राम सेवकाच्यो, 11 रुरल JEजांच्यो, 12 पिवनाच्यो. ही सिवियर शॉर्टेज अशें दाखयता की इट इज एफेक्टिंग द फंक्शनिंग ऑफ द विलेज पंचायत. स्पीकर सर, आतां खूब अश्यो गांव आसात, दुर्या, बाणावले, चिखले, कोलवा, शिशिणी, जंय पॉप्युलेशन डबल जाल्लें आहा गेल्या 10 वर्सांत, येट स्टाफ स्ट्रेंथ थंय इन्क्रीज जावंक ना. स्पीकर सर, मंत्र्यान एश्युरन्स दिवंक जाय की ही इज गोइंग टू रिइवॅल्युएट द स्टाफिंग रिक्वायरमेंट ऑफ ऑल द विलेज पंचायत्स. सेकंड स्पीकर सर, पंचायत स्टाफाक आज मेरेन 7th पे म्हणटा ती दिवंक ना. अक्रॉस गोवा ही दिवपाची गरज आहा. हें दितलें म्हणून खूबदां सांगलां, पूण आतां मेरेन त्यो एम्प्टी प्रॉमिसीस आहात. स्पीकर सर, गार्बेज मॅनेजमेंटाचेर एक बाब कार्लोस पेरेराचो एक प्रश्न आशिल्लो ऑन 15th of January 2026. हो कितें प्रश्न असो सांगता की बेसिकली गांव जे आमचे
म्हजे मतदारसंघाच्या सायडीन आहा सुरावले राय कोलवा ह्या गांवांनी ह्या एक असो सिस्टम वेट वेस्ट कलेक्शनाचो सिस्टमूच ना म्हणटकच प्रश्न पडटा की थंयचे रेजिडेंट्स थंयचे रहिवासी कशे आपले वेट वेस्ट डिस्पोज करतात. Speaker sir, furthermore, these villages also fail to manage sanitary waste, diapers and sanitary pads. So, हाजेर एक प्रश्न येता की capacity of dry waste management in Goan villages shows vast disparity relative to the number of households. Speaker sir, अशें दिसता की MRF infrastructure आसून पसून it is grossly inadequate for the actual requirement. ताजे खातीर, despite this shortfall, villages continue to grant construction licenses. आणि हे कशें जाता हें जर जावचें ना जाल्यार गार्बेज मॅनेजमेंट जातलो कसो. स्पीकर सर, हाजेर रिझोल्युशन येवपाची गरज आहा. आतां अशे गांव आहात जे अंजुणा आरपोरा आसागांव कुर्तोरी लोटले सुरावले हांकां लँड आनी फॅसिलिटीज जाय पूण त्यो ना. सो स्पीकर सर, म्हाका ताजे खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागतां की सगळ्या गांवांक एक डेडिकेटेड फॅसिलिटी वेट वेस्ट आनी सॅनिटरी वेस्ट मॅनेजमेंटा खातीर आसची. And it requires a commitment that a report will be prepared every 6 months to assess and document the dry waste management of every village. Speaker sir, आता सांकवाळ पंचायतीन अशेंच एक नवो कॉन्ट्रॅक्टर आयिल्लो आहा की इनोवेटिव्ह वेस्ट एड अँड मॅनेजमेंट प्रायवेट लिमिटेड म्हणून. स्पीकर सर, पाराडीप फॉस्फेट म्हळ्यार पयलीं जुवारी आग्रो केमिकल आनी सांकवाळ पंचायत एक वेस्ट मॅनेजमेंट हें करताले. आता तांकां बाब पोकळे गौरव पोकळे ताका तांणी सपोर्ट केल्लो आहा. पूण अशें कळटा स्पीकर सर की गव्हर्मेंट फंड्स स्वच्छ भारत मिशनाचे फंड्स CSR फंड्स 13th, 14th and 15th finance commission grants running into crores of rupees have been diverted in the name of garbage management. Speaker sir, आता थंय पळोवंक गेले जाल्यार गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचे रिपोर्टाचेर पळयलें जाल्यार वेट वेस्ट जे आहा हे सगळें सालिगांव वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांटान ट्रान्सपोर्ट जाता. हाजेर अशें दिसता की जो प्लांट सांकवाळे आसा हॅज बिकम अ व्हायट एलिफंट विथ झिरो आउटपूट. स्पीकर सर, ह्या प्लांटान बायोगॅस म्हणटा तो जावंकूच ना आनी इलेक्ट्रिसिटी जावंक ना. पूण कॉन्ट्रॅक्टर गार्बेज फीज कलेक्ट करता विदाउट फॉर्मल ऑथरायझेशन फ्रॉम द पंचायत. स्पीकर सर, हाजे खातीर एक सिरियस गार्बेज मिसमॅनेजमेंट and dry weight, waste weight and even sewage being dumped in paddy fields and on public and government properties ही complaint येता. Speaker sir, हाजे खातीर म्हाका दिसता हो इश्यू इन्वेस्टिगेट जावपाचो गरज आहा. हाजेर एक विजिलन्स प्रोब जावपाची गरज आहा and I will have to write to the chief secretary with regard to this. Speaker sir, लोटले पंचायतीन पयर एक ग्राम सभा घेवन थंय एक स्पोर्ट्स क्रिकेट स्टेडियम 1919चो इश्यू काडिल्लो आहा. लोटलेचे लोक क्रिकेट ओपोज अशें न्ही पूण ते क्रिकेट ग्राउंड एक ऑर्चर्ड लँडाचेर आयला बिल्डर पावरफूल मंत्र्याक कनेक्टेड अशें म्हणून तांचे एक चार्ज आहा. ते म्हजे मनान आयिल्ले स्पीकर सर. आनीक एक सारांश जर घेतलो जाल्यार अशें दिसता की दिस इज एन IPP एप्रूव्ड प्रोजेक्ट. IPP बी मंत्र्याचेच अंडर येता इंडस्ट्रीजाच्या हातून. पूण तातून IPPन बरयलेलें आहा luxury villas with swimming pool. This cannot be allowed under the Investment Promotion Act. Villas are not allowed under IPP. So this is a violation. Speaker sir, Gram Sabhin issue काढला की water requirement of 25,000 liters a day through bore wells. हे थंय जावपाक म्हळ्यार आतांच 5,000 काडटा तातूनच इश्यू आहा जाल्यार हे आनी कशें जातलें. वो इश्यू तांणी काडिल्लो आहा. स्पीकर सर, वो ग्राउंड मुखेलमंत्र्यान इनॉग्रेट केलो विदाउट ऑक्युपन्सी, विदाउट कंप्लिशन आनी विदाउट सनद. आनी आतां अशें आयकूंक येता की सरकार 100 कोटी रुपया रोड एक्सेसाक हे ग्राउंडा खातीर मोडपाक तयार जाला. सो कितेंय जर करतले क्रिकेट शूड नॉट बी ओपोज्ड बाय विलेजीस. हाजे खातीर तुवें विलेज पार्टिसिपेशन करून हाजेर फुडें स्टेप मारचें अशें हांव म्हणटा. आय डोंट वॉन्ट टू target anybody, but people should be taken into confidence in a major project like this, and nobody wants to oppose cricket. Speaker sir, आता demolition order speaker sir, एक म्हाका highlight करपाचें आहा की pending cases with the additional directorate of panchayat. Speaker sir, demolition order पंचायतीन पास केल्या
आणि ॲडिशनल डिरेक्टर पंचायत पणजे कडेन पेंडिंग आहा 1300 केसीस. ॲडिशनल डिरेक्टर ऑफ पंचायत 2 साऊथ गोवा ताजे कडेन आहा 1171 केसीस. स्पीकर सर, आता ह्यो जर टायमली मॅनरान आमी क्लियर केल्ल्यो ह्यो डिमॉलिशन जाल्यार बर्च फायर जावपाचो न्ही आनी 25 लोक मरपाचे न्ही. पूण सरकारान कितें केलां ही पेंडन्सी आतां रिड्यूस करपाक? रिप्लाय म्हाका अशी दिल्ली आहा की वी हॅव अपॉइंटेड 1 एडिशनल डिरेक्टर ऑफ पंचायत फॉर नॉर्थ गोवा. Speaker sir, that is not good enough, because this type of pendency means that there is a system to sort of sabotage the working of the panchayats. Speaker sir, villages which have industries in their jurisdiction are also cursed. Verna IDC collects 8 crores 70 lakh rupees of house tax from industries in the last 5 years. एक वर्षाची लीज रेंट तांचो 8 कोटी 10 लाख रुपया जाता. Plus, they earn revenue from sub-lease, auction, water supply, सगळे. But they don't want to share a single rupee with the panchayat. Speaker sir, Verna IDC is a part of Verna Panchayat and neighboring panchayat, or is it a separate entity? हाजेर clear answer जाय. नाजाल्यार हो प्रश्न परतो काडून हांगा कांयच फायदो ना. आनी म्हजो डिमांड असो आहा की हाऊस टॅक्स जो IDCन कलेक्ट केला तो त्या पंचायतीक दिवचो. स्पीकर सर, गेले खेपे आमी सांकवाळे बाब वालीस म्हणटा जो इशू काडिल्लो. आता वालीस गेलो, नवो तिळवे म्हणतो आयलो, अमोल तिळवे म्हणतो आयलो, आणि तो आता अशेंच तोय बी ग्रामसेवक, मंत्र्याक ग्रामसेवकांचो स्पेशल मोग आसा असो दिसता. पूण तो सांकवाळे पंचायतीक येवन ऑक्युपन्सी आणि जी अदर परमिशन्स आहात ती म्हयन्याचे म्हयने उरता आनी मागीर वेट दवरतकच ती क्लियर जाता. हे मातशें भायर आयिल्लें आहा. स्पीकर सर, आता वता हांव डिमांड नंबर 19 विच इज इंडस्ट्रीज ट्रेड एंड कॉमर्स. स्पीकर सर, 105 एप्रुवलां IPBन 2021तल्यान क्लियर केल्लीं आहा. तातूंत फक्त 8 कंप्लीट जाल्या. 2021तल्यान आमी आतां 2026 आहा, 5 वर्सां जालीं. 18 म्हयन्यांनी प्रोजेक्ट कंप्लीट जाता. चडांत चड 2 वर्सांनी कंप्लीट जाता. आता 5 वर्सांनी 105 एप्रुवलांतली फक्त 8 कंप्लीट जाल्ली आहा. So this is a poor reflection on the state of ease of doing business in Goa. Speaker sir, so आता governmentan कितें केलां? Has government done any due diligence on why these companies are facing delays? Speaker sir, economic survey जर पळोवंक गेले जाल्यार GSDP of manufacturing has decreased from 2021 म्हळ्यार 22,246 crores in 2021 to 19,564 crores today. Ajir ashe kaita, Speaker sir, that the manufacturing sector that had got a shock of COVID has not recovered. And now because of the ongoing Gulf War, which can become a world war, the sector is preparing for yet another shock. So we expect the government of Goa to look after these industries. Speaker sir, ये इंडस्ट्रीजान जेन्ना जाता तेन्ना बारीक बारीक आमचे कडेन कंप्लेंटी येत असतात. एक कंप्लेंट अशी आयल्या की वुमन्स हॉस्टेलाचे एक स्कॅम जाला म्हणून. आता एक स्कॅम खंय, हे कुंकळे जाला म्हणून. इनिशियल कॉस्ट ऑफ वर्क आशिल्ले 15.8 crores. टेंडर अवॉर्ड जाल्लो मे 2025. मालपाणी म्हणटा तो कॉन्ट्रॅक्टर. स्पीकर सर, आता 2026 म्हळ्यार जानेवारीनूच कॉन्ट्रॅक्टर मोबिलायझेशन एडवान्स मागता 3 कोटीचो. हो रिजेक्ट जाता कित्याक ग्रांट ऑफ मोबिलायझेशन अमाउंट इज नॉट इन द कॉन्ट्रॅक्ट. बट 26 तारखेक IDC बोर्ड डिसिजन घेता बेस्ड ऑन IDEC म्हणून, द सेम IDEC दॅट हॅज प्लॅन द हॅलो वर्ल्ड प्रोजेक्ट, की सॉयल टेस्टिंग केला आमी आनी पायलिंग रिक्वायर्ड आहा म्हणून. स्पीकर सर, कुंकळे पायलिंग कित्याक जाय पडटा? आनी पायलिंग जाय म्हणटे हे कोण वेट करता? IIT पटना, IIT गोवा करना, NIT करना, IIT पटना करता. आनी कितें म्हणटा की हे पायलिंग कामाक 5 कोटी रुपया लागतले म्हणून. सो स्पीकर सर, कुंकळे जर 5 पायलिंग काम करचें पडटा हे आयकूनच लोक कोणूय हांसतलो. स्पीकर सर, तुकाय खबर आसतलें की थंय क्वॉरी आशिल्ल्यो, लॅटरायट रॉक काडटाले, रोबल काडून
लोक व्हरताले हे सगळ्यांनी पळयलां. कुंकळचे लोकूच हांसतले हे कितें काय म्हणून, आनी दे वील फील दिस इज अ स्कॅम दॅट नीड्स इन्व्हेस्टिगेशन. स्पीकर सर, आतां हांव डिमांड नंबर 13 येता, ट्रान्सपोर्ट. स्पीकर सर, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ऑन इंटरनल रूट्स. आतां आमचो बाब रमेश तवडकर आहा काणकोणा. काणकोणांत आमी पळोवया, सादोळशें आमचो रामनाथ रावपी. सादोळशें एक कदंबा बस येता 8 वरांचेर सकाळीं काणकोण मडगांव. दुसरी बस येता 12 वरांचेर दनपारां आनी मागीर सांजचें कांय ना. स्पीकर सर, आमी आतां उलयतात हांगा अंत्योदय तत्वाचें. ह्याच सादोळशान गरीब लोक रावनात, बारीक लोक रावतात न्ही. हीच परिस्थिती गांव डोंगरी आहा, खोतीगांवूय आहा. बसींनी जर मनीस पब्लीक ट्रान्सपोर्टान जर तो मडगांवां पावूंक शकना, आतां तुमी कुशावती केला आनी नवो डिस्ट्रिक्ट सेंटर केला, बट तो मनीस जर मडगांवां पावतलो जाल्यार ताणें 2 व्हिलराचेर ना जाल्यार 4 व्हिलराचेर वचपाचें. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ताका ना. ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. सो हांव मागतां की वेदर द डिपार्टमेंट विल स्टडी द पब्लीक ग्रीवन्सीस vis-a-vis transport and deploy KTC buses on this route like the ones which are plying on the route in the evening. हे करपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, टॅक्सीच्या इश्यूचेर म्हजे म्हऱ्यान हे टॅक्सी ओनरांनी बाब चेतन कामत आयिल्लो. ते कितें म्हणटात की डिफरंट फेअर्स इन द सेम स्टेट हें जावंक जायना. 1 स्टेट 1 फेअर पॉलिसी म्हणटा ती इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. बट आतां आमी कितें म्हणटात ते एप बेस्ड टॅक्सी आनी दुसरे आमी ना कितें म्हणटात ऑन द प्लॅटफॉर्म. No, we call it some other word you use. Digital platform. Now, I myself did not understand the difference between a digital platform and app-based taxi. It's basically the same IT jargon. Ron Carter is good at it. It's his department. Speaker sir, taxi business kine also, you will also agree that it should be a source of income for traditional Goan families who are in the business. Speaker sir, this industry is one of the last remaining sectors that continues to be owned and operated by locals. आता डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी ही आसा ती विड्रॉ करून सरकार इफेक्टिव्ह इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द एक्झिस्टिंग नोटिफाईड पॉइंट टू पॉइंट फेअर्स करतले आणि डिस्प्ले ऑफ सच फेअर्स. आय ऑल्सो एग्री इट कॅनॉट बी चेंजिंग नाव एंड देन. इट कॅनॉट चेंज. whoever may have told you, but I am also agree that there has to be uniformity. आता युनिफॉर्मिटी येवपाक ॲप बेस्ड एग्रिगेटर म्हणटगर सगळे उबे रावतात and they are opposing it. For the last 4 years you have not been able to do it. And the way the mood of the people and the house and your leader goes, I don't think you'll be able to do this now. So they are okay with that barcode. At least make a start with that barcode. That is perhaps the only least best option that you have. Speaker sir, रेजिनाल्डाचो एक प्रश्न आशिल्लो की कॉज ऑफ एक्सिडेंट्स 15 जानेवारीक ताणें विचारलेलो. कॉज ऑफ एक्सिडेंट कितें आहा काय म्हणून. द रिस्पेक्टिव्ह पर्सेंटेज ऑफ फॉलोइंग कॉजेस ऑन द ऑकरन्स ऑफ एक्सिडेंट्स. 1 रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायव्हिंग, 2 पुअर रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर, 3 पॉटहोल रोड्स, 4 पुअर क्वालिटी ऑफ रोड्स. तुका आन्सर ताणें दिला रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायव्हिंगाक 98.54% लोक ताजे खातीर मेल्या. रोड इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर 0%, पॉटहोल रोड 0.21%, पुअर क्वालिटी ऑफ रोड 0%, अदर कॉजेस 1.25%. स्पीकर सर, हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ असो की गोंयचे रस्ते म्हणटा ते परफेक्ट आहा. आमचो वेस्टर्न बायपासान आमी वता तेन्ना अनइवन बी आसा तो रस्तो आमी इग्नोर करपाचो, तो सारको चकचकीत आसा म्हणपाचो. Or they bend away from the turns instead of into the turns, like along the Ponda bypass. You vastut na, we should ignore it. Or the roads make vehicles jump, like in the Mapsa bypass. Ignore that. Or there are no signages which lead to accidents. Ignore that. Or there is no footpath and pedestrians walk on the road and get killed. You have to ignore that. Speaker sir, असले कंडिशनान जेन्ना कितें जाता तेन्ना चूक कोणाची? ड्रायव्हराची. कित्याक चूक ड्रायव्हराची? बिकॉज ही वॉज डुईंग रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायव्हिंग एज पर द LAQ रिप्लाय. स्पीकर सर, आता रेंट अ कार खूप जाण म्हणतात आणि बाबूश मनसरातान त्या दिसा म्हणिल्लें की रेंट अ कार इज द मेन सोर्स ऑफ एक्सिडेंट्स इन गोवा. स्पीकर सर, लास्ट टायम आमी एक स्कॅम कशें एक्सपोज केल्लें, अजून मेरेन ते पयशे रिटर्न जावंक ना. आता म्हजी बस स्किमाचेर येता स्पीकर सर.
हांव फास्ट कट करता. I don't want to give my friend Nilesh Kabral the trouble of banging the bell. Speaker sir, म्हजी बस स्किमीन 28 बसी एनरोल जाल्ल्यो from 2025 till date. Total amount spent on the Maji bus scheme from December 2025 till December 2025 is 12,07,000 rupees. There are no takers only for your scheme. Speaker said this scheme was notified in 2025, was to be implemented under KTC. But since KTC is a bus operator, bus owners demanded that this scheme should not be under the corporation. In January 2026, a file was moved and this request was accepted and it was decided that the scheme be implemented under the transport department. The bus owners demanded that this be implemented under a special cell rather than the transport department. Till date, there is no decision on this by the government. Because sir, कित्याक जायना decision on? EV buses total asa 141 म्हणून as on March of 2025. Total amount paid to EV bus contractors 77 crores from till December 2025 from March 2023, May 2023. Speaker sir, हे बसींचेर व्हडले एड असतात आणि हे एड अशें आसा ह्या दिसांनी हांव एड पळयता जॉनी वॉकराचे. मायकल, जॉनी वॉकराचे बसीचेर तुवें एड पळयल्या? आमचे कदंबा बसीचेर ईव्हीचेर काय बरें केदे व्हडले एड रे. हांव स्कॉटलँडाक म्हजो काका आसतालो, हांव पब्लीक ट्रान्सपोर्टान स्कॉटलँडाकूय गेल्लो हांव. But I have never seen such big ads of Johnny Walker on the buses. Keep walking. But these are surrogate ads. Huh? They are not talking about whiskey. They are talking about something, maybe water, maybe some. It's surrogate advertising. That's okay. But Speaker sir, aje paise खंय वता? Where is this amount going of these ads? Ads जाले. आतां पैसे वता खंय? जॉनी वॉकराचो एड बरोय दिसता. आमकांय जॉनी वॉकर आवडटा केन्ना न्ही. पूण हो एडाचे पैसे खंय वता? कोणाचे बोल्सान वता ते पळोवंक जाय. स्पीकर सर, आतां एक हांव मुखेलमंत्री मातशें आयकूंक बरें आहा. हें नविदाद एकूच मातशें आयक, सादें गणिताचें नविदाद आयक. स्पीकर सर, एक स्लीपर बस गोंयांत जर रजिस्टर्ड जाली जाल्यार ताका 300 रुपया पर सीट दिवचें पडटा. नॉन गोवन बस आहा ताका 600 रुपया पर सीट दिवचें पडटा. सो आतां कितें जालां, 300 नॉन गोवन बसीस लिव्ह अँड लायसन्स एग्रीमेंटान गोवान रजिस्टर करतात. आता हांव गणित सांगता, सादें गणित. 36 सीट्स इंटू 300 रुपीज, 10,800 रुपया पर डे, पर 1 day, considering 1 trip a day, which is approximately 32,40,000 for 300 buses per month. So that is 3,88 lakhs a year. हे जालें गोंयचे बसीक. आता नॉन गोवन बसीक पळय, 36 seats into 600 rupees. That is 21,600 per day. Approximately 64,80,000 per month. Therefore, 7,77 lakhs per year. आता ह्यो नॉन गोवन बसीस लिव्ह अँड लायसन्सान गोवन म्हणून दाखोवन सरकाराक 3,90 लाख लॉस करतात पर इयर. ही सादी, दिस इज जस्ट द टीप ऑफ द आयसबर्ग. आमकां कळटा ते, आमी काय ट्रान्सपोर्ट धंद्यान ना. मुख्यमंत्र्याचे बजेट डेफिसीट इम्प्रूव जावपाचें, हाजेर ताणें फायनान्सान तकली घालूंक जाय. स्पीकर सर, आतां हाय सिक्युरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट HSRP हो इंट्रोड्यूस कित्याक केल्लो? टू इम्प्रूव व्हेइकल सिक्युरिटी, प्रिव्हेंट ड्युप्लिकेशन ऑफ नंबर प्लेट्स and help law enforcement track vehicles accurately. Speaker sir, citizens are compelled to replace their existing number plates, pay additional charges because the government assured them that these plates would be tamper-proof, durable and technologically superior. But on the ground, within 3 to 4 years, many vehicle owners are saying that these high security number plates, letters and numbers are fading. This is deeply concerning, Speaker sir, because ordinary number plates used to work for many years and असले कांय जायनाशिल्लें. आता ही हाय सिक्युरिटी हाडून तातूंत क्वालिटी कंट्रोल ना आनी प्रोक्युरमेंट प्रोसेसान कितें तरी गडबड आहा ती दिसपाक लागता कशी. एक हांव केस सांगता स्पीकर सर, आयकल आयकेन. एक न्यूजान आयिल्लो इन्सिडंट हो. एक व्हेइकल आहा GA03H2515 हाका ट्रॅफिक तालाव आयलो चलन 2,04,000 रुपयांचो. आता हे व्हेइकल चलत ना,
चलना त्या व्हेकलाक 2,04,000 रुपयाचो तालाव आयलो. सो मागीर कितें जालें, चॅक केल्यार अशें आहा, एक्च्युअल तालाव पडपाक जाय आशिल्लो GA03AH2515, पूण ए म्हणटा ते फेड जाली. तो ए दिश्टी पडना, फेड जालो हाय सिक्युरिटी नंबर प्लेटाचो. आनीक एचाक पडपाक जाय आशिल्लें ते एचाक पडलें आनी 2,04,000 भलत्याकूच तालाव पडलो. स्पीकर सर, हाचो अर्थ कितें जालो की मिसयूज ऑफ व्हेकल नंबर म्हणटा तो तुमचेच कडेन जाता. तुम्हीच सप्लाय करता नंबर प्लेटूच डिफेक्टिव्ह. आणि हे आय एम गिविंग यू दिस बेस्ड ऑन अ न्यूज आयटम that has come. It is not concocted by me. Speaker sir, so instead of protecting innocent vehicle owners, the system has ended up penalizing them. For what? For the faults in the very number plates the government has mandated. So Speaker sir, हाजेर कितें तरी भरपूर दाल में काला है. स्पीकर सर, 3 मिनटां उरल्या. आता गोवा स्टेट इंटरिम कॉम्पेन्सेशन टू रोड एक्सिडेंट विक्टीम स्कीम म्हणून आहा, should include accident victims affected by severe injuries resulting in permanent disabilities. हो म्हजो डिमांड आहा स्पीकर सर. सेकंड, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट PWD बरोबर आनी दुसरे ऑथॉरिटी बरोबर काम करूंक जाय टू रिमूव द इल्लीगल गार्डास which can be causing on the roadside, which can be causing accidents. नॉर्थ गोवा एन्फोर्समेंट सेल म्हणटा तातून एफिशियंट ऑफिसर्स आनी इन्स्पेक्टर्स ना, बरे लोक घाला. आणि 1 वर्स जालें एक्झॅक्टली स्पीकर सर. मार्च 26 तारखेक सुदीप तामणकरान कलेक्शन चेक पोस्टाचेर जाता तें एक्सपोज केल्लें, पुणून ते तशेंच चालू आहा, कांयच बदल ना. हांवें आयकलां की हो तामणकार खंय आतां टॅक्सी ओनरांक घेवन हे परतें एक्सपोज करपाचो आहा. सो स्पीकर सर, तुमी दाखोवन दियात की तुमी हफ्त्याचेर जगनात म्हणून, ना जाल्यार अशें आमी कन्क्लुजनाचेर पावतले की तुमी हफ्त्याचेरूच जगतात. थँक्यू स्पीकर सर. संकल्प आमोणकर. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 13, transport. Our government under the leadership of Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Transport Minister Sri Movin Gudino are working hard to safeguard the interest of our various taxi operators in the state and have assured for solution to all the existing issue by introducing digital taxi policy by taking all the stakeholders into confidence. Speaker sir, I would also like to thank the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Transport Minister Sri Movin Gudino for considering the long pending demand of yellow black taxi operator at Dabolim. As yellow black taxi operator जे दाबोली आपले पोट भरता तेचो त्यांचो कितलीशी वर्सां जाली एक विषय आसलेलो जो टॅक्सी फेअर रेट चार्ट जो थंयच्या एअरपोर्टाचेर मारलेलो आनी गेली कितलेशे सेशनाक हांव असेंब्लीन उलयलेलो आसा आनी एट लास्ट तो आमच्या गव्हर्मेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक परत एकदां धन्यवाद म्हणटा आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक कित्याक तो पॉयंट टू पॉयंट टॅक्स फेअर रेट चार्ट ऑफ गोवा मायल्स डिस्प्लेड एट देअर काउंटर एट दी एअरपोर्ट हो काडलो आनी हांव परत एकदां कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक मोविन गुदिनो कित्याक ते पर्सनली आपूण स्वता जावन एअरपोर्टाचेर गेलो टॅक्सी भावा वांगडा रावलो थंयसर आनी तेंच्या बरोबर रावून तो म्हाका दिसता जो आमच्या एअरपोर्टाचेर जो बोर्ड लायलेलो आमचे जे टॅक्सी फेअर गोवा मायल्सान लायलेलो तो तेंच्यांनी काडून घेतलेलो आसा. हेज्या वयसून आमच्या येलो ब्लॅक टॅक्सीकारांक खूबसो रिलीफ मेळिल्लो आसा कित्याक तो तेंचो लॉंग पेंडींग डिमांड आसलेलो. स्पीकर सर, आयज आमच्या एअरपोर्टाचेर अरावंड 350 येलो ब्लॅक टॅक्सी ऑपरेट जाता आनी हे सगळे 350 लोक जे आसा ते सगळे नियर बाय कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा, वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा, दाबोलीचे आसा, तशेंच आमचे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा. आनी जे थंयसर कितलींशीं वर्सां जालीं आमचेच गव्हर्मेंटान पयलीं तांकां गव्हर्मेंटान थंयसर हो कावंटर घालून दिल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे थंयसर ते काम करता. बट आयज पळोवपाक गेल्लो आसा जेन्नासून हो एप बेस्ड टॅक्सी सर्वीस गोवा मायल्साचो कावंटर येयल्लो आसा तेंच्या भितर डेली उठून हो इश्यू चालूच आसा.
Goa Mile counter was set up only to assist passenger with respect to app, but they are now booking the taxi for passenger also, soliciting customer to use their taxi. हेवूय खंय तरी म्हाका दिसता जशें आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान जो रेट चार्ज काडलेलो आसा गोवा मायल्साचो हेवूय स्टॉप जावंक जाय, कित्याक ती जी एप बेस्ड टॅक्सी असल्या कारणान ते थंयसर फोर्सान वचून पॅसेंजराचे बुकींग घेवंक शकना, ते फक्त एप बेसाचेरूच ते घेवंक शकता. सो हेजेरूय मातशें लक्ष दिवचें. त्याच प्रमाणे तेंच्यांनी परत एक इल्युमिनेटेड सायनबोर्ड सिमिलर टू येल्लो ब्लॅक टॅक्सी जेंच्यांनी घातलेली आसा प्रीपेड टॅक्सी असो तेंच्यांनी बोर्ड मारलेलो आसलो डिस्प्लेइंग देमसेल्फ एज गव्हर्मेंट टॅक्सी ॲप म्हणून. परत तेंच्यांनी आमचे गोवा मायल्स आसा तेंच्यांनी थंयसर व्हडलो बोर्ड मारलेलो आसा लायटी घालून भितर आमी गव्हर्मेंट टॅक्सी ॲप म्हणून. वीच शूड ऑल्सो बी रिमूव्ड, कित्याक तोवूय तेंचो डिमांड आसा कितें होवूय तेज्या भितर अशें दाखोवंक शकता हे गोवा मायल्स कितें बाबा आमी जे आसा ते गव्हर्मेंट टॅक्सी ॲप म्हणून. सो असो करपाक लागलो आसा तेजे लागून तेंकां तेजे बाबतीनूय हो विशय आसा. द टॅक्सी अंडर गोवा मायल्स हॅव टुरिस्ट टॅक्सी परमीट वीच मिन्स एज पर द परमीट कंडिशन दे शूड कीप देअर टॅक्सी एट देअर रेजिडन्स नाजाल्यार ऑफिसान, कित्याक तांकां थंयसर जे आसा ते टुरिस्ट टॅक्सी म्हणून दिलेले आसा. तांकां थंयसर एअरपोर्टाचेर आपली टॅक्सी दवरपाक मेळना. बट आयज हे सगळे गोवा मायल्साचे आसा ते सगळे पार्किंग आमच्या एअरपोर्टाचेर करता आनी तेज्या लागून ते कंजेशन जाता. आनी येल्लो ब्लॅक जे आसा तांकां जो सकयल पार्किंग दिल्लेले आसा आनी हे आमचे जे गोवा मायल्स आसा ते सगळे वयर ऑक्युपाय करून रावता. सो म्हाका दिसता हे जे तेंच्यांनी जे एअरपोर्टाचेर जे पार्किंग करता ते खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा. ऑनरेबल मिनिस्टर हेजी नोंद घेवची. त्याच प्रमाणे असो एक आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सी भावा बरोबर एक भंय निर्माण जाल्लो आसा, कित्याक आतां गोवा मायल्स ज्यो फक्त धाकट्यो गाडयो यूज करताल्यो आतां खंय तरी ती अर्टिका म्हणून व्हेकल्स हाडपाचे जेंची कॅरिंग कॅपेसिटी चड आसा. समज ह्यो थंयसर येयल्यो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सी ऑपरेटरांचे धंद्याक खुबसो प्रॉब्लेम जातलो. सो मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन कित्याक हे परमिशन तांकां दिवचें न्हू म्हणून. कित्याक आयज येल्लो ब्लॅक टॅक्सी जे थंयसर ऑपरेट करता आमच्या एअरपोर्टाचेर आयज ते बावडे मेहनतीन थंयसर काम करता आनी प्लस कोणाकूच कसलो एक रुपया कोणाक नागिनासतना फटयनासतना म्हटल्यार ते सगळे कायद्या प्रमाणे म्हळ्यार येल्लो ब्लॅक टॅक्सी ऑपरेटर्स पेस GST, रॉयल्टी, रेंट फॉर द काउंटर, पार्किंग रेंट एंड टोल विच इज अ रेव्हेन्यू टू द गव्हर्मेंट. म्हणजे हे सगळे जे टॅक्सीस आसा ते पे करता आनी हेजो तुमी इयरली काडून पळोवचो पयलो बजेट जाल्यार मोर देन क्रोर्स ऑफ रुपीज हो गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू येता. सो जेन्ना आमचे स्वता आमचे गोंयकार भाव थंयसर काम करता येल्लो ब्लॅक वाले सगळे जाण मेळोन जाल्यार म्हाका दिसता तांकां खंय तरी आमकां प्रोटेक्शन दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे जे येल्लो ब्लॅक टॅक्सी जेंकां प्रिपेड टॅक्सी म्हणटा आमी एंड हिन्स द इन्स्टॉलेशन ऑफ मिटर एंड इट्स एन्युअल रिन्युअल शूड नॉट बी एप्लिकल every year. However, now that they have installed, they should be charged म्हणजे 500 रुपया तर तांकां चार्ज करचे रिन्युअलाच्या टायमार, कित्याक ऑलरेडी तेंच्यांनी मिटर घातलेलो आसा. बट तेंच्या एवरी रिन्युअलाक तांकां 4654 रुपीज चार्ज करता आनी तेज्या शिवाय एडिशनल 500 रुपीज चार्ज करता हो फीट कर. हेजे लागून दॅट इज बीन पेड टू लीगल मॅथोलॉजी डिपार्टमेंट वीच इज अ एडिशनल बर्डन. सो म्हाका दिसता जेन्ना ऑलरेडी मिटर फिक्स जाल्लो आसा आनी परत तांकां एवरी इयर 4654 भरपाचें न्हू, फक्त आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान लास्ट टायम म्हटलें तांकां फक्त 500 रुपीज चार्ज करचे. सो म्हाका दिसता हे खंय तरी गरज आसा तांकां एक 500 रुपया चार्ज करपाचें म्हणून. आयज येल्लो ब्लॅक टॅक्सी ऑपरेटर्स आर प्रिपेड टॅक्सी सर्विसीस. आयज आमकां येल्लो ब्लॅक टॅक्सी जे पयलीं जेन्ना हे आमचे टुरिस्ट टॅक्सीच्या पयलींसून हो आमचो बिझनस चलता येल्लो ब्लॅक टॅक्सी आनी पयलीं गोंयांत सगळे कडेन आसलेले. आयज जेन्ना आमचे एअरपोर्टाचेर चल्ला जाल्यार हेंचो जो रेट आसा तो आमच्या गव्हर्मेंटान ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान फिक्स केल्लो आसा. सो आयज तांकां खंय तरी भंय जाल्लो आसा. जे आमी डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी हाडटली तेज्या भितर बाबा तांकां त्याच रेटा भितर इन्क्लूड करतले काय म्हणून, कित्याक हेंचो रेट जो आसा हो प्रिपेड टॅक्सी आसा. सो तेंचो एक डिमांड आसा कितें आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन, कित्याक तांकां बाबा ह्या पॉलिसीचे अंडर घेवचे न्हू, कित्याक दे ऑलरेडी प्रिपेड टॅक्सी. 10 मिनटां 7 मिनटां जाल्या. I request the Honorable Minister to kindly help this yellow black taxi operator at the airport to retain their business. Speaker sir, त्याच प्रमाणे येल्लो ब्लॅकाचे उलयतना आसतना थंयसर एक ताज काउंटर म्हणून आसा जो एक दिल्लीकार रणबीर सिंग म्हणून चलयता. आयज मुद्दाम हांव तुमकां सांगपाक सोदता तेणें आमचे गोंयचे टॅक्सी भावांक घेतले कामाक म्हणून. ते टॅक्सी तेंची घेतल्यो अश्यो 150 टॅक्सी घेतल्यो 3 वर्सां पयलीं आनी सगळ्यां कडेन कॉन्ट्रॅक्ट सायन केलो. आनी हो कॉन्ट्रॅक्ट सायन करतना तेंचे कडून सगळ्यां कडसून 1 लाख रुपया घेतलो.
आयज तुम्ही जस्ट इमॅजिन करा 1.5 लाख लोकां कडसून त्याने 1 लाख रुपया घेतला कितलो अमावंट जालो तो आणि तो घेतल्या उपरांत हेंकां जे असलेले 1 वर्स हेंकां बिझनेस दिलो आणि तेज्या उपरांत हेंकां कोणाकूच बिझनेस दिना एक टॅक्सी तो चलयना आता ताणें स्वता आपली फ्लीट हाडलेली असले आपली टॅक्सी हाडलेली आसा ह्यो सगळे भायरसून दिल्लीसून हाडलेले आसा ऑनरेबल मिनिस्टराक मुद्दाम सांगपाक सोदता आणि ते ड्रायव्हर सुद्धा चलोवपाक लागून सगळे UP बिहार दिल्लीचे हाडलेले आसा आणि ते ड्रायव्हर हांगा गोंयान हाडून ते तो टॅक्सी चलयता आणि गोंयकाराची एक टॅक्सी घेयना आयज ह्यो जेन्ना विशय हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या फुड्यान हाडलो तेन्ना तेजे भितर दखल घेतलेली आसा आणि आयज गेल्या 28 तारखेक आयज आमी 12 तारखेक आसा 28 फेब्रुवारीक तेजेर FIR लॉन्च जाल्लेली आसा ह्या रणबीर सिंगाचेर आणि तेजे तो ताज काउंटराचेर ही FIR लॉन्च करून घेतलेली आसा कित्याक ह्या लोकां वांगडा आमचे गोंयकार लोकां वांगडा फुटींगपणां केलेली आसा आयज तो खंयच्या आमदारां कडेन भोंवत आसता आपल्याक मातसो सपोर्ट कर हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता कित्याक जो मनीस आसा इज अ फ्रॉड जो आमच्या गोंयान येवन धंदो करून आमच्या गोंयकारांचे पोट मारून आपलो तो बिझनेस करपाक सोदता स्पीकर सर आयज उलोवपाक गेल्यार खुबशे आसा बट म्हाका स्पीकर सर टायमूच दिना माझे 10 मिनटां आसा 10 मिनटां न्ही 7 मिनटां खबर कर विथ रिस्पेक्ट टू खुबशे आय वूड लायक टू थँक ऑनरेबल मिनिस्टर कित्याक जो स्टुडंट्स कम्युनिटीचो एक व्हडलो डिमांड आसलेलो जे आमचे वास्कोसून जे धेंपे कॉलेजीन वयताले स्कुलांनी कुजिरा थंयसर बस घालची म्हणून आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हो जो डिमांड आसा तेंचो तो ऑलमोस्ट फुलफील केलेलो आसा म्हणून हांव तुमकां खरेंच धन्यवाद म्हणटा मुद्दाम हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगता आमची एक KTC बस वयता सडा पेंजीन मालवण सकाळची 8:30 सुट्टा बट ती आमची ह्या दिसांनी गेली 1 म्हयनो जालो ती बंद जाल्लेली आसा ऑनरेबल मिनिस्टर मातशी ती आमकां स्टार्ट करून दिवपाची गरज आसा ती ऑलरेडी 1 म्हयनो जालो आनी ते रिजन म्हणटा आमचे कडेन ड्रायव्हर्स आनी बसीस ना म्हणून सो तेज्या लागून आमकां ती परत बस आमची जाता कित्याक आमच्या सड्याचेर चडशे लोक आमचे नेबरींग स्टेटीन रावता मालवण वेंगुर्ल्या हांगा त्याच प्रमाणे एक दुसरी बस आसा आमची जी वयता ती आमची हांगा वयता होनावर वयता सड्या वरसून ती सकाळची 7:25 सुट्टा आनी होनावर 12:30 पावता सर हांव मुद्दाम तुमकां सांगता थंयसून मुर्डेश्वर फक्त 30 किलोमिटर्स आसा आनी ते एक आमचो रिलिजियस प्लेस सो जी होनावर वयता ती थंयसून एक अर्दे किलोमिटर ते 30 मिनिट्साक लागून जर मुर्डेश्वर गेलो जाल्यार आमच्या लोकांक बेनिफीट जातलो आनी आमच्या सगळ्या गव्हर्मेंटाकूय हेजे भितर रेव्हेन्यू मेळटलो हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता होवूय एक आमचो इश्यू सड्या वयलो करून घेवचो म्हणून थँक्यू स्पीकर ताजी सालकर ह्या डिमांडाचेर उलोवपाक रावला आनी सगळ्यांनी सगळ्यो विशय उलयले हांव स्पेसिफीक 2-3 विशय मंत्र्याच्या नजरेक हाडून दिता एक म्हणल्यार ट्रान्सपोर्टिंगाचे पयरूच ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हणजे टेम्पो कॉलेजी खातीर एक बस घालून म्हणजे एक मोठो प्रॉब्लेम आमचो सॉल्व केला ताजेच बरोबर आमचो जो ट्रान्सपोर्ट हे स्टार्ट जाता तो 9 वरां स्टार्ट जावपाक पूण तो स्टार्ट डेपो 6:30 जाता आनी फर्स्ट बट 6:45 ऑपरेट जाता जी आमची टिचर्स आसा ज्यो हू हॅव टू रीच बाय 7:30 ऑर मॅक्झिमम बाय 8 त्यो थंय पावना त्या खातीर तांच्या खातीर एक स्पेशल कित्याक त्याच टायमार टुरिस्टांचे खूब इन्फ्लो आसता आनी एकदां टुरिस्टाचो इन्फ्लो इतलो आसता की टुरिस्टूच बसींनी भरतात आनी आमचे जे लोकल टिचर्स बी आसा तांकां बस मेळना सो जाता जाल्यार टुरिस्टांक तुमी सेपरेटूच एक बस घालून आमच्या लोकल्सांक सेपरेट करचें कित्याक दॅट इज द टायम वेन ट्रेन्स येता आनी त्यो फूल जाता सो मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट की जाता जाल्यार एक एडिशनल बस ऑर प्रेफरन्स आमच्या टिचर्सांक दिवचो म्हणून स्पीकर सर ह्याच बसींचे एक प्रॉब्लेम आसा की आमकां वास्कोसून जशें वचपाक बसी नासता तशें पणजेसूनय हांगा येवपाक खूब कमी बसी आसता अरावंड 130 145 ह्या टिचर्सांक खूब त्रास जाता आनी खूब प्रयत्न करून पसून मागीर 3 4 बसी येता वेरेज बाकीच्या डेस्टिनेशन्साचेर बसी नाल्यार मडगांव धरा तुमी बाकीचे कडेन थंय खूब बसी आसता सो आमचो मिनिस्टर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमचो तालुकांतलो सो पणजेसून हांगा येवपी बसीस इवन इफ एसी बसी ना जाल्यार पसून नॉर्मल खंयच्योय बसीस आमकां तांकां प्रोवायड करच्यो आनी ते टिचर्सांक ट्रॅवल करपाक बरें पडचें स्पीकर सर रेंट कार्ड्स आनी रेंट बायक्स तुमी एक नवो रूल काडपाचे आसा अशें आयकूंक येता की 12 वर्सां जांचे परमीट जाला त्यो गाडयो ते म्हणजे परमीट ते कॅन्सल करतले वीच आय थिंक सो इज नॉट फेर कित्याक तांणी बी हे जे रेंट बायक्स आसा नाल्यार रेंट कार्ड्स आसा तांणी आपले खंय तरी लोन काडून हे धंदो करतात एन्ड इट इज एज अ वन सोर्स ऑफ सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कशें तांकां खंयचे जॉब्स दिवपाची आमकां गरज पडना सो हे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट दवरचे इफ
एवरीबडी मिनिस्टर एग्रीज म्हाका दिसता आनी हो टायम लिमीट तांच्या परमिटांचो एक एक्सटेंड करून आनी एक 10 वर्सां तांकां दिवची फॉर दॅट परमीट टू हे आनी मागीर कितें तर तुमी डिसिजन घेवंक शकता. ही दोन हे आसा आमकां कदंबाक न्यू बसीज मुद्दा हाडच्यो. लास्ट टायम ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगिल्लें की 100 बसीज आमच्या गोंयांक येवपा आसा म्हणून त्यो अजून पर्यंत येवना कित्याक तें म्हाका खबर ना पूण जाता तितल्यो बेगीन ह्यो 100 बसीज आयल्यो जाल्यार म्हाका जो हो शॉर्टफॉल जो आसा बसींचो सगळ्याच कडेन वास्कोच म्हण न्ही सगळ्या कडेन जो शॉर्टफॉल आसा तो आमी रिकवर करूंक शकतले. स्पीकर सर, पंचायतीचेर उलयता आसतना आज आमी पळयतात की पंचायत आर रनिंग व्हेरी स्मुथली म्हणजे वेरियस पॉलिसीज ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो टायम टू टायम येत आसा तातूंत भितर बरे भशेन ह्यो पंचायती चलता आनी तातूंत भितर हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव तांचें अभिनंदन करता. आज आमी सकाळसून उलयताले की वॉटर शॉर्टेज सगळ्या कडेन आसा म्हणून. आज मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ताणेंच बांदिल्लो एक व्हडलो जॉगर्स पार्क आसा आनी त्या जॉगर्स पार्काक उदक खूब लागता. सो ड्रिंकींग वॉटर वापरनासतना म्हाका दिसता तांणी एक वेगळो कॉन्सेप्ट म्हणजे एक वाव प्लांट तांणी हाडलो आनी वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट म्हणटा तशें तांणी एक संकल्पना हाडली आनी तातूंतल्यान जे वेस्ट उदक आसा तातूंतल्यान तें उदक फिल्टर करून म्हाका दिसता दे आर युजींग फॉर दीस प्लांट वीच इज म्हाका दिसता अ व्हेरी गूड आयडिया. आयच्या दिसाक जेन्ना आमकां उदकाची शॉर्टेज म्हणटा आमी म्हाका दिसता हीच संकल्पना सपोज सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जंय जंय जाय थंय यूज केली जाल्यार म्हाका दिसता एटलिस्ट 5 ते 10% वॉटर वी कॅन सेव आनी ही पंचायतीन जे एक हें केलां तें मुद्दम गव्हर्मेंटान पसून सगळे कडेन म्हणजे सिटीजान पसून म्युनिसिपालिटीज आसा थंय पसून सपोज तुमी इंट्रोड्यूस केलें जाल्यार म्हाका दिसता उदकाचो खुबसो प्रॉब्लेम आमी ह्या दृश्टीन पसून सेव करपाक शकता. आमी रॉ वॉटर ट्रीट करतले लोकांक दितले बरें आसा आमी नवे पायपलायन्स घालतले आनी लोकां पर्यंत उदक पावोवपाक करतले. दीस इज अ व्हेरी नायस दीस थिंग. पूण हें सपोज आमी सेव करूंक शकता जें उदक पळय वेस्ट जाता आनी जाका म्हणजे पावसान म्हणजे झाडांक आमकां बरें उदक घालपाची गरज ना म्हणजे हें ट्रीट पसून करून घालें जाल्यार आज तुमी जॉगर्स पार्क पळोवपाक गेल्यार एक सुंदर हें जाला. सो म्हाका दिसता ही हो कॉन्सेप्ट मिनिस्टरान सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी इंट्रोड्यूस करपाक एक प्रपोजल तयार करचो वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट. हातूंत भितर आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम म्हाका दिसता 5 ते 10% आमी साल्वार करूंक शकतले. हांव चड उलयना मिनिस्टराक अभिनंदन करता. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आशिल्ल्या कारणान आमचो कदंबा बस स्टँड इज ऑल्सो गोईंग इन फॉर अ मेजर रिवॅम्प म्हणटा तशें एक नवो बस स्टँड येता आनी तांचे गायडन्स म्हणजे पयलीं पसून ह्या बस स्टँडाक लाभिल्ले आसा रायट फ्रॉम डे 1 जेन्ना आमी तो एक हॉट मिक्स घालपाचो इनॉग्रेशन केलें तेन्ना पसून ऑनरेबल मिनिस्टर प्रत्येक गोश्टीन आमकां गायड करता आनी आज तो एक शिफ्टिंगाचो टेंडर जाला आनी डेफिनेटली सर तुमी पयलीं करून दिल्लो हांव जाणा PWD मिनिस्टर आसतना तुमी म्हणजे कदंबाचेर तुमी घालनात नॉर्मली पूण तुमी तेन्ना एलाव केलें आमचो रिक्वेस्ट त्या खातीर ऑनरेबल स्पीकर आज तुमचेय बी देव बरें करूं म्हणटा हांव. आनी ज्यो मागण्यो आमी मागल्या म्हणजे रेंटा कार्ड्सा खातीर आसूं नाल्यार वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट ही संकल्पना बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालपाच्यो म्हाका दिसता दीस वील बी अ गेम चेंजर इन ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीज आनी आमकां उदक साल्वार करपाक आनी लोकांक बरें उदक दिवपाक खूब बरें पडटलें. देव बरें करूं. Yes, Mr. Michael Lobo. Sir, Arbiter cover kara, Michael. I rise to support demands listed in today's order. Speaker sir, speaking about transportaचेर सगळे जाण उलयल्या हांव चड उलोवंक सोदिना खाली इतलेच नदरेक हाडूंक दिता ऑनरेबल मिनिस्टराचे की हो डिपार्टमेंट आमचो गोंयचो लोक एवरी डे तुज्या ह्या डिपार्टमेंटाचे उद्देशी इम्प्रूव करपाचे पळयता म्हणजे दे आर लुकींग एट अस ऑल द 40 MLAs that this department and this government will improve the transport म्हणजे public transport sector in the state of Goa. How to do this is the world is changing. Poor countries are getting new buses. आमकां neo बसी हाडपाची गरज आहा. म्हजी बस स्कीम जी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान केल्ली तितून हाव आर यू गोइंग टू हेल्प आवर लोकल बस ओनर्स आमचे गोंयकार जे बसी घेवन आसले तांकां नेयो बसी तूं कसो दिवंक शकता सबसिडायज ऑर लेस रेट ऑफ इंट्रस्ट आनी तेणी ह्यो घालून अप्लाय करप
इन रिमोट एरिया म्हणजे रुरल गोवा आणि आमच्या एक्झिस्टिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आमचे कडेन आहा रोड्स आहा ह्यो बारीक आहा रोड आमचे ट्रान्सपोर्ट सेक्टरान आमी पळयत जाल्यार बस स्टँडां जी आहा जी मेन बस स्टँड म्हापसा पणजे मडगांव पोंडा आसूं ती धाकटी आहा तितून सारको इन्फ्रास्ट्रक्चर नासूं लोकांनी ह्यो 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 सुविधा कश्यो आनीक बऱ्यो तांकां मेळच्यो हेचेर म्हाका दिसता भार घालपाची गरज आहा स्पीकर सर बस स्टँडाचेर जेन्ना आमचे लोकल लोक वयता तांकां एक फॅसिलिटी म्हणटा पळय ती टॉयलेट ब्लॉक हो इम्प्रोवायज करपाची तुवें पळोवपाची गरज आहा द स्थानीक थिंगासरली म्युनिसिपॅलिटी हांकां घेवन हो टॉयलेट ब्लॉक कसो तूं रिवॅम्प करतलो आनी तो हँड ओवर जो तर म्युनिसिपॅलिटी कडेन दिवन तेणी तेजी काळजी घेवप म्हणजे क्लीन दवरप म्हणजे खंयचोच एकूय बस स्टँड जावं पणजे आसूं म्हापशा आसूं हांव व्हडल्या व्हडल्या शहराचेर उलयतां मडगांव आसूं एकूय बस स्टँडाचो जो टॉयलेट ब्लॉक आहा तो क्लीन ना हेचेर म्हाका दिसता आमी पळोवपाची गरज आहा स्पीकर सर आमचे स्पेशल चिल्ड्रना खातीर बशी तशेंच स्पेशल जाणटे खातीर बशीचे सिट्स रिजर्व क्लीन बसीज म्हणजे आमच्या गोंयान आमी पळयता की जे बशी आहा त्यो दुसऱ्या स्टेटींनी आमकां दिसना म्हणजे दुसऱ्या स्टेटींनी बऱ्यो बशी दिसता इफ यू गो टू बेंगलोर इफ यू गो टू मुंबय बसी इम्प्रूव जाल्ल्यो आहा बऱ्यो बसी जाल्ल्यो आहा आमच्या गोंयानूच आजुनी पासून ते ओल्ड हेच्यो बशी आहा त्यो मातश्यो इम्प्रूव कर स्पीकर सर ट्रान्सपोर्ट सेक्टरांनी उलयताना जे प्रत्येक घरान एक एक मनशा कडेन एक गाडी आहा म्हणजे जर तर 5 लोक आहा घरान जाल्यार 5 गाडयो आहा त्यो गाडयो इतल्यो लोकांनी कित्याक घेतल्यो हेचेरूय स्टडी करपाची गरज आहा आणि how are we going to see that the generation next will not buy these four-wheelers in mass and start using only four-wheelers? Why they are not ready to go in the buses? So हेचेर जो तर आमी इम्प्रूव करीत बस पब्लिक ट्रान्सपोर्ट सेक्टर आमी जो तर इम्प्रूव करीत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां आमी हेल्प करूंक शकता स्पीकर सर आनीक हांव ऑनरेबल मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता की आमचे जे हे पब्लिक ट्रान्सपोर्ट दिता आमचे रिक्षावाले बारीक रिक्षा तांकां आमी हेल्प करपाची गरज आहा तितले तेजे भायर मोटरसायकल पायलट तांकां हेल्प करपाची गरज आहा तेजे भायर जे आमचे ब्लॅक एंड येलो टॅक्सी आहा तांकां हेल्प करपाची गरज आहा हे जे स्वतेर ते आहा खंयच्या बस स्टँडाचेर जे आहा तांकां स्टँड दिला थिंगा एक धाकटुलो तांकां दोन एक सिटींग प्लेस दिवपाची गरज आहा तेजे वयर शेड दिवपाची गरज आहा टॉयलेट फॅसिलिटी दिवपाची गरज आहा म्हणजे जे लागचो टॉयलेट आहा तो तांकां एनमार्क करून दिवपाची गरज आनी इट शूड बी फ्री ऑफ कॉस्ट हे आमचे लोकल एम्बेसेडर्स आहा तेजे भायर जे आमचे ट्युरिस्ट टॅक्सी ओनर्स जे आहा तेंचो जो इतली वर्सां जाली तांकां जो आमी सुटावो करून दिवपाचो एक प्रश्न जो आमी एवरी टायम उलयता ह्या सभागृहान उलयता सभागृहाचे भायर उलयता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान पावल मारलेले आहा तेंचो हो प्रॉब्लम सुटावो करपाक तो म्हाका दिसता सॉल्व करून दिवपाची गरज आहा आनी हांव जाणा ऑनरेबल मिनिस्टर इज ऑल्सो व्हेरी मच इंटरेस्टेड कित्याक तेचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय तितकेचेच लोक आहा तितले म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा म्हणजे म्हाजे मातशे सुबेज आसूंक शकता हे आमचे लोकल गोंयकार तांकां आमी एम्बेसेडर म्हणटा सगळे जाण उलयल्ले आहा हेचेर हांव चड हें दिना पूण सगळे जाण उलयल्ले आहा हे एम्बेसेडर्स ऑफ टुरिजम इंडस्ट्री they are the first people who get the foreign tourists or the Indian tourists who come on the airport, who come on the bus stand, who can travel by bus or come by train. So ते जेन्ना ट्युरिस्टाक बसयता हो तेंचो फर्स्ट हँड आसता आनी ते तांकां घेवन आख्खे गोंयभर भोंवता whether it is in the market place, in the restaurants, on the beach, all Goa sightseeing हेच घेवन भोंवता तांकां आनी म्हाका दिसता तेंचो हो प्रश्न जो आहा की दोन ऍप चलचे ना वी डोंट वॉन्ट अ ऍप एग्रिगेटर ऑनरेबल सीएमान सांगला तांकां आनी एग्रिगेटर हाडिना म्हणून पूण म्हाका दिसता हो प्रश्न फायनली सुटावो जावपाक जाय आनी तांकां न्याय आमी दिवपाक जाय बिकॉज दे आर द पीपल हू आर द लोकल गोवन्स 25,000 20 ते 25,000 अशे फॅमिली तितून जगता म्हणजे 25,000 टॅक्सी जो तर आहा ओ 20 ते 22,000 टॅक्सी जो तर आहा तेच्यो फॅमिली इंटू 4 म्हणजे 1 lakh people 1 lakh people are directly or indirectly involved in this industry आणि तांकां हो प्रश्न तेंचो जो आहा जे प्रॉब्लेम तेंचे आहा की आमकां ऍप बेस्ड टॅक्सी नाका ओके डिजिटल मोडान या कित्याक ट्रान्सपरन्सीची गरज आहा ट्रान्सपरन्सी म्हणजे कितें ट्युरिस्ट हू इज कमिंग ऑल्सो शूड नॉट सफर
they should have they should know the rate first only when they are going, that from here to there, the rate is going to be this price. So if they are traveling from Anjuna up to Kolwa, they should know first only, then there should not be any bargain. Bargaining म्हणतात ते आसपाक उपकारना. बॉस राव ये कितना पैसा आदमी वयर सकला तर कस्टमर फीस दे आर बीइंग चिटेड. ना ना दोनच मिनिटांनी दोनच मिनिटांनी. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हो प्रश्न आमी खूब फाटी उलयल्ल्या, हो सुटावो करपाची गरज आसा. तेजे उपरांत हांव रेंट काराचेर उलयता. रेंट कार 12 वर्सांनी तेंचो टर्म सोंपता, हो तेजे आनीक फुडें रिन्युअल मेळचें ना अशें एक मॉल तयार जाला आनी एक 20-25 जाणूय भायर पडलेले आहा हितून. सो रेंट कार शूड कंटिन्यू. इट इज अ सेल्फ एम्प्लॉयमेंट इन द स्टेट ऑफ गोवा. आमी जाणा फाटल्या दिसांनी एक्सिडंट खूब जाले, पूण आतां ते दितना डायरेक्ट कस्टमराक सांगता ऑफिसान की बाबा यू कॅनॉट ड्रिंक अँड ड्रायव्ह म्हणून. ड्रिंक अँड ड्रायव्ह करीत जाल्यार तूं 2 दीस भितर पडटलो. हे सगळे ऑफिसांनी सांगप चालू आहा, कित्याक तेंकाय कळ्ळें आहा की आमचो बिझनस खतरे ना म्हणून. सो आमचे जो सरकार आहा हो बारीक लोकांचो सरकार, हो बारीक जनतेचो सरकार, आनी सगळे जाणांनी विश्वास धरून सरकाराचेर गाडी घेतलेली आहा, 2 गाडयो घेतलेल्यो आहा. सो हितूनय 2-2.5 आमचे गोंयकार एम्प्लॉयड जाल्ले आहा. हिंकाय न्याय दिवपाची गरज आहा की हो कंटिन्यू उरतलो. कॅपिंग घाल. आमी सांगले, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय सांगले आनी तुमकांय सांगले, आनी तुमी डायरेक्टली एग्री जाले की कॅपिंग घालया म्हणून. आनीक रेंट कार नाका स्टेट ऑफ गोवा. आनीक आमच्यो 2 व्हिलरी ज्यो रेंट बायक स्कीम आहा आनीक नाका. पूण आदल्यो ज्यो आहा, जे आमचे गोंयकार ह्या बिझनसान एस्टॅब्लीश आहा तेणी कंटिन्यू उरचे, हे म्हाजी एक मागणी आहा. स्पीकर सर, उलयतना आमचे पंचायतीचेर 2 मिनटांनी उलोवन सोंपयता. पंचायतीचेर म्हाका इतलेशे नोंदरे काडूंक जाय ऑनरेबल मिनिस्टराचे. 2च मिनटां की 2 मिनटां 5 जे व्हडल्यो पंचायती जाल्ल्यो आहा, कांदोली आसूं, कलंगूट आसूं, अंजुना आसूं, आसगांव आसूं, और कोस्टल बेल्टाचे पंचायत, तांकां इंजिनियर दी कंपल्सरी. इंजिनियराची तांकां गरज आहा आनी तेंचे कडेन फंड आहा. दे डोंट हॅव टू आस्क फंड फ्रॉम युअर डिपार्टमेंटाचो फंड नाका, तेंचे कडेन पयशे आहा. पूण हे कंपल्सरी घाल, कित्याक आयज फायली येता प्रोसेस करपाक. 10 लाखाचे मिनिमम तांकां एक्सपेंडिचर करपाक दी. पूण तांकां मिनिमम इंजिनियर एक तेंचे पंचायतीन आसचो, हे कंपल्सरी घाल. कित्याक हितून सगळो गोंदळ क्लियर जातलो. जे हाऊस टॅक्स कॅल्क्युलेशन आसतले, तेजे भायर जे रिन्युअल आसतले, तेजे भायर जे इन्स्पेक्शन आसतले. 2 मिनटांनी सोंपयता. 2च मिनटां. स्पीकर सर, हांव 6.5 मिनटांत उलयला, 2 मिनटांनी सोंपयता. स्पीकर सर, इतलेच सांगूंक सोदता ऑनरेबल मिनिस्टराक की यू हॅव टू सी द टायम्स हॅव चेंज्ड. Earlier, the panchayats were managing with 1 secretary and 1 clerk and 1 peon. But today, an engineer is required because the demography, the villages are growing. So many guest houses are coming, resorts are coming, hotels are coming. So I request you that you compulsory tell the panchayat that you have to employ an engineer and let them pay money from their own salary. It is required. Speaker sir, त्याचे भायर हांवें आतां तुका सांगलां की खंयचे पंचायती कडेन पयशे आहा दे वॉन्ट टू स्पेंड, गिव देम द लिबर्टी टू स्पेंड द मनी. लेट देम नॉट कम टू द गव्हर्मेंट दॅट डू दीस रोड और डू दॅट रोड. 10 lakhs पासून दी तांकां. आतां 5 लाख तुजी लिमीट आहा, ती 10 lakhs कर. लेट देम स्पेंड द मनी फ्रॉम देयर ओन फंड. Secondly, there are some panchayats, the big panchayats I'm talking about, they want to take more staff. स्टाफ जे आहा तेंचे ते टेम्पररी बेसीस आहा. कितली वर्सां जाली? 10 वर्सां जाली, थोड्यांक 15 वर्सां जाली. सो तेंकां जे स्टाफ पॅटर्न जी आहा तुजी ती रिवायव करपाची गरज आहा. जे थोडे वस्तू एमेंडमेंट करूंक जाय तुवें, पंचायत राज एक्टान एमेंडमेंट हाडपाक जाय, ते आतां म्हाका दिसता ह्या सभागृहांत तुवें हाडूंक जाता. जे कितें एमेंडमेंट हाडूंक जाय, वॉट एवर यू वॉन्ट टू एड इन द पंचायत राज एक्ट. कित्याक तो आदीसून पंचायत राज एक्टात थोडे एमेंडमेंट येयल्ले आहा, मेजर एमेंडमेंट्स येवंक ना. हितून कितें जे चेंजीस करपाक जाय तितले कर आनी तांकां न्याय दी. कित्याक एवरीबडी इज वेटिंग दॅट यू आर अ सिनियर मेंबर ऑफ दीस हाऊस. यू आर तूं सारको 5-6 फावटी शिकलेलो आहा, म्हणजे यू हॅव द नॉलेज अँड यू वील गिव जस्टीस टू दीस डिपार्टमेंट्स, स्पेशली द 7 times to the पंचायत राज सिस्टम in the state of Goa. Thank you, Speaker, sir. माननीय आमदार गोविंद गावडे.
स्पीकर सर, सभागृहा मुखार मांडिल्ल्या डिमांडाचेर उलोवपा खातीर हांव उबो राविल्लो आसा. डिमांड नंबर 13 ट्रान्सपोर्ट. स्पीकर सर, अत्यंत महत्वाच्या विशया कडेन म्हज्या मतदारसंघान कदंबा बस स्टँड आसा मार्शलान. हांव निवडून येवचे पयलू हो कदंबा बस स्टँड बांदिल्लो आनी हांव निवडून आयल्या नंतरूच रोखडोच हो कदंबा बस स्टँडाचे उद्घाटन जालें. आनी ह्या कदंबा बस स्टँडाक स्पीकर सर जवळ जवळ आमच्या विलेज पंचायत तिवरे वरगांव 1220 स्क्वेअर मिटर जमनीचो पार्सल ह्या कदंबा बस स्टँडा खातीर दिल्लो आशिल्लो. एक म्युच्युअल अंडरस्टँडिंग आशिल्लें आनी तातूंत तांच्यांनी म्हणिल्लें आशिल्लें की कदंबा ट्रान्सपोर्ट आनी त्याच बरोबर डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी आमची विलेज पंचायत तिवरे वरगांव आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत की जेदे वेळाचेर हे कदंबा बस स्टँड जेदे वेळाचेर सुरू जातलो तेदे वेळाचेर 10 शॉपां, एक फिश मार्केट आणि व्हेजिटेबल मार्केट, त्याच बरोबर एक लायब्ररी आणि पंचायतीच्या ऑफिसा खातीर स्पेस ह्या कदंबा बस स्टँडा भितर तुम्ही अलोकेट करचो अशे तरेचो प्रस्ताव त्या वेळाचेर आशिल्लो. पूण आज गेली जवळ जवळ 7 वर्सां जाली स्पीकर सर की हो जो प्रस्ताव आज विलेज पंचायतीन तिवरे वरगांव जो मांडिल्लो आसा ताजेर आज एक पान सुद्धा आज परते पडिल्लें ना. म्हाका आदरणीय मंत्र्याचे लक्ष काडून दिवपाक जाय की आदरणीय मंत्र्या कडेन हो बस स्टँडाचें उद्घाटन करपा खातीर आयिल्लो आशिल्लो. आमचे विलेज पंचायतीचे ऑफिसाचे कार्यालय जे आयिल्लें आशिल्लें तातूंत सुद्धा ह्या कार्यालयाचे उद्घाटनाक आदरणीय मंत्री आशिल्लो आनी त्याच उद्घाटनाक आदरणीय मंत्र्यान भाषण केल्लें आशिल्लें की आनी एक जमेची गोष्ट म्हणल्यार स्पीकर सर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत हे एकाच मंत्र्या कडेन आसा. मागीर इगो बिगो मदीं येवपाचो हो प्रश्नूच येना. जाल्यार आज पर्यंत जे कमिटमेंट जे दिल्लें आशिल्लें तेजेर आजून पर्यंत तेजें निवारण करपाक म्हाका दिसता मंत्री अपयशी ठरिल्लो आसा. कारण हांव अपयशी कित्याक म्हणटलो कारण ह्या संदर्भान जवळ जवळ 7 वर्सां फ्रिक्वेंटली मंत्र्या कडेन सेक्रेटरीच्या लेवलाचेर पोतान की म्हजो विलेज पंचायतीचो सेक्रेटरी जो आसा तातूंत भितर डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आयलो, KTCLचो MD आयलो, तेजे ऑफिशियल स्टाफ आयले की डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचो डायरेक्टर आयलो, तेजो सेक्रेटरी आयलो, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो सेक्रेटरी आयलो. अशे अनेक मिटींग घेतल्यो पूण अजून पर्यंत हो प्रश्न सुटावो करपा खातीर घडी एखादे अधिकारी यशस्वी ठरिल्ले आसात किंवा मंत्र्याची एखादी ती कुवत नासपाक शकता हे म्हाका कांय खबर ना. पूण आज म्हाका ह्या हेजेर आश्वासन जाय की हे जावपाचें काय ना जावपाचें. आता न जाल्ल्या कारणान कितें फटको बसलो कारण आमी बजेटाचेर उलयता स्पीकर सर. बजेट जेदे वेळाचेर आमी मांडटा तेदे वेळाचेर म्हज्या ल्हानशा एका विलेज पंचायत तिवरे वरगांव आज 83,21,600 रुपयाचो नुकसाण जाल्लो आसा. नुकसाण कित्याक जाल्लें आसा ही शॉपां जी 10 शॉपां जी आसात ती अशीच तरेची आज रिकामी पडिल्ली आहा. दुसरी गोष्ट त्या डिमांडा भितर हांवें एक मंत्र्या कडेन प्रस्ताव केलो की ज्या वेळाचेर हांव निवडून आयलो त्या वेळाचेर लायब्ररीचे प्रोविजन ऑलरेडी आशिल्लें. त्याच बरोबर आज म्हजे पुलीस स्टेशन जे आसा आउटपोस्ट ते रेंटल हितून आसा आनी थंय आमकां त्या बस स्टँडा भितर कारण बस स्टँडा भितर अशे तरेचे कारण रहदारी आसा सगळे तरेच्या गोश्टी थंय आसा आनी एक इलेक्ट्रिसिटीचें ऑफिस थंय आसचें कारण तेवूय रेंटलान भितर आसा. एक कडेन ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी आसा असो तरेचो एक डिमांडूय हांवें मंत्र्या कडेन मांडिल्लो आशिल्लो आनी रितसर तसो पत्रव्यवहार अनेक फावटी जाल्लो आसा. पूण अजून पर्यंत ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी सुटावे करपा खातीर आज आमी अपयशी ठरिल्ले आसा. म्हणून म्हागेलो अर्ज आसतलो एक मागणी आसा आनी म्हाका क्लियर ठामपणेन सांगपाक जाय जातलें जाल्यार जातलें ना जाल्यार ना.
आणि जातले जाल्यार टायम बाउंड म्हाकाय पळोवपाक जाय ते अधिकारी जे कन्सर्न जे आसा त्यांचे भितर ऍडमिनिस्ट्रेशनाची कितली ताकद आहा किंवा हे जे बस स्टँड जो बांदिल्लो आशिल्लो तो बस स्टँड असोच बांदिल्लो काय कितें नाल्यार तो बस स्टँड घडये एखादो मंत्री म्हणटलो म्हज्या कार्यकर्तीन बांदून आशिल्लो हांवूय म्हणटलो की म्हज्या कार्यकर्तीन तो बांदून आशिल्लो पूण बस स्टँड गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस इट इज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकाराचो जो पैसो जो आसा तातूंत भितर खर्च केल्लो आसा तो वेणावळ आसा हो कदंबा बस स्टँड नुकसानीचो ना स्पीकर सर ह्या कदंबा बस स्टँडान भितर एक उत्कृष्ट दर्जाचो असो एक हॉल आसा एसी हॉल आसा तातूंत भितर कॅटरिंग सर्विसीस आसा आणि हो कदंबा बस स्टँड हे जर सगळे जर जाग्यार जर वडयले जाल्यार दुसरो कदंबा बस स्टँड जो आज पाडंग आसा किंवा ताजेर आज ताची मेंटेनन्स करपा खातीर एखाद वेळ पयशांची गरज आसा तो हो बस स्टँड कॅटर करपाक शकता इतली ताकद आणि कुवत ह्या बस स्टँडाक आसा पण ते आडनजर केल्ली आसा ताचे कारण कितें ते म्हाका खबर ना पूण तेजे कारण आज ते स्पश्ट जावप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा म्हाका एक गोष्ट सांगनशी दिसता की 1000 फावटी आमी पत्र व्यवहार केलो लायब्ररी आज बरे तरेची लायब्ररी आमी बाकीच्या सगळ्या विलेज पंचायतीच्या ऑफिसांनी आमी आज घातिल्ली आसा ही लायब्ररी नगर लायब्ररी म्हणून आज आमी ताका नांव दिल्लें आसा पण आज गेली 7 वर्ष झाली ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी मुखार येनात इलेक्ट्रिसिटीचे ऑफिस सांगले तुका पुलीस स्टेशनाचे ऑफिस सांगिल्ले आसात पण हे जावप हे तितलेंच महत्वाचें आसा दुसरी गोष्ट म्हजो मतदार संघ हो एक स्पीकर सर रुरल एरिया ज्या जाग्याचेर ट्रान्सपोर्ट किंवा अत्यंत फोंडा टू वेरे वागुर्म्या वळवय ह्या भागांत जर येतलो जाल्यार एक बस ना ही बस गेली जवळ जवळ हांव 2 वर्सां न्ही 3-4 वर्स डिमांड करता म्हण तरी आसतना बस दिवपा खातीर आज मंत्र्या कडेन आज शक्य जालें ना आज एक गोष्ट सांगपाक सोदता की शहरांनी खुबशे जाण फॅसिलिटी दितले पूण जे खरोखर हांवें म्हणिल्लें आसा म्हज्या एक बजेटाचेर हांव स्पीचीन उलयतालो उदक लायट आणि जी कनेक्टिव्हिटी रोड कनेक्ट जो ट्रान्सपोर्ट जो सरकार दिवपाक शकतलो त्याच सरकाराचें नांव बरेचशे उदो जावपाक शकता आमी खुबश्यो बडायो मारतात आमी खुबशे उलयता हांव हें करतलो हांव तें करतलो पण ते जावपाक जाय कारण त्या बजेटाक ज्या वेळाचेर काही गोष्टी आमी मांडटात ते जर आमी जर दिवपाक जर शकना जाल्यार बजेटाक म्हाका दिसता कांय अर्थ ना अशें म्हाका सांगनशें दिसता दुसरी गोष्ट पंचायत ह्या पंचायती सुद्दां हांव जे फक्त रिपीट करता स्पीकर सर फाटले फावटी हांवें एक मुद्दो उपस्थित केल्लो आशिल्लो म्हज्या पंचायतीच्या बिल्डिंग्स जे आसात ते बरेचशे शॉप्स आसात तिवूय अजून पर्यंत खाली आसात टेंडर्स जाल्ले आसात टेंडर लोक घेतात कारण ताजो एज पर द रुरल एरिया किंवा जी मार्केट एरिया ज्या जाग्याचेर ना थंय तुका PWD ची रेट्स जी आसात म्हाका दिसता गोंयचो मुख्यमंत्री हांगाना गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचें हांवें लक्ष वेधिल्लें आशिल्लें कारण PWDच्या रेटी प्रमाणे खंयच्या ग्रामीण भागातले विलेज पंचायतीचे शॉप आज रेंटाक वचपाक शकना तो एक कॅटेगरी वायज कितें तरी आज प्लॅनिंग करपाचें गरज आसा हे प्रपोजल आज पंचायतीन आज एटलिस्ट ते मांडून तरी ताजेर आज निवारण करपाची गरज आसा कारण अशें म्हणजे केरी विलेज पंचायतीचे शॉप्स आसात म्हणजे विलेज पंचायत मार्दोळचे आमी प्रत्येक फावटी अर्ज घातिल्ले आसात पूण ताका सोल्युशन येना प्रॉब्लेम ज्या वेळाचेर मांडटले त्या वेळाचेर सोल्युशन काडटलो त्या वेळार त्या खात्याची ताकद आणि खातें कितलें एक्टिव्ह आसा हें आज दाखोवन दिता पण 7 वर्ष जर कितें हें जो लागता किंवा अनेक वर्ष परत ह्या सभागृहान आमकां तेच मुद्दे जेन्ना मांडचे पडटात तेन्ना सभागृहान व्हॅल्यू आसा का ना आसा ह्योय काही गोष्टी कळप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा स्पीकर सर म्हाका दिसता PWD डिपार्टमेंट डायरेक्टर ऑफ पंचायत आणि फायनान्स डिपार्टमेंट तिगांनी ह्या गोष्टीचेर हे फक्त हांव म्हज्या मतदारसंघा पुरतो उलयना ज्या वेळाचेर म्हजे कडेन स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आशिल्लें त्या वेळाचेर स्पोर्ट्साची अनेक तरेची शॉप्स आज वेकेट आसात पाडंग पडिल्ले आसात लोकांचे हार्ड अर्न जे मनी आसात ट्रेजरी जे आसात पळय न्ही ती आज रिकामी जाल्ली आसात पूण ताची येणावळ येवपाक आज हें आमी आज डिसिजन घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर हांव इतलेंच म्हाका आज उलेंचें दिसलें कारण 7 वर्ष जर हे काम जर जावपाक शकना जाल्यार आमी कितें दितले हो विशय आज लक्षांत घेवप तितलेच महत्वाचे विशय आसा हांव अर्ज करतलो हो जे डिमांड हांवें मागिल्ले आसात ते ताबडतोब सुटावे करपाक जाय म्हज्या मतदार संघान ज्यो बसी ज्यो आसात ते बसीचो अभाव जो आसा तो प्रभावित जर सरकार जर तुम्ही करतले जाल्यार त्यो बसी आज घालप हे तितलेच महत्वाचें आसा कारण म्हज्या मतदार संघान परत एकदा उल्लेख करता की ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो खूप कमी आसात लिफ्ट सुद्धा मेळपाक डिफिकल्ट जाल्ले आसात
ताजेर थोडेशें लक्ष घालचें आणि म्हजे मतदारसंघान हांव वदळ आमच्या चेअरमॅना कडेन उलयतालो म्हजे मतदारसंघान जर बसी जर घातल्यो जाल्यार ते प्रॉफिटेबल आसा नुकसाणय कांय जावपाना हेवूय हांव तुमकां परत एकदां नमूद करपाक सोदतां चड कांय उलयनासतना हांव इतलेंच म्हणटलो जे कितें आत्तां परत परत आमी मागतात तेंच आमकां जर दिलें जाल्यार आमी समाधानी आसतले ह्या मंत्र्या कडल्यान उत्तराची अपेक्षा दवरता आणि उत्तर हा म्हणल्या म्हणून न्ही टायम बाउंड ते तुम्ही केन्ना करतले जातले जाल्यार जातले ना जाल्यार ना ह्यो दोन गोष्टी ह्या सभागृहाचेर सांगपाची गरज आसा इतलेंच सांगून म्हजे दोन शब्द सोंपयता थँक्यू स्पीकर सर माननीय आमदार निलेश काब्राल. Speaker sir, rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking about industries, म्हाका दिसता हांव परतून रिपीट करता आनी ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाका प्रॉमिस केल्ले की जे IDC पयशे घेता ते म्युनिसिपालिटीक आनी पंचायत जे इंडस्ट्रीन आहा ते कितें तरी करतलो म्हणून आतां तो फुटींग हो कोण फुटींग ते हांव नगो आतां परतून रिपीट करता आतांय फुटींग आपूण करतलो हे इशू कितें आसा स्पीकर सर आज आमचे पंचायतीक म्युनिसिपालिटीक हे सगळे पयशे काडटरी तांकां इनकम येना स्पीकर ऑक्ट्रोय गेलो हे पयशे दिना आनी दुसरे पयशे दिना कशें चलतले सो मातशें ऑनरेबल मिनिस्टराचें प्रोविजन तुवें बजेटान पळय अंडर स्कीम कितले पयशे तुवें बरोवंक ना पूण मातशें तें करून घेवचें बिकॉज दे आर स्मॉल बॉडीज वीच आर डिपेंडंट ऑन दीस मनी मागीर स्पीकर सर म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसा ऑनरेबल मिनिस्टर हांव ऑलरेडी इंडस्ट्रीज डायरेक्टर कडेन उलयलां पूण ते जागोचो इशू आसा पळय ट्रान्सफर करपाचो म्युनिसिपालिटीक ते मातशी बेगीन करून घेवचे असो तुका हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक तुका खबर आहा तो जागो कसलो आहा तो कितें आहा ते आनी तेजे खातीर तुमी ते करून घेवचे तिसरी गोश्ट आसा की इंडस्ट्रियल जागो जो तुमी एक्वायर केला हो मातशें डिमार्केशन करून पार्टिशन आनी म्युटेशन करचें होय रिक्वेस्ट तुका हांवें सांगला आनी तोय मातशें तूं करून घेवचो असो विनंती करता आज तूं एंटरप्रेन्योरशिप डेव्हलपमेंट प्रोग्राम तूं करता पूण एंटरप्रेन्योरशिप डेव्हलपमेंट प्रोग्राम भितर यू शूड हॅव some sort of a program where entrepreneurs can be developed. I don't know what is the program you want to do. Either you want to do or you don't want to do. I don't know. Entrepreneurs today are lacking in their guidance and what they should be able to do in their future. So I think you have to take it seriously as Industries Minister, Speaker sir. Speaker sir, industries जे उलयता तेन्ना जे नॅशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर पायपलायन जे असो एक कॉन्सेप्ट आशिल्लो हांव नको तो खंय पावलो तो मिनिस्टरान सांगचें बाबा ते कितें करपाचें आहा आनी कितें जातलें तें आनी हांव परतून एकदां इंडस्ट्री डिमांडाचेर इतलें सांगता की काकोऱ्या इंडस्ट्रियल स्टेटीन खुबश्यो इंडस्ट्री म्हाका दिसता आमच्या डायरेक्टरान आनी चेअरमॅनान खंय तरी काबार म्हणजे वीच वर नॉट क्लोज हॅव बीन गिवन अ चान्स टू रिऑपरेट पूण ते आजून तशें जावंक ना ते मातशें तुवें परतून लक्ष घालचें दुसरो डिमांड पंचायतीचो स्पीकर सर हांव उलयता तेन्ना हांव इतलेंच मागता की तुवें 7th पे हे पंचायतीचे लोकांक दिवपाक जाय आज स्टाफ जर ते काम करता म्हाका दिसता एवरी असेंब्ली सेशन कोण तरी कोण उलयत आसता आनी तुका आतां कोण तरी सोपटे आहलो सोपटे आतां पडलो आनी ते दुसरो कोण येयलो निवडून पूण तेजें आज भाशण जालें की ते असेंब्ली सेशनाक हो इशू काडलेलो म्हूण आतां तुजे कोणें तरी दिला सो आय थिंक यू शूड टेक अ कॉन्ट्रॅक्ट डिसिजन आतां 8th पे जातली स्पीकर सर why this panchayat staff should suffer why what is the reason for their suffering and as a able minister who has been MLA for so many years you should find a solution to this problem if you can't find a solution then who will find a solution should come from you only as a minister of the panchayat either you tell the panchayat that you give so much money to them we will give so much money or you tell we cannot give but somehow down the line the 7th pay 8th pay 6th pay 7th pay I think no it is you as a minister, you can't blame somebody else. I was also a minister sometime. Maybe that is the reason I am sitting here and you are sitting there. But that is, I would prefer sitting here only. I will prefer sitting here only if I cannot take decisions, Speaker sir. So I am requesting you to please take proper decision so that a solution can come. Don't put up the blame game on this one and another one. There is no reason for putting the blame game. You have to find solution. You are the minister. You are the government. You have to sit and find a solution. And I'm asking you again this solution because last 4 years people have been asking you and this is your 5th year as a minister of this panchayat. So please do that, Speaker sir. Speaker sir, पुढे हांव उलयता तेन्ना हांव इतलेंच मागता की जे महिला मंडळाचे जे स्ट्रेंथनिंग करपाक तुवें जे प्रोविजन केला
ते फाटल्या महिला मंडळाला प्रोविजन केलं कितल्या महिला मंडळाला किती दिला आणि खंयच्या महिला मंडळाला दिल्याचे मातशें एक लिस्ट सांगचें मागीर तूं सांगता तेन्ना. दुसरे जे असिस्टंट जे आसा फॉर साऊथ गोवा पंचायत जे तुझे बजेटरी प्रोविजन केल्ल्या हे पण तुवें म्हाका कितें दिला लास्ट इयर दिवना पूण युअर कॅल्क्युलेशन ऑफ 10 शेड्यूल फॉर्म 10 तूं बरोय दिता तूं तेका विकर सेक्शन पंचायत दी तेंचो इन्कम स्वताचो ना मागीर तूं तेका एक 40 लाख दिता तो एड केलो तो ग्रांट्साक मोडलो मागीर परतून तूं फुडल्या वर्सा तांकां दिना आय डोंट नो मातशें बाबा ते बस आनी सारकें कशें करपा तें कर इफ दॅट पंचायत इज अर्निंग इन वॉट एवर सोर्सीस ओन्ली 8 lakh rupees a year and then you give them a grant and you give them a grant of 14 lakhs and you say their income is 48 lakh rupees. I don't understand this logic, Speaker Sir. Speaker Sir, much Honorable Minister Lux Galche, you have got experience in this. If you are going to give them a grant and you are going to fill a form 10 and tell them the grant also should be considered as your income, I don't know what logic is this, Speaker Sir. Because this is less, you are giving them a grant to do that work. And then next year you are not giving them a grant, you are not giving them grants because you consider that grant as an income. I don't know. बट मातशें बस सांगता काय फायनान्स म्हाका कळना कशें जाता तें मातशें करून घे बडा बाबा हां मातशें बस ते ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन. दुसरी जी गोश्ट आसा स्पीकर सर आज जेन्ना हांव उलयता तेन्ना रुरल गार्बेज डिस्पोजल सिस्टम तुवें सारको नेटान एनावन्स केलें इतले पयशे पंचायतीक आपूण दितलो गार्बेज करपाक हांव म्हणना तूं दिवले आनी तेणे कोणें कितें केलें दे हॅव नॉट शोन रिजल्ट्स बट पंचायत वीच हॅव शोन रिजल्ट एटलीस्ट सपोर्ट देम स्पीकर सर. Don't support those panchayats who have not shown any result. Because if you go everywhere, I feel ashamed to see such a small state of Goa. We are having 191 panchayats and having 13 municipalities and one corporation. He is not able to manage garbage issues, Speaker Sir. I feel ashamed. I'm telling you, I was the one who put a garbage plant thinking that garbage pollution solution would come up. Because everybody was saying, we don't want it in my backyard. But I'm ashamed because your panchayats in the 4 talukas have written to the Poa Pollution Control Board that we don't generate garbage. And whose garbage is that on the road? I don't know, Speaker Sir. Seriously, to poach Honorable Minister. I know you are a senior member, but I think you should take this to a Khetari Baba Ghalun te Korpak jay. Ashe tuka request करता Speaker Sir. Speaker Sir, पंचायती कडे पहिले पैसे ना. त्यांचे इन्कम असा 4 लाख 5 लाख आमचे सारखे गरीब पंचायत म्हणजे मायनिंग बंद झाले आणि तिथं भितर तू डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे प्रोव्हिजन 2 लाख करता स्पीकर सर 2 लाख कित्याक ते 2 लाख स्पीकर सर. स्पीकर सर खंय तरी बाबा डिझास्टर मॅनेजमेंटाक 191 पंचायतीक जर तू खंय तरी सपोर्ट करपाक जाय ते 2 लाखाचे प्रोव्हिजन आज डिझास्टर मॅनेजर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक गेलो हो कलेक्टराक सांगले ते म्हणटा आमकां इतलेच प्रोव्हिजन आसा आणि ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर प्रोव्हिजन करपाक जाय म्हणटा पंचायतीचे कितें झाड कापपाक जाय आनी कितें करपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर हेजेर लक्ष घालचें स्पीकर सर. I don't know, somehow you are not that same Movin Babu who was before. You have just relaxed now. अशें म्हाका दिसता. सो मातशें साहेब तूं मातशें लक्ष घालून तुजें काम करचें अशें रिक्वेस्ट करता. दुसरें जे गोश्ट आसा रेग्युलरायझेशन ऑफ अनकन्स्ट्रक्शन बोर्ड मारून ते पयशे तुवें प्रोव्हिजन केले 2016 चे रेग्युलरायझेशन अंडर आनी खंय तरी ते पंचायतीक पयशे ते बरयता आनी ते आज पासून ताका पयशे येना. हांव नको स्पीकर सर ते पयशे गव्हर्मेंटान स्किमी भितर टू बी डेप्युटी कलेक्टर इट गोज टू द गव्हर्मेंट एक्सचेकर and that exchequer to your panchayat director once the panchayat gives has to release that amount. Still that money is not getting being released, Speaker sir. मातशी Movin Babu पळय सगळे सायडीन पंचायतीक त्रास करनाका. Somehow they have to get income, they have to survive, they have to go ahead. And if you don't give them their own money, then how are they going to go, Speaker sir? Speaker sir, I once again request you to seriously look into this. And third and last demand, I will not take much of your time because I was on the chair and I restricted everybody. So I have to restrict myself, but I will take another 2 minutes to finish 10 minutes. I have got one challenge with me from Margao municipality. Now you are the transport minister. If Margao municipality is charging occupational fees, some Bapu environmental social contractor, vehicle number GA09U7402 is charged 100 rupees because he has come in the Margao municipal jurisdiction. He is not doing any business. He has come to unload his transportation business. So why are you taking your fees of road tax? I want an answer from you, Honorable Minister. And I am not going to keep quiet today. I want an answer. I am placing on the table of the House with proof that Margao Municipality Council has taken 100 rupees from vehicle number GA09U as occupational fees.
ना आता आय अंडरस्टँड सोपो कोण बसता तेंकडे ऑक्युपेशनल फीज घेता 50 रुपया 100 रुपया 200 रुपया आय अंडरस्टँड आता गाडये कडेन घेवपाक लागले आनी तूं आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान कितें करपाचें ह्या गाडयेन कित्याक तुजे पयशे भरपाचे ट्रान्सपोर्टाचे स्पीकर सर आय एम प्लेसिंग इन दीस नॉट ट्रॅव्हल ऑफ द हाऊस आनी ते मोबायल नंबरूय ताणें बरयला तूं कोण जाय ताका सांग म्हटला तो पूण पयशे दी नाल्यार तुजी गाडी सोडना ही दादागिरी चल्ल्या स्पीकर सर मडगांव म्युनिसिपालिटीन तर तू पळय कितें जाता स्पीकर सर हांव प्लेस ऑन टेबल ऑफ द हाऊस स्पीकर सर अनेकूच मिनिट घेता स्पीकर सर आनी इतलेंच सांगता की ज्यो गोष्टी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान हांव म्हणना की काम जायना अशें पूण एक लक्षान म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान जे हांव परतून एक लक्षान हाडटा तुवें बॉर्डर चॅक्स बरें केले गाडयेचे ऑटोमॅटिकली तेजे सर्टिफिकेट येता पूण दुसरे स्टेटीन काडलेले पोल्युशन सर्टिफिकेट दाखयना आनी मागीर ताका 10,000 रुपया फायन मारता तेचे कडेन आसतना आनी मागीर ती कॅन्सील करपाक इतले त्रास पडटा लोकांक स्पीकर सर इफ यू इज अ कॉम्बिनेशन हांव आख्खे देशान भोंवता तुवें BH नंबर चालू केल्या हांव पोल्युशन कंट्रोल काडले सपोज कर्नाटका इट शूड शो इन युअर सिस्टम यू शूड इंटिग्रेट युअर सिस्टम यू कॅनॉट फायन दॅम 10,000 रुपीज आनी तुजे ते बसता पळय ते आयकपाक रेडी आसना ते म्हणटा ना दाखयना अरे बाबा म्हजें आसा तुजे जर कंप्युटरान फीड करूं ना जाल्यार एम आय रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट माय सर्टिफिकेट इज वॅलीड हे मातशें लक्ष घाल आनी खूब आहा सांगपाचें पूण हांव म्हणजे 10 मिनटां जालीं म्हणून बंद करता स्पीकर सर नाल्यार मागीर हांव म्हाका मागीर वयर बता तूं चड उलयलो म्हणटलें आनी म्हाका मागीर फुडें फकयतलें थँक्यू स्पीकर सर देव बरें करूं बट आय वॉन्ट आन्सर टू ऑल माय क्वेश्चन्स आय एम गोइंग टू आस्क यू अगेन स्पीकर सर थँक्यू माननीय NOP तुवें उलयला म्हणून 1 मिनट जालें Because I rise to speak on the cut motions and कित्याक कितें उलयलें? ते करता तो इमोशनल जाता ते What फकायतले? What are you talking in the house? Speaker sir, I rise Cabral मातशें आयज Speaker sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. आनीक सुरवातेक पंचायतीचे जेन्ना उलयतना हिंगा म्हाका दिसता जायते मेंबर उलयले बाब गोविंद उलयलो बाब निलेश काब्राल उलयलो आनीक जेन्ना ही पद्दत जी पंचायतीची जो रोल आसा खास करून जेन्ना सुरवातेक आमचे महात्मा गांधीन जे पण म्हणलेलें की इंडिया लिव्स इन हर विलेजीस आनीक इफ द विलेजीस पॅरीश इंडिया वील पॅरीश त्याच पद्दतीन स्पीकर सर गोंय हेजे ओरिजिनल गोंयकारपण इज इन द विलेजीस एंड इफ द विलेजीस पॅरीश गोवा वील पॅरीश टू आतां हे पंचायत राजेचे जरी तर आमी अफेर्स चोयल्यार स्पीकर सर आय विल बी व्हेरी सिस्टमॅटीक एंड आज पंचायत जो एक इम्पॉर्टंट रोल आसा खास करून विथ डेमोक्रेसी आनीक आज आमचें जे लोकल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय गांवांनी जे आमचें कर्तव्य जाता जे विलेजीचे रिसोर्स प्रोटेक्ट करपाक कन्स्ट्रक्शन हे रेग्युलेट करपाक जे गार्बेज आहा हे गार्बेज मॅनेज करपाक आनीक लोकांक डायरेक्टली सर्व करपाक अंडर द 73rd 74th amendment it is grassroot politics or grassroot also main idea comes from the panchayat raj but म्हाका दिसता गोंयांत today speaker sir पंचायत फक्त is only exist in name कित्याक ज्या पद्दतीन ह्या सरकारान जे पावर पंचायतीक आशिल्ले ज्या पद्दतीन तेमी हे पावर द वे यू हॅव टेकन इट दीस अवे ज्या पद्दतीन पंचायत बायपास केलेले आहा जे एक सेंट्रलाइज सिस्टम गोंय सरकारान केलेले आहा आनी मॉनिटायज दीस आर पॉवरफुल टूल्स फॉर करप्शन एंड पॉलिटिकल कंट्रोल स्पीकर सर आमी जरी तर परफॉर्मन्स बजेट हाचेर जरी तर थोडे आंकडे मान्य मंत्रीक आनीक ह्या हाऊसाक सांगपाक सोदता पयले सुवातेर पंचायतीचे जे बजेट टुडे इज रिड्यूस्ड बाय 43 crores 25-26 हाचो जो रिवाइज्ड एस्टिमेट आशिल्लो स्पीकर सर 322 कोटी आशिल्लो आनीक 26-27 हाचो बजेट एस्टिमेट आहा 279 crores म्हणजे 43 crores in the panchayat sector हे देंवयलेले आसा this speaker sir is a direct attack to cut rural development आणि local self government स्पीकर सर जेन्ना सरकार म्हणटा की पंचायतीक एम्पावर करपाक जाय
आणि दुसरे वाटेन पंचायतीचे बजेट 43 कोटी रुपया देंवलेले आसा. हे कितें दाखोवन दिता ह्या सरकाराक ह्या पंचायतीचे पळोवन आहा काय कितें? स्पीकर सर, कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट जर तर आमी चोयल्या, खास करून रुरल डेव्हलपमेंट, जे कॅपिटल आउटले आशिल्ले स्पीकर सर 24-25 ह्या वर्साक 99.38 क्रोर्स रुपीज आशिल्ले आणि आता 26-27 40.45 क्रोर्स. म्हणजे स्पीकर सर 60% रिडक्शन, 60% रिडक्शन इन रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर जे इन्व्हेस्टमेंट जावपाक जाय. म्हणजे एज अ हेतू एज अ मिनींग, रस्ते जे पंचायतीन जे थोडेशे जावपाक जाय, कम्युनिटी हॉल जे जावपाक जाय, ड्रेनेजीचे जे प्रोजेक्ट जावपाक जाय, हे सगळे जर ह्या सरकाराचे लक्ष ना. द गव्हर्नमेंट स्पीकर सर एमी हे कट केलेले हा रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर इन्व्हेस्टमेंट बाय ऑलमोस्ट 60%. गोविंद बाब उलयलो इतली वर्सां हे इन्फ्रास्ट्रक्चर इतले करपाक जाय, दे हॅव कट देअर बजेट बाय 60%. Where are you going to invest this? And the minister needs to give all the members here an assurance, because this is a budget session. Even for 4 years we are asking for assurances. It is been promised what we speak. Otherwise you say, no, it is not possible. I agree what the other members say. Speaker sir, rural garbage disposal scheme, the budget provision is, allocation is almost zero. Speaker sir, 191 पंचायती जे पड गोंयांत आसा आणि वेस्ट कलेक्शनाक झिरो एलोकेशन. आज हे गार्बेज क्रायसिस जे पड जाता, जे आमी उलयता, जे पद्दतीन हो सरकार डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जे आमचे कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडी करून आसतना जे उदकाचे हाल जाता, गार्बेजाचे हाल जाता, आनी एका फक्त प्रोविजन केला 1,000 रुपया फॉर गार्बेज डिस्पोजल. स्पीकर सर, आज जरी तर आमी हाऊसिंग स्कीम चोयले सरकाराचे, राजीव आवास योजना म्हणून पंचायत हाऊसिंग असिस्टन्स, ही स्कीम आशिल्ली 25,000 ते नये घरांक 12,500 कितें दिवपाक. आज स्पीकर सर हेजे प्रोविजन म्हाका दिसता मिनिमम ऑलमोस्ट झिरो. सो हे हाऊसिंग स्कीम, I know अटल आसरा इज दे, बट हे स्कीम जरी तर चोयल्यार कसलीच प्रोविजन ना फॉर हे गरीब गोंयकार जे विलेजीन रावता. डिझास्टर मॅनेजमेंट ज्या पद्दतीन आमी सांगता की हो सरकार डिझास्टर मॅनेजमेंट हे डिपार्टमेंट डिझास्टर जालेले आसा, आनीक एंटायर गोवा म्हणजे 190 पंचायतींक फक्त 2 लाख प्रोविजन. स्पीकर सर, this is nothing and I charge that this is administrative negligence. आज स्पीकर सर जे 15 फायनान्साचे ग्रांट्स आशिल्ले हे 90% कट केलेले आहा. म्हणजे 24-25 ह्या वर्साक आशिल्ले 1,041 lakhs 26-27 जालेले आहा 90 लाख. म्हणजे 9.5 कोटी ड्रॉप कट in the health infrastructure. Because of why has this rural funding collapsed? The Honorable Minister needs to tell us what type of direction is this. Because of grants to rural local bodies, ye ingai cut almost 25 koti rupiya reduction. When I say that, because of 25 soisak ashille 5,000 lakh, 27 zale 2,512 lakh. म्हणजे untied grants today are critical. The way panchayats are functioning, how do they spend them? Because ही जरी तर चोयल्यार पंचायतीची ऑटोनॉमी वीक करपाक सरकाराचो प्रयत्न हा काय कितें? Why is there no funding? Because स्वच्छ भारत म्हणून उलयता. हे स्वच्छ भारत सेंट्रल शेअर जे 24-25 हेजे 5,000 लाख आशिल्ले 26-27 आता फक्त 10 लाख. मॅसिव्ह कोलॅप्स टुडे इन द सॅनिटेशन अमाउंट. म्हणजे सरकार जो क्लेम करतालो गोवा इज क्लीन बट सॅनिटेशन बजेट हॅज कोलॅप्स फ्रॉम 50 crores to 10 lakhs. You see how
these basic amenities that are required today in every panchayat, how there is a collapse. Climate change fund, or fund जो for allocation for entire rural Goa, speaker sir, म्हणजे 10 लाख रुपया आख्खे गोंयांक. हितून फ्लडिंग करपाचे, फ्लडिंगाचे इश्यू, कोस्टल इरोजन, क्लायमेट इम्पॅक्ट, आता 10 लाख रुपयांनी 190 पंचायतीन हाऊ डू यू अड्रेस क्लायमेट चेंज? इज दिस अ जोक? स्पीकर सर, आज जरी तर आमी चयल्यार पंचायत आर स्टील फायनान्शियली वीक. Most of these village panchayats are dependent on the government. Assistance, jenna tenka meta. Basically, they are not financially sound. Even the minister agrees. Yet, panchayats cuts the grants. Anik, aaj zori to choilas speaker sir, salaries, je training for budget panchayatache representative. म्हणजे इंतून तुम्ही प्रोविजन केलेले हा 100 लाख रुपया for trained for elected representatives. त्याच पद्धतीन जे जरी तो चोयला there are 882 elected representatives आणि 1000 ऑफिशियल. म्हणजे स्पीकर सर, या लोकांक 2000 लोकांक ट्रेनिंग दिवपाक बजेट हा 100 लाख रुपया 2000 लोकांक ट्रेनिंग दिवपाक on this is what your budget figure says. स्पीकर सर, हे जरी तर चोयल्यार आमकां दिसता की there are 3 truths that come out from this. आज rural Goa is financially being weakened. पंचायतीची जी ऑटोनॉमी असता ही श्रिंक जायत आहा आणि डेव्हलपमेंट जे मनी looks like it is being shifted away from the villages. स्पीकर सर, हो सरकार जो क्लेम करता about the पंचायत राज but cuts the budget by 43 crores from the panchayat budget. और सरकार जो rural infrastructure and investment करपाक व्हडले फोटाश्यो सांगता, थिंगा 60% तुम्ही कट केलेले आसा. Garbage disposal, absolutely zero allocation. Because this is not governance. This seems like mockery. Housing scheme for poor villagers has a budget they have shown as 1,000 rupees. Even Chimtaput pasun subez astale speaker. Speaker sir, for disaster 191 panchayats only 2 lakhs. He sogle chule speaker sir maka dista panchayats today are the foundation of our democracy. Ani ami jori tor village weak korpak lagle, the state becomes weak. Ani je budget jori tor ami rural Goa चे जे weak केला ते मान्य मंत्रीन करेक्ट करपाक जाय. जायते जाणांनी सांगिल्लें की तो सिनियर मंत्री आसा. I do not know about these figures now. Why these figures are so everything going down? Speaker sir, पंचायत सिस्टम जरी तो चोयल्यार आतां ज्या पद्दतीन गोंयभर चलता, हे चोणोक नुस्त्या भाशेन चोणोक म्हणजे वाट घालताय सरपंच जाता आसतना वॉट एवर इट इज अ क्लियर कट थिंग लायक दॅट. आणि काटे बोडूक शेपडी ह्या लोकांक दिवपाक सोदता. स्पीकर सर, आज जरी तर वी लुक एट द डॉक्युमेंट हाऊ द पंचायत इन गोवा सिस्टमॅटिकली वीक केलेले आसा, हेजेर मॅक्सिमम लोकांक त्रास जाता. कित्याक स्पीकर सर, इलिगल कन्स्ट्रक्शन, आज ज्या पद्दतीन गार्बेज क्रायसिस गोंयांत आसा, ज्या पद्दतीन भंय आसा अमंग दी ऑफिशियल्स, ज्या पद्दतीन complete erosion of the self-local government bodies जाता. I will explain, Speaker sir. कित्याक जरी तर तुवें संडेच्या दिसाक फेसबूक लायव्ह केलो, सकाळच्या वेळार जरी तर फेसबूक लायव्ह केलो स्पीकर सर, एकलो झगोटा, एकलो गाडी मारता, एकलो ग्रामसभा एक्सचेंज करता. स्पीकर सर, गाडी मारो, बोवाळ, हे सगळे लायव्ह जाता. सगळ्यांक चयला, सगळ्या मतदारसंघाच्या पंचायत बॉडीन हे जाता. लोक भियेलेले आसा, लोकांमध्ये सारखे कम्युनिकेशन ना. झगडी जाता, ज्या पद्दतीन मायक मारता, सरपंचा मारपाक वयता, कितले केस जाता. वाय? बिकॉज द पीपल हॅव नो फेथ टुडे इन दिस गव्हर्नमेंट. स्पीकर आज एक फायनान्शियल स्ट्रँग्युलेशन जाता पंचायतीचे. आज पंचायती कडेन मिनिंगफुल रेव्हेन्यू दे कॅनॉट रेज. सगळे गव्हर्नमेंट ग्रांट्साचे ते डिपेंड जाता आणि ग्रांट्स पासून जे तांकां मेवपाक जाय ते डिले जाता. दे आर रिड्युस्ड.
they are tied to a lot of conditions and most of the time they are not released at all. आता एक collapse झालेले आसा Speaker sir of the Finance Commission support. And when I say Finance Commission support, Speaker sir, under the 15 Finance Commission, जे Goa Panchayat जे पण आशिल्ले त्यांका 368 crores allocation आशिल्ले. आणि all amount pasun was not fully released. Due to delays, administrative failures, more than 50% of these funds were lost. आता जेन्ना 16th Pay Finance Commission जेन्ना येता Speaker sir, गोंयचे allocation with 16 finance is been cut to 174 crores. This is less Speaker sir compared to the previous allocation. म्हणजे garbage clear करपाक less पैसे, रस्ते करपाक less पैसे, drain करपाक less पैसे, उदका लागून less पैसे, basic services are less पैसे. Speaker sir, आज जरी तर पंचायतींक punish कोता for they are basically punished for a fault because approvals are not given, documentation are not right, control audits, and we are weakening them today financially, we are weakening them administratively, we are overriding them. And magir tenka we blame them politically. Ye maka dista is not governance. Ye je panchayat, je bab Nilesh Kabralan sangil te base, below earning below 40 lakhs. Today they are weak. If we do not support them, you see, Speaker sir, years marked. I was looking at the answers. Nil allocation, nil release, nil empowerment, unstarred LAQ number 0050. एक important subject आची हांव जेन्ना आज आता येता Speaker sir, about the GI funds. About the GI funds, Speaker sir, जेन्ना हांव उलयता, आज Morle Panchayat, for instance, 23-24, nil, 24-25, nil, 25-26, nil, yet the works that are listed are said as proposed. And are we identifying weakness or only documenting this to address it? Speaker sir, 13 October 2025 या वर्साक Speaker sir, एक Mariano Oliveira, अंबावलीच्या गांवचो, मोज्या मतदारसंघान complained to the department alleging fraud in crores of rupees by one public contractor, Dheeraj Desai, in the village panchayat of Ambavli. Speaker sir, ये जेन्ना हो video viral जालो, आनीक आमी प्रयत्न केले मंत्रीक हेजो उल्लेख करपाक, आनीक सिद्ध जाल्ले की टेंडर घालून जे कोट्यांनी रुपयाचे फ्रॉड, रस्ते नासतना, ड्रेनेज नासतना, या कॉन्ट्रॅक्टरान म्हणजे 15 न्हू 25-30 कामां त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक स्कॅम वर्थ क्रोर्स ऑफ रुपीज. त्या वेळार इन्क्वायरी जाली आणि इन्क्वायरीक एक कमिटी बसयली आणि आमी जेन्ना डायरेक्टराकूय आपयन हाडलो, तुझ्या डेप्युटी डायरेक्टराकूय आपयन हाडलो आणि जी कमिटी Speaker sir अनाउन्स जाली, बोर्ड जालो, व्हिडिओ काढलो, हे GI फंडाचे स्कॅम जी कमिटी तुवें हाडली ती कमिटी तशीच आसा. एब्सोल्युटली आज हांव मंत्र्याक सांगपाक सोदतां, I was looking at the GI works also in other constituencies. Some GI works are in crores of rupees. Speaker sir, हेजेर मंत्र्यान आन्सर दिवपाक जाय. The director of job तुगे पंचायती हा, he agreed that it is a scam. BDO says it is a scam. आज Speaker sir, हांव चार्ज कोता की you all are protecting a BJP जे तुमचे बोर्डाचेर आहा, a member, and this BJP member is seen with everyone, most of you all. I have not seen the photo of with you personally, but the way you all are trying to protect this fraud, and this has happened in my constituency, in my panchayat, in Ambavli. Speaker sir, हे कितें चल्लां? कोट्यांनी रुपयाची लूट. How much of this has happened Goa centric? I will be forced to put this, if you do not take action, Speaker sir, हांव सांगपाक सोदतां, I will be forced to put it in the Lokayukta and analyze the entire thing what is happening in the panchayat. Let us be very honest, Speaker sir. No, boss, Speaker sir. My BJP member.
Now why? I can't say say. she is a Nobody BJP knows. member. You can't say. Dheeraj Desai is You BJP can't member. say like this. Because sir, why You I can't can't say say- like that? She is a member. No, Chief no. Minister is come. He knows about that. No, what, no, what no, I'm no. speaking. No, but Dheeraj Desai is You a cannot BJP say member. BJP's member. Because sir, He may be a member. I don't know. He may don't be put anything. words in my mouth. Because sir, कित्याक complaint दिलो हा तेच नाव दिलें. धीरज देसाई. But तो BJP member. Speaker sir, वो BJP member होता. तशें सोपलें जालो. सांगे नाही धीरज देसाई सांगो. BJP member, ह्या member. Speaker sir, मुखेलमंत्री see, it is my constituencies. It is my constituency. आणि आम्ही सांगला की हेजे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक. कमिटी जाली ना तुक सगळे खबर आहा. स्पीकर सर तू लेट येला. तू लेट येला. ना ऐकतालो न्हू ऐकल मग येला. आज हे एक फ्रॉड झालेले आसा. I have asked to investigate. You investigate. Your members, your director knows about it. They are still helpless, doing nothing, and just playing cat and mouse game between vigilance and director. Speaker sir, आज म्हाका दिसता की ज्या पद्धतीन आनी एक सांगता ज्या पद्धतीन आज इट इज प्रोक्युर्ड आनी हे हांव माननीय मंत्रीक हेजी कॉपी दिता. It is alleged की जे procurement जाले and there is massive financial irregularities with procurement under the Swachh Bharat mission. म्हणजे जे बेलिंग मशीन आशिल्ले आणि व्हॅल्यू 1.5 लाख आशिल्लो ते 8 लाखान घेतले. जे कंपोस्टर आशिल्ले व्हॅल्यू मार्केटान 6 लाख आहा ते 27 लाखान गेले. जे ऑर्गेनिक वेस्ट श्रेडर हे जे पड आशिल्ले 80,000 रुपया ते झाले 2.5 लाख. प्लास्टिक श्रेडर जो मशीन जे 3 लाखान मेळाले ते 4 लाखान घेतले. हे सगळे जरी तर फिगर चोयल्यार स्पीकर सर एक पंचायतीन 30 लाख एक्सेस पेमेंट घेऊन ही मशिनरी सप्लाय केलेली आसा. आणि टोटल लॉस विथ ऑल दिस पंचायत इफ यू लुक स्पीकर सर इज crores of rupees. स्पीकर सर आज जरी तर चोयल्यार जे हे फोर्स्ड प्रोक्युरमेंट केलेले आसा खास करून टू बाय सच एक्सपेन्सिव मशीन्स, कंपोस्टर्स, श्रेडर्स, बेलर्स, इन्सिनरेटर्स आणि हांकां सारखे थिंगा दवरपाक जागे ना. 2-3 वर्सां जाली जे पंचायतीन इक्विपमेंट घालले आसा ते थिंगाच पडलेले आसा. आज इलेक्ट्रिसिटी सारकी थिंगा ना, ट्रेन्ड स्टाफ ना, मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी थिंगा ना. स्पीकर सर एक जरी तर हे सगळे चोयल्यार हे सगळे हे जरी तर सगळे कॉर्बोट पूण म्हाका दिसता गाबोळी ऑफ दाबोळी हेजी म्हाका दिसता लोकांक खबर आसा हांव कितें उलयता तें. आज ज्या पद्दतीन ही स्कॅमां जाता हे सगळे जे म्हाका दिसता जावं सांताक्रूज पंचायतीन एंटी करप्शन ब्युरोचे एलिगेशन झालेले आसा. बट एज आय सेड हे सगळे कॉर्बोट लोकांक कळपाक जाय वेर इज द गाबोळी ऑफ दाबोळी. आतां ग्रॉसली इन्फ्लेटेड प्रायसीस हेजेर हांव उलयलोलो आसा स्पीकर सर. ज्या पद्दतीन आज कन्स्ट्रक्शन लायसन्स गोंयांत कितें घडटा, ज्या पद्दतीन पंचायत आर टुडे स्टॅट्युटरी बॉडीज. when I say statutory authorities by law, Speaker sir, construction license, occupancy certificate, trade licenses, Speaker sir, या पंचायतीचो power have been destroyed. When I say destroyed, Speaker sir, हांव कित्याक म्हणटा जरी तर पंचायतीन हे परमिशन दिवपाचे रद्द केले, गांवांनी बोवाड जाता, ग्रामसभा बोवाड जाता. If this panchayat does not reject in time, approval automatic जाता. If the panchayat rejects, appeal goes to higher authority. Appeals are routinely allowed. Speaker sir, हेजेर जरी तर चोयल्यार Speaker sir, हे system change जाला पंचायत राजीन, especially in the panchayat. Panchayat today are afraid to reject files. Builders ignore the panchayat objections. Illegal construction हे वाढवत आसा आणि हेजो परिणाम गांवांनी आमच्या पर्यावरणाचे जाता. आज there seems to be a centralization of power. थोडेशे ऑफिसर जे अप्रुवल, जे अपील,
जे फायनल डिसिजन सगळे हेच कंट्रोल करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, this has removed basically जे लोकल डिसिजन मेकिंग जाता, जे लोकालो राग असता, this has created opportunities for bribes and large scale violations. आज स्पीकर सर, if we look across the पंचायत, जेन्ना पंचायत डिमोलिशन ऑर्डर काढता त्या वेळार कितें जाता स्पीकर सर, हेजी अपील जेन्ना फायल कोता, स्टे रोकडीच ग्रांट कोता, केस इज फिक्स फॉर आर्ग्युमेंट, आनी हो जो स्ट्रक्चर, दिस स्ट्रक्चर कंटिन्यूज द बिझनेस. म्हणजे रेस्टॉरंट ऑपरेट जाता, गेस्ट हाऊस ऑपरेट जाता, फर्निचर शॉप ऑपरेट जाता, डिस्पायट डिमोलिशन जे पण दिता पंचायत, दिस ओनली एक्झिस्ट ऑन फायल्स. आम्ही एक 7A एनेक्शर B हे एक LAQ जेन्ना काढले स्पीकर, समथिंग व्हेरी इंटरेस्टिंग. This is a case in Mercedes. Multiple businesses, same survey number. एक 76/16 मुर्डा विलेज, हॉटेल दरबार असा, ऑटो सर्व्हिस असा, हॉटेल ग्रँड शेफ असा, नॅशनल ट्रेडर हार्डवेअर असा, सगळे ऑपरेशनल. ही पंचायतीन भायर उडयल्ली, डिमॉलिश जावपाक जाय म्हणून दिस ऑपरेशन एज स्टेट. म्हणजे आज एक लँड पार्सलाचेर मल्टिपल कमर्शियल युनिट्स, demolition notice have been issued, stays have been granted, Speaker sir. And एक reporting जाता कि the builders are paying large amount of illegal amounts, approvals of panchayats are decided outside the panchayat offices, officials who are harassed, innocent officers are harassed or resisted. Speaker sir, आज जोरी तोर आमी चोयल्यार, as a result, as a परिणाम, हे जोरी तोर चोयल्यार, आज दे सीम्स टू बी की कायदो पड हा आज नेगोशिएबल म्हणून लोकांक दिसता. पयशे सगळे दिसता कोणान बिल्ड करपाक जाय. पंचायत पडे हाय, दे हॅव बिकम स्पेक्टेटर्स. स्पीकर साहेब, this is not decentralization. This, Speaker sir, is a centralized override. Not only centralization, it's centralized override. आज there seems to be interference within the panchayats. Last 4 years, honorable ministers replies that MLAs call, I want to transfer the secretary, but MLAs call, do this, do that. Speaker sir, yes, I agree, it should not happen, but जे पंचायत secretary हा, इतले वर्स हा. आता म्हज्या पंचायतीन जेन्ना आमी MLA मिनिस्टराक फोन मारलो की उमको मनीस ट्रान्सफर करपाक सोदता, he was working properly there. But still someone else asked for a transfer. Because there was a fraud there, he was trying to detect it, he was transferred. Speaker sir, कितें घडटा? And कोण instruction दिता? This is very dangerous. Birch tragedy जेन्ना जाली, we saw how the sarpanch and panchayat secretary were held responsible. But Speaker sir, if we look, and we had asked for several inquiry, there has to be a moral responsibility as well. But hui na hui maka dista, Speaker sir, no action was taken. Absolutely no action has been taken. Deen Dayal Panchayat Raj Infrastructure Scheme, ही decentralization करपाक हेजो उल्लेख आशिल्लो. What the scheme was meant to do? To allow panchayats हे decide करपाक तेगेले local infrastructure need आहेत. जे villages आहेत तेंका empower करपाक. But आज या दीन दयाल पंचायत राज infrastructure scheme under आमकां दिसून येता की वर्क जे पड्या दे आर डायरेक्टली डिसायडेड एक्सटर्नली, एस्टिमेट जे पड जाता दे आर डिक्टेटेड, टेंडर्स आर स्ट्रक्चर्ड स्पीकर सर टू सूट सिलेक्टेड कॉन्ट्रॅक्टर्स, and payments are cleared under pressure. Engineers are threatened, secretaries are pressurized, bills are cleared, and the work is poor. Speaker sir, हे म्हाका दिसता माननीय मंत्री मुखार हांव मांडपाक सोदता. आज स्पीकर सर अशें म्हणटा की ज्या पद्दतीन there is transfer, postings, promotions, this seems to be a corrupt system. Certain panchayats, because it is a fact, are treated as high collection panchayat. म्हणजे officials have to pay to get there. हे monthly थिंगा illegal collection जाता. Transfer is used as a punishment. जे honest officer आहा हांवें सांगिल्ले ते भाय, they are harassed, they are transferred, they are sidelined.
Promotion is for sale. Promotion are delayed unless money is paid. Speaker sir, जे honest officer ha, they are demoralized. Corruption is become a survival strategy. हे कितें जाता स्पीकर सर, IPL सगळे चोयता, IPL auction जशें जाता तशें करप हें. You can stream it live आता, हेज मुखार तुम live करा. कलांगूट, आरपोरा, कोस्टल पंचायत हे दोनी आनी कोलीबाशी म्हणजे दे आर किलर. पहिली कॅप, दुसरी कॅप, तिसरी कॅप, बूम, सोल्ड. स्पीकर सर, आज जोरी तर आमी एक कल्चर ज्या पंचायतीमध्ये जाता, ज्या 4 वर्सांनी आमी पोट तिडकेन उलयता, कित्याक आज आमच्यान सोंसपाक जायना जे पंचायतीन घडटा, ज्या पद्दतीन ऑफिसराचेर कॉन्स्टंट थ्रेट आसता. म्हाका खबर आहा, द BDO वॉज प्रेशरायज्ड इन दीस केसीस. तेजेर प्रेशर घातलो, सायन मारपाक फायल आनी हुंय धाडपाक. हू इज गिविंग दीस इन्स्ट्रक्शन स्पीकर सर? आनी हे जे आमी सांगलां ते जोरी तर मंत्रीन आमकां उत्तर दिलें ना. He also knows what is the reality. There are videos, live videos at that particular day put. There were no roads. My prayas jata काम करपाक despite crores of rupees given, and this is happening under your nose. You are the most senior minister. How can you tolerate this? And that जी committee appoint केली, namesake 3 जाणां काडी, that committee is sleeping. Speaker sir, आज म्हाका दिसता हे disproportionate assets of several people in the panchayat, properties, land, flats, assets held in the name of relatives, हे वाडत आसा. What this has done to the villages. आज पंचायती structure जोरी तर हांवें summarize केल्या स्पीकर सर, garbage is unmanaged, floods हे वाडत आसा, illegal buildings वाडत आसा, gram sabha are ignored, and people have lost faith in democracy. Speaker sir, several different models. If you look at the Odisha model, they adopted a digital governance model for transparency. म्हणजे corruption बंद जावपाक technology based public service delivery जाली. You look at Dhamtari in Chhattisgarh, हिंगा तेमी एक ऑनलाइन मॉडेल आणि टॅक्स फी कलेक्शन सिस्टम हेमी इंट्रोड्यूस केले. Fully they went into a digital property tax mode and user fee payment system. Telangana, EMI, they encourage your own source revenue generation. They support the panchayats to boost their own revenue system. Aj, Kerala, they have empowered Gram Sabhas in participatory planning. Lokan घेऊन मुखार सरता. Reinforce this active Gram Sabhas like Kerala. Speaker sir, यूपीन मेरा तालाब मेरी जिम्मेदारी pond rejuvenation or program केलेला आसा. Speaker sir, but this panchayat, if you look, this is not about one person. This is not about, this is a system today that has rotted. Panchayat Raj, Speaker sir, in Goa today has become Hafta Raj. It has become occupancy Raj. It has become brokerage Raj. It has become sound pollution Raj. It has become Delika Raj. It has become garbage Raj. Airbnb Raj. Speaker sir, this is not Corbott Raj. This is Gaboli Raj. Speaker sir. LOP. तुमचा more than 50% time एक डिमांडाचे गेला. Please keep in mind that yes, we have only half time now for 2 demands. Speaker sir, आता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे उलयता. अनेक सुरवातीक हिंगाय जोरी तर फायनान्शियल स्ट्रक्चर जोरी तर चोयल्यार ट्रान्सपोर्ट बजेट जे this seems to be, although it is increasing, but the transport seems to be weak. Total transport allocation जे Speaker sir जे पड्या 289 crores हा for 26-27. पण major structure जोरी तो transport department an चोयल्यार most of the money today goes to Kadamba subsidies. When I say that, Speaker sir, 208 koti rupiya of the total 289 crores goes towards Kadamba subsidy. And road transport total budget zori tor 72% of this budget is diverted to this Kadamba subsidy. Speaker sir, ejer sarkaracho maka dista jenna आज Kadamba
is a loss-making entity. Why the government spends 3/4 of its transport budget today just to sustain losses. And this has been happening for several years now. I'll get to the figures later. Speaker sir, अशें दिसता की ट्रान्सपोर्टाचे बजेट पळया हे फक्त एक बेलआउट पॅकेज, एक बेलआउट बजेट फॉर कदंबा rather than केसलीच गोंयांत मोबिलिटी टू बी बॉट फॉर गोवन्स. स्पीकर सर, जे परफॉर्मन्स बजेट जेन्ना आमी एनालायज करता तेजेर there seems to be a suspicious collapse of the taxi support scheme. हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, गोवा स्टेट टॅक्सी आर्थीक योजना ही जी पळय आशिल्ली 25-26 ह्या वर्साक 1,000 लाखाचे प्रोविजन केलेलें, 26-27 फक्त 10 लाख, म्हणजे 99% रिडक्शन इन द सपोर्ट ऑफ टॅक्सी ऑपरेटर्स. हे जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर, आज जेन्ना आमी टॅक्सी पॉलिसीचे उलयता about the politically sensitive state in the state of Goa, why was 10 crores promised? Now it is reduced to 10 lakh. Is this scheme being quietly withdrawn? The Honorable Minister needs to clarify. आज इतली घोषणा केल्यो, big announcement to taxi operators, but this is reduced the scheme to almost 10 lakhs. Was this promise only for headlines? मान्य मंत्रीन आमकां सांगचें. Private bus scheme, जे आफ्टर अनाउन्समेंट गोवा स्टेट प्रायव्हेट बस स्कीम 2025 जे आशिल्ले 2,000 लाख, 26-27 स्पीकर सर हे जाले 698 लॅक्स, म्हणजे 65% रिडक्शन इन द सपोर्ट सिस्टम फॉर आवर प्रायव्हेट बस ऑपरेटर्स. आता प्रायव्हेट बस ऑपरेटर पळय हाय, दे आर द बॅकबोन. आज ज्या पद्धतीन ट्रान्सपोर्ट सिस्टम चलता, प्रायव्हेट बस आमकां गोंयभर हेल्प करता, येट स्पीकर सर देयर स्कीम इज बीइंग कट. आय डोंट नो व्हाय. प्रायव्हेट बसीज आर कनेक्टेड टू रुरल गोवा, आनी कित्याक हे दिवप आनी सबसिडीज फॉर कदंबा इज केप्ट ऑन, इज कीपिंग ऑन टू बी रिजन. आज इंटेलिजंट ट्रान्सपोर्ट सिस्टम हे खूप गरजेचे. सगळे एआय म्हूण उलयता, पूण सरकारान 2025-26 15 लाख रुपया जी प्रोविजन केल्ले, आज फक्त 7 लाख. 7 लाख प्रोविजन फॉर द इंटेलिजंट ट्रान्सपोर्ट मॅनेजमेंट सिस्टम. स्पीकर सर, 7 लाखान कितलें गोंय इंटेलिजंट करपाक बीन द ट्रान्सपोर्ट सेक्टर करतलें म्हाका खबर ना. स्पीकर सर, how will Goa build a smart traffic management system with only 7 lakhs? आज सरकार smart mobility चे उलयता, but allocates less than the cost of a single traffic signal. Speaker sir, road safety. आता लोक ज्या पद्धतीन गोंयांत मरता, I always say people are dying like mosquitoes. आणि 25-26 या वर्साक प्रोविजन आशिल्ले 1,770 लाख. 26-27 स्पीकर सर हेजे बजेटरी एस्टिमेट आहा 1,515 लॅक्स. स्पीकर सर, कायदो कितें सांगता? कायदो म्हणटा की 50% ऑफ दिस ट्रॅफिक फायन मस्ट गो इनटू द रोड सेफ्टी फंड. इफ ट्रॅफिक फायन्स आर इन्क्रीजिंग, why is the road safety fund decreasing? Is the government and the department diverting this fund elsewhere? The Honorable Minister needs to tell us. Capital investment outlay जरी तर चल्या स्पीकर सर 2025-26 म्हणजे ऑन रोड ट्रान्सपोर्ट 4,869 lakhs. 26-27 1,575 lakhs. म्हणजे capital investment for the state of Goa is reduced by 33 crores. We are all speaking here and said we want this, we want that. There seems to be no budgetary provision. Everything seems to be reduced. Speaker sir, this means bus stop जे पण सरकार सांगता बांधपाक जाय, fewer bus stands, fewer transport upgrades, weaker infrastructure. आज सरकारान ये इन्वेस्टमेंट इन ट्रान्सपोर्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर इज ऑलमोस्ट बाय 70% देंवलेले आसा, आनी गोंयचो ट्रान्सपोर्ट फ्युचर सिम्स टू बी बीइंग सॅक्रिफायस्ड.
बस रिप्लेसमेंट स्कीम जे पोन्न्यो बस आहाय ते रिप्लेस करपाक 27 स्पीकर सर गोवा बस रिप्लेसमेंट स्कीम म्हणून प्रोविजन केला 50 लाख रुपया. कितले फंडिंग जातले, कितल्यो बस घेतले, म्हाका दिसता मंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. सगळे म्हणटा म्हाका हे बस जाय, आपणाय उमके बस ती प्रोविजन ना. स्पीकर सर जे एक्सिडंट गोंयान घडटा आणि त्याच पद्दतीन सरकाराचे कर्तव्य जाता की ड्रायव्हर ट्रेनिंग फॅसिलिटीज हे जरी तो चलया स्पीकर सर ड्रायव्हर ट्रेनिंग फॅसिलिटीज आणि टेस्टिंग फॅसिलिटीज हेजेर लक्ष घालपाक जाय. कित्याक एक्सिडंट हे वाडटा हांकां प्रोविजन केला स्पीकर सर ऑलमोस्ट झिरो. रोड एक्सिडंट वाडटा मेजर इश्यू वाय इज द ड्रायव्हर ट्रेनिंग फंडेड गिवन अ टोकन प्रोविजन ऑफ ओनली 1000 lakhs. स्पीकर सर केटीसीचो डिपेंडन्सी आज जरी तर कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन 24-25 ह्या वर्साक हांकां 136 crores दिलेले, 25-26 ह्या वर्साक 174 crores दिलेले, ह्या वर्साक 208 कोटी रुपया दिलेले आहेत. 72 crores increase in 2 years. Now, despite this, Kadamba Transport Corporation seems to be one of the most lacking corporations in the country today. If you look in terms of all the values, in terms of the losses that have happened, and there is no improvement. Where is the operational reform plan? Is any plan being proposed? Aaj, Speaker Sir, if we look, 72% of Goa's transport budget goes to Kadamba. Taxi scheme cut by 99%. Transport infrastructure investment slashed by 68%. Driver training funding token provision of just 1,000. And smart transport system budget only 7 lakhs. Ata, when we come at the big picture, Speaker Sir, आज गोंयचो यो record आसा. म्हणजे Goa has one of the high vehicle densities in the country, one of the highest. When I say that 850 to 900 vehicle per 1,000 people, and the minister knows it, national average is 300 per 1,000. म्हणजे 70% of daily trips today, Speaker Sir, are on private vehicles. हे कित्याक घडटा? हे घडटा कित्याक public transport system जो पण आहा, taxis are expensive, tourists feel it is unsafe, transport failures directly affect livelihood, road safety, आमचे tourism reputation is at stake, environment आणि cost of living. आणि म्हाका दिसता हांव सदांच म्हणटा की ट्रान्सपोर्टाची this service हे एक core public service म्हणून this government needs to treat it. You all are treating it as an ad hoc, seasonal or politically managed sector. This does not need to happen. Speaker Sir, सगळे आमदार जे आज हिंगा हावसान 7 वरांच्या नंतर there seems to be no reliable bus timings. There is no fixed timetables at most of the bus stops. Speaker Sir, आज ह्या पद्धतीन overcrowding जाता. इस्कोलाच्या टायमार, office timer, no night buses. There is frequent breakdowns. Private and government, ye bus they operate kota, as they are operating as 2 different separate systems. The tourism season demand also is not planned. Ye जरी तर चलयास because आज आमच्या ग्रामीण भागांत coverage उणी आसा. Industrial estates there's less coverage in hospitals. Bus stands today lack basic facilities, जावं lighting, जावं toilet, जावं sitting, and 10% Speaker Sir of our daily commuters use buses. Sadharan, some villages even get fewer than 4 buses per day. So I demand from the Honorable Minister ki tumi state-wide publish bus timetable करचे. Minister note घेता, बरी होस्त आसा. म्हाका दिसता your officers also, when we said this, we are speaking this for 2-3 years now. They need to brief you. I hope they are taking down what are our suggestions. Speaker Sir, night buses, ये main corridors आचे आसपाक जाय. Minimum service guarantee villages हे मेळपाक जाय. आज जेन्ना GPS tracking, जेन्ना म्हणटा सगळे app, live bus app, हेजोय app जावपाक जाय. Speaker Sir,
हे सगळे चोयल्यार म्हाका दिसता खूब गरजेचें टू इम्प्रूव दीस ट्रान्सपोर्ट सर्वीस. आज ज्या पद्दतीन कदंबा ट्रान्सपोर्टान 10 ते 12 वर्सांचे एक मेजर फ्लीट आसा, पुअर मेंटेनन्स, ड्रायव्हराचें शॉर्टेज आहा, कंडक्टराचें शॉर्टेज आहा, लिमिटेड एक्सप्रेस बाब चेअरमॅन आहा तो ते करपाक सोदता, बरेपण कितें करपाक सोदता, पूण पयशे जोरी तर फावो ताका त्या पद्दतीन जोरी तर ते पावना जाल्यार म्हाका दिसता हे दिस इज अ कंटिन्यूड थिंग फॉर सो लॉंग. ही इज हेल्पलेस. आज कसं एक फ्लीट मॉडर्नायझेशन जेन्ना तुम्ही म्हणटा, एक इंटर डिस्ट्रिक्ट एक्सप्रेस बस अर्ली मॉर्निंग आणि लेट नाईट हे म्हाका दिसता खूब जाय गरजेचें. सर्टन फॅक्ट्स बिकॉज जेन्ना आमी उलयता अबाउट रॅश ड्रायव्हिंग, रेसिंग फॉर पॅसेंजर्स, अनसेफ सडन स्टॉप्स, अकाउंटेबिलिटी आसना आणि पुअर सेफ्टी रिकॉर्ड जेन्ना प्रायव्हेट बसीस when we talk about their safety and discipline. एक म्हाका दिसता and I demand from the honorable minister when they go they are racing for passengers almost at each other, accidents can happen. एक route rationalization जावपाक जाय, जे fixed stopping points हे जावपाक जाय. because आज जेन्ना आमी टॅक्सी भावचे जायते भाव उलयले आनीक मुखेलमंत्रीनी स्टेटमेंट केलो त्या दिसाक ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान माननीय मंत्री. Move a motion to extend the duration of the sitting of the house by 1 hour. 2 hours. प्रश्न असो आसा की सभागृहाचे कामकाज 2 वरांनी वाडोवचें. कोणाक मान्य आसा तेणी हय म्हणचें, कोणाक मान्य ना तेणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. मान्य येलोपी तुमचो टायम फक्त 15 मिनटां उरला. मागीर आतां तुम्ही काबार उलोवन तरी तुम्ही हरियाप करा. व्हॉट इज टाइम अलॉटेड? तुम्ही 2 मिनिटां वेस्ट केले. तुझे हांव कांयच आयकून घेवचो ना. तो पयलीं तुका 2 फावटी रिमाइंड केला. यू हरियाप. आय विल बाइंड अप यू एट एक्झॅक्टली 1 hour टाइम. बिकॉज सर जे 2 मिनिटां 2-3 मिनिटां तुम्ही हायलाय जे एम्बेसिडर्स आमी म्हणटा ऑफ द टॅक्सी, आज 15,000 ट्रेडिशनल टॅक्सी भाव आसा आणि द लायव्हलीहूड डिपेंड्स ऑन दीस डेली ट्रिप्स. 1 लाख सुमार लोक हेजेर डिपेंड आहा. हेजेर बाब मायकल लोबोय उलयलो, सगळे उलयले. आज हे सिस्टम जे पडटे आमचे टॅक्सी भाव जे पडे आहा, पुढच्या दिसाक जेन्ना आमी क्वेश्चन आवरच्या वेळार मंत्री म्हणून आलो ते झगडपा एकमेकाक झगड. मुखेलमंत्रीन क्लियर केले. आज टॅक्सी भाव म्हणटा की द मिनिस्टर हॅज टू अपॉलोजायज बिफोर दे कमिंग एंड हॅव्हिंग अ टॉक. स्पीकर सर म्हाका दिसता आज आमी आमचे हे अम्बेसिडर आमचे गोंयकार भावांक ज्या पद्दतीन तेमी आज टुरिझम प्रमोट केले एमकां आमी सपोर्ट करपाक जाय. नो डाऊट दॅट देर हॅज टू बी ट्रान्सपेरन्सी, दे आर रेडी फॉर इट. बट ज्या पद्दतीन अशें दिसता जे गोवा मायल्स शूड नॉट बी दी अल्टिमेटम. दे आर नॉट अल्टिमेटम्स बिकॉज आणि हे टॅक्सी एग्रिगेटर जे पडे हे हाडला सरकारान ॲप और वॉट एवर हेचेर क्लॅरिटी ना. Algorithms because I mean whether they decide the trip, whether incentives are there, whether penalties are there. Because drivers today are confused whether there is visibility or control with regards to income stability. Yes, सगळेच वेल्यास because म्हाका दिसता हेजेर सरकारान लक्ष घालपाक जाय. रेंट अ कॅब स्कॅम, रेंट अ कार आणि रेंट अ बाईक हे आम्ही लास्ट सेशनान घेतलेले. टुडे स्पीकर सर tourists are riding without helmets, high accident involvement, insurance disputes are common. Tourists are riding, many illegal registered taxis are operating and tax evade jata. Mukhyamantrin last time sangla ki they are not paying the required tax. But आम्ही जेन्ना आंगडे काळे अब सुदीन बाब मिनिस्टर आशिल्लो पयलो तेणे म्हाका दिसता हार्डली 900 दिल्ले एप्लिकेशन. This transport minister has given thousands more. सो हेजेर युनिफॉर्मिटी हाडले, हेजेर म्हाका दिसता एक स्ट्रिक्ट लायसन्सिंग फ्रेमवर्क, मॅन्डेटरींग सेफ्टी ऑफ दीस ब्रीफिंग, हेल्मेट एनफोर्समेंट, हेवी पेनल्टीज फॉर इलिगल ऑपरेटर्स हे जावपाक जाय. स्पीकर सर आयज म्हणटा एक्सिडंटाचेर हांव येता. एक्सिडंटाची ह्या सरकाराक सर्टिफिकेट दिल्या केंद्र सरकारान, डबल इंजिन सरकारान. हायस्ट पर कॅपिटा एक्सिडंट रेट इन द कंट्री. ज्या पद्धतीन लोक मरतात स्पीकर सर, यंग रायडर्स. आता डेटा कितें सांगता 2024
witnessed 2,600 and road 6 accidents, 271 fatal accidents. Intumade 286 people died. Speaker sir, the year 2025, इथून जे मनीस मेलाय एज ग्रुप वर 25 to 35. सरकाराचो लक्ष आशिल्लो की they will reduce it by 20%. Speaker sir, they 257 deaths जाले in 2025. आनीक 271 मातशे डाउन जाले, ड्रॉप जाले. बट आज जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर, आमी डेटा जरी तर चोयल्यार सरकार म्हणटा ड्रंक ड्रायव्हिंग आनी कितें. बट द डेटा शोज स्पीकर सर that टायमिंग हेजो एक्सिडंटाचो, दिस इज व्हेरी इंटरेस्टिंग. 100 ते 7 वरांचे in the evening maximum accidents. So this is after office hours. People were found to rush home. Speaker sir, Monday recorded the highest number of accidents, 16.5% Monday. Anik Sunday 14.5%. In fact, Speaker sir, New Year on 1st January, Speaker sir, 8 accidents zalle eklo melo. Anik January च्या महिन्यात Speaker sir, so in the month of January 2026, Speaker sir, 206 accidents, 17 were fatal and 17 people lost their lives. If you look at these figures, Speaker sir, म्हाका दिसता मंत्रीन हेजेर खूब गरजेचें आसा की लक्ष घालपाक जाय with regards to the accidents. Rising pollution are another issues with EVs. Speaker sir, I normally do not this, but there is one demand from the Honorable Minister and I hope he considers it. Saint Xavier Academy, Old Goa. It is a hope for children with disabilities. Students for physically challenged, slow learners, hearing impact and learning disabled ate काम करता. These parents of this school are facing problem. Anik they have demanded for a Kadamba service. So आमचे कर्तव्य जाता म्हाका दिसता even from Sankelim constituency and one is from Vasco. A दोन constituency, it is also part of your constituency. So if you can consider and provide these children with disabilities, म्हाका दिसता this buses तेंचेर म्हाका दिसता एक बरें काम मंत्री करपाक सोदता हें हांव एक म्हाका दिसता एक मागता मंत्र्या कडेन. Speaker sir, speaking on industries, आज when we look at the industries, there seems to be massive underutilization of schemes. जे reimbursement आसा to panchayats, to municipalities, zero spent. आमी पयलेच जेन्ना आमदार जाले बाब निलेश काब्रालांनी सांगले आज इंडस्ट्री कुंकोळच्या मतदारसंघान आहा. But the industries जे जवळ कोट्यांनी रुपया of several years now, 1 रुपया फारी करिना. म्हणजे कुंकोळकारांक फक्त दूध खावपाचो only the pollution. Not a single rupee has been given to any panchayats and any municipalities in the state of Goa, Speaker sir. Speaker sir, a reimbursement जातले काय कितें? Last time you said you will look into it. We sent reminder letters. जावपाचें नाही जाल्यार सांगचें आमकां. Speaker sir, जे industrial incentives, they are very low. When I say very low, Goa state incentives to encourage investment, scheme 2017, only 41 lakhs was dispersed till December 2025. Incentive schemes, if you look, very low. Speaker sir, either you ministers should say whether industries are coming to Goa or the failed policy framework has failed. SC welfare scheme, he implement korungna. J Goa scheduled caste employment generation program, loans jo meta up to 25 lakhs, 40% subsidy sarkar dita. Not a single rupee has been spent till December 2025. Not a single rupee. So whether the government is really interested or are failing the SC community in the economic empowerment. Speaker sir, J administrative spending versus the real industrial development. आज large portion of your budget goes to salaries, office expenses, domestic travel, advertisement, minor works. Speaker sir, industry department seems to be functioning like an administrative office. Major of yours, even when center gives funds, the state fails to execute projects. This is also another thing. Speaker sir, white paper, white paper. I demand a white paper on the industrial policy. Why, Speaker sir? जे incentive sanction केलेले आसा, जे actual disbursement झालेले आसा, जे job create केलेले आसा. कित्याक
जेन्ना सरकार म्हणटा focus is on MSMEs, the policies should focus on MSMEs, on manufacturers, on startups, on youth employment. But the government today seems to have mastered the art. Jenna हांव mastered the art, but फक्त scheme सांगता, but forgot the responsibility of implementing them. In Goa today, Speaker sir, policies exist on paper and industries do not exist on the ground. Speaker sir, आज गोंयांत इतल्यो पॉलिसी आहाय, बोर्ड्स आहाय, अनाउन्समेंट, पण एक्झिक्युशन आहा, ऑनेस्टी आसा, अकाउंटेबिलिटी आसा. आज जेन्ना इंडस्ट्रियल ग्रोथ गोंयांत जाता, इट सीम्स टू बी लँड सेंट्रीक, इट इज नॉट जॉब सेंट्रीक, इट इज क्लियरन्स सेंट्रीक, नॉट आउटकम सेंट्रीक. हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, इंडस्ट्रियल लँड इतले आयडल आसा, entrepreneurs are frustrated, unemployed Goan youth are thriving in this ecosystem. आता स्पीकर सर, मेक इन इंडिया म्हणून लोगो आमच्या प्रधानमंत्रीन केला about a lion. Make in India, the logo is a lion. But as per the condition of the industries in Goa, Speaker sir, make in Goa पण आहा, a lion is a very tired lion. आणि तेका खूब भूक लागला. There's a starving lion. आणि तेका डेंचर आहा, डेंचर. Speaker sir, हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक the tired and the starving lion will represent the disappointed youth of Goa. And जे danger घालता दांताक Speaker sir, they represent the policy of the government. The government has turned make in Goa into take from Goa. Speaker sir, हांव कित्याक म्हणटा, ज्या पद्धतीन आज GIDC चे plot allotment जाता, industrial development agency जाता, this was allotted years ago. They remain underutilized. Many units have never started their production, yet they retain the possession of the land. Aaj local MSMEs, जे पडे हा, they are denied plots. Industrial land, transfer jata, sublease jata, monetized without production. But GIDC does not do anything. Tamil Nadu has a model. It played a catalytic role in transforming Tamil Nadu into a global manufacturing hub. They did joint ventures, facilitated strategic land aggregation. आज policy alignment जावपाक जाय with the needs, infrastructure readiness जावपाक जाय. पूण Speaker sir, the way Goa GIDC is functioning, एका भायल्यान म्हणटा Goa Interference Development Corporation. Manni LOP, please see that you are concluding in 5 minutes. Speaker, time तोरी जाईन दी मुगेलो. पयलोच तूं concluding कोता. Speaker sir, we need industrial estate audit of allotted plots, idle plots, non-performing units, जे regularization versus जे तुम्ही plot allocate केलाय, ज्यांका production timelines were violated, यांका regularization without actual production, job creation, priority needs to be reallotment to Goan entrepreneurs, to MSMEs. आणि म्हाका दिसता exit policy जी हाडली, त्या वेळार व्हडलो सारको बोवाड जालो. But if you look, this has been misused to legitimize the failure. Speaker sir, legalize land speculation. These companies exit without meeting the job commitments, without fulfilling production goals. And there is no public scrutiny, Speaker sir. Aaj why this unit fails? Who benefited from this exit? Aaj ज्या पद्धतीन industrial land is slowly turning out to be a private real estate. And I demand that the exit only should be after there is independent performance. Recovery of public loss. Exit approvals have to be put in public domain. जे land revert करता not to private buyers. Speaker sir, आज IPB चे खूप चर्चा झाली, खूप आम्ही उलयले. लाखांनी square meter of land given to outsiders, given to other people. How many crores of investment म्हणून सांगता? Reality किती हा Speaker sir? Reality on the ground today. Speaker sir, लाखांनी square meters of land गोंयकाराक job कितले दिले असो प्रश्न निर्माण जाता. म्हाका दिसता एक सिंगल विंडो सिस्टम हे खूप गरजेचे. आज इतले करप्शन जाता, files are moving with facilitation. Honest businesses जे पडे हा, they are paralyzed. Entrepreneurs fail retaliation if they complain against GST. कित्याक former president of Goa Industries Association has said that this on record की करप्शन हे वाढलेले आसा. GT tax म्हण आहा, GST गोंयांत ना, GT tax. आज we demand fully digitization of the approvals and the inspection. Public tracking
ऑफ दीज ऑन दीज ऑफिसर्स आणि विसल ब्लोअर पॉलिसी आसपाक जाय. स्पीकर सर, आज ज्या पद्धतीन इंडस्ट्रियल इस्टेट हेजेर हांव मोडीत आसा, he said he would come with a labor policy. The government would come. Till today in Kunkolim Industrial Estate, so many units are functioning outside the industrial area. Now IPB has started a new trend. Last time you told me no fish mill would come. You under IPB have given a clearance to a fish mill unit under political pressure. And this particular IPB, Speaker sir, has given it outside private land. आणि आमी हे कशेच जावपाक दिवचे ना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता इफ वी लुक एट इट, तूं सारको म्हाका हे करीत आहा, सारको उंचाबोट करीत आहा. स्पीकर सर, मातशें राव, 2 मिनटान 3 मिनटान सोपयता. करता तुका हे सर शुमेकरा भाशेन दिता मग तुम्ही मॅक्झिमम टाइम तुकाच दिसा. स्पीकर सर, आज जरी तो चोयल्यार म्हाका दिसता इफ यू लुक एट द वे Goa, we need mandatory job audits with IPB. It's been 4 years now. You're so senior. You had to give it to us. How many Goenkara gezo faydo jata? Whether there is skill mismatch, there seems to be so much that is happening with environment as well. Ejerui tumi je environment conflict ha. Ejerui tumi sopak jai. Poor enforcement, poor monitoring after clearances. Pollution ache complaint je pod ditai. Ignore kelele asa. There seems to be an industry versus community conflict rising. Speaker sir, Magadista, we need to look when I say that there seems to be no public data today. When I say no public data, there is no transparency on data opacity, on public accountability, land use, jobs created. सदांच IPB मीटिंग जाता है, लाखांनी स्क्वेअर मीटर लँड दिता, एक प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी दिला 12.5 रुपया पर स्क्वेअर मीटर, 12.5 rupees per square meters to private industries. स्पीकर सर, इतले डिसिजन घेता गोंयकाराक हेजो कितलो फायदो जाता. आणि हे सगळे प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीन जे भायले आहा तांकांच तुम्ही फायदो करपाक सोदता. गोंयकाराक कितले जॉब जाले ह्या इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डात आता तेमी सांगला अबाउट 4,000 जॉब क्रिएट करतले म्हणून. पण हेज्या हुणे तेमी कितले जॉब क्रिएट केले, 1 मिनिटान सोपयता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता if you look at this and the way this department is functioning, बाब रोहन काउंटी आखे जगभर भोंवता. बरें जालें आमचे मिनिस्टर बी दावोस बी गेल्ले म्हणून. दावोस बी गेल्ले म्हणून बरें जालें. At Davos, if you all had to go, the policy that the government would have to promote in the name of industry would be Gorabos policy. At Davos, Gorabos policy, it would have been embarrassing. I believe that we have, I am within my time limit. Speaker sir, हे हांव मागता की मंत्रीन जे आमी जे पट कितें सांगला आनी जे पट ते बरयताय तेजेर म्हाका दिसता एक एक्शन जावपाक जाय, खास करून अबाउट द GI फंड, about the land that is allocated outside industrial estate. हेंचेर तुमी आमकां जाप दिचे. Thank you, Speaker. Thank you. माननीय मंत्री. स्पीकर सर, पयले सुवातेर हे डिमांड जे आज आमी हावजान घेतला, that is demand number 13, 19 and 31. आणि पळोवपाक गेल्यार हे तिनूय डिमांड खूब आनी खूब म्हत्वाचे सगळे गोंयकारांक, सगळे दृश्टीन, आनी चड करून पंचायती राज जे आमी म्हणटा, जे ट्रान्सपोर्ट जे सगळ्याक लागता आनी मागीर इंडस्ट्रीज म्हणून हांव सकलसून स्टार्ट करता, म्हणजे पंचायती राजसून स्टार्ट करता. हिंगा चित्र जे दाखयता आनी तेंचें कर्तव्य जावन आसा, नेगेटीव आहा तें पॉयंट आउट करपाक आनी सारकें चलून नासल्या भशेन दाखयता. हांवें लास्ट अधिवेशनां सुद्दां तेंच सांगिल्लें. पूण पळोवपाक गेल्यार खरें चित्र जें आतां तांकां हांव तेंचे फुडें मांडटलो. खूब आनी खूब काम सगळ्या क्षेत्रांत जाल्लें आसा. तें पंचायतीनी आसूं दी, ट्रान्सपोर्ट आसूं दी आनी इंडस्ट्रीज आसूं दी. आतां आमचे लिडर ऑफ ओपोजिशन जे बाबू युरिया लेमा आसा, तेणें म्हणलें गांधीजी सेड रियल इंडिया लायज इन द विलेजीस. आनी तेच भाशेन आमचें गोंय कितलें बरें आहा आनी कितलें बरें आसपाक शकता जाल्यार आमच्यो विलेज्यो सारक्यो आसपाक जाय. आनी केन्ना केन्ना खंयचो सरकार मातशें ओवरस्टेप जावन विलेजीनूय
दुसऱ्याच भाशेन जी प्रगती हाडपाक सोदता तेन्ना रिएक्शन जाता. पूण रिएक्शन जाता अनेकूय कारणां लागून. जोरी तरी एक टायमार कांय जायनासलें, आतां खूब म्हणजे गोंय फुडें गेला, खूब डेव्हलपमेंट जाला आनी आमकां खबर आसा आमची संख्या तरी 15 ते 18 लाख आसा. हिंगा कितले लोक येता, 1 करोड मायज लोक येता आनी तेन्ना सगळे ऑल्टर जाता. थोडे लोकांक गोंय पसंत येता, घर बांदपाक सोदता आनी कितें सोदता आनी मागीर अनेक प्रॉब्लेमूय क्रिएट जाता. पूण आतां हांव हायलायट करतना गोंय तरी निवड दवरल्यार क्लीन एंड ग्रीन गोवा, इफ वी आर एबल टू मेंटेन दॅट, नॅचरली गोवा वील मेंटेन इट्स गोल्डन एज, और जे भांगराचे गोंय जे आमी म्हणटा ते सदां उरपाक शकता. आनी हे दृश्टीन उलयतना हांव सुरवातेकूच सांगपाक सोदतां, थोड्यो पंचायती खूब बरें काम करता. SBM 1, SBM 2 जालो, SBM 3 जालो आनी हांगा तरी ते चित्र दिवपाक खूब जाणांनी प्रयत्न केले. आमचे मान्य लिडर ऑफ पोजिशनान अशें चित्र दिले, मोर दॅन 65% आनी बाकीच्यांनीय बी 65% आमचे फंड रेड्यूस केला आनी आमचे कडेन पयशे ना, कशें आमी फुडें चलतले. तेणी वयल्यान हे सरकाराक कॉम्प्लिमेंट करपा जाय. कमी फंड आसतना सुद्दां जे अर्थान आमचे पंचायत स्ट्रॉंग जाल्ले आसा, आपले ओन पांयार उबे रावपाक ते शिकला आनी शिकत आसा, तेणें तांकां कॉम्प्लिमेंट करपा जाय. अंडर स्वच्छ भारत मिशन जे लिंपेज आयला, जे आमी म्हणटा निवडसाण आयला आनी जे अर्थान ते काम करता, आमी खरें तांकां कॉम्प्लिमेंट करपा जाय. पूण अशें हांव सांगपाक सोदना की सगळेच पंचायत हें करपाक शकता आनी सगळे पंचायत करता. थोडेशे म्हाका उदाहरण मुद्दम दिवपा जाय, कित्याक तेंचे उदाहरण दिल्यार बाकीचे लोक खरे अर्थान एम्युलेट करपाक ट्राय करता, म्हणजे ते तिंगा जाता जाल्यार हिंगा कित्याक जायना, अशें एक चित्र लोकां फुडें उरता. आनी हे दृश्टीन हांव म्हणपाक सोदतां, हांव हायलायट करता थोडे पंचायतीचे बरें काम. ना हे मुर्मुगांव तालुकासून, म्हाज्या तालुकासूनच हांव स्टार्ट करता. नागवा, चिकालीम, बोगमालो हे तिनूय मुर्मुगांव तालुकान अंडर स्वच्छ SBM प्रोग्राम गार्बेज इतले बरे भाशेन निवडसाणीन सगळे लिंब धरता की खरें बरें काम हे एक जाता. हरवाले एंड कारापूर सर्वान इन बिचोलीम, नावेली एंड नुवे इन सालसेट, आगोंदा, लोले, पैंगिणी इन काणकोण, तिवरे, ओरगांव एंड शिरोडा इन पोंडा, तुये इन पेरने, शेल्डे एंड आसोल्डा इन केपे, सावंडे इन सांगे हे वेस्ट मॅनेजमेंट बरेच भाशेन बरे प्रमाणात ते मॅनेज करता. हांव एकूच प्रश्न म्हाज्या मनात सदां येता, इतले हे पंचायत तरी बरे भाशेन हे करपाक शकता, बाकीचे पंचायतीन कित्याक जायना. आनी हे दृश्टीन उलयतना MRFचे हिंगा खूब जाण उलयले आनी MRFचे उलयतना हिंगा म्हाका दिसता MRFचे उलयतना 7 पंचायत सोडून आनी तेय बीन तेंचे वर्क इन प्रोग्रेस, म्हणजे ते सुद्धा प्रयत्न करता, एक्सेप्ट 2 पंचायत विच डोंट हॅव देअर ओन लँड. परमनंट MRF 109 पंचायत, टेम्पररी MRF 75 पंचायत. हे टेम्पररी कित्याक म्हणटा, थोड्यां कडेन जागो मातशें ल्हान आसा, खरे अर्थान तेंकडे जागोच ना, पूण स्टील दे हॅव मॅनेज्ड. So totally 184 panchayat after 191. Socorro Panchayat meanwhile has completed and is now functional. Sant Jure area tied up with another facility at IDC shed. Shandor no land as Aupana. Serauli Salset no land. Chandel Hasapur Perne work in progress. Kolli Tiswadi earlier there was shed. Sarpanch jo ashillo Kolli tene आपलो land दिलो. जेन्ना कांय कारणां लागून ताका लोकांनी देंवयलो वो काडलो थिंगासून, तेणे आपले ते NOC विड्रॉ केली. सो कोर्लीम इज सफरींग. शिरीडाव पार्ले स्मॉल शेड इज एक्झिस्टिंग. हे भाशेन MRFचे काम, गार्बेज मॅनेजमेंट जे आमी म्हणटा मेन पंचायतीचे काम एक आसता, ते खूब बरे भाशेन तेणी केल्ले आसा. आनी हे पळोवपाक गेल्यार
हे एक मेसेज दिता येत पंचायत बरे भाशेन काम करता. आता पंचायतीचे उलयतना फंड्स डेफिनेटली तेंकडे लेस आसा. जेन्ना हांव पंचायत मिनिस्टर जाल्लो हांव याद करता ऑगस्ट हावजा एक स्कीम हांवें इंट्रोड्यूस केली जे 21 वर्सां आमकां फंड्स दिले. स्मॉलर पंचायत जे तवडी गार्बेज आहा 3 लाख आमी दिवपाचे तांकां. जे आनी मातशे सुबेज गार्बेज जनरेट जाता 7 लाख दिवपाचे. आनी जे बाजार जाता चड गार्बेज जनरेट जाता तिंगा आमी 9 लाख दिवपाचे. आमी फक्त 21 वर्सां ते दिले. हांव मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन डिमांड करपाक सोदता इवन दो SBMाचे अंडर आमी पयशे दिता. आमी मिशिनरी दिता सगळ्या पंचायतींनी पूण कितें पळयता मिशिनरी एक एकदां यूज जायना. ONM ऑपरेशन एंड मेंटेनन्स म्हूण आमकां पयशे मेळच ना. तरी आसतना खंयचोन तरी फंड्स एडजस्ट करून पंचायत आपले सांबाळटा. पूण गरज आसा ही आदली जी ऑलरेडी नोटिफाय केल्ली आसा तिंगा थोडे पयशे आमचे पंचायतीचे हातीन आमी घालपा जाय. तेन्नाच हो कार्यक्रम आनी मुखार बरे भाशेन चलतलो आनी पंचायत आपले फूल काम करपाक शकतले. पंचायतीचे उलयतना खूब उलयले. आता GIA फंड्स 1 वर्सा घडी आमकडे नासले आनी इतले कमी फंड आसतना इतले काम जाता तेणी वयल्यान एप्रिशिएट करपा जाय कित्याक सेंट्रल फंड्स येता ते एडजस्ट करून आमी दीस मुखार वयले. पूण आमचो बजेटरी एलोकेशन तरी लेस जालें जाल्यार हांव मान्य LOP सांगपाक सोदतां अंडर सप्लिमेंटरी ग्रांट्स whenever we actually need funds I will take it from the finance department and the finance minister who is the chief minister. So तेणे हे अवदान म्हाका दिसना तेणी चड म्हणजे वरी जावपाची गरज आसा म्हूण ते चिंतीत जावपाचे वा बाकीच्यांनी बीन. आनी हें उलयतना आमी ऑनलायन सर्विसीस आमचे पंचायतीन मुखार वयल्ले आसा आनी खूब मुखार गेल्ले आसा. आमी मुखार व्हरतना around 65 village panchayats data feeding work is in progress. थोडे पंचायतीन इतले मायज डेटा आसा की आमी हे मुखार व्हरपाक थोडोसो टायम लागतलो. बट वर्क इज इन प्रोग्रेस. जेल एंड अस वी आर डुईंग दीस प्रोग्राम टुगेदर आनी म्हाका दिसता थोड्या म्हयन्यांनी मोस्ट ऑफ द पंचायत शूड कम ऑन बोर्ड. 8 विलेज पंचायत्स अलोर्ना, बास्तोरा, बाती, कारांबोली, कासने, आंबेरे, परसकोडे, चिकालीम, चिकोलना, बोगमालो आनी वारकंड, नागझर आर लायव्ह ऑन द प्लॅटफॉर्म. म्हणजे सगळ्यो सर्विसीस तेंच्यो लायव्ह आसा. परत म्हाजी म्हणणी ऑनलायन हे पंचायत तरी करपाक शकता बाकीचे पंचायत कित्याक करपाक शकना. हेका एक इम्पॉर्टंट कारण आसा जे तेणी सांगले स्टाफींग पॅटर्न आमी परत पळोवपा जाय. हांवें ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल आमी दिल्ले आसा. एवरी पंचायत ऑल 191 पंचायत very soon on contract basis they will be able to onboard one employee who is a engineer. आमी तरी तांकां सांगले डेटा थोडे हुशार आहा पंचायतीन थोडे पंचायतीन कोणूच ना. कंपल्सरी सगळे पंचायतीन डेटा फीड करपाक ऑनलायन वचपाक लोकांक सर्विसीस दिवपाक व्हेरी शॉर्टली आमी हे 191 पंचायतींनी हे स्टाफ आमी दितले. हे प्रपोजल फायनान्सानूच पेंडींग आसा बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी क्लियर केला आनी हे जाले म्हणटच म्हाका दिसता सगळे पंचायती एक मनीस आसतलो. सो ऑनलायन सर्विसीस आमी मेंटेन करपाक शकतले. तेच भाशेन मुद्दम सांगपाक सोदता एज फार एज हांगा खूब पाटी स्वच्छ भारत मिशनाकूय क्रिटिसायज केले. करप्शन आसा हें आसा. हांव सांगपाक सोदतां EPIL is the agency which is a agency of the central government. Tendering, awarding the work, procuring all the equipment, सगळे EPIL करता. आमचो रोल फकत खंयचे पंचायती जाय ते व्हरून दिवपाचे. सो आमचो रोल हितून कांय आसोच ना. आमचो रोल इतलोच आसता की आमी कोणा खंयचे पंचायती कितें जाय ते मागपाचे आनी तेन्ना आमचे लक्षान येयले ऑपरेशन एंड मेंटेनन्स ते आमकां कांय पयशे दिना. सो आमी आतां रिसंटली जे आमचे पंचायतूय कितें करताले 15th फायनान्स कमिशन जे फंड्स येताले ते 15th फायनान्स कमिशनाचे फंड काडटाले बँकान घालताले आनी ते इंट्रस्टाचे ते खूश आसले. तांकां खबर ना तेजें काम करून दिवपा जाय आनी कितें करपा जाय. आमचे जेन्ना नोंदरे हाडले आमी थोडे पंचायती आमी कन्विन्स केले. थोडे पंचायत कन्विन्सूच जायना
आता त्यांना कंपल्सरी करपाक एक सेल आमी उगडला आमच्या पंचायत डायरेक्टरेटान and it has to be done properly so that we are able to tell them you can take a horse to the water but you can't ask it to drink the water. पण हिंगा आमकां तेंय करचें पडटा तेका लागून एक स्पेशल सेल आमच्या पंचायतीन आमी कॉन्स्टिट्यूट करता so that properly they are able to utilize those particular funds for the purpose आणि तेन्ना आमचें काम जातलें. तेच भाशेन हांगा पंचायत सेक्रेटरीचेंय कोणें उलयलें स्पेसिफिकली कितें उलयलां तें हांवें हांगा बरोवन घेतलेलें आसा. आय वील रिप्लाय बट आय एम जस्ट रिप्लायींग जनरल. हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतां हांगा उलोवपाक सोंपें थोडे पंचायत सेक्रेटरी इतले वर्सान थिंगा आसा थोडे सेक्रेटरी वा क्लार्क उमके पंचायतीन आसा. हांव हिंगा नांवां सांगपाक सोदना. एकूय मनीस असो ना की म्हाका फोन करून रिक्वेस्ट करुना ताका ट्रान्सफर करनाका आनी ट्रान्सफर केल्लो तो परत ताका हाड म्हणटा आपलो मनीस आनी मागीर हावजान आमी उलयन दाखयता. कितें दाखयता आमी सारके स्वच्छ म्हूण आमी स्वच्छ भारत मिशना अंडर येता म्हूण आमी आनी कोणाची ट्रान्सफर सांगना. म्हाकाय जाय आसलें हांवें कॉमन कार्डर सुद्दां हांवें हाडलें. क्लार्क जे मस्ती करता पंचायतीन सरपंचाकूय जी शपथां सांगता तांकां इमिडिएट ट्रान्सफर करपा जाय म्हूण हांवें 10 काय 11 ट्रान्सफर केल्यो पूण सगल्यो रिवर्स करच्यो पडल्यो. आमचेच लोक येतात. हेय म्हाजे ऑनरेबल मेंबर आनी कलीग हांव कोणाक दोश दिवपाक सोदना बट दॅट इज गोवा बिईंग अ स्मॉल स्टेट that is the political pressure which bears on you. What can you do? They also cannot help. I also cannot help. I have to listen to them. ही परिस्थिती आमचे ल्हानशे धाकटुले गोंयान. दुसरे पंचायतीचे मुद्दम हांव हांगा सांगपाक सोदतां. वेस्ट मॅनेजमेंटाचे उलयले. AI बेस्ड सिस्टम पंचायतीन हांवें इंट्रोड्यूस केले. ऑलमोस्ट I think 94% people have enrolled. आणि इट इज सच ए गुड सिस्टम. लोक टायमार येवपाक लागला. जे डॉजिंग करतले आपण हे पंचायती आसा एक एकदां डबल चार्ज ते करपाक मेळना अंडर दीस AI बेस्ड सिस्टम. इट इज अ सिंपल सिस्टम टू ऑपरेट and other departments also have asked us and I am very confident that in due course of time all the departments will be adopting this system. पूण तेच बरोबर म्हाका आनीक सांगपाक जाय ही सिस्टम एडॉप्ट करतना तोरी आसतना थोडे एडमेंट आसता. थोड्या जाणांनी म्हणजे एडॉप्ट करूना. इफ इट कॅन बी 80 have already used the system 88%. Why not the remaining 12%? I have decided to stop the salary of the people who have not come on the system. They will be considered as absent. I have issued direction. त्यांना सगळे जाण येतले. And when it is 100% successful and people see that it is working in the panchayat department, when efficiency has increased and I have seen it increasing in other states, therefore I brought the system and I adopted it. त्यांना म्हाका हिंगाय ती adopt करून दाखोवपा जाय and I am very confident all the other departments will also follow suit. हे हांव जाणा हे पंचायतीन जातले म्हूण. आनी दुसरे पंचायत अंडर दीन दयाल infrastructure development scheme 38 जे म्हणटा पयशे ना they are showing as if they are collapsing. 38 whether it is a new panchayat ghar, whether it is a market, whether it is some beautiful infrastructure in the village, whether it is a hall, whether it is some beautification, आमी 38 project under Deen Dayal infrastructure scheme आमी तयार करून दिला. Another 38 are in the pipeline. Pipeline means work in progress, not in the pipeline. There are more projects. That means 76 projects will get completed by the end of this year totally. So who says the infrastructure is not improving? की पंचायतीन कांय बरे भाशेन चलना. थोडे सरपंच इतले इंट्रस्ट घेता खरें तेंची तोखणाय करपाक शकती आनी तेन्ना तेंचे ते भाशेन ते इंट्रस्ट घेवनूच बरें काम करता आनी आमी तांकां एनकरेज करपाक जाय. दुसरे फंड्स आमकां लेस एलोकेट जाले म्हूण हांगा एक सांगले गेले की सेंटरासून फ्रॉम 15 फायनान्स कमिशन युटिलायझेशन सर्टिफिकेट पंचायती कडेसून आमकां मेळूना. कित्याक मेळूना? हांवें सांगलां तशें थोड्यांनी बँकान पयशे दवरले. युटिलायज करपाक जाय तशे पयशे करूना आनी ऑटोमॅटिकली वेर यू विल गेट द युटिलायझेशन सर्टिफिकेट बँकान पयशे दवरला म्हूण सांगून कितें प्रोग्रेस करून कितें काम केलां तें दाखयल्यार तुका पयशे मेळटले. हे भाशेन
पंचायत ओवरऑल बरे फंक्शनिंग चल्लेले आसा आनी आमी आमचे जे टेक्निकल सेल आहा जे हांवें इंट्रोड्यूस केल्लें कित्याक फास्ट क्लियरन्स येवपा जाय म्हूण तेंय आमी आनी सुटसुटीत करपाचें आसा. आमचो एकूच तरी एक्झिक्युटीव इंजिनियर आहा आमी मायज हें करतले म्हणजे मायज आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर हाडपाकूय आमी ट्राय करता सो दॅट द होल थिंग इज स्ट्रीमलायन. पयले हिंगा म्हणलें तांकां यू हॅव टू एम्पावर द पंचायत. आय वॉन्ट टू मेन्शन हियर स्पीकर सर पयले अंडर दीन दयाल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट स्कीम 1 crore मेळटालो पयलीं. आतां 1 crore आहा तो म्हाजेच काळान हांवें ते 2 crore केले मागीर 3 crore केले 3.5 crore केले तरी आसतना पावना जायना उणे पडटाले पयशे मागीर ते एक स्टेजीर पावन बंद पडटाले. हाल्ली आमी नोटिफाय करून टोटली 5 crore केल्ले आसा म्हणजे एक डिसंट पंचायत घर सगळे कडेन बांदपा मेळटा. हांवें कोणा डिस्टिंग्वीश करूं ना ओपोजिशन ऑर रुलींग. बाब एल्टन म्हाजे कडेन फाटीं आयिल्लो तेजे हांवें प्रपोजल क्लियर केलें ते डिस्कस म्हूण मातशें उरलें तें कितें म्हाका जाणा जावपा जाल्लें पूण हांवें ओपोजिशन म्हूण दवरूं ना तेंय क्लियर केलें. हे भाशेन अनेक कडेन हांवें प्रपोजलां सगळे कडेन क्लियर केल्लीं आसा. तुजें केलां मरे सदां मागीर करता न्ही दोनी. हे भाशेन हांवें ओपोजिशन म्हूण केन्नाच कोणा दवरूं ना. म्हाका जाय ऑलरावंड डेव्हलपमेंट आनी हिंगा उलयला तशें विलेज्यो तरी सारक्यो आसल्यो जाल्यार सगळे सारके उरतले. आतां एक आज तरी कोण उलोवना लास्ट सेशनाक उलयल्ले बर्ज ती केस जाली ती कित्याक जाली. इट इज अ सिस्टमीक फेलियर. It is not failure of Panchayat department as was tried to point out against one department. It is a failure of multiple departments. So definitely we have to have SOPs. The day that incident happened, within 1 week I sent a file to the Honorable Chief Minister, to the Chief Secretary, because they appointed a task force or a committee to oversee that and recommend new SOPs. Both the files are being combined and we'll have definite SOPs. How the secretaries have to issue permission, how the panchayat cannot issue something illegal, even if they have got other permission, how they can verify. All this is being streamlined, Speaker sir. हे जेन्ना आमी streamline करता, हे जे problem जाला ते जावपा ना. This is an inherited problem. If I may say so, even sometimes truth is a casualty if you speak the truth. So I get sometimes scared to speak the truth. But I want to say here, if you scan in entire Goa, in their own villages, they should scan whether those 12 or 14 permissions which are required to build a house, even if it is your own property, do people have those permissions? Our Goans are not used to that because the system is so complicated. That's why I call it a systemic failure. We have to simplify it and make it a single window system. Honorable Chief Minister was speaking about it today, that he will make it. I told him it has to be done and he said, yes, I am going to make it. Even if it is your own property, if you are building something, the process is so complicated. I know what happened to me when I went to a village to build my farmhouse. I know how long it took for those permissions. 6 months I had to run from pillar to post. So I said, oh God, what is the position of a common man? That's why the common man prefers, amka naka, am indun podya naka, band. Sarpanch sangta tu band re, kite jata. Bandai mare, kite jata. Ee paristiti sogle village ni zalli asa, kone na mun sangche. Ani magir, license geta astana, एक हे म्हणून घेता घर म्हणून घेता मागीर NOC घेता प्रेशर घालता आमचेच लोक प्रेशर घालता आनी मागीर ते लायसन्स तुका जाय तशें दिता पयले बार म्हणून दिता आनी मागीर डान्सिंग जावन ते डान्स बारूय जाता. सो वी हॅव टू करेक्ट दीस सिस्टम. वी हॅव टू गेट अ SOP इन अ प्रॉपर वे. ओनली देन द सिच्युएशन विल इम्प्रूव. बट वी कॅनॉट ब्लेम द पंचायत or you cannot blame the secretaries themselves. They are doing their duty. सेक्रेटरीचे उलयतना खूबदां हांवें सांगलां तेंचेर जी रेस्पॉन्सिबिलिटी घायली आसा खूंय जाला. लेवल 3 म्हणजे दे आर लायक LDC. सी द फंक्शन्स दे परफॉर्म. एटलीस्ट their pay scale should be brought at level 5. I don't know why it is pending and why it should remain pending. दोश म्हाजेर येता. दुसरें हांव सांगपाक सोदतां 7th pay commission. Already I have given the administrative approval and I think Honorable Chief Minister will consider that because I have spoken to him and file is lying in the finance department. So तेणी काळजी करपाक गरज ना की आमी we are already seized of the matter. 7th pay commission is matter of their right. It will be done. So all the corrections that need to be done like this will be done one by one. And I am sure whatever issues that they have raised, I will answer them.
taking the names after I finish my general speaking. I think as far as panchayats are concerned, I don't want to speak more until I answer the specifics. I next go to industries, trade and commerce. Every time a picture is being created, and deliberately so I would say, because ultimately we have to realize one thing. Ultimately we are going to go into battle in the election. And whatever maximum that you should try to hype up and bring up in a big way, like an explosion taking place socially, it will always help the person concerned, especially if you are in the opposition. I want to tell them, anybody can be in any shoes. Today they are in the opposition. Very easy to point out, very easy to point fingers, but when you point one finger, others point at you. And at the same time, things in a democracy can change overnight. So what is important is doing the right thing. As far as industries is concerned, as you know, Goa is known for tourism. आमी tourism state म्हणून सगळे जाण जाणा. पण तेच बरोबर आमकडे 23 इंडस्ट्रियल एस्टेट आसा. 23 इंडस्ट्रियल एस्टेटान हिंगा तरी इंडस्ट्री येयना, येवपाक सोदना, जाल्यार रिसंटली आमी जे प्लॉट ऑक्शनाक घातले, आमचो बेज रेट तरी 2,500 आहा, लोकांनी घेतला 8,000. बेज रेट तरी आमचो 6,000 आसा, जाल्यार लोकांनी घेतला 18,000 देखून लोकांनी घेतलेले आसा. म्हणजे अजूनही Goa is preferred for setting up industry, and they come through two ways. One, if they are plots less than 3,000, obviously they come to the IDC board. We clear the thing after evaluating everything. As we know, the red category industry is not welcome. We welcome only eco-friendly industry, the green category. Yellow, sometimes it is considered. And like this, good industry is welcome and will always be welcome. And हे भाशेन आमी इंडस्ट्री सेक्टरान खूबसो बदल हाडलेलो आसा. जेन्ना आमी वेअरहाउसिंग आनी लॉजिस्टिक्स पॉलिसी हाडली, पयले चिंतताले लोक वेअरहाउसिंग कशें इंडस्ट्रियल पॉलिसी जावपाक शकता, वेअरहाउसिंग कशी इंडस्ट्री. आज सगळे वेअरहाउसिंग वचपाक सोदता. आनी हांव हांगा सदां सभागृहान सांगता तशें, one day it is going to be the biggest industry, logistic industry and warehousing, where Goa will become like a trading hub. What is Dubai and what is Singapore? What was there at one point of time? How people go abroad for white collar jobs. I am dreaming of that day, and it will happen. Goa will become the largest trading center in this part of the world, and we will have goods coming in and going out. And slowly but steadily it is helping. And why it will not happen? We have got 2 airports. We have got one airport in the north, one airport in the south. We have to maintain and see that the South Goa airport, Dabolim airport is maintained for eternity, not only for tourism, but for industry, for movement of goods from across the border. Many good manufacturing goods being exported abroad should happen after coming to Goa. From here it should move, and it is bound to happen sooner or later, and it is slowly but steadily happening. I can see it happening. And this way we have developed the 23 industrial estates, and through the investment promotion board, which is like a one single window clearance, we have cleared many projects. We have cleared, I think, more than 6,600 crore worth projects. Some of them have seen the light of the day. Some of them are work in progress. We cannot ask every industry, what is the percentage of your work? When are you going to complete? They have been given sufficient time. And by giving sufficient time, we cannot compel them and give them a deadline. Your industry should be complete and it should go into production at so and so time. Some industries do take time. Yes, there are some units who have taken land and they are sleeping. We will take whatever necessary legally what action is permissible, because it is not for trading. We realize it. We want real industry to come, Speaker sir. And in the same way, I want to say that there are many people who are making a beeline to come here. If we had welcomed every project, then land would not have been enough. By now, we have been oversaturated. We are very careful about this particular thing. And I want to say here that as far as the industrial development is concerned, it is moving at a good pace. You take the example of IDC. When I took over as Industries Minister, I remember those days, it was in minus. Today, we are in a plus with a big amount. I don't want to name the amount, because we have definitely improved.
We have digitized everything. We have a open portal where everything is visible in a transparent manner. Where land is there, where land is available, where land is not there, and what is the price, which plots are being auctioned, which plots are not being auctioned, which are available if you are applying it directly to IDC. When this is a matter of open chapter, where is the question of something else happening there which used to happen in the yesteryears? Simply talking for sake of talking is not enough, Speaker sir. We have to see what is the ground reality. We have to see what is achieved and what is achievable. What are the policies so framed? Unless you have sound policies, we cannot be expected to move further. And that is what has happened in the industrial sector. So much so that recently I remember that all the industries association, they gave me a pretty surprise. I will come to that later. It is written somewhere. I don't have habit of reading the papers, where I myself was awarded and given a scroll of honor by all our industrialists. And I asked them, why are you giving it? They said, no, this change, this badal what has come was we never expected. It has come in a big way. You see where Goa is going, and really it is moving. It's only that we are now in the habit of opposing the good things and the bad things both. जशें आमी कोंकणीन म्हणटा, सुक्याचेर ओले जोडटा, ओल्याचेर सुकेंय जोडटा. अशें जाल्यार कशें जातलें? आमी तरी सगळे ओपोज करपाक लागले. आमी तगली सगळेच बरें ना म्हणपाक लागले आनी बरें कितें केलां तें एप्रिशिएट करना आनी हें बरें म्हणना जाल्यार गोंय बिगडटलें. आमी लोकांची मनां आमी बिगडटा, आमी लोकांची मनां कुसयता आनी मागीर बरे लोक कशे चिंततले? बरें सुद्दां केल्यार मागीर वायट म्हणटले, डेव्हलपमेंट केल्यार वायट म्हणटले. पूण आज आदलें गोंय उरोना म्हणून इंडस्ट्री हांगा येवपाक सोदता. वी आर वेल कनेक्टेड बाय रोड्स, good bridges, good roads, as I said, 2 airports, 2 railways, good port which is being built up today. You have a passenger terminal also which is going to come up there. All these things are building to the making of a modern progressive Goa. हे आमी रियलायज जावपाक जाय. आमी तरी लोकांक नेगेटिव्ह मुडान गायले जाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर? आतां ह्या इंडस्ट्रीचे उलयतना हांव स्पेसिफिकली सगळे पॉयंट टू पॉयंट वयताना प्रत्येक जाण उलयला ते हांव वयता ट्रान्सपोर्ट आमकां एक संवय जाला कितें म्हणजे वायट म्हणपाचें. हांव मान्य करता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान सबसिडी म्हण नाका, फंडींग म्हण नाका, गॅप फंडींग म्हण नाका, मॅक्सिमम पयशे कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशना वयता. म्हाका एक सांगा, एक प्रसंगूच याद करता आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक आनी आमकां सगळ्यांक. जेन्ना कोवीड जाल्लें, कोण मुखार सरपाक सोदनासलो, कोण आपली गाडी मुखार हाडपाक सोदनासलो, कोणू कित्याक भिताले मरतले म्हूण. इक्विपमेंट म्हण नाका, लोकांक हिंगासून थिंगा व्हरपा म्हण नाका, प्रवास करपा म्हण नाका, एमर्जन्सी आहा थिंगा पावपा म्हण नाका. कोण पावले? कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन. हें फक्त प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गनायझेशन न्हू, हें लोकांचे सेवे खातीर. आनी ते चिंतून आमी कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन केल्लें. हें कॉर्पोरेशन करता तेन्ना हांव याद करता, तेन्नासून हांव पॉलिटिक्सान आहा. कितले ऑपोजिशन आसले प्रायवेट बस लॉबीचे. आज जशें आमकांय ऑपोजिशन आहा थोडे बदल हाडपा थोडे कडेन, तेन्नाय खूब ऑपोजिशन आसले. लोक रस्त्यार येयले, बस्यो फोडल्यो आनी कितें फोडलें. पूण तेन्नाचो मान्य मुखेलमंत्री आतां फाटीं सरना. तेणें सांगलें ना, कदंबा येवपा जाय, आमकां हें लोकां सेवी खातीर जाय, आनी कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन येयलें. आज आमी ट्रान्सपोर्ट सेक्टरान आमी थोडो बदल हाडपाक सोदता. आमी म्हणटा कदंबा बस सगळे कडेन पावना, पावना. कित्याक जे आमकां फ्लेम 1 आनी फ्लेम 2 आमकां स्किमी खाला बस्यो दिल्ल्यो, इलेक्ट्रीक बसीस दिल्ल्यो, मागीर सेंटरान रोखडो बदल केलो, आमकां दिवना. इवन थोड्यो आमकां मेळ्ळ्यो त्यो स्वताचे म्हाका वचोन थिंगा झगडून हाडच्यो पडल्यो. ते म्हणपाक लागले स्कीम काबार. तूं जाणा आमचो कितलो प्रेशर आसता तो, एक ल्हान स्टेट जाल्ल्या कारणान बाकीच्या स्टेटींचो प्रेशर चोला आसता. तरी आसतना आमी बस्यो हाडून दाखयल्यो. म्हणून आज ओलेक्ट्रा त्यो बसीज हिंगा अप्लाय करून आमकां इलेक्ट्रिकल बसीज आसा जे चड पोल्युशन जायना. पूण तेच बरोबर हांव मान्य करता, थोडे आमचे मान्य आमदार म्हणटा आमकां त्यो शॉर्ट बसीज आहात, डिझल बसीज आहात, विलेजींनी त्यो आमकां उपकारता म्हूण. आनी म्हाका हेय खबर आसा 150-200 बसीज हे आमचे फुडल्या वर्सा म्हणल्यार आफ्टर 15 years वी कॅनॉट प्लाय देम ऑन द रोड. आमकां नवीन बस्यो जाय पडटल्यो. खुंयसान तरी आमकां बस जाय आनी त्यो बस आमी हाडच्यो पडटले. आनी आमी जाणा प्रेशर येता पयशांचो.
सगळे जाय तशे एक एकदा फंड्स मेळना तेन्ना आमी अटकून उरता KTC कडेन डिमांड जायत आसता पूण हिंगा आमी पळयतना फकत प्रॉफीट पळयना कशे पयशे जोडपा जाय ते पळयना आमी जेन्ना म्हणटा अंत्योदया person last in the line, person in that last village who never expects to get transport to come to the city to move. थिंगा आमची बस आणि प्रवास करपाक तेका ट्रान्सपोर्ट आसपा जाय म्हणून कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन केल्लें आनी तोच हेतू आमचो आसा प्रॉफीट करपा ना हांव जाणा मातशें टर्न अरावंड केल्यार चड डिजिटायजेशन हाडल्यार टिकेटींग बरें सारकें ट्रान्सपरंट मॅनर केल्यार आनीकूय रेवेन्यू येतलो हांव स्वताचो बोर्डाक बसून हांवें निर्णय दिल्लो हांव मागता आमच्या चेअरमॅना कडेन इम्प्लिमेंट करते डिले करू नाका MDकूय सांगता हिंगा हे सभे माजारसून डिले केल्ले आसा हांव स्पश्ट उलोवपी हांव एक टॉलरेट करपा ना म्हाका हें बेगीन केल्लें जाय कित्याक थोडो पर्संटेज रेवेन्यू आमचो वयर वयतलो तुमी ते बदल कितें केला हांव नको कितें तें आनी इतलें ब्युटिफूल सिस्टम आमी दिल्ली आनी हांव एक सांगपाक सोदतां हे ट्रान्सपोर्ट सेक्टरान सुद्दां म्हाजी इच्छा आसा बिफोर द कंप्लिशन ऑफ दीस इयर हांव मॅक्सिमम ऑनलायन हाडपाक म्हाजी प्रयत्न चालू आसा आनी हांव करून दाखयतलो इट इज इन द एडवान्स स्टेज वेदर इट इज माय ओन डिपार्टमेंट RTO most of the services are this 100% it should be digital before end of the year I want to make it and I will make it and show हांव एकदां कितें सांगता हांव करून दाखयता हांव बेश्टें उलोवपा जाय म्हणून उलयना ते थोड्या कितें आसा देर इज इनर्शिया टू एक्सेप्ट चेंज देर इज इनर्शिया टू ब्रिंग अबाउट ट्रान्सपरंट सिस्टम हें उलयता हांव एक इम्पॉर्टंट विशयाचेर येता पयर चर्चा जाली जेन्ना म्हाजे डिमांड्स ना पयर चर्चा जाली एक क्वेश्चन नंबर 1 आहले आमचे बाबा लीडर ऑफ पोजिशन इट वॉज नॉट एट ऑल माय इंटेंशन टू हर्ट anybody sentiment and least of all people whom we are dealing we want them to come to the table and according to listen to the opinion of all the 40 MLAs or particularly those from coastal area and come to a consensus where is my intention to hurt them and some people said some people came to me and they said your chief minister said that there was no this he was right what I said was misheard or was not heard properly I did not say that they fought in the conference room when the meeting was going on. There is a fundamental difference. Meeting went on very smoothly. On the contrary, I told the Chief Minister, today they are so well behaved and today I think we will be able to crack our problem which is there for so long. They are very positive. And in that meeting itself, in that interview itself and in this August House, I called them the real ambassadors of tourism. If I was against them, if I had something against them, why I would have said that that they are the real ambassadors? I rather praise them. And when is it that I have not reached out to them? When they were in difficulty, I reached out to them. And what is the thing what we are proposing? Simply it has become a ego point. A draft policy on aggregator is sought to be projected as if we have notified. They seem to be so intelligent, especially leader of position. He shows a draft aggregator policy. Does it become a policy for me to withdraw? It remains on paper. It is as good as nothing. He should realize this. Otherwise, I am ready to withdraw it right now. There is nothing to withdraw because it is a draft. They should realize this. I did not say this. I was waiting for the moment to answer this. Purposely, I did not answer. A draft policy is nothing. It means nothing, I am telling you. So, even when a new policy comes, that means that will be automatically withdrawn. I said it on purpose. I wanted to see what you are saying. Remember, a draft is a draft. It is nothing finalized. So we can come out with a brand new policy. As is our endeavor, Speaker Sir. Get everybody on the digital platform. They don't like the word app. Get them on a digital platform where fares would be uniform for everyone. No distinction. And since they said, we have respect to that. I respect their opinion. As I said the other day when I answered that question, I must sometimes put myself in their shoes, what they feel. Yes, I put myself in their shoes. And therefore, it should be one single rate. And from point to point, it should be available on your mobile. What is the fare to the tourist, to the local person who is traveling, and to the taxi fellow. He knows how much he will earn. And when you are going to go on the digital platform, once you register there, and if you have a daily customer who comes every year, and every time he comes, he will come to you only. Will he say, no, I will give only this much?
I know of cases where they pay you double or triple because tourists love Goa, they love the atmosphere and they just tip you. And we have, at least I have always reached out to the taxi people. I don't know how so much of misunderstanding every time, as if I am against them and I am against because they are local and I am not for locals. What type of argument I myself don't understand. So basically, we all are for Goans. I don't want to single out anyone and say that he is not for Goan. We all are for Goa. That should be the real spirit with which we work. And I'm telling another thing. Let me be frank. We are in the election year. Whatever I may say, I'll try to do this. As I said earlier, you can take a horse to a water, but you cannot ask it to drink the water. I want to see, if I have to bend backwards, I will bend to accommodate their thinking. But it has to be a joint exercise from all the MLAs. And let us come out with a solution. But one thing I plead with the August House, ultimately they have to come on a digital platform. We need data to plan. We need data to decide which types of taxes we can give permit, we should not give. Today it is in a haphazard manner. And may I say so, one person who retired took full advantage of this and made a franchisee and kept on giving taxes. I am admitting in this August House I did not know for quite some time. And I stopped it when I came to know. These are the things, these are the type of things which will continue to happen. And because he was on the verge of retirement, I did not take action. Otherwise, I would have been the first one to take action. This is the malpractices which will happen. Because you don't expect anything, everything to come on a file and everything will be hunky-dory. When it's on a digital platform, every information comes in front of you in a jiffy. And with AI going to play an important role in every sphere of activity, I think all this data can be used gainfully to plan for the future. Don't look at Goa today, look at Goa far beyond. It is something which we all need to do if we will see Goa progress. It is a matter of a progressive state. It is a matter of the right thinking people. Let us put that to good use, and that is what is required. And people expect of us in this August House. That's why it is called the August House. Not everybody can come here, not everybody comes here. It is our good fortune of all of us that we are here to legislate, think good and implement good policies for the people. Sometimes we become constituency centric. Sometimes we become so attuned to that we forget that we are there for the state of Goa. We are there for Goa as a whole. This thing should not happen, Speaker Sir. When I also have equal number of taxis at my Dublin airport, I have been able to always convince my United Taximen Union, the taxi people. At times they have been very angry with me, but they have always been with me. That's your leadership. That's the way you should convince them. I am very, very grateful even from this August House. I want to tell them. And that's how I was able to push things. In the same manner, I would also request all my other most respected honorable members of this August House, let us get a good policy attuned to the times. As my good friend Michael said, we are in a changing world. It is a new world. So let us decide something anew, something which will be practical, something which will be good. Let us not move backward in a manner which will be detrimental in the long term. We should not forget, Speaker Sir, one thing, that in our neighborhood, whether it is Sawantwadi, whether it is Kankoli, and that entire stretch is developing very fast as a tourism hub. Today also it is a fact. I want to state in this August House. People may criticize me for speaking the truth. Truth is always at a premium. 70% of traffic what comes from Maharashtra to the Mopa airport. Today what caters to maximum to Goans is the Dublin airport. I am not saying 30% also is a huge number for Mopa. So we have to maintain and think overall what is good for Goa, what will be really necessary as far as Goa is concerned. Speaker Sir, now I think I should move to the specifics of every point that was raised here. Honorable Leader of Opposition, I want to tell him about, he said about the drivers training facilities as well as some others said so. Government of India has notified scheme for setting up integrated driver training center and regional driving training center. Under this scheme, we are preparing the detailed project report for submission to central government.
and funds are expected to come totally from Government of India. That's why in the budget, as you said, allocation is zero. Because I spoke to Nitin Gadkari ji and he has agreed to give full funds to us. Okay? So that's why there is zero allocation in the budget. And I personally wrote to him thereafter as a follow-up, and he called me up and he said, definitely I'm going to consider even this regional center. Okay? Then, of course, you spoke about the Ambawali matter. As you know, we had constituted a committee with Superintendent Engineer as chairman to investigate the matter. So the SC got promoted as CE, as Panchayat department was not having SC level officer, and matter involves investigating civil construction works. Matter was later referred to Vigilance Department. So Vigilance Department is handling it. Our committee is no more handling it. And the allegations were against gazetted officers in that particular complaint, like assistant engineer and executive engineer. So this will be thoroughly investigated. Don't worry about that. Action, whatever necessary, will be taken. That is what I am telling you. Then, of course, all the files are taken into custody. All material is taken into custody by Vigilance Department, and they are fully investigating the case. Then you also said that 15 finance grants are given to state based on geographical area of each village panchayat and population of village panchayat. That is what I want to inform you. It is based on the village population as well. The formula of allocation is devised by the Central Finance Commission. We absolutely have no role in this. They decide. It's only once when the Finance Commission came, why that high allocation you are seeing. I personally made a presentation with his permission. Mr. Singh was there. And he gave us extra. In fact, he told one of the officers, such a beautiful presentation, I feel like giving him extra funds. He gave me extra funds. That's how we got extra. Now we are not getting that extra because what extra funds were given, panchayats were not able to utilize. They kept it in the bank. So no UC, no utilization certificate. How will you get more funds? It's as simple as that. Then, of course, what is something else you said? Okay, I'll come to your points later from that booklet. Govind Gaude, he was most vociferous, and most vociferous, I think, more than you all also. But I want to tell him, the issue of Marcel bus stand between KTCL and Tivri, Korgaon village panchayat is already approved by Secretary Transport, and matter will be placed before next cabinet meeting. Issues are like this. Kadamba Transport Corporation, definitely, initially they were not agreeing because they said it is like a sellout. We are losing so much of money. And then again you all will say Kadamba is losing more money. This is how the money sometimes get lost, even though his demand may be genuine. To hand over 10 shops at Marcel bus stand to Tivre, Orgaon village panchayat. Rent-free village panchayat office of Tivre, Orgaon, situated in Marcel bus stand. To waive rent of library premises in Marcel bus stand. 1 number of rent-free shop to art and culture department. Rent-free premise to be given to police outpost in Marcel bus stand. Yes, these are necessary. But at the same time, Kadamba will lose the money. Definitely they had reservations. So you cannot expect them to immediately agree to lose the revenue. That's why it got delayed, but next cabinet it will be cleared. सर कितें टाइम बाउंड सांग नेक्स्ट कॅबिनेटाक जाल्यार नेक्स्ट कॅबिनेटाक फुडले दोन कॅबिनेट जाले ते टाइम सांग काणयो नाका आमकां सर टाइम दी नेक्स्ट कॅबिनेट तेजे उपरांत जाल्यार तेजे उपरांत करपाना सोडून दी बिकॉज माझो उत्तर सारको स्पष्ट आसा म्हजे प्रश्न स्पष्टूच आसा स्पीकर सर तेजे हेजो फुडल्या म्हजो प्रश्न स्पष्ट आसा काय आन्सर दिवपाक शकना तेय हांव सांगता म्हजो प्रश्न स्पीकर सर स्पष्ट आसा जाता जाल्यार जाता ना जाल्यार काळी आयकोपाची ना मागीर आमी पळयता कितें करपाक तेजे फुडले हांव आकाय तेजेवन फुडें आन्सर दिवपाक शकना आनी हांव दिवचोय ना जालें दॅट मिन्स फुडल्या कॅबिनेट हांव सांगला मोस्ट फुडले वसत रेडी जायना जाल्यार
तोय कॅबिनेट मिनिस्टर आसलो ताका खबर आहा कशें जाता अरे कॅबिनेट मिनिस्टर आसतना तुझे मुखार मांडटा हांव स्पीकर सर दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम गेली 7 वर्ष कॅबिनेट केन्ना जालेत ना हाजेर 7 वर्ष जाली स्पीकर सर फकाणां करता हांगसर फकाणां करता कितें तेजें जाला अरे म्हाका स्पीकर सर आज आमी तुज्या फ्लोराचेर उबो आसा म्हाका तुजे कडल्यान उत्तर जाय म्हाका तुजे कडल्यान उत्तर जाय काळे सांगता हांगसर येवन आमी फक्त हांगसर उलोवपाचें आनी वचपाचें लोकांनी आमकां हांगसर आमी हांगसर मेरिटाचेर पाविल्ले आसा स्पीकर सर कोणाची हाजी करून पावना आमी हांगसर लोकांनी आमकां निवडून दिल्यात आनी कोणाक काय नुकसाण जावपाक जायना ते मांडा पूण योग्य पद्दतीन मांडा योग्य पद्धतीने सांगला न्ही तो स्पीकर सर गेली 7 वर्ष योग्य पद्धतीने सांगता योग्य पद्धतीने सांगल्यार जर कळना जाल्यार मागीर आनी खंयच्या पद्धतीने सांगपाचें ते सांग न्ही म्हाका खंयच्या पद्धतीने सांगपा तें सांग म्हाका उत्तर दिवपा जाय ते मंत्री दितले तुम्ही उलोवन जाले बसा नाही उलोवन जालें म्हळ्यार कितें तर स्पीकर सर यू कॅनॉट गिव अ जस्टिस टू मी तुमचे उलोवप नो नो म्हाका कमिटमेंट जाय हांवें 2 शब्द सांगला जायना जाता म्हाका टाइम दी मंत्री उत्तर यू आस्क मिनिस्टर टू गिव मी टाइम नो मंत्री उत्तर दितले तुझी पावर आसा स्पीकर सर यू यूज युअर पावर उलोवन जाले बसा मंत्री उत्तर दितले बसा स्पीकर सर हांवें हेज्या आनी स्पश्ट कितें सांगपाचें नेक्स्ट कॅबिनेटी हाडटा चुकोवन उरलें जाल्यार नेक्स्ट कॅबिनेट 100% इतलेंच सांगपा हेज्या माय जावं कितें सांगपाक शकता इतली हे आवाज करून दाखिवचे फ्रस्ट्रेशन काडप आसता कितलेशे कॅबिनेटी जाल्यो आता म्हाकाच खबर ना स्पीकर सर एक इश्यू जे म्हाका उत्तर मेळ्ळा ते हांव हिंगा दिता बाब विरेश बोरकारान काडले स्मार्ट बसीस 5 स्मार्ट बसीस ना म्हूण KTC smart under Panjim smart city operation KTC bus operates total 48 EV buses in Panjim smart city through that operator as per the tender document 48 buses the operator has to keep 5 number buses as spare to be used under rotation for maintenance so that no schedule to be cancelled or got without operation पण इतोरी आसतना इतल्यो 3 बसीस हांव तुका सांगता out of above 5 number of spare buses on 3 buses we operate on Mapsa Porvorim Panjim route इतल्यो कित्याक आमकां शॉर्टेज आहा ते 5 एक्चुअली स्पेअर दवरपा जाय हांव बाकी दिता रे बाकी एक येता ते दिता न्ही स्पेअर कित्याक केल्यो न्यू बसीस स्पेअर कित्याक केल्यो तुमी एकदा आउट ऑफ ऑर्डर वयता इवन ते ईव्ही बसीस आउट ऑफ ऑर्डर वयता ताका लागून कशें जातलें न्यू बसीस एक वर्स जावना स्पेअर कशें जातल्यो बसीस ताका लागून तितल्यो हांवें तुका सांगले तशें 3 नंबर आमी त्या रुटार यूज करता म्हापसा पोरवोरीम पॅन्जीम ना ओन्ली 2 स्पेअर उरल्यो मागीर रिप्लाय क्लियर आसलो तुमच्यो 5 बसी ना म्हणून 48 बसीस तुमी गेले ते वर्स जाल्ले आनी ह्या वर्सा दिलो मरे 5 बस विंग आयला ते स्पेअर म्हणटा मरे तुमी आतां स्पेअर म्हणटा तूं आतां कितें बसीचा स्पेअर म्हणटा 5 बसी स्पेअर जाल्या स्पेअर म्हणजे आउट ऑफ दीस वी आर सपोज टू कीप स्पेअर खंयची ब्रेकडाऊन जाल्यार खंय एमर्जन्सी जाल्यार आमी त्यो दवरलेल्यो सो 3 आमी त्या रुटार आमी हे करता यूज करता ते तुमी रिप्लायन मेन्शन करूंक जाय न्हू तुमी रिप्लायन मेन्शन करपा जाय न्हू की बाबा आमच्यो 3 बसी ह्या रुटाक दिल्या 2 बसी आमी स्पेअर केला मरे आता मेन्शन केला न्ही पण ते तुमच्या त्या डिपार्टमेंटाक तर सांग तर तशें जाल्यार तुम्ही मेन्शन केल्यार तो अशें दिसता की कोण चोरयेक गेल्या म्हणून बसी तो डिपार्टमेंटान दिला एक वर्सा सारको रिप्लाय दिला तू मातशें डिपार्टमेंटाक सांग ते रिप्लाय दिता सारकी दी म्हणटा अशें जाल्यार ती तुमी क्लॅरिफिकेशन दिवंक जाय न्हू 3 बसी सारको रिप्लाय दिलो काय जालें न्ही ते रिप्लाय दिता पळय तेन्ना सारकें दिवंक जाय 3 बसी खंय गेल्या मागीर 2 बसी खंय रुटूय दिलो मरे आनी कितें जाय रुटूय दिला तुका एलक्यू आमी घालता एलक्यू आमी घालता तो आमचो प्रिविलेज आसा एलक्यू वायज हांवें तुमकां विचारला क्वेश्चन सिच्युएशन डायनामीक आसता एलक्यू दिता म्हणल्यार तेन्ना त्यो बसयो ते प्लाय जायना थिंगा ते उपरांत थिंगा प्लाय जाता तो लेटेस्ट रिप्लाय दिला 5 बसीचो डायनामीक कसलो हे पण बसी मरे त्यो फसका काडी काय किती शणपाक
कितें उलयता तुमी बॉस एक्झॅक्ट आहे आता किती परिस्थिती आहे ती रिप्लाय दिला मध्ये. इट इज टॅक्स पेयर्स मनी, लोकांचो पयसो तो बस हाडपाक इन्व्हेस्ट करपाक सो लोकांचो पयसो, तेजी अकाउंटेबिलिटी तुमी धरपाक जाय. आतां ह्यो 5 बसी म्हणटा ते बारीक गोश्ट न्हू, फस्काची काडी न्हू ती, फस्क मारल्यान भायर उडयली. तुम्ही रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवंक जाय न्हू. तूं आतां म्हाका सांगता की 3 बसी खंयच्या रुटाक घातल्या आनी 2 बसी स्पॅराक दवरल्यो म्हणून. हे तुम्ही रिप्लाय एलिकीन दिवंक जाय न्हू. हे एलिकीन तुम्ही रिप्लाय दिवंक ना. सो क्लियर कट कित तरी तुमचे सारके गो आसा नाल्यार तुमी सारको रिप्लाय दितले न्हू. क्लियर कट रिप्लाय आसा. 48 बसीस अरे लास्ट इयर दिला तो लेटेस्ट रिप्लाय किती आताचे पोझिशन किती आहे ते दिला. हांव इन्स्पेक्शन करून येऊ, बसींचे इन्स्पेक्शन करून येता. आम्ही लोकांचे पैसे नेता. म्हाका अलाव करा. वेस्टिंग सर म्हाका अलाव करा. हांव बसींचे इन्स्पेक्शन करपाक आर्ग्युमेंट ऑल्सो इज दिस. तुका एलोकीन आन्सर दिवना. आता मंत्र्यान तुका आन्सर दिले, विधानसभेच्या पटलाचेर तुका आन्सर मेळ्ळे, आता परत तेजेर आर्ग्युमेंट म्हाका रॉंग आन्सर मेळ्ळे. जालो ना तो विषय. सर म्हाका इन्स्पेक्शन करपाक जाय. 48 बसी आसा काय ना त्यो ते मागीर सगळें परमिशन घेवन कर, पूण आतां तुमी तेजेर हें करूं नाका, भासाभास करूं नाका. जाले दिले म्हणटरी. स्पीकर सर सिंपल आसा. जेन्ना आमकां एलिक्यू दिता तो आमचो प्रिविलेज, आनी ते एलिक्यून रिप्लाय जो आसता तो सारको वचपाक जाय. एज पर जो रिप्लाय तुका मेळोना तो आता माननीय मंत्र्यांनी हावजात तुका रिप्लाय दिलो न्ही. हय म्हाका दिलो. स्पीकर सर म्हाका पळोवपाक जाय सॅटिस्फॅक्शन. मिनिस्टरान अलाव करपाचो फाल्यां हांव येता पळोवपाक डेपोचेर आसा खंय आसा त्यो बसी चॅक करता 48 आसा काय ना त्यो. माननीय मंत्री प्लीज गो. स्पीकर सर दुसरे एक विजय सरदेसाई ऑनरेबल मेंबरान मांडले की 600 रुपीज त्यो म्हणजे भायरसून बस येतात त्यो लिव्ह एन लायसन्स ते हें जाता ते आनी बाकीचे 300 and 600 हें जाता. तेका हांव सांगपाक सोदता अंडर ऑल इंडिया टुरिस्ट व्हेकल परमीट रुल्स 2023 नोटिफायड ऑन 18/4/2023 फॉर बसीज विथ मोर देन 23 सीट्स ऑल इंडिया परमीट दे पे क्वार्टरली फी ऑफ 90,000 आणि तेन्ना एक नोटिफिकेशनूय आसा from Ministry of Road Transport and Highways. Clearly, all states and UTs are again advised not to levy any other kind of taxes, fees, border tax from tourist vehicle plying under the strength of valid permit issued under the All India Tourist Vehicle Permit Rule 2023 across the country. हे clearly mention केल्ले आसा आणि हे circular प्रमाणे आमकां वयचे पडटा. And these are directions issued by भायले बसीक 600 रुपया पर सीट आहा. हे पिक्चर सारकें आहा ना. होय. मागीर how this other thing you are citing. See, by this I am showing that you are making a loss of 3,89 lakhs a year with this 300 non-Goan buses which are using live and license agreement. So I am saying that you are by this adjustment. Live and license agreement we have cancelled already now. We don't permit anymore. We don't permit anymore. Then you have cited the wrong thing to me. No. You are under section 88(9). This is not applicable in this case. No, it is applicable. How? Tell me. Under section 88(9), central government is empowered to make rules for all India permits. All states in the country are following same rules. But Why? I'm not saying about that. See, I am asking you a simple thing. 300 रुपया पर सीट म्हणून गोंयच्यो बसीस रजिस्टर्ड आसा ओ ना. आसा जर जाल्यार 600 तांकां आहा, आमकां 300 आहा. ते 600 आसून 300चो बेनिफीट घेता आनी आमकां 4 कोटी रुपया ऑलमोस्ट लॉस जाता. 3.89 crores a year with these 300 buses. This is what I am trying to point out. If it is a matter which has not been investigated upon, you investigate it. I will look into the matter. Now that you I are am bringing this see, as a responsible member of the House. Any revenue, but I have cited you. This is the revenue laws. The central rules and leave and license we no more give, so that issue is laid at rest. But since you have raised the issue, I will definitely look into that. See, I have raised many other issues also, which are contentious. I'm only going to the very important issues raised. Carlos, he said that rent a car, rent a bike should be given to local people. Okay? There has been
debate in this very august house prior to this. म्हणजे सगळ्यांनी म्हणटा आनी रेंट अ बायक दिवप ना, एक्सिडेंट करता, आनी रेंट अ कार दिवप ना, हांगा कितले फाटी डिबेट जाला. सो म्हाका सारकें कन्सेन्सस करून सांगा, दिवपा जाल्यार दिवया. कित्याक हितून जाला कितें तेंय हांव हे ऑगस्ट हावसान सांगपा सोदतां. इल्लिगली लोक चलयता. Like I'll give you in Mandre, in Jeet's constituency, the youth are unemployed. एक थिंगा license cannot given, I don't know how it happened. So everybody is operating illegally. What are they saying? Give us license, we want to come on the legal platform. So that is exactly what you are saying. So if that is so, so shall it be. So I'll do it. I have no problem. कितें मातशें पळया तुमी. Last time I brought on the floor of the house, one person has taken money promising this rent a car and तांची कामच जावंक ना. मोती दोंगरावयले कितलेच लोक आहा, आमचे फातोर्डाचे कितले लोक आहा, ते तो इश्यू रिझॉल्व जावचे पयलीं तुमी ताका आनी ऑपॉर्च्युनिटी दिवं नाका. Honorable Vijay Sardesai, I don't want to name that officer. Yeah. I have given enough hints what happened during his time and why I was so angry I was about to take action. Even the franchise scheme and ते तुका खबर आहा मरे, हांव जाणा तुजे कडेन कोण आयिल्लो तो. हांव पिक्चरांकूच ना. आमच्या मनात लोक येतकूच आमी काडटले न्ही ते इश्यू, नाजाल्यार कशे काडप ते. Okay, then driving by hiring vehicles when they have experience of a few weeks only, or that they get a driving license and they drive. This we cannot keep a check. Once they have a driving license, rent a car, they will automatically give them, no? Huh? Okay, we will consider the speed governor so that they don't go fast, rent a car. We will consider this. My परत मागीर आनी बोर्ड करीत येतले कितें सांगपा की पळय आमकां आनी खर्च गायला, आनी पयशे मोडपा करता, सगळें आयकचें पडटा. तूं आज हावजान सांगतलो, फेस म्हाका करचें पडटलें. Okay, you want the KTC services to be improved also, you said. Then no utilization certificate, which I explained to you. I explained to you about IPB as well. Jeet Arolkar, he wants a digital platform, 40 lakhs limit, Form 10. हे बाकीच्यांकूय हांव सांगता, हे बाकीच्यांनी रेस केला. GIA funds दिताना, those whose income is more than 40 lakhs don't get funds under GIA. Sometimes the income is very less. Form 10 बरपा जाय, पूण तेंचे सेक्रेटरी जे आसा, सरपंच, above 40 दाखोवपा सोदता. So what we can do? If records say income is more than 40 lakh, but I will make a correction. I will change the entire format so that poor panchayats get those funds. Understood, no? This I will bring about a change. Okay, that I'll do, no? That I know. That's what I told you, no? Why? मारता म्हणून आणि यूज करता प्रायव्हेट व्हेकल पलटी नंबर प्लेट मारून यूज करता म्हणून ते तुम्ही एक्शन काय सांगना एक कंप्लेंट आसा सगळे अटॅच केल्या मुकडे फुल सबमिट केला हे टेबल आम्ही कितले एक्शन केला फाइल्स कितले कलेक्ट केला सगळ्या हा नंबर प्लेट एक टाइम एक लायता मागीर दुसरी नंबर प्लेट लायता सगळे खबर आहा म्हाका हे पळय हे तेंच्यांनी नॉर्थ गोवा रेंट अ कॅब एसोसिएशनान कंप्लेंट घातल्या ऑफिशियल तुमकां घातल्या पुलिसांकूय घातल्या तुम्ही एक्शन कांयच घेयना तुम्ही कित्याक घेयना एक्शन हेंचेर एक्शन घेया न्हू तुम्ही म्हाका धाडून द्या एक्शन आतां दी तुमकां व्हिडिओ आसा तितून ते सगळे नाका म्हाका फायल टेबल करता तुम्ही एक्शन घेया तेंचेर इनलिगल चलता इतले सगळे डिलायला लोबो Students are demanding this. This is a demand. Last time when students demanded from within, Pune Goa University, you had done it. Now there is a demand from students that from each taluka there should be a connection to the premier education institute. I will get it seriously examined. 12 talukas, because I have done for 1 or 2 buses. I will get it examined what you are saying overall also context that, whether it can be done so that students have that facility. That St. Xavier's Academy, person with disability, they put. Yeah, that also I'll consider. I have not come to you as yet. When I come to you, I'll tell you. Delilah Lobo G to be given responsibility to prod the panchayat to use 15th Finance Commission. 7th pay, as I told you, I have already cleared it administratively. It has gone to finance. We should, hopefully, I should get the clearance. JE to be given responsibility. Sanglo Tashe, I am making a special cell so that we prod the panchayats to use those funds.
बेश्टे बँकान घालून जावपा ना म्हूण. ओके, दॅट आय एम डुईंग. Dr. Shetty knows better than me how much I have done for Latam Parshe. He wants more to be done. I'll see that it is done. Kedar Naik is there. No crash helmet for pillion rider. Unfortunately, this rule is by the central government. I तरी आसतना आमचे लोकांक सांगला implement करनाका. Because sir, I have told my people enforcing, because during school timings I have seen not 2 people, 4 people go on a scooter or on a 2-wheeler. It is a necessity in villages and all. They should not find them. They are our local gone people. They have no other means of transport. They cannot wait for hours for the bus to come. A practical difficulty, I hope they will understand this particular problem as well. In North Goan तुझे एनफोर्समेंट ऑफिसर ना एनफोर्समेंट करतलो म्हणटा पळय तूं आतां विरेशाक बी सांगला तर यू डोंट हॅव एनी घालता घालपा जाय. हांव जाणा 3 वेकन्सी घालता. आणि BLO ड्युटी धाडपा नाका म्हूण तुमी जाणा. जशे बाकीचे डिपार्टमेंट एफेक्ट जाता, मॅक्सिमम आमचे पंचायतीचे स्टाफ ते ओडून वता. Because that is the easiest target for them. I will request the Honorable Chief Minister to issue instruction. This thing should not happen. Because local self-governance suffers. Local self-government सारखे पाड पडटा पंचायतीन. So धाडनाका हांव CM सांगता. उल्हास तुयेंकर mini markets propose. That was the thing. Maji bus scheme wants more buses, Rudolph. All this I am taking into consideration. My officers have noted the road. Then Divya Rane, 2 very important things she raised. One is as regards the old scheme being revived, that 3 lakhs आमी दिताले minimum for garbage management. ONM आमी कांय दिना. So I think we should revive this. I will try to revive this particular scheme. At the same time, this will be for solid waste management. Then एक माझो राईट हँड, एक माझो लेफ्ट हँड, म्हणजे दोन्ही माझे आंग कसे. एक IDC म्हणल्यार इंडस्ट्रीज म्हाका लागता, दुसरे पंचायत. I have already last board meeting of IDC I have very clearly mentioned we will have to give the money which is their due to the panchayats. So this particular thing I will try to clear in phases, not immediately. Then IDC will go in the red. I know it is the money of the panchayats. I fully realize. You have to pay also municipalities, not only panchayat. Both will do. Both will do. I have already told the chairman as well and the board that it is their money what we are holding. I agree. I had asked your IS director. He has told me that the scheme when somebody had made, he is not on the chair now, he is sitting here. He did that only for a period of 10 years. And after 10 years, it could not be. So you will have to change that scheme, saying it has to give, you are only collecting and you will give back to them. You have to do that because he was giving that 10-year scheme. That's why he is unable to give. Whole idea was, of course, they put that sunset clause, only 10 years. Yeah. But if need be, we'll change that. You change that. Because I believe. You bring in this assembly only. Because I believe that money belongs to the respective municipality or the panchayat. I am agreeing in this August House. You charge them I will extra. move the file accordingly. Why should we make the panchayats poorer? Infrastructure, आम्ही करताय सगळे. ताका लागून there was doubt about giving that money. Nobody else pays for the infrastructure, roads, garbage, सगळे IDC करता. It is not a question of infrastructure. What now, is that? घराकडे infrastructure. So that means- No, let me finish. तू एक senior member. आता माझ्या घराकडे पंचायत कसली infrastructure करता, road PWD करता, उदक PWD देता. मग तू house tax घेता घेणार? पंचायत garbage भी काढणार माझ्या घराकडची. अरे पंचायत तू गार्बेज काढता ते स्पीकर सर बघा इतलेच रिक्वेस्ट तो सनसेट क्लॉज काढलेलो हा पळय घातलेलो हा पळय तो काढचो अशें म्हाका रिक्वेस्ट करता बिकॉज एंड ब्रिंग इट नाव ओनली इन दिस असेंबली सनसेट क्लॉज काढ देन इट बी इजियर टू मूव करता म्हणून Anthony is not in the house. Elton Di Costa is not in the house. Wenzi Viegas is there. He says motorcycle pilots have to be supported. And Cruz Silva also. I simply want to say that I am also going to have a scheme for आमचे old motorcycle pilot असले ते already department scheme करपा लायला कितें तरी तांकां help जाय तेंचे stand आसपा जाय. We have to help them. They are our traditional antique, so we have to help them. I am going to do that. Already I have instructed much before this. वय रे कितें करपा जाता तें करता
Alex Sequeira wants KTC buses on Kurtori route. येता मरे तुझ्याकडे येता मरे दुसरे Wenzy Viegas, I'll only take the important points. He said only taxis are targeted for high prices. What about hotels and airlines who charge more? I agree with you. I myself been saying it. Remember that in our new policy, one thing I want to recommend here, have dynamic pricing in season like Christmas, New Year, or when big festivals are there. They should be allowed to charge more, the taxis. The dynamic pricing. If airlines are allowed to do that, if hotels are allowed to do that, they should also be allowed. So there is a mechanism where they also will earn some money. It's not our endeavor or my endeavor to see that they earn less. ते आमचे गोंयकार थोडे व्यवसाय करपी आमचे गोंयकार थोडे बिझनेसान उरला आमी कशें करून तांकां सांबाळपा जाय. Proper safety for real safety black spots. मुकडे फुल बुकलेट आहा ती जाय जाल्यार एका विरेश बोरकारा वाचपा दिता टायम वयतलो. इतले सेफ्टी आमी कितें accidents have come down because of the various steps what we have initiated. आणि हांव मुद्दम सांगता हुया ती बुकलेट. In terms of accidents, One minute, let me say. Reports are there that Goa is leading in terms of Accident trend, accidents. declining trajectory. Okay. In 2024, total accidents were 2,682. In 25, it is 2,370, reduction of 12%. Number of fatal accidents, 24 it was 271. In 25, 257, 5% reduction. हे कितें जाला आमी आयकाय आमी ब्लॅक स्पॉट्स काढलेले आहात आमी थोडे कोडे वर्क इन प्रोग्रेस ना आमचे we are going to have signals. Listen. माझे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 ब्लॅक स्पॉट आसा अजून काडूं ना आणि मेन म्हटल्यार ते मेरशे जंक्शन पळय मातशें बाबा तुझ्या ना मेरशे जंक्शन मातशें मेरशे जंक्शन जाल्यार म्हाकाय लागता तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी मेरशे जंक्शन पळय मेरशे जंक्शन माझे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी काडटा. पणजे पणजे पाटो पळय मातसो ते पाट्यार पळय मॅच जाला सगळे Because sir, just सिग्नल ना कांयच ना one thing with कशें road- कशें चलयता तुम्ही with सांगता road एक्सिडेंट accident, कमी जाला I put a very It is- fact कि road you accident agree पडे with- वाढता is with timing. Major timing happens between 6 to 7. On Mondays, the average is 16.5%, and on Sundays it is 14.5%. So 30% accidents happen on these 2 days. And when we say people come drunken driving and all these things, but major timing is 6 p.m. to 7 p.m. That means drunken driving is not the only reason. Office hours rush is also. So that crumbling infrastructure is some dynamic thing you'll need to look into. Too See, many one number thing- of days, just giving, we you Honorable- try to get the department, you have Honorable- promised, you would bring it to 20%. You have brought to 5%, even I have seen that, it has come to 5%, but come down by 5%. But the accident mode is bond जावपाक जाय. You need to look into it, and it is on straight roads. Let me finish. राव मागीर विचार हे कंप्लीट करतलोच मागीर जाय जाल्यार विचार. Black spots, 43 accident prone spots identified by traffic police. Short-term measures implemented at all 43. Long-term measures completed at 16 locations. Work in progress at remaining 27. So हे जातकच difference पडटले. दुसरी कितें difference सांगता. Condition surveys of all bridges and culverts completed in North Goa. Process currently underway in South Goa. Okay, it's not that we are not doing anything. AI-based traffic management. PWD has tendered AI-based traffic management system currently under finalization. Once you have camera in more than 190 places, in the first phase it will be in 30-40 places. In the next 3 months, it will make a lot of difference. Speeding रोकडे कळटले. लोक speeding शिस्तान वचपाक शिकतले तेन्ना स्पीकर सर बरीचशी difference जातली. Pothole reporting app, a mobile application deployed for citizens to report potholes and other road safety concerns. आता challenge issued पळय आमचे enforcement ना म्हणटा ते. In FY 2025 till date, 86,869 challenges issued, including via ITMS, with 3.58 crore collected in fine. 35 crores collected by manual enforcement. Enforcement tools, जे आम्ही दिला out of the funds what we collect as fines,
It is all spent for the safety. Not a single pie goes somewhere else. 3 interceptor vehicles, what we have given the police, 10 speed radar guns, 270 alcometers, 50 body-worn cameras, and 50 megaphones under procurement. State Road Safety Council meets as per central directives. District Road Safety Committee constituted in North and South, to take stock of the safety. Every month they are meeting. So this is a new change what has come about. Project Trust, Traffic Rules Understanding and Safety Training, Driver Refresher Training launched in collaboration with police. 4 centers set up, 4,773 drivers, riders trained to date. IRAD, Integrated Road Accident Database, fully implemented in Goa, used for evidence-based interventions and data-driven identification of accident black spots. EDAR, Electronic Detailed Accident Report India, fully implemented in Goa, enables digital structured accident reporting and supports evidence-based policy interventions across the state. Statewide campaigns conducted in collaboration with traffic police, health, education, PWD, public programs, road safety talks, banner displays, helmet distribution, street plays and drawing competition. National Road Safety Month observed every January, nationally mandated. Goa actively participates with awareness drives, enforcement campaigns and public outreach. Goa State Road Safety Week observed in October as Goa's own additional state-specific initiative. KTCL drivers are provided with special training and periodic eye checkup camps, which we do. Only one scheme which nobody comes forward, Ra Veer scheme, Good Samaritan scheme. Not a single person ever comes forward. This is just for your information. Then out of 13.30 crores, what we have collected as fines, road safety infrastructure, what we have spent, 0.65 crore. Road safety equipment, 0.69 crores. Awareness programs, campaigns, training, helmet distribution, other thing, 2.17 crore. Enforcement vehicles, fleet of 57 vehicles, 10 cranes, 35 motorcycles, which we have given out of this fund, which is 9.78 crore. 78 crores enforcement vehicles, which I told just now. Road safety utilization, enforcement vehicle, I just repeated, I'll be repeating the same thing again. Total 13.30 crore, what was collected is entirely used for road safety. Victim compensation scheme, Goa State compensation to road victim, accident victim. Though this scheme was notified earlier, before I came, not a single person got a benefit of this. And it was only 1 lakh. I made it 2 lakhs. And I want to mention here, as of up till February 2026, amount of 1.72 crores to 75 beneficiaries is given. The moment you have accident, immediately we clear the amount. In fact, I have instructed my ADTs in their respective area, when accident takes place, it is their duty to go and simplify and tell the people after the mourning period is over, after 10 days, go and get the documentation done. And they have done it in several places. That's how they get the money fast. Of course, core platform modernization also is there. Vahan 4.0, Sarthi 4.0, all core services, vehicle registration, permits, driving licenses are fully online under Vahan 4.0 and Sarthi 4.0 platform. Citizens can submit applications, make payments and download RCs and DLs without visiting RTO. Cashless transaction, POS devices and QR codes installed at all RTO counters. Online payment gateways support digital payments from home. Decentralized service delivery, end-to-end online services for learner licenses, vehicle registration, driving licenses and permits accessible via home computers, authorized dealers or citizen service center. Enforcement and monitoring, MPOS devices used by enforcement personnel for issuing e-challenge on the spot. Command and control center monitors all VLTD enabled vehicles in real time. Aadhaar enabled authentication under the minister's tenure, all 49 transport related services have been made Aadhaar enabled, achieving 100% saturation. This ensures security, identity authentication and eliminates impersonation across RTOs. Ata ek very important which the honorable members have to know and the house has to know. Command center आमचो ready जावना,
म्हणून एक आरोप केलो जालो कंट्रोल एंड कमांड सेंटर electronic enforcement and command center only huge video wall can be monitored on a laptop or computer integrated with police emergency response system. So it's not that which we are going to build now. We are shifting to the new premise. We will try to do it as soon as possible. But it is not necessary that it does not mean आता VLTD device गायले कशे monitor करतले. Computeraचेर monitor करपा मेळटा. एक लॅपटॉपाचेर मॉनिटर करपा मेळटा माझ्या डिपार्टमेंटान ते करता हे मुद्दाम सांगता इलेक्ट्रॉनिक एन्फोर्समेंट वाया इमेज पनाजी स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट इज एक्टिव एट 10 लोकेशंस इन पेंजिमेन Porvorim डिटेक्टिंग ओवर स्पीडिंग रेड लाइट जंपिंग एंड अनइंश्योर्ड व्हीकल्स एंड इश्यूइंग चैनल्स टू वायलेटर्स GOVA गोवा चेकपोस्ट Goa vehicle authentication system is operational at checkpost challenge currently issued at 2 of 4 locations Mole and Pole. AI-based traffic cameras, deployment of AI-based power cameras for traffic violation detection and signal management across 92 locations, expandable up to 500 locations based on operational requirement. Challan payment via BBPS UPI, integration of the enforcement challan system with Bharat bill payment system enabling citizens to pay challans via Google Pay, Phone Pay and other UPI platform. Shifting of head office and command control sector. The head office of the will shortly be shifted to new premises at Housing Board Porvorim. The premises will also accommodate a dedicated command and control center with provision for round-the-clock monitoring and tracking of public services. In fact, what will happen is, if the camera aile, at even 191 location, half of it comes, you will see how accidents will be reduced. People will stop speeding. तेंका कळटले हे रस्त्यार इतले स्पीड गेल्या डेफिनेटली आमकां चॅलन येतले म्हणून आतां हांवें पळयला दोनापोल रोड 2 कडेन कितें कॅमेरा आहा लोक कशे स्लो डावन जाता हांवें पळयले आहा इवन हाय एंड कार्स rich people have learned now. First they used to go at full speed and I am also going to make it later on after little time. If you are caught over speeding 5 times continuously you will lose your license also. So nobody will dare to. Automatic speed control zali accident इतले जावपाना. Goa will be a safer place than what you can imagine. सायनेजीस घालपाक लागून तुम्ही एक इस्टिमेट केल्लो ओवरऑल ऑल ओव्हर गोवा सायनेजीस घालपाक सायनेजीस घालपाक तो अजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जावना लास्ट 3 इयर्स हांव फॉलोअप करता कित्याक म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांवें फॉलोअप करतालो हांव तेन्ना ते म्हणपाक लागले ऑल ओव्हर गोवा घालतले 2 CR जाल्लो हे काम PWD तुम्ही तांकां डायरेक्शन घेतलेले आसा आनी तेन्ना जेन्ना ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट मुखार घायले प्रपोजल PWDन सांगले आपण करता तेन्ना हांवें सांगलें करा म्हणून ट्रान्सपोर्टाकूय लागता बिकॉज ऑफ तुमचे कडेन फंड आसा रोड सेफ्टी फंड आसा तुमचे कडेन ऑल दिस PWD कडे जायना तुम्ही इम्प्लिमेंट करून घ्या इम्प्लिमेंट PWD लास्ट 3 इयर्स इट इज बीन पेंडिंग 2 वस्तू PWD करता एक म्हणल्यार कॅमेरा बसोवपाचे तेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसतना ताणें आपल्या हातीन घेतलेले एंड आय सेड इट इज बेटर बिकॉज दुसरे डिपार्टमेंट येता आनी तो आसतना वर्क ऑर्डरूय दिली आनी ही दिली खंयची सायनेजीस सो येतल्यो भिनाका केन्ना जातली येता जाले आतां खबर नाल्यार आमकां करचें पडटा येता रे बेगीन येता रे कित्याक इतली काडली registered vehicle scrapping facility 279 government vehicles are already scrapped 725 private vehicles are already scrapped as of date therefore totally 1004 total vehicles are already scrapped okay so this is as far as scrapping old vehicles are concerned दुसरे जे हांव याद करता विंटेज आनी क्लासीक कार जे आसा तेन्ना मागणी आसली ती सेंट्रल नितीन गडकरी कडेन ते कॉन्फरन्सी वचोन हांवें तेजे कडेन म्हणजे मागून घेतले आनी तेन्ना आमकां गोंयानूय बरें पडलें टुडे यू गेट अ सेपरेट नंबर एज अ विंटेज कार इट्स नॉट दॅट ऑल ओल्ड कार्स वीच यू वॉन्ट टू मेंटेन एज अ विंटेज कार और अ क्लासीक कार इज बीइंग स्क्रॅप्ड इवन दीस पर्टिक्युलर थिंग हॅज बीन डन बाय मी एंड ड्युरींग माय टेन्युअर हे मुद्दम सांगता सो दॅट्स हाव वी यूज टू एवरी इयर हॅव दॅट क्लासीक एंड विंटेज कार रॅली ह्या वर्सा आमकां करपाक मेळना कित्याक मदें जिल्हा कोड आसलो जिल्हा इलेक्शना लागून Now I used to have it on 19 December. Yeah, rally I used to have. Tax concession on new vehicle registration after scrapping. Transport vehicle, 15% of tax or 75,000, whichever is lower. Private non-transport vehicle, 25% of tax,
or 75,000, whichever is lower. BS1 norms vehicle, 50% of tax or 75,000, whichever is lower. BS2 norms medium, heavy goods and passenger, 50% of tax or 75%, whichever is lower. Then about developing bus terminal redeployment and public transport system. Redeployment, operation, maintenance and transfer on PPP mode. Total project is 251 crore. Fully funded by private partner, selection of concessionaire in advanced stage. This is as far as Margao is concerned. Redevelopment on PPP mode, total project cost, Margao is 251 crore. Yeah. We'll show you, Ray. I'm telling you, I'm on the record. What has happened in Vasco, we will not repeat in Fatarda. You see it in in- Fatarda. I'm going to call you No, for आम्ही ते कशे सारखे स्कॅम ते गेले खेपे दाखयलेले ते पडते तुम्ही फायनल स्टेज म्हणून आमकां सांगता का आम्ही फाल्यांच बंद करतले ते फाल्यांच्यान स्टार्ट करता सॅटरडे एजिटेशन क्लियर कट हे तकलेन दवरा तशी ओगीच तुम्ही लास्ट इलेक्शन फंड तयार करपाची स्ट्रॅटेजी हाडनाका जाता आम्ही ओगी रावन आयकता म्हणा 10:30 जाले म्हणून वी आर व्हेरी क्लियर ही पयलीं तुम्ही MLA कुच दाखयना हांव नको दिगंबर कामती कितले खबर आहा ते हाजेर पूण पयलीं जर आमकां खबर ना जाल्यार आमी कांयच अलाव करचे ना हे तकलेन धरा क्लियर तुजे बजेट केले त्याच लायत सारखे क्लियर हांव सांगता हाजेर मातशे अरे ते दिस इज अ बिग थिंग लँड 300 FSI ऐकू तुका सांगता तुम्ही ओगीच काढून ते 250 करोड किती ते बेस्ड ऑन Vijay, व्हॉट you may be the most important person in No, no, there's no side. question of importance. It's Listen my to me. constituency. Maintain some decency, please. No, no. अशे तू दादागिरी टाइप उलयना. No, no, दादागिरी न्ही. Sobna. ही दादागिरीच कित्याक? This This is the August second house time. ते Sobna. Speaker sir, इतलं second सांगता time this तुका. is being repeated. कित्याक कोणा सांगता हे भाशेन मागीर आमचे उलयले आमी बेश्टे जाता. No, no, ते कितेंय जावं. आमी अरे, clear आहा. I told you last time and I'm assurance telling you was again, given I'll that take you you have into to choose. confidence. आमकां खंय दाखयलें तुम्ही? दाखयता मरे. मागीर अरे सेशन जावन आनी एक सेशन आयले. अजून तेच उलयतात. फुडल्या विका दाखयता. फुडले विका आणि पुढे डोंट से दॅट इट इज इन फायनल स्टेज. No stage before If you want changes, we'll make the changes. Don't worry. No, no, we have. You We are are there. not just giving any Honorable Minister is real there estate in thing our on a cabinet. platter. Don't worry. I would Honorable Digambar Kamath is there, who is a minister in our cabinet. So nobody will force anything. KTC bus stand Bicholi under construction at a cost of 21 crore. Physical progress at approximately 83%. So मी गेलो दिसता. Public transport scheme Maji bus yojana, fuel subsidy, all this. Huh? Yeah. 9.5 crores. Then, of course, you know, counter has been opened, Manohar International Airport, Blue Cab, Shiv Warrior taxi service with 50% of lease rent borne by government for both the taxi operators. There to me, mutta taxi wala help karna hai, 50% rent borne by government for them. Regulatory reforms and ease of doing, automated testing stations, automatic testing station policy of Goa established to automate vehicle fitness tests, replacing manual checks at RTO offices, preliminary registration certificate issued for 3 centers for establishment of ATS, VLTD and digital fare meter. The government has shifted to an open market approach, cancelling restrictive vendor empanelment to empower owners and drivers to procure device at the lowest competitive price. हे सद्दां एलिगेशन येताले आमी तिगूच जाणां एम्पॅनल केलो माझ्या टायमार करूना when I inherited it that baby okay I cancelled it and I made it open whether it is for VLTD or even the meter that time आता मिटराची आमचे सोल्युशन जाल्यार गरज आसपाना आणि वयल्यान no taxes also that also honorable CM has told them in last meeting only you all have to support the proposal of a uniform fare whether it is north or south point to point, they should know the share. It should come on your phone. Good for the tourist, good for the driver or the owner of the vehicle, and good for the government also. App-based aggregator fare provision. Digital-based aggregator fare provision. Rule 140 of the Goa Motor Vehicle Rule amended via notification if a motor cab uses under an the digital platform will show the fare. A physical printer is not mandatory. It will come on your phone.
Goa digital taxi policy. We have to decide, so no need of this. PUC authorization set the ease of doing business increased from 1 year to 3 years validity period for renewal of letter of authority. I have done this. Cap on late fees for fitness certificate. Via notification number 12/11/25, additional fee for delay after expiry of certificate of fitness for all commercial has been kept at 1,000 only up to May 31st, 26. Retention of old registration mark on new vehicle. Rule 310 of Goa Motor Vehicle Rules 1991 amended by notification dated 27/10/2025 to permit retention of old registration marks when acquiring a new vehicle, open for public comment. So you can comment on this. This I have introduced because many people are sentimental with their number. They want to retain the same old number. A new vehicle घेता तेन्ना तोच number तांकां जाय. So the सुविधा कशी लोकांक दिल्ली आसा. I think I have covered most of the things. I don't know. And what remains? Yeah. Clarification. Now, Rudolph? Huh? First thing, I spoke about speed governors. Honorable Speaker, I spoke about speed governors. Last year, in 2024, 27 February, Transport Department mandated speed governors on rent-a-cars. I'm not bothered about other vehicles. You all said for rent-a-car, because my concern is rent-a-car vehicles are making accidents. That's the reason why. I'm not bothered about taxis and other things, but rent-a-cars. So you all have already asked them to put. So just make sure what they're doing is they're putting, but they're disconnecting it. That you have to do enforcement. See, now there will be a double check. One is the speed governor. Once the cameras come, will come to know automatically. Right. And they will themselves not want to speed. I have seen what happens on Donapol I Road. know, No? I I have stopped there myself and seen the fun. Yeah. Understood, no? Yeah. Ata konus fast was nothing. So same thing will happen on all the roads. Don't worry. Second is about EV buses. I mentioned about it. I'm not against EV buses. What I'm saying is, if you have a list of which I have got the list showing so many EV buses are not functioning, what is the alternative? Because there's no spare EV bus. So at least, that's why I said the diesel bus should be, spare should be available. You have spare? Then give us the spare. My Aldona Ambade route, every time only that route is failing. The poor people, they have to go to the end. My request is make one available spare. That is what I'm asking. And vibration. Okay. Other than a single bus, I'll not keep any spare. I'll utilize them so that they don't unnecessarily remain like that. Okay. Yes. And other thing was vibration I mentioned. I didn't say all EV buses vibrate. It's a 12-meter bus which is not maintained properly, which keep vibrating. So make sure, because then you're paying them. You're paying them for operating and for maintenance. So they have to provide it. Otherwise, you can't say that it breaks down and then now we cannot function. Please say this. All suggestions made here in this August House by honorable members will be seriously taken. Whatever action taken that has to be done will be taken. We have made positive suggestions, not Just negative one, suggestions. Saint Xavier, the academy. Besides me taking the points, my officers also have taken the points. What you people have raised. You said the you would issues raised speak by on that. I have asked for that Saint Xavier Academy. Minister, this is from your Vasco in Sankhli also. ते माशे हें कर Saint Xavier. अरे हांव उलयन एक उलोवपाक कित्याक दिनास because एक assurance I have not asked for me. Everybody is talking together. How will I know? Because सुनील बाब राव रे. माननीय मंत्र्यांनी सांगले न्ही बेड तुमकां घालपाचें. हिंगा बेड घाला ना जाल्यार. Saint Xavier Academy in Old Goa. They have repeatedly asked for a bus. This is for person with disabilities. And they have repeatedly, people come from your constituency, Vasco, from Sankhli. I'm not asking for my constituency. I'm asking whether you will consider that. That is the only thing that you have to say yes. I will give special attention to this and I'll see that and make it happen. It may not happen immediately, but it will not take a lot of time also. As soon as possible, I will make it operational so that disabled people are definitely to be looked into. I'll make the necessary arrangement. Huh? For tax of Santa Cruz Panchayat, you had said no, you make uniform rates, transfer tax. Yeah, Santa Cruz Panchayat, you Okay. had promised me. He has been raising this issue time and again. Oh, of you had making promised me, that's why I'm transfer asking. tax uniform for everyone. Yeah. I will study it in the shortest possible time.
विरेश बाब पुरा Yeah, within a week I will see that it is done. Yeah, you had promised me, that's why. Within a week I will do it. I'll put my officers on the job, within a week I'll do it. Yes, okay. हा? अरे तुझ्या करता सांगला मरे स्पीकर सर ते तेजे काम करता आम्ही आमचे काम करता आता ते कट मोशन गायला ते विड्रॉ कर म्हणून सांगले काम करता सगळे आन्सर केले तुम्ही बसा 171 बसीस टोटल आसल्यो बसी आता त्यो बसी शॉर्टफॉल जाल्या आता तुम्ही परत न्यू घेवपाचे आसा बसीस कित्याक इतलो 75 बसीस तुम्ही दाखयता ईबी बसीस घेतल्या त्यो सो ऑलमोस्ट अराउंड 100 बसीस तुमचे शॉर्टफॉल आसा 95 बसीस शॉर्टफॉल आसा कितें तेजेर कितें उपाय काडला तुम्ही शॉर्टफॉल आसा तेका लागून ट्रिप्स ना ट्रिप मेळना बसी ना सगळे मागता रिक्वेस्ट करता तुमकां दिवपाक धांवची ना बसी सिंपल आसा तुमकां 95 सुमार बसी शॉर्टफॉल आसा कितल्याशे गांवांनी कितले रिक्वेस्ट आसा बाबा एक साइडी तुम्ही चढ बसयो मागतात चढ आम्ही सर्व्हिस ऍक्च्युअल रूट आसा पळय तेजो आड म्हणटा एक साइडी म्हणटा तुजो बजेट कट केलो 65% ऑफिसर काम करतलो तरी आसतना हांव सांगपाक सोदता तुमचे कट मोशन विड्रॉ कर सप्लिमेंटरी ग्रांट्स आनी सोन अरे आम्ही शॉर्टफॉल पैसे घेऊन बसीस शॉर्टफॉल बसीस हाडटा सगळे हाडटा ना हेजो उपाय काडपाक जाय विरेश बाब पुरो उरले तरी उपाय ते सांग बरं काय ना उपाय आता दिल्ल्या वळेरी क्रमांक 2 2-1 2B 2C 2D 2E आणि 2F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 13, 19 आणि 31 वयले कपात प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदानाक घालता जांकां ते मान्य आसा तांणी हय म्हणचें जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें ना म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले ना म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले कपात प्रस्ताव नामंजूर झाले आता वळेरी क्रमांक 13, 19 आणि 31 सभागृहाच्या मतदानाक घालता जांकां त्यो मान्य आसा तांणी हय म्हणचें तांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले मागण्यो क्रमांक 13, 19 आणि 31 मंजूर जाल्यो सभागृहा मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह शुक्रार 13 मार्च 2026 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.